केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट कला अकादमीचे वेस्टर्न म्युझिक जे आसा ते आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रेमायस जी आसा अर्थात कला अकादमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिविजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन जे कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक वेस्टर्न म्युझीक आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पूण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days 25 days अशें सुमार लागतले इन्स्टॉल करता. आमी आसात सद्या आदिल शाह पॅलस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिल शाह पॅलसाची ही जी बिल्डींग आसा ती सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आनी हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता. ही जी बिल्डींग आसा ती आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिल शाह पॅलस म्हणजे तेन्ना हो पॅलस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिल शाह पॅलसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी उदक गळलेल्या कारणान थंयसर तेंच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिल शाह पॅलसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हे जे म्युजियम आसा त्या म्युजियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हे जे स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक TV खातीर वर्षा आश्वेकर. कांजे उजगांव वाठारांत फाटल्या 3 दिसांच्यान उदकाची पुरवण सारकी जायनाशिल्ल्यान लोकांचे हाल जाल्यात. पावसाच्या उदकाचेर निंबून रावचें पडटा म्हूण थळाव्यो बायलो सांगतात. सोमार मेरेन उदकाची पुरवण सुरळीत करूंक ना जाल्यार 25 MLD उदका प्रकल्पाचें काम बंद करतले म्हूण थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या. गेल्ले 3 दीस जाले आमकां उदक ना. वारंवार सांगून सुद्दां आतां वर्स जाले ह्या आमच्या गांवच्या लोकांक अजिबात उदक गावना. कित्याक तर तेंच्यांनी मोटर एक तर घातला न्हंयन आनी न्हंयन जे आमचें उदक कितलें येता तें खबर आसा. तो मोटर व्हांवन वयता. मोटरान उदक वयलें गेलें म्हणटकूच शॉर्ट जाता आनी त्या कारणान आमकां उदक गावना अजिबात. आनी आमकां हेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें हो एक प्लांट जाता हांगा 25 MLD तेन्ना आमकां तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें की तुमकां 24 वरां उदक गावतलें म्हणून. आमी 24 वरां नाकात म्हणटा. किमान एक 8 वरां तरी आमकां रेगुलर उदक दिया. आनी आमी हे इंजिनियरांक आनी हांकां सांगून सामके वयताकले. कितले फावटी म्हणून सांगपाचें हांकां. आतां 3 दीस जाले उदक ना हांकां. तरी आसतना हांव फोन करीत आसा. आतां येतलो मागीर येतलो. 3 दीस जाले कोण येवंक ना. तरी आसतना हांवें बोरींग मारून घेतलें. 2-3 म्हयने जाले बोरींग मारून. ते बोरींग ते तश्शें पडोन आसा. हांवें सांगलेलें 10 HP मोटर बसय म्हणून त्या बोरिंगाक. तेंच्यांनी 5 HP मोटर बसयला. तो मोटर उदकूच ओडिना. आनी आमकां हो पावसान त्रास जाता म्हणून हांवें मे म्हयन्यान बोरींग मारून घेतलेलें. आतां हो ऑगस्ट लागलो तरी ह्या बोरिंगांक ते मोटर बसोवन आमकां तें उदक दिवंक ना. आतां आमी सगळ्यांनी लोकांनी चिंतलां की जो पर्यंत आमचे उदकाचें फायनल करिना आयतार सुद्दां ताका अल्टिमेटम दितले. सोमारच्यान आमी जे प्लांटाचें काम चालू आसा ते आमी बंद करतले आनी जो पर्यंत आमकां उदक गावना तो पर्यंत ते आमी चालू करूंक दिवचे ना. 2 म्हयने जाले हांव पावसाची उदक यूज करता आनी खावपा बायची उदक हाडटा. अशी घराडे पयल्यार जाता आमी कशी उदक यूज करता तें. आनी मे म्हयन्यान तर इतली उदक पाड येता वास घेवंक जायना. खावपाचें सुद्दां खदू आनी वास हिवळा ते न्हंयचें उदक आमी कशें खावपाचें तें तुमीच सांगा आमकां. आनी आयतार म्हाका 3 दीस मेन जाल्यार त्या खदू उदक हांव घेयनालें. 3 दीस जाले म्हाका कशेंच उदक येना वयर. पावसाचें उदक हांव पावसाचें उदक यूज करता. येवन घराडे म्हाजी पळोवचें आनी फोटो काडून व्हरचें हांव कशें उदक यूज करता तें. आम आदमी पार्टीन सनबर्न आयोजका आड पणजी पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या. सनबर्न आयोजना खातीर गरजेचे परवाने घेनासतना आयोजकांनी तिकेट विकपाक सुरवात केल्ल्याचें आपान आपले कागाळीन म्हणलां. आज आमी पर्टिक्युलरली हांव एज एन इंडिविज्युअल ही कंप्लेंट फायल केल्या अगेन्स्ट सनबर्न परसेप्ट प्रॉपर्टीज आनी अगेन्स्ट बुक माय शो. हांवें एक स्टेटमेंट आमी एज गोंयकार म्हणून आमी खूब प्रोटेस्ट केले. सनबर्न गोंयान जावचें ना म्हणून सावथ गोवाक तांणी करपाचो प्रयत्न केल्लो आनी सावथ गोंया किंवा गोंयांत भितर सुद्दां सनबर्न जावचें न्ही म्हणून
आमी सगळ्या गोंयकारांच्या सपोर्टान एक प्रोटेस्ट केलो. ताजे उपरांतय आमी पळयलें की सनबर्न इज ऑल आउट टू होल्ड दीस फेस्टिवल इन गोवा. आमी पळयलां की फाटले 15 दीस जाले बुक माय शो सनबर्नाच्यो टिकेटी गोंयान 28, 29, 30 डिसेंबराक म्हणून विकता. सो हांवें अशी एक टिकेट परचेज केली. आय ऑल्सो एनेक्स अ स्टेटमेंट ऑफ आमचे टुरिझम मिनिस्टर who seems to be concerned for people of Goa, and we said that गोंयकारांचे जर किंवा गोंयच्या लोकांचे जर पयशे ते घेता कलेक्ट करता जाल्यार इट अमाउंट्स टू फ्रॉड आनी दॅट इज अमाउंट टू चिटींग ऑल्सो अंडर आमची नवी जी दंड संहिता आमकां लागू केल्या तातूंत हांवें 2230 रुपया 10 पयशे दिवन टिकेट खरेदी केल्या. म्हाका नियरली अबावट 8-10 दीस जाले. म्हाका रिसीव केला ताणें की हो जो इव्हेंट जावपाचो आसा गोंयांत ताचे खातीर म्हजे कडल्यान पयशे घेतल्यात. इव्हेंट इज नॉट इवन ग्रांटेड परमिशन. दॅट इज दॅट इज कंप्लेंट. हांव ही कंप्लेंट तुमचे कडेन शेअर करता. म्हाका दिसता म्हजे जे 2100 रुपया किंवा जे 10 पयशे 2230 रुपया 10 पयशे जे आसा ते जर तुमी पळयत जाल्यार अशे हजारांनी लोक आसतले. कारण सरकार म्हणटा हजारांनी लोक गोंयांत येता ह्या इव्हेंटा खातीर आनी हाकाच लागून आमचें ट्युरिझम खूब फोफावला म्हणून. हाज्या पयलीं आमी सामके गरीब आशिल्ले. आमची स्टेट सामकी गरीब आशिल्ली. सनबर्नाक लागून ती खूब वयर सरल्या अशें चीफ मिनिस्टराच्या वक्तव्यातल्यान आमकां दिसून येता. शेनवारच्यान वास्को दामबाबाक श्रीफळ अर्पण करून 125व्या सप्तकाक सुरवात जाली. ह्या वेळार मंत्री तशेंच आमदारां सयत भाविकांनी व्हडा संख्येन देवळांत गर्दी केल्ली. पळयात सप्तकाची कांय खिणचित्रां. तो एक गोंयचें नांव आसा. वास्कोचो सप्ताक हो गोंयचें नांव आसा. लाखो भक्त हांगा ह्या 2 दिसांक भितर सगळ्या हातूंतल्यान हांगा आपले भाव जो आसा तो देव दामोदराच्या चरणी अर्पण करपाक हांगा येतात आनी हो मोठ्या दबाज्यान हो उत्सव साजरो जाता. हें वर्स खास 125 वर्सां ह्या हाका पूर्ण जातात आनी त्या म्हणून एक उत्तम प्रकारे आयोजन ह्या सगळ्या मंडळींनी केल्लें आसा. ही हांगासरली जी काही सप्ताहाची समिती आसा, जोशी फॅमिली आसा, ह्या सगळ्यांनी हांव तांचे ह्या सगळ्या महान कार्याक लागून तांचे मना पासून अभिनंदन करता. पयली 125व्या दामोदर भजनी सप्ताकाच्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आज दामबाबाक वास्को पुरतो उरना नाजाल्यार गोंया पुरतो उरना, गोंया भायले लोक पसून हांगा येतात आनी आमी सगळे जाणां दामबाब हो उल्याक धांवून येवपी देव, सगळ्याक म्हणजे मानवसाक पावपी देव अशें आमी सगळे मानतात आनी त्या खातीर म्हाका दिसता वर्सान वर्स गर्दी ही वाडत वता आनी ह्याय वर्सा तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार गर्दी इतली प्रचंड आसा की म्हाका दिसता आज ह्या फावटी हांव कमिटी मेंबर्सांचें अभिनंदन करता. एक बरे प्रकारची वेवस्था तांणी केल्ली आसा, लायटींग नवे पद्दतीन केल्लें आसा आनी एक वस्तू म्हणजे बारकायेन हें करून म्हाका दिसता आज हो दामोदर भजनी सप्ताक आज आमी 125व्या वर्सा मनयतात. अख्खे आमच्या वास्कोकारांक, मुरगांवच्या अख्ख्या तालुका तशें अख्खे गोंयकारांक आमी सप्तकाची सगळ्या हार्दिक शुभेच्छा. 125 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आसा. एक व्हडलो म्हणटा असो हो दीस आमकां सगळ्या वास्कोकारांक, कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा वास्कोकार दामबाबाचो आशिर्वाद घेतल्या शिवाय फुडें वचना. तेन्ना कसल्यो कितें वायट गजाल घडली, कोण बरो ना, कोणाच्या कामाचें कितें आसा इश्यू आसा, कसलो हेल्थ इश्यू आसूं, कितेंय आसूं जाल्यार ते सगळे जाण दामबाबा कडेन घेवन आशिर्वाद वयता आनी अशे खुबशे चमत्कार जाल्लेले आसा. ते सदांच दामबाब आमच्या वास्कोकारांक राखलेले आसा आनी पावलेलो आसा. आयज दामबाबाची जी श्रद्धा आसा ती सगळे जाण आख्खे गोंयकारांक आसा आनी आयज 125 वर्सां जी कंप्लीट जाली आसा. म्हाका एक मोठ्या प्रमाणे हो आमचो उत्सव सप्ताचो गेल्लो आसा. भितर सगळ्यांनी हातभार लायलेले आसा. आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन आमच्या बरोबर आसा, तेंच्यांनी खुबशे योगदान केल्लेलें आसा. बाकीचे सगळे वास्कोकारांनी फुडाकार घेवन तेंची कमिटीन भरपूर त्रास घेतलेले आसा.
वायनाड दुर्घटने उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें हुंवार आयिल्ल्या भागाची शेनवारा पळोवणी केली. तशेंच तांणी पुनर्वसन केल्ल्या लोकांची वासपूसूय केली. भलायकी केंद्रांत वचून दुखापत जाल्ल्या लोकांच्यो भेटी घेतल्यो. एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचे लागीं निश्चित जाल्ले आसतनाच आता भंडारी समाजाकूय आरक्षण दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या. बस्तोनी संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान भंडारी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी केल्या. ताचे कोतान भंडारी समाजा खातीर खंय 12 मतदारसंघ आरक्षीत करचे. सायलंट मोडाचेर जे नेतृत्व आहा गेली 2-4 वर्सां भंडारी समाजातले कोण तरी म्हणटा की आमी ऑनलायन जी संघटना आमी कमिटी काडल्या ती ऑनलायन कमिटी धरून सुद्दां जर आमी गेले जाल्यार आतां ऑगस्टान ताचो कार्यकाळ सोंपता. तेंच्यांनी खंयच फुडें इलेक्शन वगैरे घेवपाची हालचाल करूंक ना. ताका लागून सगळे युवक मोठ्या संख्येन आनी जे आमचे आदले भंडारी समाजाचे लोक जे आहा हेंच्यांनी फुडें सरून जे मागणी केल्ली आहा आनी फाल्यां एक स्नेह मेळावो आमचो सनग्रेस गार्डन बेतोड्या फोंडा हांगासर दवरलेलो आहा. सिनियर लिडर जे आहा भंडारी समाजाचे रवी नायक हे ताका तेंचें मार्गदर्शन लाभतले आनी बाकीचे आजी माजी आमदार हांकां सगळ्यांक आमी उलो मारला की तेंच्यांनी उपस्थित रावचे. आयजूय परत आमी उलो मारता सगळ्यांनी हेवे दावे कितें आहा ते पयस दवरून समाजाक लागून. कित्याक आयज समाजान आमच्या भंडारी समाज मेजॉरिटीन आसून आयज आमकां वंचीत रावचें पडटा. कारण आयज आमी पळोवंक गेले गोवा विधानसभेचे 4 सीट आतां एसटीक रिजर्वेशन जाल्ले आसा. एक SC का म्हणजे 5 मतदारसंघ गेले. तर आयज आमकां जे पळय मतदारसंघ पळय बाकीचे पळय रिजर्वेशन 35 मतदारसंघ उरयले तर 12 मतदारसंघ तरी आमकां OBC म्हणजे खास करून भंडारी समाजाक रिजर्वेशन मागपाची आवश्यकता. आनी ह्यो जर मागण्यो दसाच घालतलो जाल्यार सगळ्यांक आमी एकी कडेन येवपाची गरज आहा. पणजे मार्केटात मोठ्या प्रमाणात नुस्तें येवपाक सुरवात जाला. कर्नाटक, केरला आनी तमिळनाडू सावन ताजें नुस्तें येवपाक सुरू जालां. मात गोंयचें नुस्तें अजून मेरेन मार्केटान येवंक ना. सध्या मडगांवच्या होलसेल मार्केटांतल्यान नुस्तें हाडटात. गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक थोडे दीस लागतले म्हूण नुस्तेकार बायलां सांगतात. पणजे मार्केटात ताजें नुस्तें येवपाक सुरवात जाल्या. पूण हे गोंयचें नुस्तें न्ही, तें कर्नाटकांतलें. मडगांवच्या होलसेल नुस्तें मार्केटांतल्यान सध्या आमी नुस्तें हाडटात म्हूण नुस्तेकार बायल सांगतात. पणजे बाजारात पापलेट 800 ते 1000 कील, सुंगटां 350-400 कील, वागेरी सुंगटां 1000 ते 1200 रुपया कील, बांगडे 200 ते 250 कील, मोरी 500 कील, इसवण 1000 कील, कुल्ल्यो 300 कील, लेपो 250 कील आनी वेल्ल्यो 300 कील दरान विकतात. पावस असोच पडत रावलो जाल्यार गोंयचें नुस्तें येवपाक आनी वेळ लागतलो म्हूण नुस्तेकार सांगतात. नुस्तें कशें ताजें बी पडोंक लागलें? नुस्तें कांय ना नुस्तें ताजें नुस्तें सगळें मडगांवचें येता तितलें. ते मडगांवचें सगळें मडगांवचें. म्हणल्यार गोंयचें नुस्तें आजून लागना? कांय कोणें कित्याक लागून उरलें आसतलें म्हणटा? पाणी दवरल्या सारको ना न्हू. लोटोन वयता न्हू माग दवरले लोटोन वयता काबार जाता. हय देखून वचप. आनी आतां खंयचें नुस्तें मेळटा? आतां मोठी आतां 10 कॉमेस जाता म्हणटा न्हू. आयज वयता मोठी केन्ना वयता कोण जाणा तेन्ना जातलें. पावस कमी जाता जाता वत मातशें येता. तशेंच नुस्त्याचो जो सिजन आसा तो मातसो सुरू जाता. आतां गोंयान जेन्ना नुस्त्याचो सिजन सुरू जाता तेन्ना गोंयान आतां नुस्तें कसलें आनी कितले प्रकारचें मेळटा आनी कसलें ताजें नुस्तें मार्केटान आसा हें आमी पळोवपाक पणजे मार्केटान गेले.
जाल्यार पणजे मार्केटांत सद्याक ज्यो रेट्स आसात त्यो अश्यो आसात. पापलेट ज्यो आसात त्यो 800 ते 1000 रुपये किलो, सुंगटां आसात ती 350 ते 400 रुपये किलो, तशेंच लेपो आसा त्यो 250 रुपये किलो, मागीर टायगर प्रॉन्स आसात ते 800 रुपये किलो, बांगडे आसात ते 200 ते 250 रुपये किलो, मुड्डोशी 300 रुपये किलो, लेपो 250 रुपये किलो, वेल्ल्यो आसात त्यो 200 रुपये किलो, मोरी 500 रुपये किलो, किंगफीश 1000 रुपये किलो, तशेंच कुल्ल्यो आसात त्यो 300 रुपये किलो. ह्यो आशिल्ल्यो पणजे मार्केटांच्यो शेनवाराच्यो रेट्स. तशेंच नुस्तें जेन्ना आतां येता जाल्यार तें आजून पर्यंत गोंयांत जें नुस्तें येता तें गोंयचें नुस्तें आजून गोंयच्या मार्केटांत पावना अशें काही आमकां जे नुस्तेकारां आसात तेणी सांगलें. आतां सद्याक जें नुस्तें येता तें मडगांवच्यान जे भायले तामिळनाडूचें म्हणत, कर्नाटकाचें नुस्तें म्हणत, तें सद्याक गोंयच्या मार्केटांत आसा. पूण जें गोंयचें नुस्तें, जें खरें ताजें नुस्तें जें आसा, पूण जें गोंयचें नुस्तें तें नुस्तें आजून पर्यंत गोंयकारां कडेन आजून गोंयकारांच्या ताटान पावना अशें आमी म्हणूंक शकतात. गोंयचें नुस्तें म्हटल्यार ह्या सायडीच्यान ज्यो बोट्स वयतल्यो त्यो आज पर्यंत तेणी 10 तारीख अशें केल्या, पूण 10 तारीख जावनूच कळटलें की दर्या कसो आसा, कित्याक दर्यान भरपूर खळबळ आसले कारणान आजून पर्यंत बोट्स सारक्यो अशे भायर सरोनात गोंयच्यान, आनीक गोंयचें नुस्तें आजून पर्यंत मार्केटान पावना. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून पणजे खुबशीं झाडां हुमटून पडल्यात. अशें आसतनाय पणजे महानगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी हाची दखल घेवन ही झाडां कातरून रस्त्या कुशीकूच दवरिल्ली. 10 ते 15 दीस जावन गेले तरी ही कातरिल्ली झाडां आसा तशींच. हाका लागून अपघाताची शक्यताय न्हयकारूं येना. बेगोबेग ही कातरिल्ली झाडां उखलून रस्तो येरादारी खातीर सुरळीत करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. पणजे जेन्ना चर्ची कडेन एक झाड पडोवन एक चलयेची जेन्ना दुर्दैवान मृत्यू जाली तेन्ना CCPन डिसायड केलें की जी डेंजरस झाडां आसात ती कट करपाची आनी जे डेंजरस ब्रांचीस आसात ते ट्रीम करपाचे. पूण जेन्ना ही झाडां मारली, जेन्ना हे ब्रांचीस मारले जाल्यार ते ब्रांचीस तुमी पळोवंक शकतात रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात. आनीक जे झाडांची जी मोठी मोठी हें आसात ब्रांचीस आसात ते सुद्दां रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात. हे आतां गाडी चलयतल्यांक डेंजर जाल्लेच आसा, पूण गाडी चलयतल्यांक तशेंच मागीर हांगा ह्यो ज्यो राशी तुमी पळोवंक शकतात जाल्यार तेजी जितकी पानां आसात ती पानां ती कुसलेलीं आसात आनी एक विचित्र तरेची घाणी सुद्दां येतात हांगा. आनीक ते पानां कुसलेले ते पानां खूब हांगा मच्छर सुद्दां तयार जावपाक शक्यता चड आसा. जाल्यार तुमी पळोवंक शकतात की वयता थंय अशें जे हें आसात, जे झाडाचे जे ब्रांचीस आसात ते डंप केल्ले आसात. खंय ना खंय CCPन परत एकदां हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनीक हे जे ब्रांचीस जे खंयच्या खंय उडयल्ले आसात ते बेगीन क्लियर करपाक जाय, जेणे करून जे पणजे कोणी अशे प्रवासी येतात किंवा पणजे रावपी जे लोक आसात तांकां त्रास जावपाक जायना. कित्याक हे जे ब्रांचीस आसात ते रस्त्या कुशीक आसले कारणान हांगा खूब अशें कितें जावपाक शकता, कितें आनी एक्सिडेंट सुद्दां कितें जावपाक शकता. सो हेचेर सुद्दां CCPन खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. गोमंतक TV खातीर गौरेश गांवकर, पणजे सावन. येवपी स्वातंत्र्य दिसा खातीर CRPन पुलिसां खातीर परेडीची प्रशिक्षण सत्रां आयोजीत केला. ह्या प्रशिक्षण सत्रांत कर्नाटक पुलिसांचो लेगीत आस्पाव आसा. 13 ऑगस्ट मेरेन ही सत्रां चलतली अशी माहिती प्रशिक्षण अधिकारी सुचिता देसाय हांणी दिल्या. आमचे न्ही आतां 15 ऑगस्टाक आमकां 3 कडेन परेडी घेवच्यो पडटा. एक आसता हांगा आमचे ओल्ड सेक्रेटेरिएटा कडेन, एक आसता पत्रा देवी आसता, एंड वन वील बी आफ्टर दॅट राजभवनाक आमचे बँड सेक्शन बी वयता. अशे 2-3 ठिकाण कडेन आसा. सो आमचे मेन म्हणजे आमकां कितें आसा न्ही हांगा वी आर हॅविंग कर्नाटका स्टेट पुलीस ऑल्सो विच इज जॉयनिंग दीस परेड. दॅट इज एक्सचेंज ऑफ पुलीस फोर्स. आमची फोर्स कर्नाटकान गेला परेड करपाक, आमची फोर्स हांगा आयला. सो ओवरऑल आमचे 2 प्लटून आसतले, पुलिसाचे गोवा पुलिसाचे एक आसतले आनी कर्नाटका पुलिसाचे आसतले. ओके. सो मॅडम केन्नाच्यान सुरू जालें ही ट्रेनिंग? जालें आतां 1 वीक जाला. ओके. सो 1 वीक तांकां आतां तांकां येवन म्हाका दिसता 4-5 दीसच जाल्ले आसा. वी हॅव स्टार्टेड 1 वीक प्रायर. ओके. ही ट्रेनिंग आतां पावसाक लागून आमकां मातशें इंडोर मातशें प्रॉब्लेम जाता. सो वी हॅव बीन टेकिंग इट नियर द जिओ इन्स्टिट्यूट हॉल. सो मॉर्निंग कितल्यांक स्टार्ट जाता ट्रेनिंग? मॉर्निंग तांचे बाय 8 o'clock वी स्टार्ट द परेड प्रॅक्टिसीस. मॉर्निंग सेशन आमचे 2-3 रिहर्सल जाता, आफ्टरनून सेशन रिहर्सल जाता एक्सेप्ट ऑन सॅटर्डेज. आणि चडशे आमी आतां 13 तारखेक वी वील हॅव अ फायनल रिहर्सल ॲट दी एक्चुअल स्पॉट. मेन आमची इव्हेंट आसा इज ॲट द ओल्ड सेक्रेटेरिएट. सो फायनल रिहर्सल वील बी ऑन 13th प्रॉबेबली.
आयज संवसारभर आमकां हवामानांतल्या बदलाचो परिणाम पळोवपाक मेळटा. वायनाडान उप्राशिल्ल्या स्थिती वयल्यान आमी देख घेवन सैमाची राखण करपाचेर भर दिवपाक जाय. सगळ्यांनी झाडां लावपाक जाय अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केलां. तांणी एक पेड माँ के नाम ह्या उपक्रमा अंतर्गत सांखळेंत झाडां लायलीं. एक पेड माँ के नाम हो कार्यक्रम आज हांगासर पार पडलो आणि विशेष करून आमच्या भारतीय जनता पार्टी कॉपरेटिव्ह सेलान इनिशिएटीव्ह घेवन वृक्षरोपणचो कार्यक्रम जो आज आमच्या कैलासवासी जगन्नाथराव जोशी स्वतंत्र सेनानी या प्राथमिक शाळेत हांगासर आयोजित केलो. त्याबद्दल हांव स्टेट कॉपरेटिव्ह सेलचे आमचे अध्यक्ष बाब पांडुरंग कुट्टीकर, आमचे स्थानिक कॉपरेटिव्ह सेलचे अध्यक्ष बाब अनिल काणेकार, गोपाळ सुंदरकर, बाकी सगळे कावन्सिलर, पंच, सरपंच आणि तशेंच बाकीचे हितचिंतक हांचे खूब खूब अभिनंदन करता. एक पेड माँ के नाम, आपली आई आसत जाल्यार आई बरोबर झाड लावप आणि आपली आई आसत जाल्यार आईच्या नांवान झाड लावप आणि जेणे करून आपण आपल्या आईची काळजी घेता त्याच पद्दतीन त्या झाडाची काळजी घेवप. ही संकल्पना ग्लोबल लेवलाचेर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी राबयली आणि आज फक्त देशांत न्ही तर पुराय ग्लोबल जगाचेर आमी म्हणटा तो क्लायमेट चेंज हो प्रकार जो आसा हाज्या खातीर झाडां लावप ही खूब गरजेचें आसा. वायनाड जाल्लो प्रकार हो आमचो तसो पळोवंक वचत जाल्यार आय ओपनर आसा, जेका आमी म्हणटात की खरोखरच वायनाडच्या हातूंतल्यान आमी जागे जावपाक जाय, आमी शाणे जावपाक जाय आणि त्या खातीरच ह्या एनवायरमेंटाचो नश्ट जावपाक जायना आणि त्या खातीर अशा पद्दतीचे वृक्षरोपण ही काळाची गरज आसा. त्या निमित्तान हो कार्यक्रम हांगासर आयोजीत केला. हांव कॉपरेटिव्ह सेलाच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. छत्रपती संभाजी महाराजांच्या पुतळ्या विशीं कसलोच वाद ना. ह्या पुतळ्याची कोणाकूच आडखळ जायना. पुतळ्याच्या उक्तावण सुवाळ्याक आपणे दिवंक नाशिल्ल्यान भाई नायक हांचो अहंकार दुखावला. देखून ताणें धर्मान फूट घालपाचो यत्न करचो न्हय अशी शिटकावणी विनायक वळवयकार हांणी दिल्या. प्रत्येक वेगळ्या पेपराचेर वेगळे आर्टिकल येयला. एक पेपराचेर आयला की रुमणावळचे लोकल्स आसा तेंच्यांनी एग्री केलो शिफ्टिंग करपाक. हें अशें केन्नाच जावना. शिफ्टिंग करपाचें आजून प्रपोजल आमी एक्सेप्ट करूना. कारण मारुती देवळा जो दीपस्तंभ आसा, दीपस्तंभा सायडीन जो आमचो संभाजी महाराज इन्स्टॉल जाला फेब्रुवारीन, पालखी व्हरपा खातीर जवळपास 2.5 मीटर जागो ऑलरेडी आसा. तुमकां मुद्दाम हांगा प्रेस घेवपाचें कारण हेंच की भायर रस्त्यार रावन कांयच कळना, पण आमी प्रत्यक्ष त्या जाग्यार आयले आहेत आणि हो पाथ जो आसा तो क्लियर आसा म्हणून तुमकां दाखोवपा खातीर धाडलो. एक स्टेटमेंटार पेपराचेर सांगता की हो आमी एग्री केले आनी शिफ्टिंग करपाक रेडी आसा. पण शिफ्टिंग करपाक न्ही, हेज्या पयलीं तेंच्यांनी लेटर दिल्ले स्ट्रक्चर शूड बी डेमोलिश. म्हटल्यार आमचो महाराज आसा पळय तो इलिगल स्ट्रक्चर तो डेमोलिश जावचो म्हणून तेंच्यांनी सांगलेले त्या टायमार. आणि आमच्या पंचायतीन पुलीस स्टेशनार कलेक्टराक सगळ्याक लेटर जाले, सगळ्या मिनिस्टरांक आनी खंयच्या आमदारांक मेळून येयलो आणि हे मोडपाक जाय ताचो असो विशय आशिल्लो. पण सगळ्या गोंयकारांक हांव एकूच सांगपाक सोदता, आमी शिवप्रेमी, आमचे देवूळ, आमी एकूच धर्माचे, आमी आमच्या देवळाच्या विरोधात केन्नाच ना. हो जो बेश्टो गोंयभर जो वातावरण केला पळय फक्त मिसगायड करता. हो एकूच मनीस आसा तो एका दिसता की आपल्याचो बापूय मिनिस्टर आशिल्लो म्हणून तो तेजो फक्त इगो हर्ट जाला. कारण तेका आमी ज्या टायमार आपोवपाक जाय आशिल्लो त्या टायमार तेका आपोवना इनॉग्रेशनाक म्हणून तेजो इगो हर्ट जाला आणि तो सगळी मशिनरी आतां यूज करता आणि लोकांक फक्त मिसगायड करपाचे ट्राय करता. तेणें स्वता हो आमचो भगवा फ्लॅग आमी चडयल्लो, तेणें स्वता आपल्याक इन्वायट करना म्हणून तेणें स्वता देवयला. आणि कितें सांगला खबर, म्हाका फोन करून सांगला तुमी आपल्याक लेटर करा, आपल्याचे परमिशन घ्या, परमिशन घेतकूच तुमकां हांव परमिशन दितलो फ्लॅग चडोवप काय ना. तो तुमी एकूच सांगा आमचो भगवा फ्लॅग व्हडलो काय हो जो तुच्छ मनीस आसा पळय तो व्हडलो. तुमी एकूच विचार करा. अरे भगवा आमचो धर्माचो प्रतीक भगवा आणि धर्म सगळ्यांक वयर. खंयची जात पात भेदभाव ना करता आमी धर्माच्या रक्षणा खातीर आमी हांगा उबे रावल्या आणि लोकांक मिसगायड करचे न्हय म्हणून हो आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनीक अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस। आप तो समझ ही गए होंगे। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। आयज संवसारभर आमकां हवामानांतल्या बदलाचो परिणाम पळोवपाक मेळटा। वायनाडान उप्राशिल्ल्या स्थिती वयल्यान आमी देख घेवन सैमाची राखण करपाचेर भर दिवपाक जाय, सगळ्यांनी झाडां लावपाक जाय अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केलां। तांणी एक पेड़ के नाम ह्या उपक्रमा अंतर्गत साखळेन झाडां लायलीं। शेनवारा सकाळी कळंगूटच्या बागा दर्यावेळेर एका दादल्याची कूड सापडली। ह्या कुडीचेर धारदार हत्यारान केल्ले घावे आशिल्ल्यान खुनाचो दुबाव पुलिसांनी उक्तायला। फुडलो तपास सुरू आसा। गांजे उसगांव वाठारांत फाटल्या 3 दिसांच्यान उदकाची पुरवण सारकी जायनाशिल्ल्यान लोकांचे हाल जाल्यात। पावसाच्या उदकाचेर निंबून रावचें पडटा म्हूण थळाव्यो बायलो सांगतात। सोमार मेरेन उदकाची पुरवण सुरळीत करूंक ना जाल्यार 25 MLD उदका प्रकल्पाचें काम बंद करतले म्हूण थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या। अभिनेते विजय कदम वयाचे 67 शेनवारा संवसाराक अंतरले। फाटलीं कांय वर्सां ते कॅन्सरा कडेन झुजताले।
टूर विच्चा माझी पुरी करा पप्पा सांगा कोणाचे अशा गाजिल्ल्या नाटकांनी ताणें काम केलां. दे दणादन, दे धडक, बेधडक, हळद रुसली, कुंकू हसलं अशे मराठी सिनेमाय अभिनेते विजय कदम हाणें केल्या. भारतीय वंशाचे अंतराळवीर सुनीता विलियम्स आणि बॅरी विल्मोर अंतराळांत अडकल्यात. नासाचे म्हायती प्रमाण तांकां चड काळ अंतराळांत रावचे पडूं येता. ह्या दोगूय अंतराळवीरांक परत हाडपाचे यत्न चालू आसात. बॉईंग स्टारलायनान जाल्ल्या इबाडाक लागून दोगूय जाणां अंतराळांत अडकून उरल्यात. आतां अमेरिकेन अंतराळ संस्था नासान सांगलां की बॉईंग स्टारलायनांत गेल्ल्या अंतराळवीरांक परत हाडपाची येवजण करतना सगळ्या पर्यायांचो विचार केला. बॉईंग स्टारलायनर ह्या अंतराळांतल्यान सुनीता विलियम्स आनी बॅरी विल्मोर हाणें 5 जून दिसा आंतरराष्ट्रीय अंतराळ केंद्राचेर उड्डाण केलें. ही मोहीम 8 दिसांची आशिल्ली, पूण हेलियम गळटी आनी थ्रस्टराच्या इबाडाक लागून ते धर्तरेचेर परत येवंक शकले नात. बॉईंग स्टारलायनाचें हें पयलें उड्डाण आशिल्लें. सुनीता विलियम्स आनी बॅरी विल्मोर 2 म्हयन्यां सावन अंतराळांत अडकून उरल्यात. येवपी स्वातंत्र्य दिसा खातीर JRPन पुलिसां खातीर परेडीची प्रशिक्षण सत्रां आयोजीत केलां. ह्या प्रशिक्षण सत्रांत कर्नाटक पुलिसांचो लेगीत आस्पाव आसा. 13 ऑगस्ट मेरेन ही सत्रां चलतली अशी माहिती प्रशिक्षण अधिकारी सुचिता देसाय हांणी दिल्या. शेनवार हो रामभक्त मारुती रायाचो दीस. दिवचल तालुक्यांतल्या श्री हनुमान देवळांनी अंदूच्या श्रावण म्हयन्यांतलो पयलो शेनवार बडा भक्तिभावान मनयलो. हजारांनी भक्तांनी दर्शन घेवन मारुती रायाच्या चरणा कडेन सेवा अर्पण केली. श्रावणी शेनवारा निमतान सकाळच्यान भक्तांची पावलां मारुती रायाच्या देवळा कडेन वळटाली. दिवचलच्या बायली पेठ आनी सुदा कॉलनी वाठारांतल्या हनुमान देवळांत सकाळच्यानूच भाविकांची गर्दी जाल्ली. भाविकांनी मारुती रायाचें दर्शन घेवन तेल आनी रुईची पानां ओंपली. कांय भक्तांनी देवळांत बसून मारुती चालिसा म्हटलें. श्रावणी शेनवारा निमतान तेल आनी रुईची पानां विकपी विक्रेत्यांचो मात धंदो तेजींत आशिल्लो. कोलवाईगंज वाठारांतले कुकी क्लिनीक आनी फार्मसी चलोवपी दोतोरा कडेन परवानो नाशिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी क्लिनीक बंद करपाची मागणी केल्या. कांय दीस पयलीं कुकी क्लिनिकाच्या दोतोरां कडल्यान उपचार घेतिल्ल्या एका दुयेंतीक मरण आयिल्लें. तशेंच पयलीं अश्यो साबार घडणुक्यो घडला अशें थळावे सांगतात. हो दोतोर बेकायदेशीर रितीन क्लिनीक आनी फार्मसी चलयता असो आरोप थळाव्यांनी केला.
वायनाड दुर्घटने उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें हुंवार आयिल्ल्या भागाची शेनवारा पळोवणी केली. तशेंच ताणें पुनर्वसन केल्ल्या लोकांची वासपूसूय केली. भलायकी केंद्रांत वचून दुखापत जाल्ल्या लोकांची भेट्यो घेतल्यो. टॅक्सीच्या विशयावेल्यान टॅक्सी मालक तसेच टॅक्सी ड्रायव्हरांची केळशी हांगा बसका जाली. ह्या वेळार टॅक्सीकारांनी आपली समस्या सरपंच डिकॉसन वाज हांचे कडेन मांडली. गोवा मायल्स तसेच खाजगी गाडयांक लागून टॅक्सीकारांच्या वेवसायाचेर परिणाम जाला आनी हातूंत हॉटेलाचे कर्मचारी लेगीत घुस्पिल्ले आसात असो टॅक्सीकारांचो आरोप आसा. हे विशीं आपूण मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंता कडेन उलोवन विशय सुटावो करतलो अशें आश्वासन सरपंच डिकॉसन वाज हाणें बसके वेळार दिलें. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. शेनवारच्यान वास्को दामबाबाक श्रीफळ अर्पण करून 125व्या सप्तकाक सुरवात जाली. ह्या वेळार मंत्री तशेंच आमदारां सयत भाविकांनी व्हडा संख्येन देवळांत गर्दी केल्ली.
पणजेच्या आदिलशाह पॅलेसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. हे पॅलेसीन कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय आणि वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचें म्युझियमूय आसा. हो पणजेच्या आदिलशाह पॅलेस पयलींची विधानसभा, ताका जुनी पॅलेसूय म्हणटात. गोंयचे दायज आशिल्ले हे वास्तूची सद्याक अवतिकाय जाल्या. वचत थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो दिग्यो लायल्यात. हे वास्तूंत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिक क्लासी आनी हांगासरूच सरकाराचें म्युझियमूय आसा. पयलींच हे दायज वास्तूची अशी दशा आनी वेल्यान तातूंतूच हो सगळो कारभार. छत्रपती संभाजी महाराज हांच्या पुतळ्याक लागून मारुती देवळाच्या परिक्रमेक आडखळ निर्माण जाता. हो मारुती देवूळ ट्रस्टाचो दावो सामको चुकीचो आनी गोंयकारांची दिशाभूल करपी आसा. परिक्रमेक फावो ती सुवात सोडल्या. ह्या प्रकरणात जिल्लोधिकाऱ्यांनी बसका घेतल्या आनी अजून निर्णय जावंक ना. जिल्लोधिकारी दितले तो निर्णय आमकां मान्य आसतलो अशें शिवमोगी आनी पंच विनायक वळवयकार हांणी सांगलें. रोमडामळ दवर्लीच्या मारुती देवळा मुखार आशिल्ले सुवातेचेर शिवमोगींनी छत्रपती संभाजी महाराजांचो पुतळो उबारला. ह्या पुतळ्याक लागून देवळाच्या पालखी परिक्रमेक आडखळ येतात अशी कागाळ देवूळ ट्रस्टाचे अध्यक्ष बाई नाईक हांणी केल्ली. ते प्रमाण जिल्लोधिकारी कार्यालयांतूय बसका जाली. ते बसकेन पुतळो स्थलांतरणाचो विशय आयलो तेन्ना शिवमोगींनी तो पर्याय मान्य केलो ना. हे बसकेन कसलोच मागीर निर्णय जालो ना. एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचे लागीं लागीं निश्चित जाल्ले आसतनाच आतां भंडारी समाजाकूय आरक्षण दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या. बसधनी संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान भंडारी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी केल्या. ताच्या कोतान भंडारी समाजा खातीरकूय 12 मतदारसंघ आरक्षीत करचे. आम आदमी पार्टीन सनबर्न आयोजकां आड पणजे पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या. सनबर्न आयोजना खातीर गरजेचे परवाने घेनासतना आयोजकांनी तिकेटी विकपाक सुरवात केल्ल्याचे आपण आपले कागाळीन म्हणला. शिवोले वाठारांतल्या रस्त्यांचेर फोंडकुलां आसात. ताका लागून जायते ल्हान व्हड अपघात जावपाक लागल्यात. हाका लागून ती फोंडकुलां बेगोबेग पुरोवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. ह्या वाठारांतल्या रस्त्यांची जाल्ली बाबत परिस्थिती सरकाराच्या लक्षांत हाडून दिवपा खातीर शेनवारा सकाळी लक्ष्मीनारायण देवळा लागसारच्या जंक्शनाचेर व्हडा प्रमाणात थळावे एकठांय जाले. ह्या वाठारांतल्या रस्त्याचे स्थिती विशीं नागरिकांनी खर नाराजगी उक्तायली. ह्या सुवातेर जायते ल्हान व्हड अपघात घडटात. आमदारांनी हातूंत लक्ष दिवपाची अशी विनवणी थळाव्यांनी केली. हे विशीं आमदार डिलायला लोबो हाणें स्पश्टीकरण दिलें ते अशें. पावसाचे पयलीं थिएटर जंक्शन सावन चर्च मेरेन काम पुराय करपाचो यत्न आशिल्लो, पूण हें प्रकरण न्यायालयांत केल्या उपरांत काम बंद करचें पडलें. पावसान सिमीट कॉन्क्रिटाचें काम केल्लें जाल्यार सद्याच्या व्हड पडपी पावसाक लागून तें व्हांवन वता आशिल्लें. थळाव्या लोकांक आनीक एक म्हयनो खंय सोंसचें पडटलें.
कुळ्या वाठारांतले बँक ऑफ इंडिया बँकेचे एटीएम फाटले कितलेशेच दीस जाले बंद आसा. दुधसागर धबधबो पळोवपाक मोठ्या प्रमाणात पर्यटक कुळ्या येतात. तांकां तशेंच थळाव्या लोकांक एटीएम बंद आशिल्ल्यान त्रास जाता. देखून संबंदीत प्रशासनान हाची दखल घेवन हे एटीएम चालू करचे अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून पणजे खुबशीं झाडां हुमटून पडल्यात. अशें आसतनाय पणजे महानगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी हाची दखल घेवन ही झाडां कातरून रस्त्या कुशीकूच दवरिल्ली. 10 ते 15 दीस जावन गेले तरी ही कातरिल्ली झाडां आसा तशींच आसा. हाका लागून अपघाताची शक्यताय न्हयकारूंक येना. बेगोबेग ही कातरिल्ली झाडां उखलून रस्तो येरादारी खातीर सुरळीत करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. पणजे मार्केटांत मोठ्या प्रमाणात नुस्तें येवपाक सुरवात जाला. कर्नाटक, केरला आनी तामिळनाडू सावन ताजें नुस्तें येवपाक सुरू जालां. मात गोंयचें नुस्तें अजून मेरेन मार्केटांत येवंक ना. सध्या मडगांवच्या होलसेल मार्केटांतल्यान नुस्तें हाडटात. गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक थोडे दीस लागतले म्हूण नुस्तेकार बायलां सांगतात. पणजे मार्केटांत ताजें नुस्तें येवपाक सुरवात जाल्या, पूण हें गोंयचें नुस्तें न्ही, तें कर्नाटकांतलें. मडगांवच्या होलसेल नुस्तें मार्केटांतल्यान सद्याक आमी नुस्तें हाडटात म्हूण नुस्तेकार बायल सांगता. पणजे बाजारांत सद्या पापलेटाचे दर 800 ते 1000, सुंगटांचे दर 350 ते 400, वागिरी सुंगटांचे दर 1000 ते 1200, उपरांत बांगडे 200 ते 250 कील, मोरी 500 रुपया कील, इसवण 1000 रुपया कील, कुल्ल्यो 300 रुपया, जाल्यार लेपो 250 आनी वेल्ल्यो 300 रुपया कील अशा दरान विकतात. पावस असोच पडत रावलो जाल्यार गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक वेळ लागतलो म्हूण नुस्तेकार सांगतात. दिवचल शारांत बसयल्ली सिग्नल यंत्रणा फाटल्या म्हयन्यापासून बंद आसा. ताका लागून सध्या येरादारीचेर नियंत्रण नाशिल्ल्यान अपघातांची शक्यताय वाडल्या. मजगतीं फुडल्या सप्तका भितर सिग्नल यंत्रणा जाग्यार पडटली अशें नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांणी सांगलां. गोंयच्या पर्यटनाक नवीन आकर्षण दिवपाच्या हेतान नियोजीत गोंयचो पयलो रोपवे फाटली 8 वर्सां जाली वेगवेगळ्या परवानगी खातीर रखडला. गोंय पर्यटन विकास महामंडळान 2016 वर्सी मांडवी न्हंयची पणजी ते रेश मांगूस किल्लो रोपवेज बांदपाचें थारायिल्लें आनी रॉयल रायडन्स ह्या कंपनी कडेन त्याच वर्सा करारूय केल्लो. पूण कांय वर्सां हो प्रस्ताव बंद उरलो. 2022 नवे सरकार आयले उपरांत ह्या प्रस्तावाक परत चालना मेळ्ळी. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्याच वर्सा फेब्रुवारी 2024 ह्या प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर घातिल्लो आनी ताच्या एका दिसा पयलीं गोंय सरकारान ह्या प्रकल्पाक जाय आशिल्ली जमीन पर्यटन खात्याच्या नांवार केल्ली. देखून आनीक थोड्यो परवानग्यो मेळपाच्यो उरल्यात. त्यो मेळटकच मांडवी न्हंयच्या तोंडावेले सोबीत दृश्य दाखोवपी ह्या रोपवेचें काम रोखडेंच सुरू करतले आनी ते 2 वर्सां भितर पुराय जातले अशी लेखी जाप पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी विधानसभेत दिली.
गोंयाक नितळ उर्जा दिवपा खातीर येता त्या 6 म्हयन्यांत गोंयभरच्या 383 सरकारी इमारतींचेर सौर उर्जा प्रणाली बसयतले. हातूंतल्यो 59 सरकारी इमारती पणजी शारांत आसात. पणजी शार केंद्र सरकारान सौर उर्जा शार म्हूण पयलींच घोशीत केल्लें आसा. कालांतरान पणजेच्यो सगळ्यो इमारती आनी घरांचेर सौर उर्जा प्रणाली बसोवन पणजे पुराय सौर उर्जेचेर चलपी शार करपाचो सरकाराचो उद्देश आसा. गोंयचे 383 सरकारी इमारतींचेर सौर उर्जा प्रणाली बसोवपा खातीर महाप्रीत लिमिटेड ह्या कंपनीक कंत्राट दिला आनी येता त्या 6 म्हयन्यांत हे सोलर पॅनल सरकारी इमारतींचेर बसोवपाचें काम पुराय जातलें. ही कंपनी गोंयांतल्या 383 सरकारी इमारतींचेर 4-5 कोटी युनिट नितळ उर्जा तयार करतली. पणजे पाट्यावेल्या श्रमशक्ती भवन ह्या सरकारी इमारतींतली एक लिफ्ट फाटले कितलेशेच म्हयने जाले बंद आशिल्ल्यान लोकांक असुविधा निर्माण जाल्या. ह्या इमारतींत काम करपी कर्मचारी तशेंच खास करून दिव्यांग कर्मचाऱ्यांक बरेच त्रास सोंसचे पडटात. एक लिफ्ट बंद आशिल्ल्यान दुसरे लिफ्टीन वचपाक लोकांची रांक लागता. देखून जाता तितले बेगीन ही लिफ्ट दुरुस्त करपाची मागणी आसा. प्रकाश शंकर वेळीप स्वताच्या स्वार्था खातीर गोमंतक गौड मराठा समाजाचो वापर करता. ताणें विश्वास गावडेची परतून एक फावट समाजाचो अध्यक्ष म्हूण केल्ली नेमणूक बेकायदेशीर आसा. ही नेमणूक रद्द करून परतून वेंचणूक घेतली ना जाल्यार कोर्टान वतले म्हूण गोविंद शिरोडकार गटाची शिटकावणी. शुक्रारा बाळे गोमंतक गौड मराठा समाजाची वेंचणूक जावपाची आशिल्ली. मात जनरल बॉडी मिटिंगेचो वेळ 3 म्हूण सांगिल्लो आसतना मिटींग 2 घेवन विश्वास गावडेक परतून एक फावट प्रकाश शंकर वेळीपान अध्यक्ष म्हणून घोशीत केलो. हे सगळे बेकायदेशीर म्हूण गोविंद शिरोडकर गटाचो आरोप. तिडकल्ले शिरोडकार गटाचो प्रकाश शंकर वेळीपाचेर फोग. ही घोशणा रद्द करून परतून नेमा प्रमाण वेंचणूक घेतली ना जाल्यार गोविंद शिरोडकार गटाची कोर्टान वचपाची शिटकावणी. प्रकाशान गोविंदांचे आरोप भायर आले. गोमंतक गौड मराठा समाजाचे नवनिर्वाचित अध्यक्ष विश्वास गावडेची वेंचणूक कायदेशीर आसा अशें उटा संघटनेचे अध्यक्ष प्रकाश वेळीप हांणी स्पश्ट केलां. तशेंच गोविंद शिरोडकारान आपल्या चुकीची माफी मागची अशी शिटकावणी प्रकाश वेळीप हांणी दिल्या. सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूं. किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन. पारोल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टुडंट्स की तो निकल पड़ी है. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर.
तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. बागा दर्यावेळ सापडली अनवळखी दादल्याची कूड. आंगार आसात गावे. पोलिसांनी उक्तायला खुनाचो दुबाव. पणजे पोरण्या पलाशेची अवतिकाय आदाराक लायल्यो दिग्यो. सुवातेन चलता कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय. वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी आनी म्युझियम. स्पेशल रिपोर्ट. भर पावसान गांजे उसगांवचे लोक काडटात उदका खातीर वळवळे. सोमार मेरेन उदकाची पुरवण करूंक ना जाल्यार करतले आंदोलन. थळाव्यांची शिटकावणी. शिवोलच्या रस्त्याची अवतिकाय पावला पावलार फोंडकूल पडिल्ल्यान गाडयो चलोवप्यांक जाता त्रास. रस्त्याचो प्रश्न घेवन थळावे लोक देवले रस्त्यार. बेगोबेग दुरुस्तीची केली मागणी. आम आदमी पार्टीन सनबर्न आयोजका आड पणजे पुलिशेन नोंद केली कागाळ. गरजेचे परवाने घेनासतना तिकेटी विकपाक सुरवात केल्ल्याचो आपाचो आरोप. वास्को सप्तकाक व्हडा उमेदीन जाली सुरवात. अंदू 125वें वर्स. आमदार मंत्र्या सयत दामबाबाचो आशिर्वाद घेवपाक भाविकांची गर्दी. आतां खबरो विस्तारांत. शेनवारा सकाळी कळंगूटच्या बागा दर्यावेळेर एका दादल्याची कूड सापडली. ह्या कुडीचेर धारदार हत्यारान केल्ले घावे आशिल्ल्यान खुनाचो दुबाव पुलिसांनी उक्तायला. फुडलो तपास सुरू आसा. पणजेचो आदिलशाह पॅलेसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. हे पॅलेसीन कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय आनी वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचें म्युझियमूय आसा. आदिलशाह पॅलेसीच्या अवतिकायेचेर हो स्पेशल रिपोर्ट. हो पणजेचो आदिलशाह पॅलेस. पयलींची विधानसभा, ताका जुने पलाशूय म्हणटात. गोंयच्या दायज आशिल्ल्या ह्या वास्तूची सद्या सारकीच अवतिकाय जाल्या. वचात थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो धिग्यो लायल्यात. ह्या वास्तूंत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासीस आनी हांगासरूच सरकाराचें म्युझियमूय आसा. पयलींच ह्या दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वयल्यान तातूंत हो सगळो कारभार. ह्या विशयी कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारल्यात. ताणें सांगलें ते अशें. एक गोष्ट म्हणल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हे ऑफिस थंय ना. ते कला अकादमीचें आमचें ऑफिस जें आसा तें आमी टेम्पररी शिफ्ट केल्लें आसा.
दुसरी गोष्ट कला अकादमीचे वेस्टर्न म्युझिक जे आसात ते आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रेमायस जी आसात अर्थात कला अकादमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिविजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन जे कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक वेस्टर्न म्युझीक आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days 25 days अशें सुमार लागतलें इन्स्टॉल करता. आमी आसात सद्या आदिलशाह पॅलस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिलशाह पॅलसाची ही जी बिल्डींग आसा ती सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आनी हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता. ही जी बिल्डींग आसा ती आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिलशाह पॅलस म्हणजे तेन्ना हो पॅलस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिलशाह पॅलसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जालेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी उदक गळलेल्या कारणान थंयसर तेंच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिलशाह पॅलसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हे जे म्युजियम आसा त्या म्युजियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हे जे स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक TV खातीर वर्षा आश्वेकर. कांचे उजगांव वाठारांत फाटल्या 3 दिसांच्यान उदकाची पुरवण सारकी जायनाशिल्ल्यान लोकांचे हाल जाल्यात. पावसाच्या उदकाचेर निंबून रावचें पडटा म्हूण थळाव्यो बायलो सांगतात. सोमार मेरेन उदकाची पुरवण सुरळीत करूंक ना जाल्यार 25 MLD उदका प्रकल्पाचें काम बंद करतले म्हूण थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या. गेल्ले 3 दीस जाले आमकां उदक ना. वारंवार सांगून सुद्दां आतां वर्स जाले ह्या आमच्या गांवच्या लोकांक अजिबात उदक गावना. कित्याक तर तेंच्यांनी मोटर एक तर घातला न्हंयन आनी न्हंयन जे आमचें उदक कितलें येता तें खबर आसा. तो मोटर व्हांवन वयता. मोटरान उदक वयलें गेलें म्हणटकूच शॉर्ट जाता आनी त्या कारणान आमकां उदक गावना अजिबात. आनी आमकां हेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें हो एक प्लांट जाता हांगा 25 MLD तेन्ना आमकां तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें की तुमकां 24 वरां उदक गावतलें म्हणून. आमी 24 वरां नाकात म्हणटा. किमान एक 8 वरां तरी आमकां रेगुलर उदक दिया. आनी आमी हे इंजिनियरांक आनी हांकां सांगून सामके वयताकले. कितले फावटी म्हणून सांगपाचें हांकां. आतां 3 दीस जाले उदक ना हांकां. तरी आसतना हांव फोन करीत आसा. आतां येतलो मागीर येतलो. 3 दीस जाले कोण येवंक ना. तरी आसतना हांवें बोरींग मारून घेतलें. 2-3 म्हयने जाले बोरींग मारून. ते बोरींग ते तश्शें पडोन आसा. हांवें सांगलेलें 10 HP चो मोटर बसय म्हणून त्या बोरिंगाक. तेंच्यांनी 5 HP चो मोटर बसयला. तो मोटर उदकूच वडिना. आनी आमकां हो पावसान त्रास जाता म्हणून हांवें मे म्हयन्यान बोरींग मारून घेतलेलें. आतां हो ऑगस्ट लागलो तरी ह्या बोरिंगांक ते मोटर बसोवन आमकां ते उदक दिवंक ना. आतां आमी सगळ्यांनी लोकांनी चिंतलां की जो पर्यंत आमचे उदकाचे फायनल करिना आयतार सुद्दां ताका अल्टिमेटम दितले. सोमारच्यान आमी जे प्लांटाचें काम चालू आसा ते आमी बंद करतले आनी जो पर्यंत आमकां उदक गावना तो पर्यंत ते आमी चालू करूंक दिवचे ना. 2 म्हयने जाले हांव पावसाची उदक यूज करता आनी खावपा बायची उदक हाडटा. अशी घराडेन पयल्यार जाता आमी कशी उदक यूज करता तें. आनी मे म्हयन्यान तर इतली उदक पाड येता वास घेवूं येना. खावपाचें सुद्दां खोदू आनी वास हिवळ ते न्हंयची उदक आमी कशें खावपाचें तें तुमीच सांगा आमकां. आनी आयतार म्हाका 3 दीस मेन जाले त्या खोदूळ उदक हांव घेयनालें. 3 दीस जाले म्हाका कशेंच उदक येना वय. पावसाचें उदक हांव पावसाचें उदक यूज करता. येवन घराडेन म्हाजी पळोवचें आनी फोटो काडून व्हरचें हांव कशें उदक यूज करता तें. आम आदमी पार्टीन सन्मान आयोजका आड पणजे पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या. सन्मान आयोजना खातीर गरजेचे परवाने घेनासतना आयोजकांनी तिकेट विकपाक सुरवात केल्ल्याचें आपान आपले कागाळीन म्हणलां. आज आमी पर्टिक्युलरली हांव एज एन इंडिविज्युअल ही कंप्लेंट फायल केल्या अगेन्स्ट सनबर्न वर्सेप प्रॉपर्टीज आनी अगेन्स्ट बुक माय शो. हांवें एक स्टेटमेंट आमी एज गोंयकार म्हणून आमी खूब प्रोटेस्ट केले. सनबर्न गोंयांत जावचें ना म्हणून सावथ गोंयाक तांणी करपाचो प्रयत्न केल्लो आनी सावथ गोंया किंवा गोंयांत भितर सुद्दां सनबर्न जावचें न्ही म्हणून
आमी सगळ्या गोंयकारांच्या सपोर्टान एक प्रोटेस्ट केल्लो. ताजे उपरांतय आमी पळयलें की सनबर्न इज ऑल आउट टू होल्ड दीस फेस्टिवल इन गोवा. आमी पळयलां की फाटले 15 दीस जाले बुक माय शो सनबर्नाच्यो टिकेटी गोंयान 28, 29, 30 डिसेंबराक म्हणून विकता. सो हांवें अशी एक टिकेट परचेज केली. आय ऑल्सो एनेक्स द स्टेटमेंट ऑफ आमचे टुरिजम मिनिस्टर who seems to be concerned for people of Goa and said that गोंयकारांचे जर किंवा गोंयच्या लोकांचे जर पयशे ते घेता कलेक्ट करता जाल्यार इट अमाउंट्स टू फ्रॉड आनी दॅट इज अमाउंट टू चिटींग ऑल्सो अंडर आमची नवी जी दंड संहिता आमकां लागू केल्या तातूंतल्यान हांवें 2230 रुपया आनी 10 पयशे दिवन टिकेट खरेदी केल्या. म्हाका नियरली अबावट 8-10 दीस जाले. म्हाका रिसीव केला तांणी की हो जो इव्हेंट जावपाचो आसा गोंयांत ताचे खातीर म्हजे कडल्यान पयशे घेतल्यात. विच इव्हेंट इज नॉट इवन ग्रांटेड परमिशन. दॅट इज दॅट इज कंप्लेंट. हांव ही कंप्लेंट तुमचे कडेन शेअर करता. म्हाका दिसता म्हजे जे 2100 रुपया किंवा जे 10 पयशे 2230 रुपया 10 पयशे जे आसा ते जर तुमी पळयत जाल्यार अशे हजारांनी लोक आसतले. कारण सरकार म्हणटा हजारांनी लोक गोंयांत येता ह्या इव्हेंटा खातीर आनी हाकाच लागून आमचें टुरिजम खूब फोफावला म्हणून. हाज्या पयलीं आमी सामके गरीब आशिल्ली. आमची स्टेट सामकी गरीब आशिल्ली. सनबर्नाक लागून ती खूब वयर सरल्या अशें चीफ मिनिस्टराच्या वक्तव्यातल्यान आमकां दिसून येता. शेनवारच्यान वास्को दामबाबाक श्रीफळ अपर्ण करून 125व्या सप्तकाक सुरवात जाली. ह्या वेळार मंत्री तशेंच आमदारां सयत भाविकांनी व्हडा संख्येन देवळांत गर्दी केल्ली. पळयात सप्तकाची कांय खिणचित्रां. तो एक गोंयचें नांव आसा. वास्कोचो सप्ताह हो गोंयचें नांव आसा. लाखो भक्त हांगा ह्या 2 दिसांक इतर सगळ्या हातूंतल्यान हांगा आपले भाव जो आसा तो देव दामोदराच्या चरणी अर्पण करपाक हांगा येतात आनी हो मोठ्या दबाज्यान हो उत्सव साजरो जाता. हें वर्स खास 125 वर्सां ह्या हाका पूर्ण जातात आनी त्या म्हणून एक उत्तम प्रकारे आयोजन ह्या सगळ्या मंडळींनी केल्लें आसा. हांगासरली जी काही सप्ताहाची समिती आसा, जोशी फॅमिली आसा, ह्या सगळ्यांनी हांव तांचे ह्या सगळ्या महान कार्याक लागून तांचे मना पासून अभिनंदन करता. पयलीं 125व्या दामोदर भजनी सप्तकाच्या सगळ्यांक शुभेच्छा दिता. आज दामबाबाक वास्को पुरतो उरना नाजाल्यार गोंया पुरतो उरना, गोंया भायले लोक पसून हांगा येतात आनी आमी सगळे जाणां दामबाब हो कुल्याक धांवून येवपी देव, सगळ्याक म्हणजे मानवसाक पावपी देव अशें आमी सगळे मानतात आनी त्या खातीर म्हाका दिसता वर्सान वर्स गर्दी ही वाडत वता. आनी ह्याय वर्सा तुमी पळोवपाक गेल्यार जाल्यार गर्दी इतली प्रचंड आसा की म्हाका दिसता आज ह्या फावटी हांव कमिटी मेंबर्सांचें अभिनंदन करता. एक बरे प्रकारची वेवस्था तांणी केल्ली आसा, लायटींग नवे पद्दतीन केल्लें आसा आनी एक वस्तू म्हणजे बारकायेन हें करून म्हाका दिसता आज हो दामोदर भजनी सप्ताह आज आमी 125व्या वर्सा मनयतात. अख्खे आमच्या वास्कोकारांक, मुरगांवच्या अख्ख्या तालुक्याक तशें अख्खे गोंयकारांक आमी सप्तकाची सगळ्या हार्दिक शुभेच्छा. 125 वर्सां कंप्लीट जाल्ली आसा. एक व्हडलो म्हणटा असो हो दीस आमकां सगळ्या वास्कोकारांक, कित्याक तुमकां सगळ्यांक खबर आसा वास्कोकार दामबाबाचो आशिर्वाद घेतल्या शिवाय फुडें वचना. केन्ना कसल्यो कितें वायट गजाल घडली, कोण बरो ना, कोणाच्या कामाचें कितें आसा इश्यू आसा, जाल्यार कसलो हेल्थ इश्यू आसूं, कितेंय आसूं जाल्यार ते सगळे जाण दामबाबा कडेन घेवन आशिर्वाद वयता आनी अशे खुबशे चमत्कार जाल्लेले आसा. सदांच दामबाब आमच्या वास्कोकारांक राखलेले आसा आनी पावलेलो आसा. आयज दामबाबाची जी श्रद्धा आसा ती सगळे जाण आख्खे गोंयकारांक आसा आनी आयज 125 वर्सां जी कंप्लीट जाली आसा. म्हाका एक मोठ्या प्रमाणे हो आमचो उत्सव सप्ताहाचो गेल्लेलो आसा. भितर सगळ्यांनी हातभार लायलेले आसा. आमचे मुरगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाचो चेअरपर्सन आमच्या बरोबर आसा, तेंच्यांनी खुबशे योगदान केल्लेलें आसा. बाकीचे सगळे वास्कोकारांनी फुडाकार घेवन तेंची कमिटीन भरपूर त्रास घेतलेले आसा.
वायनाड दुर्घटने उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें हुंवार आयिल्ल्या भागाची शेनवारा पळोवणी केली. तशेंच तांणी पुनर्वसन केल्ल्या लोकांची वासपूसय केली. भलायकी केंद्रांत वचून दुखापत जाल्ल्या लोकांच्यो भेटी घेतल्यो. एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचे लागीं निश्चित जाल्ले आसतनाच आतां भंडारी समाजाकूय आरक्षण दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या. बस्तोनी संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान भंडारी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी केल्या. ताच्या कोतान भंडारी समाजा खातीर खंय 12 मतदारसंघ आरक्षीत करचे. सायलंट मोडाचेर जे नेतृत्व आहा गेली 2-4 वर्सां भंडारी समाजातले कोण तरी म्हणटा की आमी ऑनलायन जी संघटना आमी कमिटी काडल्या ती ऑनलायन कमिटी धरून सुद्दां जर आमी गेले जाल्यार आतां ऑगस्टान ताचो कार्यकाळ सोंपता. तेंच्यांनी खंयच फुडें इलेक्शन वगैरे घेवपाची हालचाल करूंक ना. ताका लागून सगळे युवक मोठ्या संख्येन आनी जे आमचे आदले भंडारी समाजाचे लोक जे आहा हेंच्यांनी फुडें सरून जे मागणी केल्ली आहा आनी फाल्यां एक स्नेह मेळावो आमचो सनग्रेस गार्डन बेतोड्या फोंडा हांगासर दवरलेलो आहा. सिनियर लिडर जे आहा भंडारी समाजाचे रवी नायक हे ताका तेंचें मार्गदर्शन थंय लाभतले आनी बाकीचे आजी माजी आमदार हांकां सगळ्यांक आमी उलो मारला की तेंच्यांनी उपस्थित रावचे. आयजूय परत आमी उलो मारता सगळ्यांनी हेवे दावे कितें आहा ते पयस दवरून समाजाक लागून. कित्याक आयज समाजान आमच्या भंडारी समाज मेजॉरिटीन आसून आयज आमकां वंचीत रावचें पडटा. कारण आयज आमी पळोवंक गेले गोवा विधानसभेचे 4 सीट आतां एसटीक रिजर्वेशन जाल्ले आसा. एक SC का म्हणजे 5 मतदारसंघ गेले. तर आयज आमकां जे पळय मतदारसंघ पळय बाकीचे पळय रिजर्वेशन 35 मतदारसंघ उरयता तर 12 मतदारसंघ तरी आमकां OBC म्हणजे खास करून भंडारी समाजाक रिजर्वेशन मागपाची आवश्यकता. आनी ह्यो जर मागण्यो असाच घालतलो जाल्यार सगळ्या आमी एकी कडेन येवपाची गरज आहा. पणजे मार्केटात मोठ्या प्रमाणात नुस्तें येवपाक सुरवात जाला. कर्नाटक, केरला आनी तमिळनाडू सावन ताजें नुस्तें येवपाक सुरू जालां. मात गोंयचें नुस्तें अजून मेरेन मार्केटांत येवंक ना. सध्या मडगांवच्या होलसेल मार्केटांतल्यान नुस्तें हाडटात. गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक थोडे दीस लागतले म्हूण नुस्तेकार बायलां सांगतात. पणजे मार्केटात ताजें नुस्तें येवपाक सुरवात जाल्या. पूण हे गोंयचें नुस्तें न्ही, तें कर्नाटकातलें. मडगांवच्या होलसेल नुस्तें मार्केटांतल्यान सध्या आमी नुस्तें हाडटात म्हूण नुस्तेकार बायल सांगतात. पणजे बाजारात पापलेट 800 ते 1000 कील, सुंगटां 350-400 कील, वाघेरी सुंगटां 1000 ते 1200 रुपया कील, बांगडे 200 ते 250 कील, मोरी 500 कील, इसवण 1000 कील, कुल्ल्यो 300 कील, लेपो 250 कील आनी वेल्ल्यो 300 कील दरान विकतात. पावस असोच पडत रावलो जाल्यार गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक वेळ लागतलो म्हूण नुस्तेकार सांगतात. नुस्तें कशें ताजे बी पडोंक लागले? नुस्तें कांय ना येवं ना येदून नुस्तें ताजें नुस्तें सगळें मडगांवचें येता तितलें. ते मडगांवचे सगळें मडगांवचें म्हणल्यार गोंयचें नुस्तें आजून लागना. कांय कोण कित्याक लागून उरलें आसतलें म्हणटा? पाणी दर्या सारको ना न्हू, लोटोन वयता न्हू, बाग दवरले लोटोन वयता काबार जाता. आनी आतां खंयचें नुस्तें मेळटा? आतां मोठी आतां 10 तारीख कॉमेस जाता म्हणटाले. आयज वयता मोठी केन्ना वयता कोण जाणा, तेन्ना जातलें. पावस कमी जाता जाता वत मातशें येता. तशेंच नुस्त्याचो जो सिजन आसा तो मातसो सुरू जाता. आतां गोंयान जेन्ना नुस्त्याचो सिजन सुरू जाता तेन्ना गोंयान आतां नुस्तें कसलें आनी कितले प्रकारचें मेळटा आनी कसलें ताजें नुस्तें मार्केटान आसा हें आमी पळोवपाक पणजे मार्केटान गेले.
जाल्यार पणजे मार्केटांत सद्याक ज्यो रेट्स आसात त्यो अश्यो आसात. पापलेट ज्यो आसात त्यो 800 ते 1000 रुपये किलो, सुंगटां आसात ती 350 ते 400 रुपये किलो, तशेंच लेपो आसा त्यो 250 रुपये किलो, मागीर टायगर प्रॉन्स आसात ते 800 रुपये किलो, बांगडे आसात ते 200 ते 250 रुपये किलो, मुड्डोशी 300 रुपये किलो, लेपो 250 रुपये किलो, वेल्ल्यो आसात त्यो 200 रुपये किलो, मोरी 500 रुपये किलो, किंगफिश 1000 रुपये किलो, तशेंच कुल्ल्यो आसात त्यो 300 रुपये किलो. ह्यो आशिल्ल्यो पणजे मार्केटांच्यो शेनवाराच्यो रेट्स. तशेंच नुस्तें जेन्ना आतां येता जाल्यार तें आजून पर्यंत गोंयांत जें नुस्तें येता तें गोंयचें नुस्तें आजून गोंयच्या मार्केटांत पावना अशें काही आमकां जे नुस्तेकारां आसात तेणी सांगलें. आतां सद्याक जें नुस्तें येता तें मडगांवच्यान जें भायले तामिळनाडूचें म्हणत, कर्नाटकाचें नुस्तें म्हणत, तें सद्याक गोंयच्या मार्केटांत आसा. पूण जें गोंयचें नुस्तें, जें खरें ताजें नुस्तें जें आसा, पूण जें गोंयचें नुस्तें तें नुस्तें आजून पर्यंत गोंयकारां कडेन आजून गोंयकारांच्या ताटान पावना अशें आमी म्हणूंक शकतात. गोंयचें नुस्तें म्हटल्यार ह्या सायडीच्यान ज्यो बोट्स वयतल्यो त्यो आज पर्यंत तेणी 10 तारीख अशें केल्या, पूण 10 तारीख जावनूच कळटलें की दर्या कसो आसा, कित्याक दर्यान भरपूर खळबळ आसले कारणान आजून पर्यंत बोट्स सारक्यो अशे भायर सरोनात गोंयच्यान, आनीक गोंयचें नुस्तें आजून पर्यंत मार्केटांत पावना. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून पणजे खुबशीं झाडां हुमटून पडल्यात. अशें आसतनाय पणजे महानगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी हाची दखल घेवन ही झाडां कातरून रस्त्या कुशीकूच दवरिल्ली. 10 ते 15 दीस जावन गेले तरी ही कातरिल्ली झाडां आसा तशींच. हाका लागून अपघाताची शक्यताय न्हयकारूं येना. बेगोबेग ही कातरिल्ली झाडां उखलून रस्तो येरादारी खातीर सुरळीत करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. पणजे जेन्ना चर्ची कडेन एक झाड पडोवन एक चलयेची जेन्ना दुर्दैवान मृत्यू जाली तेन्ना CCPन डिसायड केलें की जी डेंजरस झाडां आसात ती कट करपाची आनी जे डेंजरस ब्रांचीस आसात ते ट्रीम करपाचे. पूण जेन्ना ही झाडां मारली, जेन्ना हे ब्रांचीस मारले जाल्यार ते ब्रांचीस तुमी पळोवंक शकतात रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात. आनीक जे झाडांची जी मोठी मोठी हें आसात ब्रांचीस आसात ते सुद्दां रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात. हे आतां गाडी चलयतल्यांक डेंजर जाल्लेच आसा, पूण गाडी चलयतल्यांक तशेंच मागीर हांगा ह्यो ज्यो राशी तुमी पळोवंक शकतात जाल्यार तेजी जितकी पानां आसात ती पानां ती कुसलेलीं आसात आनी एक विचित्र तरेची घाणी सुद्दां येतात हांगा. आनीक ते पानां कुसलेले ते पानां खूब हांगा मच्छर सुद्दां तयार जावपाक शक्यता चड आसा. जाल्यार तुमी पळोवंक शकतात की वयता थंय अशे जे हें आसात, जे झाडाचे जे ब्रांचीस आसात ते डंप केल्ले आसात. खंय ना खंय CCPन परत एकदां हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनीक हे जे ब्रांचीस जे खंयच्या खंय उडयल्ले आसात ते बेगीन क्लियर करपाक जाय, जेणे करून जे पणजे कोणी असे प्रवासी येतात किंवा पणजे रावपी जे लोक आसात तांकां त्रास जावपाक जायना. कित्याक हे जे ब्रांचीस आसात ते रस्त्या कुशीक आसले कारणान हांगा खूब अशें कितें जावपाक शकता, कितें आनी एक्सिडेंट सुद्दां कितें जावपाक शकता. सो हेचेर सुद्दां CCPन खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश गांवकर, पणजे सावन. येवपी स्वातंत्र्य दिसा खातीर CRPन पुलिसां खातीर परेडीची प्रशिक्षण सत्रां आयोजीत केला. ह्या प्रशिक्षण सत्रांत कर्नाटक पुलिसांचो लेगीत आस्पाव आसा. 13 ऑगस्ट मेरेन ही सत्रां चलतली अशी माहिती प्रशिक्षण अधिकारी सुचिता देसाय हांणी दिल्या. आमचे न्ही आतां 15 ऑगस्टाक आमकां 3 कडेन परेडी घेवच्यो पडटा. एक आसता हांगा आमचे ओल्ड सेक्रेटेरिएटा कडेन, एक आसता पत्रा देवी आसता, एंड वन विल बी आफ्टर दॅट राजभवनाक आमचे बँड सेक्शन बी वयता. अशे 2-3 ठिकाण कडेन आसा. सो आमचे मेन म्हणजे आमकां कितें आसा न्ही, हांगा वी आर हॅविंग कर्नाटका स्टेट पुलीस ऑल्सो विच इज जॉयनिंग दीस परेड. दॅट इज एक्सचेंज ऑफ पुलीस फोर्स. आमची फोर्स कर्नाटकान गेला परेड करपाक, आमची फोर्स हांगा आयला. सो ओवरऑल आमचे 2 प्लटून आसतले, पुलिसाचे गोवा पुलिसाचे एक आसतले आनी कर्नाटका पुलिसाचे आसतले. ओके. सो मॅडम केन्नाच्यान सुरू जालें ही ट्रेनिंग? जालें आतां 1 वीक जाला. ओके. सो 1 वीक तांकां आतां तांकां येवन म्हाका दिसता 4-5 दीसच जाल्ले आसा. वी हॅव स्टार्टेड 1 वीक प्रायर. ओके. ही ट्रेनिंग आतां पावसाक लागून आमकां मातशें इंडोर मातशें प्रॉब्लेम जाता. सो वी हॅव बीन टेकिंग इट नियर द जिओ इन्स्टिट्यूट हॉल. सो मॉर्निंग कितल्यांक स्टार्ट जाता ट्रेनिंग? मॉर्निंग तांचे बाय 8 o'clock वी स्टार्ट द परेड प्रॅक्टिसीस. मॉर्निंग सेशन आमचे 2-3 रिहर्सल जाता, आफ्टरनून सेशन रिहर्सल जाता एक्सेप्ट ऑन सॅटर्डेज. आणि चडशे आमी आतां 13 तारखेक वी विल हॅव अ फायनल रिहर्सल ॲट दी एक्चुअल स्पॉट. मेन आमची इव्हेंट आसा इज ॲट द ओल्ड सेक्रेटेरिएट. सो फायनल रिहर्सल विल बी ऑन 13th प्रॉबेबली.
आयज संवसारभर आमकां हवामानांतल्या बदलाचो परिणाम पळोवपाक मेळटा. वायनाडान उप्राशिल्ल्या स्थिती वयल्यान आमी देख घेवन सैमाची राखण करपाचेर भर दिवपाक जाय. सगळ्यांनी झाडां लावपाक जाय अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलां. तांणी एक पेड माँ के नाम ह्या उपक्रमा अंतर्गत सांखळेन झाडां लायलीं. एक पेड माँ के नाम हो कार्यक्रम आज हांगासर पार पडलो आणि विशेष करून आमच्या भारतीय जनता पार्टी कॉपरेटिव्ह सेलान इनिशिएटीव घेवन वृक्षरोपणचो कार्यक्रम जो आज आमच्या कैलासवासी जगन्नाथराव जोशी स्वतंत्र सेनानी या प्राथमिक शाळेत हांगासर आयोजित केलो. त्याबद्दल हांव स्टेट कॉपरेटिव्ह सेलचे आमचे अध्यक्ष बाब पांडुरंग कुट्टीकर, आमचे स्थानिक कॉपरेटिव्ह सेलचे अध्यक्ष बाब अनिल काणेकार, गोपाळ सुंदरकर, बाकी सगळे कावन्सिलर, पंच, सरपंच आणि तसेच बाकीचे हितचिंतक हांचे खूप खूप अभिनंदन करता. एक पेड माँ के नाम, आपली आई आसत जाल्यार आई बरोबर झाड लावप आणि आपली आई आसत जाल्यार आईच्या नांवान झाड लावप आणि जेणे करून आपण आपल्या आईची काळजी घेता त्याच पद्दतीन त्या झाडाची काळजी घेवप. ही संकल्पना ग्लोबल लेवलाचेर ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी हांच्यांनी राबयली आणि आज फक्त देशांत न्ही तर पुराय ग्लोबल जगाचेर जो आमी म्हणटा तो क्लायमेट चेंज हो प्रकार जो आसा हाज्या खातीर झाडां लावप ही खूब गरजेचें आसा. वायनाड जाल्लो प्रकार हो आमचो तसो पळोवंक वचत जाल्यार आय ओपनर आसा, जेका आमी म्हणटा की खरोखरच वायनाडच्या हातूंतल्यान आमी जागे जावपाक जाय, आमी शाणे जावपाक जाय आणि त्या खातीरच ह्या एनवायरमेंटाचो नश्ट जावपाक जायना आणि त्या खातीर अशा पद्दतीचे वृक्षरोपण ही काळाची गरज आसा. त्या निमित्तान हो कार्यक्रम हांगासर आयोजीत केलो. कॉपरेटिव्ह सेलाच्या सगळ्या पदाधिकाऱ्यांचे खूब खूब अभिनंदन करता. छत्रपती संभाजी महाराजांच्या पुतळ्या विशीं कसलोच वाद ना. ह्या पुतळ्याची कोणाकूच आडखळ जायना. पुतळ्याच्या उक्तावण सुवाळ्याक आपणे दिवंक नाशिल्ल्यान भाई नायक हांचो अहंकार दुखावला. देखून ताणें धर्मान फूट घालपाचो यत्न करचो न्हय अशी शिटकावणी विनायक वळवयकार हांणी दिल्या. प्रत्येक वेगळ्या वेगळ्या पेपराचेर वेगळे वेगळे आर्टिकल येयला. एक पेपराचेर येयला की रुमणावळचे लोकल्स आसा तेंच्यांनी एग्री केलो शिफ्टिंग करपाक. हे अशें केन्नाच जावना. शिफ्टिंग करपाचें आजून प्रपोजल आमी एक्सेप्ट करूना. कारण मारुती देवळा जो दीपस्तंभ आसा, दीपस्तंभा सायडीन जो आमचो संभाजी महाराज इन्स्टॉल जाला फेब्रुवारीन, पालखी व्हरपा खातीर जवळपास 2.5 मिटर जागो ऑलरेडी आसा. तुमकां मुद्दाम हांगा प्रेस घेवपाचें कारण हेच की भायर रस्त्यार रावन कांयच कळना, पण आमी प्रत्यक्ष त्या जाग्यार आयले आहेत आणि हो पाथ जो आसा तो क्लियर आसा म्हणून तुमकां दाखोवपा खातीर धाडलो. एक स्टेटमेंटार पेपराचेर सांगता की हो आमी एग्री केले आनी शिफ्टिंग करपाक रेडी आसा. पण शिफ्टिंग करपाक न्ही, हेज्या पयलीं तेंच्यांनी लेटर दिल्ले स्ट्रक्चर शूड बी डेमोलिश. म्हटल्यार आमचो महाराज आसा पळय तो इलिगल स्ट्रक्चर तो डेमोलिश जावचो म्हणून तेंच्यांनी सांगलेले त्या टायमार. आनी आमच्या पंचायतीन पुलीस स्टेशनार कलेक्टराक सगळ्याक लेटर जाले, सगळ्या मिनिस्टरांक आनी खंयच्या आमदारांक मेळून आयलो आणि हे मोडपाक जाय ताजो असो विशय आशिल्लो. पण सगळ्या गोंयकारांक हांव एकूच सांगपाक सोदता, आमी शिवप्रेमी, आमचे देव, आमी एकूच धर्माचे, आमी आमच्या देवळाच्या विरोधात केन्नाच ना. हो जो बेश्टो गोंयभर जो वातावरण केला पळय फक्त मिसगायड करता. हो एकूच मनीस आसा तो एका दिसता कितें आपल्याचो बापूय मिनिस्टर आशिल्लो म्हणून तो तेजो फक्त इगो हर्ट जाला. कारण तेका आमी ज्या टायमार आपोवपाक जाय आशिल्लो त्या टायमार तेका आपोवना इनॉग्रेशनाक म्हणून तेजो इगो हर्ट जाला आणि तो सगळी मशिनरी आतां यूज करता आणि लोकांक फक्त मिसगायड करपाचे ट्राय करता. तेणें स्वता हो आमचो भगवा फ्लॅग आमी चडयल्लो, तेणें स्वता आपल्याक इन्वायट करना म्हणून तेणें स्वता देवयला. आनी कितें सांगला खबर म्हाका फोन करून सांगला, तुमी आपल्याक लेटर करा, आपल्याचें परमिशन घेया. परमिशन घेतकूच तुमकां हांव परमिशन दितलो फ्लॅग चडोवप काय ना तो. तुमी एकूच सांगा आमचो भगवा फ्लॅग व्हडलो काय हो जो तुच्छ मनीस आसा पळय तो व्हडलो. तुमी एकूच विचार करा. अरे भगवा आमचो धर्माचो प्रत्येक भगवा आनी धर्म सगळ्यांक वयर. खंयची जात पात भेदभाव ना करता आमी धर्माच्या रक्षणा खातीर आमी हांगा उबे रावल्या आनी लोकांक मिसगायड करचे न्ही म्हणून हो आयज आमी प्रेस कॉन्फरन्स घेतला. गोमंतक टुडे हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता. आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आयज संवसारभर आमकां हवामानांतल्या बदलाचो परिणाम पळोवपाक मेळटा. वायनाडान उप्राशिल्ल्या स्थिती वयल्यान आमी देख घेवन सैमाची राखण करपाचेर भर दिवपाक जाय. सगळ्यांनी झाडां लावपाक जाय अशें आवाहन मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांणी केलां. तांणी एक पेड के नाम ह्या उपक्रमा अंतर्गत साखळेन झाडां लायलीं. शेनवारा सकाळी कळंगूटच्या बागा दर्यावेळेर एका दादल्याची कूड सापडली. ह्या कुडीचेर धारदार हत्यारान केल्ले घावे आशिल्ल्यान खुनाचो दुबाव पुलिसांनी उक्तायला. फुडलो तपास सुरू आसा. गांजे उसगांव वाठारांत फाटल्या 3 दिसांच्यान उदकाची पुरवण सारकी जायनाशिल्ल्यान लोकांचे हाल जाल्यात. पावसाच्या उदकाचेर निंबून रावचें पडटा म्हूण थळाव्यो बायलो सांगतात. सोमार मेरेन उदकाची पुरवण सुरळीत करूंक ना जाल्यार 25 MLD उदका प्रकल्पाचें काम बंद करतले म्हूण थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या.
अभिनेते विजय कदम वयाचे 67 शेनवारा संवसाराक अंतरले. फाटलीं कांय वर्सां ते कॅन्सरा कडेन झुजताले. टूर विच्चा माझी पुरी करा पप्पा सांगा कोणाचे अशा गाजिल्ल्या नाटकांनी ताणें काम केलां. दे दणादन, दे धडक बेधडक, हळद रुसली, कुंकू हसलं अशे मराठी सिनेमाय अभिनेते विजय कदम हाणें केल्या. भारतीय वंशाचे अंतराळवीर सुनीता विलियम्स आणि बॅरी विल्मोर अंतराळांत अडकल्यात. नासाचे म्हायती प्रमाण तांकां चड काळ अंतराळांत रावचे पडूं येता. ह्या दोगूय अंतराळवीरांक परत हाडपाचे यत्न चालू आसात. बॉईंग स्टारलायनान जाल्ल्या इबाडाक लागून दोगूय जाणां अंतराळांत अडकून उरल्यात. आतां अमेरिकेन अंतराळ संस्था नासान सांगलां की बॉईंग स्टारलायनांत गेल्ल्या अंतराळवीरांक परत हाडपाची येवजण करतना सगळ्या पर्यायांचो विचार केला. बॉईंग स्टारलायनर ह्या अंतराळांतल्यान सुनीता विलियम्स आनी बॅरी विल्मोर हाणें 5 जून दिसा आंतरराष्ट्रीय अंतराळ केंद्राचेर उड्डाण केलें. ही मोहीम 8 दिसांची आशिल्ली, पूण हेलियम गळटी आनी थ्रस्टराच्या इबाडाक लागून ते धर्तरेचेर परत येवंक शकले नात. बॉईंग स्टारलायनाचें हें पयलें उड्डाण आशिल्लें. सुनीता विलियम्स आनी बॅरी विल्मोर 2 म्हयन्यां सावन अंतराळांत अडकून उरल्यात. येवपी स्वातंत्र्य दिसा खातीर JRPन पुलिसां खातीर परेडीची प्रशिक्षण सत्रां आयोजीत केलां. ह्या प्रशिक्षण सत्रांत कर्नाटक पुलिसांचो लेगीत आस्पाव आसा. 13 ऑगस्ट मेरेन ही सत्रां चलतली अशी माहिती प्रशिक्षण अधिकारी सुचिता देसाय हांणी दिल्या. शेनवार हो रामभक्त मारुती रायाचो दीस. दिवचल तालुक्यांतल्या श्री हनुमान देवळांनी अंदूच्या श्रावण म्हयन्यांतलो पयलो शेनवार बडा भक्तिभावान मनयलो. हजारांनी भक्तांनी दर्शन घेवन मारुती रायाच्या चरणा कडेन सेवा अर्पण केली. श्रावणी शेनवारा निमतान सकाळच्यान भक्तांची पावलां मारुती रायाच्या देवळा कडेन वळटाली. दिवचलच्या बायली पेठ आनी सुदा कॉलनी वाठारांतल्या हनुमान देवळांत सकाळच्यानूच भाविकांची गर्दी जाल्ली. भाविकांनी मारुती रायाचें दर्शन घेवन तेल आनी रुईची पानां ओंपली. कांय भक्तांनी देवळांत बसून मारुती चालिसा म्हटलें. श्रावणी शेनवारा निमतान तेल आनी रुईची पानां विकपी विक्रेत्यांचो मात धंदो तेजींत आशिल्लो. कोलवाईगंज वाठारांतले कुकी क्लिनीक आनी फार्मसी चलोवपी दोतोरा कडेन परवानो नाशिल्ल्यान थळाव्या लोकांनी क्लिनीक बंद करपाची मागणी केल्या. कांय दीस पयलीं कुकी क्लिनिकाच्या दोतोरां कडल्यान उपचार घेतिल्ल्या एका दुयेंतीक मरण आयिल्लें. तशेंच पयलीं अश्यो साबार घडणुको घडला अशें थळावे सांगतात. हो दोतोर बेकायदेशीर रितीन क्लिनीक आनी फार्मसी चलयता असो आरोप थळाव्यांनी केला.
वायनाड दुर्घटने उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हाणें हुंवार आयिल्ल्या भागाची शेनवारा पळोवणी केली. तशेंच ताणें पुनर्वसन केल्ल्या लोकांची वासपूसूय केली. भलायकी केंद्रांत वचून दुखापत जाल्ल्या लोकांची भेट्यो घेतल्यो. टॅक्सीच्या विशयावेल्यान टॅक्सी मालक तसेच टॅक्सी ड्रायव्हरांची केळशी हांगा बसका जाली. ह्या वेळार टॅक्सीकारांनी आपली समस्या सरपंच डिकॉसन वाज हांचे कडेन मांडली. गोवा मायल्स तसेच खाजगी गाडयांक लागून टॅक्सीकारांच्या वेवसायाचेर परिणाम जाला आनी हातूंत हॉटेलाचे कर्मचारी लेगीत घुस्पिल्ले आसात असो टॅक्सीकारांचो आरोप आसा. हे विशीं आपूण मुख्यमंत्री डॉ. प्रमोद सावंता कडेन उलोवन विशय सुटावो करतलो अशें आश्वासन सरपंच डिकॉसन वाज हाणें बसके वेळार दिलें. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. शेनवारच्यान वास्को दामबाबाक श्रीफळ अर्पण करून 125व्या सप्तकाक सुरवात जाली. ह्या वेळार मंत्री तशेंच आमदारां सयत भाविकांनी व्हडा संख्येन देवळांत गर्दी केल्ली.
पणजेच्या आदिलशाह पॅलेसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. हे पॅलेसीन कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय आणि वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचे म्युझियमूय आसा. हो पणजेच्या आदिलशाह पॅलेस पयलींची विधानसभा, ताका जुनी पॅलेसूय म्हणटात. गोंयचे दायज आशिल्ल्या हे वास्तूची सद्याक अवतिकाय जाल्या. वचत थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो दिग्यो लायल्यात. हे वास्तूंत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिक क्लासी आनी हांगासरूच सरकाराचे म्युझियमूय आसा. पयलींच हे दायज वास्तूची अशी दशा आनी वेल्यान तातूंतूच हो सगळो कारभार. छत्रपती संभाजी महाराज हांच्या पुतळ्याक लागून मारुती देवळाच्या परिक्रमेक आडखळ निर्माण जाता. हो मारुती देवूळ ट्रस्टाचो दावो सामको चुकीचो आनी गोंयकारांची दिशाभूल करपी आसा. परिक्रमेक फावो ती सुवात सोडल्या. ह्या प्रकरणात जिल्लोधिकाऱ्यांनी बसका घेतल्या आनी अजून निर्णय जावंक ना. जिल्लोधिकारी दितले तो निर्णय आमकां मान्य आसतलो अशें शिवमोगी आनी पंचविनायक वळवयकार हांणी सांगलें. रोमडामळ दवर्लीच्या मारुती देवळा मुखार आशिल्ले सुवातेचेर शिवमोगींनी छत्रपती संभाजी महाराजांचो पुतळो उबारला. ह्या पुतळ्याक लागून देवळाच्या पालखी परिक्रमेक आडखळ येतात अशी कागाळ देवूळ ट्रस्टाचे अध्यक्ष बाई नाईक हांणी केल्ली. हे प्रमाण जिल्लोधिकारी कार्यालयांतूय बसका जाली. ते बसकेन पुतळो स्थलांतरणाचो विशय आयलो तेन्ना शिवमोगींनी तो पर्याय मान्य केलो ना. हे बसकेन कसलोच मागीर निर्णय जालो ना. एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचे लागीं लागीं निश्चित जाल्ले आसतनाच आतां भंडारी समाजाकूय आरक्षण दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या. बसधनी संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान भंडारी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी केल्या. ताच्या कोतान भंडारी समाजा खातीर 12 मतदारसंघ आरक्षीत करचे. आम आदमी पार्टीन सनबर्न आयोजकां आड पणजे पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या. सनबर्न आयोजना खातीर गरजेचे परवाने घेनासतना आयोजकांनी तिकेटी विकपाक सुरवात केल्ल्याचे आपान आपले कागाळीन म्हणलां. शिवोले वाठारांतल्या रस्त्यांचेर फोंडकुलां आसात. ताका लागून जायते ल्हान व्हड अपघात जावपाक लागल्यात. हाका लागून ती फोंडकुलां बेगोबेग पुरोवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. ह्या वाठारांतल्या रस्त्यांची जाल्ली बाबत परिस्थिती सरकाराच्या लक्षांत हाडून दिवपा खातीर शेनवारा सकाळी लक्ष्मीनारायण देवळा लागसारच्या जंक्शनाचेर व्हडा प्रमाणात थळावे एकठांय जाले. ह्या वाठारांतल्या रस्त्याचे स्थिती विशीं नागरिकांनी खर नाराजगी उक्तायली. ह्या सुवातेर जायते ल्हान व्हड अपघात घडटात. आमदारांनी हातूंत लक्ष दिवपाची अशी विनवणी थळाव्यांनी केली. हे विशीं आमदार डिलायला लोबो हाणें स्पश्टीकरण दिलें ते अशें. पावसाचे पयलीं थिएटर जंक्शन सावन चर्च मेरेन काम पुराय करपाचो यत्न आशिल्लो, पूण हें प्रकरण न्यायालयांत केल्या उपरांत काम बंद करचें पडलें. पावसान सिमीट कॉन्क्रिटाचें काम केल्लें जाल्यार सद्याच्या व्हड पडपी पावसाक लागून तें व्हांवून वता आशिल्लें. तळाव्या लोकांक आनीक एक म्हयनो खंय सोंसचें पडटलें.
पुण्या वाठारांतले बँक ऑफ इंडिया बँकेचे ATM फाटले कितलेशेच दीस जाले बंद आसा. दुधसागर धबधबो पळोवपाक मोठ्या प्रमाणात पर्यटक पुण्या येतात. तांकां तशेंच थळाव्या लोकांक ATM बंद आशिल्ल्यान त्रास जाता. देखून संबंदीत प्रशासनान हाची दखल घेवन हे ATM चालू करचे अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून पणजे खुबशीं झाडां हुमटून पडल्यात. अशें आसतनाय पणजे महानगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी हाची दखल घेवन ही झाडां कातरून रस्त्या कुशीकूच दवरिल्ली. 10 ते 15 दीस जावन गेले तरी ही कातरिल्ली झाडां आसा तशींच आसा. हाका लागून अपघाताची शक्यताय न्हयकारूंक येना. बेगोबेग ही कातरिल्ली झाडां उखलून रस्तो येरादारी खातीर सुरळीत करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. पणजे मार्केटांत मोठ्या प्रमाणात नुस्तें येवपाक सुरवात जाला. कर्नाटक, केरला आनी तामिळनाडू सावन ताजें नुस्तें येवपाक सुरू जाला. मात गोंयचें नुस्तें अजून मेरेन मार्केटांत येवंक ना. सध्या मडगांवच्या होलसेल मार्केटांतल्यान नुस्तें हाडटात. गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक थोडे दीस लागतले म्हूण नुस्तेकार बायलां सांगतात. पणजे मार्केटांत ताजें नुस्तें येवपाक सुरवात जाल्या, पूण हें गोंयचें नुस्तें न्ही, तें कर्नाटकांतलें. मडगांवच्या होलसेल नुस्तें मार्केटांतल्यान सद्याक आमी नुस्तें हाडटात म्हूण नुस्तेकार बायल सांगता. पणजे बाजारांत सद्या पापलेटाचे दर 800 ते 1000, सुंगटांचे दर 350 ते 400, वागिरी सुंगटांचे दर 1000 ते 1200, उपरांत बांगडे 200 ते 250 कील, मोरी 500 रुपया कील, इसवण 1000 रुपया कील, कुल्ल्यो 300 रुपया जाल्यार लेपो 250 आनी वेल्ल्यो 300 रुपया कील अशा दरान विकतात. पावसाचोच पडत रावलो जाल्यार गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक वेळ लागतलो म्हूण नुस्तेकार सांगतात. दिवचल शारांत बसयिल्ली सिग्नल यंत्रणा फाटल्या म्हयन्यापासून बंद आसा. ताका लागून सध्या येरादारीचेर नियंत्रण नाशिल्ल्यान अपघातांची शक्यताय वाडल्या. मजगतीं फुडल्या सप्तका भितर सिग्नल यंत्रणा जाग्यार पडटली अशें नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांणी सांगलां. गोंयच्या पर्यटनाक नवीन आकर्षण दिवपाच्या हेतान नियोजीत गोंयचो पयलो रोपवे फाटली 8 वर्सां जाली वेगवेगळ्या परवानगी खातीर रखडला. गोंय पर्यटन विकास महामंडळान 2016 वर्सी मांडवी न्हंयची पणजी ते रेश मागूस किल्लो रोपवेज बांदपाचें थारायिल्लें आनी रॉयल रायडन्स ह्या कंपनी कडेन त्याच वर्सा करारूय केल्लो. पूण कांय वर्सां हो प्रस्ताव बंद उरलो. 2022 नवें सरकार आयले उपरांत ह्या प्रस्तावाक परत चालना मेळ्ळी. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी ह्याच वर्सा फेब्रुवारी 2024 ह्या प्रकल्पाचो बुन्यादी फातर घातिल्लो आनी ताच्या एका दिसा पयलीं गोंय सरकारान ह्या प्रकल्पाक जाय आशिल्ली जमीन पर्यटन खात्याच्या नांवार केल्ली. देखून आनीक थोड्यो परवानग्यो मेळपाच्यो उरल्यात. त्यो मेळटकच मांडवी न्हंयच्या तोंडावेले सोबीत दृश्य दाखोवपी ह्या रोपवेचें काम रोखडेंच सुरू करतले आनी ते 2 वर्सां भितर पुराय जातले अशी लेखी जाप पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हांणी विधानसभेत दिली.
गोंयाक नितळ उर्जा दिवपा खातीर येता त्या 6 म्हयन्यांत गोंयभरच्या 383 सरकारी इमारतींचेर सौर उर्जा प्रणाली बसयतले. हातूंतल्यो एकूण 60 सरकारी इमारती पणजे शारांत आसात. पणजे शार केंद्र सरकारान सौर उर्जा शार म्हूण पयलींच घोशीत केल्लें आसा. कालांतरान पणजेच्यो सगळ्यो इमारती आनी घरांचेर सौर उर्जा प्रणाली बसोवन पणजे पुराय सौर उर्जेचेर चलपी शार करपाचो सरकाराचो उद्देश आसा. गोंयचे 383 सरकारी इमारतींचेर सौर उर्जा प्रणाली बसोवपा खातीर महाप्रीत लिमिटेड ह्या कंपनीक कंत्राट दिला आनी येता त्या 6 म्हयन्यांत हे सोलर पॅनल सरकारी इमारतींचेर बसोवपाचें काम पुराय जातलें. ही कंपनी गोंयांतल्या 383 सरकारी इमारतींचेर 4-5 कोटी युनिट नितळ उर्जा तयार करतली. पणजे पाट्यावेल्या श्रमशक्ती भवन ह्या सरकारी इमारतींतली एक लिफ्ट फाटले कितलेशेच म्हयने जाले बंद आशिल्ल्यान लोकांक असुविधा निर्माण जाल्या. ह्या इमारतींत काम करपी कर्मचारी तशेंच खास करून दिव्यांग कर्मचाऱ्यांक बरेच त्रास सोंसचे पडटात. एक लिफ्ट बंद आशिल्ल्यान दुसरे लिफ्टीन वचपाक लोकांची रांक लागता. देखून जाता तितले बेगीन ही लिफ्ट दुरुस्त करपाची मागणी आसा. प्रकाश शंकर वेळीप स्वताच्या स्वार्था खातीर गोमंतक गॉड मराठा समाजाचो वापर करता. ताणें विश्वास गावडीची परतून एक फावट समाजाचो अध्यक्ष म्हूण केल्ली नेमणूक बेकायदेशीर आसा. ही नेमणूक रद्द करून परतून वेंचणूक घेतली ना जाल्यार कोर्टान वतले म्हूण गोविंद शिरोडकार गटाची शिटकावणी. शुक्रारा बाळे गोमंतक गॉड मराठा समाजाची वेंचणूक जावपाची आशिल्ली. मात जनरल बॉडी मिटिंगेचो वेळ 3 म्हूण सांगिल्लो आसतना मिटींग 2 घेवन विश्वास गावडीक परतून एक फावट प्रकाश शंकर वेळीपान अध्यक्ष म्हणून घोशीत केलो. हे सगळे बेकायदेशीर म्हूण गोविंद शिरोडकर गटाचो आरोप. तिडकल्ले शिरोडकार गटाचो प्रकाश शंकर वेळीपाचेर फोग. ही घोशणा रद्द करून परतून नेमा प्रमाण वेंचणूक घेतली ना जाल्यार गोविंद शिरोडकार गटाची कोर्टान वचपाची शिटकावणी. प्रकाशान गोविंदाचे आरोप भायर आले. गोमंतक गॉड मराठा समाजाचे नवनिर्वाचित अध्यक्ष विश्वास गावडीची वेंचणूक कायदेशीर आसा अशें उटा संघटनेचे अध्यक्ष प्रकाश वेळीप हांणी स्पश्ट केलां. तशेंच गोविंद शिरोडकारान आपल्या चुकीची माफी मागची अशी शिटकावणी प्रकाश वेळीप हांणी दिल्या. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, आवाज गोयचो ह्या बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. मांद्र्या यश शूटिंग अकादमीक सकाळी फांतोडेर लागलो उजो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्याचो अदमास. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकार हाका सुमार 30 लाखांचे लुकसाण. देवादयेन जिवीतहानी ना. बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फांतोडेच्या सोनसोडा वाठारांत गाडी जप्त. शेल्डेस सावन सुरावले व्हरताल्यो म्हशी. फांतोडा पुलिशेन कागाळ नोंद. कुडचड्यार जावपी विजय सरदेसायाच्या संडे डायलॉगा विशीं काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षाक कांयच ना कल्पना. सरदेसाय काँग्रेसीक भियेता काय कितें? काँग्रेसीच्या मोरेनो रिबेलेचो प्रश्न. पणजे पोरण्या पलाशेची अवतिकाय आदाराक लायल्या. दिग्यो सुवातेन चलता कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय. वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी आनी म्युझियम. स्पेशल रिपोर्ट. भर पावसान गांजे उजगांवचे लोक काडटात उदका खातीर वळवळे. सोमार मेरेन उदकाची पुरवण करूंक ना जाल्यार करतले आंदोलन. थळाव्यांची शिटकावणी. शिवोलच्या रस्त्याची अवतिकाय पावला पावलार फोंडकूल पडिल्ल्यान गाडयो चलोवप्यांक जाता त्रास. रस्त्याचो प्रश्न घेवन थळावे लोक देंवले रस्त्यार. बेगोबेग दुरुस्तीची केली मागणी. आतां खबरो विस्तारांत. मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागून सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जालां. देवादयेन जिवीतहानी जावंक ना, मात सामानांचे भरपूर लुकसाण जालां. मांद्रेच्या योगेश पाडलोसकर हांच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जालां. ह्या घडणुकीन जिवीत हानी जावंक ना, मात सामानांचे भरपूर लुकसाण जालां. म्हाका इला 5 सुमार फोन येयल्लो म्हाका. सेक्रेटरीन फोन केलो तेन्ना हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेड फोन येता. फायर ब्रिगेड फोन लागना जालो. लँडलायन केलो. सरान फोन केलो. मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली. आनी पयली आतां हांगा पेट्टा. ओके. हांगासर येयलो. उजो बरोबर ट्राय केलो. उजो वत पावना जालो. हांगासर येयलो आनी पावलेलो. मागीर गेलो वयर. मागीर सर पावलो. हें केलें आनी आग बी सगळें हें केलें. मागीर फायर ब्रिगेड येयली. आनी बालदी थोडें सरांनी पाणी मारलें आनी हाडलें. तितून फ्रीज बी हाडलें. खूब फ्रीज हाडले. टीवी हाडले. तें हाडलें. ओके. कशें काय लागलें तुका? काय कशें कितें काय कळोंक ना. सर सगळें कितें जालें तें. ओके. सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचे एम्युनिशन आहलेले आनी प्लस गन आहले ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो, सर्वर आहले, सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके. कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें? अजून म्हजो काय खबर ना कशें कितें. ओके. कोणाक अशें काय इंजुरी बी? इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना. फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा. सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. ओके.
गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर. पणजेच्या आदिलशाह पॅलेसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. ह्या पॅलेसीन कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय आनी वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचें म्युझियमूय आसा. आदिलशाह पॅलेसीच्या अवतिकायेचेर हो स्पेशल रिपोर्ट. हो पणजेचो आदिलशाह पॅलेस, पयलींची विधानसभा, ताका जुने पलाशूय म्हणटात. गोंयच्या दायज आशिल्ल्या ह्या वास्तूची सद्या सारकीच अवतिकाय जाल्या. वचात थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो धिग्यो लायल्यात. ह्या वास्तूंत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासीस आनी हांगासरूच सरकाराचें म्युझियमूय आसा. पयलींच ह्या दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वयल्यान तातूंत हो सगळो कारभार. ह्या विशयी कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारल्यात. ताणें सांगलें ते अशें. एक गोष्ट म्हणल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हे तें ऑफिस थंय ना. ते कला अकादमीचें आमचें ऑफिस जें आसा तें आमी टेम्पररी शिफ्ट केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट, कला अकादमीचें वेस्टर्न म्युझीक जें आसा तें आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रेमायस जी आसात अर्थात कला अकादमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिव्हिजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन जें कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक, वेस्टर्न म्युझीक, आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पूण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days or 25 days अशें सुमार लागतलें इन्स्टॉल करता. आमी आसात सद्या आदिलशाह पॅलेस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिलशाह पॅलेसाची ही जी बिल्डींग आसा ती सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आनी हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता. ही जी बिल्डींग आसा ती आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिलशाह पॅलेस म्हणजे तेन्ना हो पॅलेस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिलशाह पॅलेसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जालेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी उदक गळलेल्या कारणान थंयसर तेंच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिलशाह पॅलेसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हें जें म्युझियम आसा त्या म्युझियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हें जें स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्षा आश्वेकर. गांजे उसगांव वाठारांत फाटल्या 3 दिसांच्यान उदकाची पुरवण सारकी जायनाशिल्ल्यान लोकांचे हाल जाल्यात. पावसाच्या उदकाचेर निंबून रावचें पडटा म्हूण थळाव्यो बायलो सांगतात. सोमार मेरेन उदकाची पुरवण सुरळीत करूंक ना जाल्यार 25 MLD उदका प्रकल्पाचें काम बंद करतले म्हूण थळाव्यांची शिटकावणी. गेल्ले 3 दीस जाले आमकां उदक ना. वारंवार सांगून सुद्दां आतां वर्स जाले ह्या आमच्या गांवच्या लोकांक अजिबात उदक गावना. कित्याक तर तेंच्यांनी मोटर एक तर घातला न्हंयन आनी न्हंयन जे आमचें उदक कितलें येता तें खबर आसा. तो मोटर व्हांवन वयता. मोटरान उदक वयलें गेलें म्हणटकूच शॉर्ट जाता आनी त्या कारणान आमकां उदक गावना अजिबात. आनी आमकां हेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें हो एक प्लांट जाता हांगा 25 MLD तेन्ना आमकां तेंच्यांनी आश्वासन दिल्लें की तुमकां 24 वरां उदक गावतलें म्हणून. आमी 24 वरां नाकात म्हणटा. किमान एक 8 वरां तरी आमकां रेगुलर उदक दिया. आनी आमी हे इंजिनियरांक आनी हांकां सांगून सामके वयताकले. कितले फावटी म्हणून सांगपाचें हांकां. आतां 3 दीस जाले उदक ना हांकां. तरी आसतना हांव फोन करीत आसा. आतां येतलो मागीर येतलो. 3 दीस जाले कोण येवंक ना. तरी आसतना हांवें बोरींग मारून घेतलें. 2-3 म्हयने जाले बोरींग मारून. ते बोरींग ते तश्शें पडोन आसा. हांवें सांगलेलें 10 HP मोटर बसय म्हणून त्या बोरिंगाक. तेंच्यांनी 5 HP मोटर बसयला. तो मोटर उदकूच ओडिना. आनी आमकां हो पावसान त्रास जाता म्हणून हांवें मे म्हयन्यान बोरींग मारून घेतलेलें. आतां हो ऑगस्ट लागलो तरी ह्या बोरिंगांक ते मोटर बसोवन आमकां ते उदक दिवंक ना. आतां आमी सगळ्यांनी लोकांनी चिंतलां की जो पर्यंत आमचे उदकाचें फायनल करिना आयतार सुद्दां ताका अल्टिमेटम दितले. सोमारच्यान आमी जे प्लांटाचें काम चालू आसा ते आमी बंद करतले आनी जो पर्यंत आमकां उदक गावना तो पर्यंत आमी चालू करूंक दिवचे ना. 2 म्हयने जाले हांव पावसाची उदक यूज करता आनी खावपा बायची उदक हाडटा.
अशी घराडे येवन पयल्यार जाता आमी कशी उदक यूज करता ते आनी मे म्हयन्यान तर इतली उदक पाड येता वास घेवूं येना खावपाचें सुद्दां खदूळ आनी वास हिवळो ते न्हंयचें उदक आमी कशें खावपाचें ते तुमीच सांगा आमकां आनी आयतार म्हाका 3 दीस मेन जाल्यार ते खदूळ उदक हांव घेयनालें 3 दीस जाल्यार म्हाका कशेंच उदक येना वयर पावसाचें उदक हांव पावसाचें उदक यूज करता येवन घराडे म्हाजी पळोवचें आनी फोटो काडून व्हरचें हांव कशें उदक यूज करता तें शोले वाठारांतल्या रस्त्यांचेर फोंडकुलां आसात ताका लागून जायते ल्हान व्हड अपघात जावपाक लागल्यात हाका लागून ती फोंडकुलां बेगोबेग पुरोवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. शिवोले वाठारांतल्या रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्या. फोंडकुलां पडोवन रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्त्याच्या बाबत स्थितीक लागून थळाव्यांक जीव मुठीत धरून गाडयो चलोवच्यो पडटात. ह्या रस्त्याच्या स्थितीक लागून शिवोलचे तिडकिले लोक शेनवारा रस्त्यार देवले. रस्त्याच्या अवतिकायेक लागून जायते ल्हान व्हड अपघात जातात. ताका लागून आमदारान हातून लक्ष दिवचे अशी मागणी थळाव्यांनी केली. We had meetings. We had last 2 weeks. We had called the PWD. We had called all these people to discuss regarding this. And when we asked them questions, they were really blunt. They didn't know what to ask, what to answer. Road widening chala hai. Who has done this road widening? They are saying we are not responsible for it. Today the PWD is not responsible. Can anybody तुझ्या बाटान तुका कोणानी दुसऱ्यान येवन कितें काम करपाक जाता? Nobody can do that. So there is somebody responsible for this mess. I would request we have to file a case on these people whoever has done this. हे ज्या शिवले जी चळवळ चालल्या हा रस्त्याक लागून ती हांव या बीजेपी सरकारा कडेन मागता की मनोहर पर्रीकर आसतना जायते आमी डेव्हलपमेंट पळयता बीजेपी आनी म्हाका सरकार लागला हे जे कितें चल्लां पळय आतां हे रोडांची वोशाड घातलेली आसा हे खूब हानिकारक रोड एक्सिडेंट हितून गव्हर्नमेंट हो उदरगतीचे वाटेन चल्ला काय निसांटणाचे वाटेन चल्ला ते कळना. 6 महिन्या आधी आम्ही रस्त्याचे काम सुरू केले. चोपडे शिवोले पूल ते थिएटर जंक्शन ते शिवाजी चौक मेरेनच्या रस्त्याचे काम पुराय जाला. पावसाळ्या पयलीं थिएटर जंक्शन सावन चर्च मेरेन काम पुराय करपाचो यत्न आशिल्लो, पूण हे प्रकरण न्यायालयात गेल्या उपरांत काम बंद करचे पडले. सध्या वाडी शिवोले ते शापोरा मेरेन उदकाची लायन घालपाचे काम चालू आसा. ताका लागून रस्तो खणला आनी हे खातीर चालकांक त्रास जाता. ते काम बेगोबेग करपाचो यत्न करतले. थळाव्यांनी हे बाबतीत सहकार्य करचे असो उलो आमदार डिलायला लोबो हांणी मारलो. That thing belongs to PWD. As a MLA हांव फकत एक विचारूंक सोदतां हुंयचो 3 म्हयनो पयलो रस्तो केलो आनी होच पॉटहोल जालो तो पॉटहोल मे बी बिकॉज ऑफ अंडरग्राउंड केबलिंग or maybe because of laying of pipeline. होच व्हांवून गेला 3 म्हयनो पयलो रस्तो केला तो कोणें आमकां येवन दाखोवचें. आमकां म्हणल्यार हांव PWD इंजिनियराक आपयतां हुंयचो हड्डो तो दाखोवचो. रिगार्डींग दीस हो आमी रोड ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लो आहा हुंयचो ब्रीज अप टू थिएटर जंक्शन ताका फकत फुटपाथ आनी गटर येवपाचो आहा सायडीक. आफ्टर दॅट we were planning of continuing with you must have all seen how beautiful that road looks. We were planning to continue with that road with the same concept. But somehow आमच्या हायकोर्टान थंयसर केस जाली आणि that work was stalled. गोमंतक टीव्ही खातीर शिवोलच्यान स्नेहा असोटीकार. आम आदमी पार्टीन सनबर्न आयोजका आड पणजे पुलिशेन कागाळ नोंद केल्या. सनबर्न आयोजना खातीर गरजेचे परवाने घेनासतना आयोजकांनी तिकेटी विकपाक सुरू केल्ल्याचे आपान आपले कागाळीन म्हणला. आज आम्ही पर्टिक्युलरली हांव एज एन इंडिव्हिज्युअल ही कंप्लेंट फायल केल्या अगेन्स्ट सनबर्न वर्सेप प्रॉपर्टीज आनी अगेन्स्ट बुक माय शो. हांवें एक स्टेटमेंट आमी एज गोंयकार म्हणून आमी खूब प्रोटेस्ट केले. सनबर्न गोंयान जावचें ना म्हणून सावथ गोवाक तांणी करपाचो प्रयत्न केल्लो आनी सावथ गोंया किंवा गोंयाक भितर सुद्दां सनबर्न जावचें न्ही म्हणून आमी सगळ्या गोंयकारांच्या सपोर्टान एक प्रोटेस्ट केल्लो. ताजे उपरांतय आमी पळयलें की सनबर्न इज ऑल आउट टू होल्ड दीस फेस्टिवल इन गोवा. आमी पळयलां की फाटले 15 दीस जाले बुक माय शो
सनबर्नाच्यो टिकेटी गोंयान 28, 29, 30 डिसेंबराक म्हणून विकता. सो हांवें अशी एक टिकेट परचेज केली. आय ऑल्सो एनेक्स द स्टेटमेंट ऑफ आमचे टुरिझम मिनिस्टर्स who seems to be concerned for people of Goa, and we said that गोंयकारांचे जर किंवा गोंयच्या लोकांचे जर पयशे ते घेता कलेक्ट करता जाल्यार इट अमाउंट्स टू फ्रॉड आनी दॅट इज अमाउंट टू चिटींग ऑल्सो अंडर आमची नवी जी दंड संहिता आमकां लागू केल्या कारणान हांवें 2230 रुपया आनी 10 पयशे दिवन टिकेट खरेदी केल्या. म्हाका नियरली अबावट 8-10 दीस जाले. म्हाका रिसीव केला ताणें की हो जो इव्हेंट जावपाचो आसा गोंयांत ताचे खातीर म्हजे कडल्यान पयशे घेतल्यात. विच इव्हेंट इज नॉट इवन ग्रांटेड परमिशन. दॅट इज दॅट इज कंप्लेंट. हांव ही कंप्लेंट तुमचे कडेन शेअर करता. म्हाका दिसता म्हजे जे 2100 रुपया किंवा जे 10 पयशे 2230 रुपया 10 पयशे जे आसा ते जर तुमी पळयत जाल्यार अशे हजारांनी लोक आसतले. कारण सरकार म्हणटा हजारांनी लोक गोंयांत येता ह्या इव्हेंटा खातीर आनी हाकाच लागून आमचें ट्युरिझम खूब फोफावला म्हणून. हाज्या पयलीं आमी सामके गरीब आशिल्ली. आमची स्टेट सामकी गरीब आशिल्ली. सनबर्नाक लागून ती खूब वयर सरल्या अशें चीफ मिनिस्टराच्या वक्तव्यातल्यान आमकां दिसून येता. बेकायदेशीर म्हशींची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोर्डा सांसोडो वाठारांत एक गाडी जप्त केल्या. ही गाडी 3 म्हशी घेवन शेल्डेच्यान सुरावले वताली. मात ह्या संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान सध्या फातोर्डा पुलिशेन हे विशीं कागाळ नोंद केल्या. उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून पणजे खुबशीं झाडां हुमटून पडल्यात. अशें आसतनाय पणजे महानगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी हाची दखल घेवन ही झाडां कातरून रस्त्याक कुशीकूच दवरिल्ली. 10 ते 15 दीस जावन गेले तरी ही कातरिल्ली झाडां आसा तशींच. हाका लागून अपघाताची शक्यताय न्हयकारूं येना. बेगोबेग ही कातरिल्ली झाडां उखलून रस्तो येरादारी खातीर सुरळीत करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. पणजे जेन्ना चर्ची कडेन एक झाड पडोवन एक चलयेची जेन्ना दुर्दैवान मृत्यू जाली तेन्ना CCPन डिसायड केलें की जी डेंजरस झाडां आसात ती कट करपाची आनी जे डेंजरस ब्रांचीस आसात ते ट्रीम करपाचे. पूण जेन्ना ही झाडां मारली जेन्ना हे ब्रांचीस मारले जाल्यार ते ब्रांचीस तुमी पळोवंक शकतात रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात. आनीक जे झाडांची जी मोठी मोठी हें आसात ब्रांचीस आसात ते सुद्दां रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात. हे आतां गाडी चलयतल्यांक डेंजर जाल्लेच आसा. पूण गाडी चलयतल्यांक तशेंच मागीर हांगा ह्यो ज्यो राशी तुमी पळोवंक शकतात जाल्यार तेजी जितकी पानां आसात ती पानां ती कुसलेलीं आसात आनी एक विचित्र तरेची घाणी सुद्दां येतात हांगा. आनीक ते पानां कुसलेले ते पानां मुळे खूब हांगा मच्छर सुद्दां तयार जावपाक शक्यता चड आसा. जाल्यार तुमी पळोवंक शकतात की वयता थंय अशे जे हें आसात जे झाडाचे जे ब्रांचीस आसात ते डंप केल्ले आसात. खंय ना खंय CCPन परत एकदां हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनीक हे जे ब्रांचीस जे खंयच्या खंय उडयल्ले आसात ते बेगीन क्लियर करपाक जाय जेणे करून जे पणजे कोणी असे प्रवासी येतात किंवा पणजे रावपी जे लोक आसात तांकां त्रास जावपाक जायना. कित्याक हे जे ब्रांचीस आसात ते रस्त्या कुशीक आसले कारणान हांगा खूब अशे कितें जावपाक शकता कितें आनी एक्सिडेंट सुद्दां कितें जावपाक शकता. सो हेचेर सुद्दां CCPन खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. गोमंतक TV खातीर गौरेश गांवकर पणजे सावन. 2022च्या वेंचणुकेन गोंयांत मुस्लीम मतदारांची संख्या 85,000 आशिल्ली. 2027 आनीक 10 ते 12% वाडटली. गोंयांत मुस्लिमांचो आंकडो वाडतूच आसा. तांची हांगा वोट बँक तयार जावपाक दिवं नाकात अशें विभाग संचालक राजेंद्र बोबे सांगता. अशें जालें जाल्यार ताचो फटको भाजपाक बसतलो. हे विशींची कल्पना आपणे भाजपा फुडाऱ्यांक दिला अशें ताचें म्हणणें. गेल्या 22च्या इलेक्शनान आमच्या गोंयांत 85,000 मुस्लीम वोटर्स आशिल्ले आणि टोटल वोटर्स आशिल्ले 11.5 लाख. म्हणजे कितले जाले 7.5%. हे फक्त वोटर. तांची भुरगीं बाळां आनी जर पळयत जाल्यार गोंयांत मुस्लिमांचें पॉप्युलेशन आतां सहज 12% तेन्ना आसूं येता म्हाज्या दृश्टीन. कारण प्रत्येकाच्या घरांत जर 5-5, 7-7 भुरगीं धरलीं जाल्यार
ती सहज 12% पॉप्युलेशन असू शकता. आणि हांवें होच एक मुद्दो आमच्या राजकीय नेत्यांसमोर मांडिल्लो आमच्या BJPच्या यांच्या समोर की फुडल्या 27च्या इलेक्शनान हेच वोटर 7.5% वयल्यान 10 ते 12%चेरूय वचूं येता. जाल्यार जशें म्हणलें तशें तांचे कडेन वोट बँक म्हणून पळोवं नाका आनी तांकां वोटर म्हणून रिगोव नाका. काम धंद्याक लावून आयल्यार ते करा, आपापल्या गांवांत तुमचें वोटींग आसूं न्ही, पण कारण जितली वोटरांची संख्या वाडटली तितले तुमचे रिझल्ट्स हे जावंक शकता. कारण गोंयच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्यो 30,000 चडांत चड 35,000 वोटरांच्यो आसा. आणि आमी फाटल्या 22च्या इलेक्शनांनी पळयले की जवळ जवळ 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी 400, 500, 140 आणि 70 मतांनी आमचे जिंकलेले आसत. तर ताका लागून ह्या लोकसभा इलेक्शनान दक्षिण गोंयची सीट सुद्धा 13,000 मतांन गेली आमी पळयल्ले आसा. वायनाड दुर्घटने उपरांत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी हुंवार आयिल्ल्या भागाची शेनवारा पळोवणी केली. तशेंच तांणी पुनर्वसन केल्ल्या लोकांची वासपूसय केली. भलायकी केंद्रांत वचून दुखापत जाल्ल्या लोकांच्यो भेटी घेतल्यो. एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचे लागीं निश्चित जाल्ले आसतनाच आतां भंडारी समाजाकूय आरक्षण दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या. भोसतनी संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकारान भंडारी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी केल्या. ताच्या कोतान भंडारी समाजा खातीर खंय 12 मतदारसंघ आरक्षीत करचे. सायलंट मोडाचेर जे नेतृत्व आहा गेली 2-4 वर्सां भंडारी समाजातले कोण तरी म्हणटा की आमी ऑनलायन जी संघटना आमी कमिटी काडल्या ती ऑनलायन कमिटी धरून सुद्दां जर आमी गेले जाल्यार आतां ऑगस्टान ताचो कार्यकाळ सोंपता. तेंच्यांनी खंयच फुडें इलेक्शन वगैरे घेवपाची हालचाल करूंक ना. ताका लागून सगळे युवक मोठ्या संख्येन आनी जे आमचे आदले भंडारी समाजाचे लोक जे आहा हेंच्यांनी फुडें सरून जे मागणी केल्ली आहा आनी फाल्यां एक स्नेह मेळावो आमचो सनग्रेज गार्डन बेतोड्या फोंडा हांगासर दवरलेलो आहा. सिनियर लिडर जे आहा भंडारी समाजाचे रवी नायक हे ताका तेंचें मार्गदर्शन लाभतले आनी बाकीचे आजी माजी आमदार हांकां सगळ्यांक आमी उलो मारला की तेंच्यांनी उपस्थित रावचे. आयजूय परत आमी उलो मारता सगळ्यांनी हेवे दावे कितें आहा ते पयस दवरून समाजाक लागून. कित्याक आयज समाजान आमच्या भंडारी समाज मेजॉरिटीन आसून आयज आमकां वंचीत रावचें पडटा. कारण आयज आमी पळोवंक गेले गोवा विधानसभेचे 4 सीट आतां एसटीक रिजर्वेशन जाल्ले आसा. एक SC का म्हणजे 5 मतदारसंघ गेले. तर आयज आमकां जे पळय मतदारसंघ पळय बाकीचे पळय रिजर्वेशन 35 मतदारसंघ उरले तर 12 मतदारसंघ तरी आमकां OBC म्हणजे खास करून भंडारी समाजाक रिजर्वेशन मागपाची आवश्यकता. आनी ह्यो जर मागण्यो दसाच घालतलो जाल्यार सगळ्यांक आमी एकी कडेन येवपाची गरज आहा. दिवचल शारांत बसयिल्ली सिग्नल यंत्रणा फाटल्या म्हयन्यापासून बंद आसा. ताका लागून सध्या येरादारीचेर नियंत्रण नाशिल्ल्यान अपघातांची शक्यताय वाडल्या. मजगतीं फुडल्या सप्तका भितर सिग्नल यंत्रणा जाग्यार पडटली अशें नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांणी सांगलां. सिग्नल म्हणजे कितें तरी तांत्रीक कितें तरी हें येयलां आसतलें. आमी त्या पर्सनाक कॉन्टॅक्ट केला. तेणें सांगलां 1-2-3 दिसान आमी येवन पळयता म्हणून सांगलां. सारकें करून दिता म्हणून सांगलां आमकां. पण आता थंयसर मातशें ट्राफीक कंजेक्शन जाता. मातसो त्रास जाता पूण सद्या तरी बरें चलता. कांय तशें हें जावंक ना. म्हणजे अडथळो कसो येवंक ना. म्हणजे फुडल्या विका भितर करून दिता येता म्हणून सांगलां. बेगींतल्या बेगीन येता म्हणून सांगलां. 3 वर्सां पयलीं दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडेन सिग्नल यंत्रणा बसयल्या. ही सिग्नल यंत्रणा बसयल्या उपरांत ह्या सर्कला कडेन येरादारीचेर तशेंच अपघातांचेर नियंत्रण येवपाक बरीच मजत जाता. मात फाटल्या 15 दिसां परस चड तेंपा पासून ही सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ली आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण टॅक्निकल प्रॉब्लम निर्माण जाल्ल्यान
ही सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ल्याचें कळटा. सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ल्यान सध्या ह्या सर्कला कडेन चडशे वाहन चालक नेम पाळिनासतना आपणाक जाय तशी वाहनां चलयतात. ताका लागून बरेच फावटी वाहन चालकां मदीं गोंधळ निर्माण जाता. चडशे फावटी वाहतुकीची कोंडी निर्माण जाता. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ही जी सिग्नल यंत्रणा बसयल्या त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन पालिकेन संपर्क सादिल्लो आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फुडल्या सप्तका भितर ही सिग्नल यंत्रणा जाग्यार घालून दिता अशें उतर संबंदीत कॉन्ट्रॅक्टरान दिल्लें आसा. आतां पळोवचें पडटलें ही सिग्नल यंत्रणा केन्ना जाग्यार पडटा आनी छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडले येरादारीचेर केन्ना एकदां परत नियंत्रण येता तें. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. पणजे मार्केटात मोठ्या प्रमाणात नुस्तें येवपाक सुरवात जाल्या. कर्नाटक, केरला आनी तमिळनाडू सावन ताजें नुस्तें येवपाक सुरू जालां. मात गोंयचें नुस्तें अजून मेरेन मार्केटांत येवंक ना. सध्या मडगांवच्या होलसेल मार्केटांतल्यान नुस्तें हाडटात. गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक थोडे दीस लागतले म्हूण नुस्तेकार बायलां सांगतात. पणजे मार्केटात ताजें नुस्तें येवपाक सुरवात जाल्या. पूण हे गोंयचें नुस्तें न्ही, तें कर्नाटकांतलें. मडगांवच्या होलसेल नुस्तें मार्केटांतल्यान सध्या आमी नुस्तें हाडटात म्हूण नुस्तेकार बायल सांगतात. पणजे बाजारात पापलेट 800 ते 1000 कील, सुंगटां 350 400 कील, वाघेरी सुंगटां 1000 ते 1200 रुपया कील, बांगडे 200 ते 250 कील, मोरी 500 कील, इसवण 1000 कील, कुल्ल्यो 300 कील, लेपो 250 कील आनी वेल्ल्यो 300 कील दरान विकतात. पावस असोच पडत रावलो जाल्यार गोंयचें नुस्तें येवपाक आनी वेळ लागतलो म्हूण नुस्तेकार सांगतात. नुस्तें कशें ताजें बी पडोंक लागलें? नुस्तें कांय ना येवन नुस्तें ताजें नुस्तें सगळें मडगांव येता तितलें. ते मडगांवचें सगळें मडगांवचें. म्हणल्यार गोंयचें नुस्तें अजून लागना? कांय कोण कित्याक लागून उरलें आसतलें म्हणटा? पाणी दर्या सारको ना न्हू, लोटोन वयता न्हू, बाग दवरले लोटोन वयता, काबार जाता. आनी आतां खंयचें नुस्तें मेळटा? आतां मोठी आतां 10 तारीख कॉमेस जाता म्हणटा न्हू. आयज वयता मोठी, केन्ना वयता कोण जाणा, केन्ना जातलें. पावस कमी जाता जाता वत मातशें येता. तशेंच नुस्त्याचो जो सिजन आसा तो मातसो सुरू जाता. आतां गोंयांत जेन्ना नुस्त्याचो सिजन सुरू जाता तेन्ना गोंयांत आतां नुस्तें कसलें आनी कितले प्रकारचें मेळटा आनी कसलें ताजें नुस्तें मार्केटान आसा हें आमी पळोवपाक पणजे मार्केटान गेले. जाल्यार पणजे मार्केटान सद्याक ज्यो रेट्स आसात त्यो अश्यो आसात. पापलेट ज्यो आसात त्यो 800 ते 1000 रुपये किलो, सुंगटां आसात ती 350 ते 400 रुपये किलो, तशेंच लेपो आसा त्यो 250 रुपये किलो, मागीर टायगर प्रॉन्स आसात ते 800 रुपये किलो, बांगडे आसात ते 200 ते 250 रुपये किलो, मुड्डोशी 300 रुपये किलो, लेपो 250 रुपये किलो, वेल्ल्यो आसात त्यो 200 रुपये किलो, मोरी 500 रुपये किलो, किंगफीश 1000 रुपये किलो, तशेंच कुल्ल्यो आसात त्यो 300 रुपये किलो. ह्यो आशिल्ल्यो पणजे मार्केटांच्यो शेनवाराच्यो रेट्स. तशेंच नुस्तें जेन्ना आतां येता जाल्यार तें आजून पर्यंत गोंयांत जें नुस्तें येता तें गोंयचें नुस्तें आजून गोंयच्या मार्केटान पावना अशें कांय आमकां जे नुस्तेकारां आसात तेणी सांगलें. आतां सद्याक जें नुस्तें येता तें मडगांवच्यान जें भायलें तामिळनाडूचें म्हणत, कर्नाटकाचें नुस्तें म्हणत तें सद्याक गोंयच्या मार्केटान आसा. पूण जें गोंयचें नुस्तें, जें खरें ताजें नुस्तें जें आसा, पूण जें गोंयचें नुस्तें तें नुस्तें आजून पर्यंत गोंयकारां कडेन आजून गोंयकारांच्या ताटान पावना अशें आमी म्हणूंक शकतात. गोंयचें नुस्तें म्हटल्यार ह्या सायडीच्यान ज्यो बोट्स वयतल्यो त्यो आज पर्यंत तेणी 10 तारीख अशें केल्या. पूण 10 तारीख जावनूच कळटलें की दर्या कसो आसा, कित्याक दर्यान भरपूर खळबळ आसले कारणान आजून पर्यंत बोट्स सारक्यो अश्यो भायर सरोनात गोंयच्यान आनीक गोंयचें नुस्तें आजून पर्यंत मार्केटान पावना. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. आवाज गोंयचो हांगाच सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. हांव आसा दिवाडे, आनी दिवाडे हे एक निसर्ग संपन्न अशें बेट आसा. इट्स एन आयलंड, चारी वटेन उदक आनी सगळे वटेन ग्रिनरी, सगळीं शेतां इतली सुंदर दिसता. पावसान तर सामकें हांची निसर्ग उठून येता. आनी हांची फक्त निसर्गच न्ही, हांची घरां सुद्दां इतली सुंदर आसा आनी ती पळोवपा खातीर लोक खंयच्यान खंयच्यान येता. चडशीं ओल्ड पोर्चुगीज आर्किटेक्चराचीं घरां आनी इतली बरी तरेन मेंटेन केल्लीं आसा आनी हाजे खातीर दिवाडे खूब फेमस आसा. पूण आनीकय एक कारणां खातीर दिवाडे फेमस आसा आनी हांगा खुबशे ट्युरिस्ट हांगा येता मुद्दम सोदत. हीच ती प्लेस ज्या जाग्याचेर लोक खंयच्यान खंयच्यान येतात, स्पेशली ट्युरिस्ट येता आनी गोंयचेय लोक खूब जाण येता. हें आसा बार, म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटलें, आनी बाराचें नांव आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट. अशें कितें स्पेशल आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटा भितर, कितें गोश्ट ते टेस्ट करपा खातीर हांगा स्पेशल येता ती आमी पळोवया. चलात तर. पोर्तुगीजांनी गोंयान 500 वर्सां पयलीं काजूचें झाड हाडलें आनी हे काजूच्या झाडान पूर्ण गोंय कवर केलें आनी तें आमच्या इकॉनॉमी खातीर सुद्दां आयज इतलें इम्पॉर्टंट जाल्लें आसा. आनी त्या शिवाय आमच्या पुर्वजांनी ह्या काजूच्या झाडाचेर वेगवेगळे तरेचे एक्सपेरिमेंट केले आनी तातूंतल्यान जायते प्रॉडक्ट तयार करपाचो प्रयत्न केलो. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट प्रॉडक्ट ह्या काजूचो पासून आमच्या पुर्वजांनी तयार केलो आनी तो म्हणजे काजूची फेणी. आनी ही काजूची फेणी फक्त गोंयानूच मेळटा आनी ताज्याच खातीर हाका GI टॅग मेळिल्लो आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा. जी काजूची, कारण हांगाच ती काजूची फेणी जाता आनी खंयच जग गोंय भारतभर खंयच जायना अशे तरेचो हो काजूची फेणी. आनी ताजेर ट्युरिस्ट सुद्दां इतले सामके पिशे आसता की स्पेशल लोक हांगा येता काजूची फेणी ट्राय करपा खातीर आनी त्या शिवाय काजूची बुराकय ट्राय करपा खातीर. सो आमी अशेंच आयल्यात आमच्या दिवाडे आयलंडाचेर आनी हांगा आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट. हाजी स्पेशलिटी म्हणजे ह्या आयलंड बार रेस्टॉरंटाचो ओनर जो आसा तो अनिल दुर्भाटकार हांणी एक नवो प्रयोग हांगा केला आनी तांणी फेणीक एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हेल्या. सो ती स्पेशलिटी म्हणजे तांणी फेणीचे जवळ जवळ 18 वेगवेगळे तरेचे फ्लेवर्स तयार केल्या. आमी हाजे पयलीं आयकल्लें कॅज्यू फेणी, त्या शिवाय आमकां 1-2-3 फ्लेवर आमकां खबर आशिल्ले, थोडे काडटाले, पूण 18 तरेचे फ्लेवर काजू फेणीचे अनिल बाबान हांगा तयार केल्या. तो एक खरोच इनोवेटीव असो हें आशिल्लो आनी ताजे खातीर मुद्दम पळोवपाक आयल्या की बाबा हे कसले कसले फ्लेवर आसा हांगा आनी ह्या फ्लेवरा खातीर ते गोंयच्यानच न्ही तर भारतभरचे लोक हांगा एट्रॅक्ट जाता आनी ते मुद्दम पळोवपाक येता की हे कसले हे डिफरंट टायपाचे फ्लेवर ट्राय करपा खातीर स्पेशल भारतभरच्यान वेगवेगळे ट्युरिस्ट एरियांतल्यान भारतांतल्यान येता हांगा मुद्दम पळोवपा खातीर आनी टेस्ट करपा खातीर. सो आमी आतां पळोवया हे कसले कसले फ्लेवर आनी तांणी ते कशी तयार केले, कशी कल्पना आयली हें आमी तांचे कडेन जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. ताजे पयलीं सर्वात आमी तांचे कडेन उलोवचे पयलीं हांव तुमकां मुद्दम हो मेनू वाचून दाखयता. हो आसा तांचो मेनू आनी ह्या हाचेर आतां ऑलरेडी
18 फ्लेवर काजूचे मेनूचेर मेन्शन केल्ले आसा. सो एक खंयचे फ्लेवर, एक म्हणजे काजू फेणी जी नॉर्मल विदाउट फ्लेवर काजू फेणी आसा, त्या शिवाय आयलंड स्पेशल मसाला म्हणून ताजे एक फ्लेवर आसा, त्या शिवाय वंडर म्हणून एक फ्लेवर आसा, त्या शिवाय पुदिना फेणी म्हणून वेगळी केल्ली आसा, जिरा, बडीशेप फेणी, जिंजर फेणी, जामून फेणी, कोरिएंडर फेणी, लेमन ग्रास फेणी, कार्डमम फेणी, कॉफी फेणी, पी अरोमा म्हणून ताजेर एक कोड वर्ड यूज केला, त्या शिवाय रिलीज फेणी, मसाला फेणी आणि लास्ट म्हणजे स्टार फेणी, गार्लीक फेणी आणि तिकी फेणी. सो अशे तरेचे 18 फ्लेवर्स तांणी तयार केल्या आणि तांणी ते प्रत्येक फ्लेवर डिफरंट टायपाचो आसा, ताका वेगळे टेस्ट आसा आणि म्हणून लोक हांगा स्पेशल येता हे वेगवेगळे फ्लेवर्स फेणीचे ट्राय करपा खातीर. सो आमी आतां अनिल बाबाक विचारया. अनिल बाब, तुमी हो फेणी फ्लेवर वेगवेगळे करपाची तुमकां कल्पना खंयच्यान आयली आनी तुमी केन्ना हें सुरू केलें? जाली 25 वर्सां जाली हे फेणी नांव आसा. स्टार्टींग आमी अशें हाडटाले, एकामेकाक आमी हें उलोवन एकामेका कडेन डिफरन्स चेंजीस करून बीन अशें आमी फेणी हाडटाली आनी करताले. आयज पयलीं स्टार्टींग हांवें मसाला हाडलो, देन मागीर हें हाडलें, जिरा हाडलें, मागीर लेमन ग्रास हाडलो, मागीर अशें 2-3 फ्लेवर हाडून हांव आपल्याक चलयतालो. मागीर एकदां कंपिटिशनाक पडलो, हांगा पडलो, मागीर ते एकार एक अशें चालूच उरले. जायते फ्लेवर केले, जायते हेचे आउट ऑफ वेक वचून हांवें ते करून घेतल्या. येता कोणें म्हाका ना सांगला, हांव दुसरे वचून करून घेतल्या. पूण एकट्या कडेन डिपेंडंट रावना हांव. डिपेंडंट हांव कोणाच कडेन रावना. कारण तुमी फेणी काडना, घेवचे करचे पडटा. एक कित्याक तेंचो ओपिनियन घेता, ते काडटा तेवूय घेता. थोडे कडेन हांव ज्या लुगारात चेंजीस करपाक जाय त्या लुगारात चेंजीस करून हांव घेता. आतां स्पेशल आमी काडला, गंजण काडलेले आहा, म्हणजे आमी लेमन ग्रास हो वेगळो फ्लेवर तयार केल्लो आसा. देन पी आमचो आयलंड स्पेशल हो एकदम युनीक प्रॉडक्ट कसो आसा. देन वंडर जाल्यार विचारूच नाका, लोक सारके पिशेता. ते म्हाका सदांच विचारता लोक, वंडर म्हणल्यार कितें? आतां एकूच सांगता, वंडर म्हणल्यार यू मस्ट ड्रिंक आनी यू वंडर युअर सेल्फ, देन यू कम टू नो वॉट इज वंडर. ओके, सो पितिगे तुमकां इफ यू वंडर वॉट इज इनसायड, दॅट इज द आन्सर ऑफ दॅट. इतकेंच ताका सांगता हांव. तर नांवां तुमी सांग बरी, तुमी इमॅजिनेशन आनी हें यूज करून नांव दवरल्या. दवरला तशें की दवरला की बाबा तें कोणाक कळोवंक उपकारना. जायते जाण म्हाका चॅक करपाक येयले, आमचे व्हडले व्हडले कूक सुद्दां येयले, शेफ सुद्दां येयले, कितें आहा काय म्हणून. ते तुमचो फॉर्मुला सामको सिक्रेट, तुमकां कोणाक खबर नासता? ना काटेल्याक खबर आहा, पूण काटेल्याक खबर ना की हांगा परत हांव आनी चेंज करता म्हणून. ओके, तुमी हांगा हाडून तो आतां आनीक एडिशनल कितें एडिशनल करपाक जाय तें आमी करता. तुका इवन बाकीचे आमचे फ्लेवर आसा, आतां सगळे फ्लेवर आसा. हांव तो स्टार म्हणून काडला. एक्चुअली म्हाका चड मेडिसिनाचो स्टॉक आसा. तेन्ना हांव म्हाजें वाचन बीन जायतें आसता, तेन्ना हें अशें करूं क्या येतलें, तो म्हाजेर सदांच क्वेश्चन मार्क जालो. एक्सपेरिमेंट करीत आसता. हय. इवन ही आतां वंडर फेणी म्हणटा ती 2 वर्सां हांवें ट्राय केली काडटलो म्हणून. पूण लोकांचे सदांच पयलें गेलां कितें काडटा न्हू त्या लोकांचे ओपिनियन पयलें घेता. 105 सॅम्पल ऑल ओव्हर इंडिया हांवें दिला. ऑल ओव्हर इंडिया 105 सॅम्पल हांवें दिल्या आनी लोकांचे ओपिनियन घेतला, बाबा हो काडू काय नाका. थोडे सटन आहा म्हाजे ते सटन प्रोडक्ट आहा ते हांव सदांच तशें केल्या. बाकीचे मागीर आनीक आतां तरी काडपाचो स्टार एक काडला हांवें. तुमकां फीडबॅक कसो येता मागीर लोकां कडच्यान जेन्ना तुमी? 100% म्हाका म्हणटा गो हेड. हांगा येयल्ले लोक प्रत्येक जाण येता, दे गो हॅपिली, दॅट इज माय एसेट. थोडी नांवां आसा तुमची ती अशी कोड काय दिसता, पी अरोमा कितें आहा सांगपाचें. इट इज पी अरोमा म्हणटा धाकटे तशें प्लांट आसा. कितें एक्चुअली ते जाण पी अरोमा म्हणटा प्लांट आसल्या कारणान तें कितें ते आदी जाणटी मनशां कितें त्या धाकट्या ल्हान भुरग्यांक दितालें. कितें पूण एकट्यान कोणें काडलेलें तेणें म्हाका दिलें ना. हांवें म्हणलें कित्याक करचो ना, आय कॅन ट्राय माय सेल्फ. आनी म्हाका जिद्द आसा हांव करपाची. आय नेवर डिपेंड अपॉन वन पर्सन. हांव केन्नाच कित्याक हे मनीस कितें आसा एक एकदां जेलसी आसा, ना म्हणली ना कितें. तेन्ना कितें जाता तुमकां पयलीं आपूण जें कितें करता तें आपल्याक पयलीं खबर आसता. लोकांचे हय तेन्ना लोकांचे पयले ओपिनियन म्हाजे सदांच कितें आहा, तूं लोकांचे ओपिनियन घेता. हांव आतां सगळो मसालो विकता. हांव तांकां कितें आहा तांकां विचारता, बाबा तुमचे प्रॉब्लेम हेजेर कितें आसा. ना हांव आसात पळयता.
कितें मागीर आसा विचारता तांकां मागीर तुमचें ओपिनियन कितें कितें आहा वेर हॅव टू गो चेंजीस कितें करपाक जाय आय चेंज फास्ट म्हाका ती एक टॅक्टीक आसा करपाची हें आसा ना कित्याक आतां डिलींग विथ 25 years ते खूब जाले लोकांचे फीडबॅक घेवन हय हय लोकांचे फीडबॅक घेतल्या शिवाय केन्नाच प्रोसीड जायना कितें मेन म्हाका म्हणटा ते कस्टमर आय ऑलवेज गिव फर्स्ट प्रायोरिटी टू कस्टमर दुसरी कॅटलॅक आनी तिसरी म्हाजी कितें हांव हितून हो न्हू पूण कितें आसा जेन्ना लोकांनी बरें म्हटलें काय ना तें म्हाका बरें दिसता म्हाजे कडेन बरें आसा म्हणून हांव लोकांक सांगलें हांव तशें तें हांव बिलीव करिना लोकांनी सांगूंक जाय बाबा हे तुवें केलां हातूंतलो सगळ्यांत मोस्ट पॉप्युलर फ्लेवर खंयचो आसा सगळ्या लोकांक आवडटा तो आतां मोस्ट पॉप्युलर फेणी जाल्यार आयलंड स्पेशल जाल्या आनी वंडर जाल्या आयलंड स्पेशल मसाला आनी वंडर तातूंत तुमी खूब आयटम्स घालता काय स्पायसीस सगळे आसता स्पायसीस एक्चुअली बेजी सांगपाचें म्हळ्यार स्पायसीस म्हळ्यार लोकांक आजुनूय खबर ना स्पायसिंगाक मेडिसिनल इफेक्ट आसता आमी फक्त मसालो खाता म्हणल्यार कितें पिशा खाता म्हणजे एक्चुअल खबर ना बाबा मसालो आमी कित्याक खाता पळय तो म्हाका दिसता कितें तेन्ना मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसा इवन कोरिएंडर सुद्दां तपाय आसा इवन अदरवायज सुद्दां फेणी पयलीं लोक हाजे खातीर घेताले न्ही वेगवेगळे आतां एक स्पेशल कोरिएंडर आहा कोरिएंडर आमी एकट्याक काडून कित्याक लायली पळय आमचे आदले जाणटे शेतान वयताले खडणी काडटाले तेन्ना ते कोथमिरीचें उदक व्हरताले रिलीज हीट काडपा लागून पण आतां हांव पळयता कितें जायते अशे कस्टमर येता आनी ते पोटान वळटा म्हणटा पोटान बरें ना कितें येता म्हाका तूं कितें वखद आहा कितें सद्या आमदार पयलीं सुवात तूं पयलीं कोरिएंडर घेया पयलीं मातशें रिलॅक्स जाया पूण हे जायते डॉक्टरान सुद्दां म्हाका टेस्ट केल्लो आसा कितें पूण तांकां सुद्दां बरें दिसलेलें आसा ना म्हणिना हांव कितें पूण तांकां सुद्दां एक रिलीफ मेळ्ळें आसा आतां हो तो स्पेशल मसाला नॉर्मल मसाला म्हाजो आहा लास मसाला पळय आहा तो सुद्दां कितें आतां आमच्या थोड्याक थंडी जाली कितें जालें लोक हांगा येता घेतल्या उपरांत लोकांक तें बरें दिसलां लोकांचो आजुनूय म्हाका रिस्पॉन्ड बरो आसा इवन थोडे कितें म्हणटा आपणाक जोर येता जोर येयले म्हणून हांव कितें म्हणटा काय जाणा इल्ली मार म्हणटा ती 1-2 पॅक मार तुमी आतां हे हांगा सद्या डॉक्टर जाल्या हय थोडे दोतोर म्हणटा म्हाका थोडे म्हणटा हांव म्हणटा इल्ली मार रे मार आनी घे आनी कितें जर वचत ना जाल्यार वर आनी घराडी बरी आंगाक बरी काड आनी न्हीद शेगात पूण अशें हांव आयकलां कितें आंगाक तर लायली तुवें न्हू एक 5 मिनटान तुजें आंग मातशें बर्न आवट जळ्ळ्यार घेता मागीर जे पळय तुका एक हें सरता न्हू उजो भायर सरता म्हणजे उदक स्वेट भायर सरता न्हू टोटली अशें पयलीं जाणटेले बीन हे यूज करताले फेणी वेगवेगळे जाणटेले आतां मसालो म्हणटा तो आदी आनी ते कितें बुजू लावून कितें करताले ते करता पूण आतां कितें आहा तशी फेणी आतां आदल्यो नावूय हांगा आतां सांगपाचें म्हणल्यार आतां कितें आहा प्रत्येकान चेंजीस केल्ले आपले काडपाचे कशें आहा पळय ते नांव मानीक तितले प्युअर आतां पयले भशेन मेळना ना प्युअर मेळना आमचें कितें आतां आदली पळय हें पळय स्ट्रेंथ पळय आहलेले तितकी आतां काडिना आमचें कितें आहा लोकांचे आमचे थोड्यांचे मांडणी अशें आहा कितें बाबा तुमी इतके आमचे बिजनेस करता मांडल्या तुमी इतको खर कित्याक काडटा अशें हांवें एकट्या कडच्यान आयकलां तुमी खर इतको कित्याक काडटा आमकां कितें 2 क्वॉर्टर मांडल्यार ते मदीं एका क्वॉर्टरान तयार जाता आमी खातले की आमी जोडटले कितें तेंचे वांगडा पूण तेंचे बजेटीक पळोवन तेंच्यांनी मातशें स्लो डावन केल्लें आहा आदी कितें 25 काडटाले हांवें 25 सुद्दां काडून दिल्या हांवें सगळे कडच्यान सोरो हाडला काणकोणच्यान पोतान हांगा वेलागोवा सालय बिचोले सांकळे जाल्यार पूण मागीर सेलेक्शन म्हाका जेन्ना कळ्ळें की डिफरन्स वेगवेगळे कडेन ट्राय करून तुमी खंय तरी तेन्ना पयलें की बाबा हें अशें आसा तेन्ना मागीर हांवें कितें केलें सटन मनीस धरले अमकेच तितून काडून घेता पूण आजून तुमचें आतां एक बॉन्डिंग तयार जाला तुमकां ती क्वॉलिटी तुमकां खबर आसा क्वॉलिटी तांकां सांगता हांव पयशे हे सगळेच न्हू लोकांक तुमचे लोकां पर्यंत तुमचें बरें दिलें म्हाका उमेद इतर तुमी काडटल्याकूय उमेद कितें काडटल्याकूय उमेद तें कितें आसता हांव जेन्ना बिजनेस करतलो तेन्ना तुका बिजनेस मेळटलें कितें म्हाजे बिजनेस सगळे हांव लोकांचे कस्टमर डिपेंड आसता ते कशें तुमचे मेनली तुमचे कस्टमर हॅप्पी करपा खातीर आनी तुमची क्वॉलिटी हे तुमचो मेन मोटो आसा आतां तुमी हे इतले फेवर जाले तरी आनीक म्हाका तुमची काडपाची आनी म्हाजी एकूच काडपाची इच्छा आसा की बटरफ्लाय एक्चुअली नांव दिलां बटरफ्लाय एक्चुअली बटरफ्लाय इज अ प्लांट
सडनली थट्ट करून तकलेन कोणाचें वचपाचें ना तें. म्हणजे इट इज अ कोड खेळला म्हणजे कोडूच न्हू तें एक्चुअली हॅड नॉट गिवन अ कोड बट तें काडटलो शुअर फुडल्या वर्सा काडटलो 100%. हे सगळे चडशे आसा ते प्लांट एक्सट्रॅक्टर. हय इट्स अ प्लांट. हे आतां पळय बटरफ्लाय काडूंक सोदता न्हू इट्स अ प्लांट. सद्या मागीर एकूच धाकटें हें प्लांट आसा तें आतां परत रिटर्न आतां पावसान चड आहा पडटा म्हणून तें म्हाका तें ट्रान्सप्लांट करूंक मेळना. की आनी एका म्हाका फ्रेंडानूच सांगलां की काडटे तें आपूण तुका सपोर्ट करता. इवन वंडर सुद्दां काडपाक तेजोच एकट्याचो म्हाका सपोर्ट एकटो फ्रेंडाचो तो म्हाका हें काडून पळय ट्राय कर बरें आहा. आनी खरें म्हणशात आतां ह्यो आतां इवन आतां हे पळय काडल्या न्हू स्टार बी सुद्दां काडल्या न्हू युरीक एसीड बीन तितून वचपाक जाय. कित्याक म्हाज्या वाचनान जेन्ना म्हाका मेळ्ळा न्हू त्या प्रमाणे तूं सांगूंक शकता की युरीक एसिडा बी ते एकदम बरें अशें म्हाका दिसता. कितें अशे फ्लेवर्स आनी गोंयान कोणी काडूं नाशिल्ले. काडटा लोक काडटा अशें न्हू थोडे काडटा पूण कितें आसा काडलें म्हणून उपकारना. तेजी फेणी तेजो स्टँडर्ड दवरप मेंटेन करप हो मेन. सगळे म्हाजे कडेन आतां सगळें दुसरे कडेन आहा हें ना. तें तुका सांगलां हांवें म्हाका हाडटा तें हांव कोणाक दिना. म्हाका दिसलें कोण एकट्यान कोणें तें म्हाका बोट दाखयलें तें हांव रोखडो चेंज करता. म्हाका चेंज करपाची केपेबिलिटी आसा आनी म्हाजे कडेन सगळे फ्लेवर आसा. कशें कितें करूंक जाय कितें ना तें म्हाका सगळें हेज्यातून कळटा सांगपाचें म्हणल्यार. की आनी लोकांनी म्हाका असो सपोर्टूय दिल्लो आसा की ते म्हाका सदांच म्हणटा गो हेड. इतली वर्सां 20 वर्सां तुमी हें करता तुमी इतले एक्सपर्ट जाले आसता फेणीक आनी ताजी मिक्सिंग आनी बाकीच्या फ्लेवरां भितर सारकें मिक्सिंग तें आसता चालूच आसता. कितें चालूच आसता. आनी हांगा स्पेशल लोक येता ह्या फेणी खातीर खंयच्यान लोक येता. म्हाका ऑल ओवर इंडिया येता. आतां सुद्दां बाबा ट्युरिस्ट येवपाचे आहा. कितें ट्युरिस्ट येता. आतां म्हाका कितें काणकोणच्यान म्हण तूं वाळपयच्यान म्हण तूं साखळेच्यान म्हण तूं मागीर पणजे म्हापसा कस्टमर म्हाका आसा. शिवोले जायते कस्टमर म्हाजे आसा. पेडणे स्पेशली ते फेणी लागून येता चडशे फेणी लागून. आनी तितून आनी कितें मातशें गोवन फूड केल्लें आसा की लोकांक सांगता हांव चड हें करिना पूण कितें जाता मातशें तेवूय हांवें टोटली गोवनूच दवरलेलें आसा की गोवन मसालो आमी स्वता ओन तयार मसालो करता आनी तो लोकां पर्यंत आमी दिता. लोकूय हांगा येता खाता एन्जॉय जाता. कितें हें म्हाजें व्हडलें एसेट आहा खरें सांगपाचें म्हणल्यार. म्हाका तें येना पयशे येता पयशे वयता कितें म्हाका त्या हातून हें कांय ना. पूण कस्टमर सॅटिस्फाय जावन वता. आनी लोकल तुमी फ्लेवर ताका फेणीच न्ही इवन जेवण सुद्दां तुमी प्युअर सारकें तुका कोणाक दुसरें कोण आतां सद्या आमी एकूच रायस प्लेट सर्व करिना. ती म्हणजे कितें आमी ताका रिजन आसा जाय ते पूण दिले जाल्यार आमचें कितें वडपाक जाय तें आमचें किचन घरान लागता म्हणल्यार. पूण आमी कितें आहा तें हातून आतां फुडाराक पळय चिंतता फुडें हें करपाचें चेंजीस करपाचें हें कितें जाय पळय तें. पूण फुडल्या वर्सा हांव मसालो काडटलो शुअर. बटरफ्लाय काडटलोच. खूब आसात आनी आतां पळय हांगा पळय फ्लेवर दाखयल्ले आसा पळय तर हे आतां जिंजराक सगळ्यांक खबर आहा. ही वेलची म्हणून बरी आहा. आतां कितें किरायतें हाडलां हांवें किरायतें म्हणून लोकांचो अजून बरो रिस्पॉन्स म्हाका मेळोना किरायतें. मागीर स्टार म्हणून हेका 2-3 तरेचे फ्लेवर आसा. आज लोकांचे जायते समज कितें जालो किराय स्टार म्हणल्यार स्टार एनीज म्हणटा. एक्चुअली इट इज नॉट स्टार एनीज. मागीर वंडर जाणा तुमी हांगले वेलची एक कोरिएंडर बीन पुदिना आनी एक तुमी आतां दाखयलें म्हाका किरायतें म्हाका सांग. सो हें एक्चुली पयलीं किरायतें म्हणून जें मेडिसिनल प्लांट आसा ताजोच तुमी तो घालून तो काडून तेणें काडलेले आहा तेणें कोणें काडलेले आहा पळय ते. पूण फुडल्या वर्सा हांव आनी चेंजीस करून काडटलो सारकें शुअर 100%. आतां हाडला ते लोकां कितकें बरें वयता तें हांव सांगूंक नकळो पूण फुडल्या वर्सा आनी काडटलो हांव चेंजीस करतलो किरायत्यान. तितून किरायत्यान चेंज करतलो की आनी कितें कितें यूज करून तें हांव तें करतलो. पूण म्हाजे हिसपान त्या लोकांक किरायत्यांक डिमांड येतलो अशें म्हाका दिसता. सद्या दुसऱ्या कडच्यान हाडलां पळोवपाक टेस्टी परस ते हाजे खातीर चड हेल्था खातीर म्हाका चड लोक डायबिटीज बीन एका तेका तुका सगळ्यांक ते मेळोंक बरें रिजल्ट मेळटलो. इवन आतां म्हाजे हें आसा कोरिएंडर बीन हें आमचें गार्लीक आहा. गार्लीकूय बरी आहा. मागीर तिकी आसा ती एक्चुअली कॅलेस्ट्रॉल बीन एकदम बरी. तिकी वेलची सुद्दां कॅलेस्ट्रॉल म्हणटा ते वेलची सुद्दां पळय आसा न्हू ती कॅलेस्ट्रॉल कंट्रोल करता. आनी हे जे कोण तुमी हे जे कोण ट्युरिस्ट हांगा येता ते कशें कितें हें करता कितें थोडे शॉर्ट्स घेता काय तेंची कितें बॉटल्स व्हरता काय ना ते शॉर्ट्स घेता. थोड्यांक लायक जाता न्हू थोडे
मागीर हें करता बाटली मागता पूण तेंचे प्रॉब्लेम मेन प्रॉब्लेम कितें जाला ते व्हरपाक भियेता गाडयांनी बीन ते लीक जायत म्हणून ना लीक न्हू आडयता न्हू आडयल्यार पण डिमांड करता न्हू पयशे हेंका तेका आतां कोण प्लॅनान बीन वयता न्हू ते 1-2 बाटले व्हरता तेजी अटॅक आहा म्हण तांकां खबर आहा पूण बाकीचे पळय गाडयांनी बीन वयता न्हू तांकां ते ड्राय घेता की ताजे कितें मिक्स करता हांव तांकां कितें सांगता पयलीं घेयात पयलीं घेतल्या उपरांत तुमी इल्लें घेयात तोंडान धरा गळ्या तोंडान आनी मागीर जितकें स्लो जाता तुजे कडेन तितकें स्लो कर आनी मागीर कितें काय डिफरन्सिएशन हें कळपाक जाय म्हणून एक लिमका यूज कर लिमका यूज केल्या उपरांत कितें जाता तुका ओरिजिनल टेस्ट आनी कितें घातल्या उपरांत टेस्ट कितको आसा तो कळटा कितें वेदर फीट ओ नो हांव चडशीं लोकांक कोक दिवंक वचना कित्याक कोकान चड हें आसा न्हू शुगर आहा पूण हांव चडशीं प्रिफर करता लोकांक लिमकात घेया म्हणून कितें म्हाका तशें हें कांय ना म्हणून आनी केन्ना कस्टमरांक सांगता बाबा लिमीट जाला हो सदांच सोरो डेंजर सोरो आहा तो मात स्ट्रॉंग आसता तो लागता बेगीन कळना बेगीन लागता मागीर तुका पियेता तुका पियोवपाक लायतलो आनी मागीर आडो उडयतलो हांव सांबाळून म्हणटा कितें तें मात तांकां सांगता हांव कितें पूण ते हॅप्पी जावन वता हॅप्पी जावन वयता सगळे हॅप्पी जावन वयता कंपेर्ड टू बाकीचे जे ड्रिंक्स आसता ताचे परस ते म्हणटा बाकीच्या ड्रिंक्सा पेक्षा दीस इज व्हेरी नायस म्हणटा कितें आमी असले पळोवना थोडे कडेन मेळटा म्हणटात पूण ते कलर आसता हांवें म्हणलें ते कलर आसता पळय तेंची ती प्रोसेस तेंचो काडपाचो वेगळो आहा पूण म्हाजी जी आहा ती डिस्टिलेशन प्रोसेसान काडलेली आहा इन्फ्यूज फेणी डिस्टिलेशन प्रोसेसान काडलेली आसा तेन्ना हेका व्हडलें कांय ना खंयची मागीर तूं फेणी माग इट इज टोटली क्रिस्टल व्हायट तुमी मागीर मिक्स करना तुमी ते जेन्ना डिस्टील जाता तेन्नाच प्रोसेसान जे आहा तें जाता तेन्नाच तो फ्लेवर घालता तेन्नाच फ्लेवर घालून ते काडप आसता कितें आनी म्हाका जायते जाणांनी सपोर्ट केला की सर फुडें कर रे तूं आमी आहा न्हू मेन इम्पॉर्टंट कितें तेंचो सपोर्ट जाय तूं म्हाजें बरें म्हण ते फेणी काडपी लोक आसा कारण टेस्ट निमाण ते हें करपाचें त्या टायमाचेर तांकां तें एड करपाचें कितें करपाचें केन्ना सांगता चेंजीस करून जाल्यार सांगता पूण थोडे करता थोडे करिना पूण कितें आसा तुमी रावता थंय वचून तेन्ना हें करतना काय ते आपूण जावन करना ना तशें रावन कांय फायदो ना विस्वास व्हडलो न्हू विस्वासार चलपाक जाय न्हू तें तशें हें ना कितें खूब जाणांनी म्हाका केलें ट्राय केलो म्हाका अशें की खंयच्यान हाडटा कितें हाडटा तें म्हणलें तुमकां कित्याक लागता तें लागना कांय गोश्टी अश्यो आसता ते सिगरेट दवरचें पडटा नाजाल्यार ताका व्हॅल्यू असो उरना बिजनेसान तुका व्हॅल्यू असो कांय उरना कितें ना तुका अशें न्हू म्हाज्यान डिस्क्लोज केल्या तशें प्रॉब्लेम कांय ना पूण कितें आसा ते सिगरेट आसता ना हें न्हू तें तुका सांगल्यार म्हाका वंडर जाय तें विचारता हांवें म्हणलें तुमी वंडर विचारता कित्याक म्हाका तुमी सांगलें आनी तुमी कितें तरी प्रायज दवरिल्ली खंय वंडर लास्ट इयर हांवें प्रायज दवरलेलो कोण सांगता न्हू 1-2-3 तितून हे त्या वंडरात तुमी फेणी भितर कितें इंग्रेडियंट्स कितें घातले सांगता ते सांगता न्हू एक बॉटल फ्री कोण दवरूं ना कोणाच कडेन जाला जायते जाण येयले पळोवपाक ना टेस्ट करून पयली ना अजून म्हाका लोक येता थंडी बीन जायना वचना जाली काय आमी एंटीबायोटिक्स अमकें घेतलें तमकें घेतलें इल्ली फेणी दी कितें दिता तूं पूण हांव तांकां दिता वंडर दिता हांव सांगता तांकां कीप वंडरिंग कीप वंडर दिता नाल्यार आयलंड स्पेशल दिता पूण कोवीड टायमार सुद्दां हांवें जायती फेणी विकली लोक म्हाका आजुनूय म्हणटा देवान तुजेर बेसां घालूं म्हणटा थोडे आमी कोविडा एक इंजेक्शन घेवन आसता आजुनूय म्हणटा आमी बरे आहा आनी आमी साल्वार केले म्हणटा तुवें तें म्हाजें न्हू तें सगळें देव चक्रांक गुणोवपाचें देवाच्या तातीन आहा न्ही ती खंय पावोन कितें करपाचें आहा पळय तें पूण आपूण सो आमी आतां पळयलें की इतली तरेच्यो फेणी अनिल बाब काडटा आनी ते ताजे आपल्या कस्टमरांक तो कसो इतलो इम्पॉर्टन्स दिता ताजी क्वॉलिटी तो ताजी सामकी ताजी प्रायम ताजें हें आसा आनी अशेच परिस्थितीन भितर आमी ताजी हो बार चलता लोक येता एन्जॉय करता वता आनी सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट ह्या आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटाचो तो म्हणजे ताजें लोकेशन आतां हें लोकेशन आसा ताजें नांवूच आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट बिकॉज इट इज ऑन द आयलंड दिवाडे आयलंडाचेर आसा आनी दिवाडे इतलें सुंदर आयलंड आसा इतलें सुंदर प्लेस आसा चारी वटेन ग्रिनरी आनी तांचें हें जें बार ताजें लोकेशन आसा तें सुद्दां एक्झॅक्टली मिडल ऑफ द फिल्ड आनी चारी वटेन ग्रिनरी आसा सो ताजो ताका एडवांटेज आसा आनी त्या फेणीच्या फ्लेवरां भितर हांचें एनवायरमेंट आसा हांचें जें ग्रिनरी आसा ती आनीक भर घालता
सो ताजे खातीर लोक आनीक एन्जॉय जावपाक शकता आनी बरी वारें आनी पावसान तर हांगा सांगपाची गरज ना, इतले तरेचे एटमॉस्फियर हे पावसान आसता. सो आमी हांगा हांच्यान भायर सरया म्हणजे पळयलें आनी हें आयलंड आनी हें आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट एक युनीक अशें आसा आनी युनीक गोश्टी अनिल बाब करता हांगा वेगवेगळे तरेचे एक्सपेरिमेंट्स करून आनी फेणी भितर तांणी एक तरेचें आपल्याचें नांव तयार केलां. तें हाजे फुडेंय उरतलें कारण तांचे अजून पर्यंत हें सोंपूना. तांची इच्छा आसा की आनीकय वेगवेगळे तरेच्यो आतां 18 फेणी ऑलरेडी जाल्यो फ्लेवर्साच्यो, आतां आनीकय नवे नवे फ्लेवर्स सोदून काडपाची तांची इच्छा आसा आनी ती फुडले खेपे बटरफ्लाय आनी फुडें आनी कितें कितें मेळटा तें आमी पळोवया. अनिल बाब थँक्यू आमचे कडेन उलयलें म्हणून. हांव बसला आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटान आनी हांगा बसतकच तुमकां हो व्यू मेळटा. इतली सुंदर क्लायमेट, हांगा सगळी पूर्ण ग्रिनरी, चारय वटेन शेतां आनी ग्रिनरी, थंड वातावरण, बारीक बारीकसो पावस पडटा आनी पक्ष्यांचो चिवचिवाट सगळे कडेन. इतलो सुंदर एटमॉस्फियर हांगा आसा आनी एक वेगळोच तरेचो मजा येता हांगा बसपाक. आनी आमचे बरोबर आसा ही फेणी आनी ही आयलंड स्पेशल फेणी आनी ह्या फेणीची स्पेशलिटी म्हणजे ही तांची मोस्ट पॉप्युलर फेणी आनी हांगा सगळ्यो चडश्यो ज्यो फेणी आसा त्यो चडश्यो क्रिस्टल क्लियर आसा, तांकां कसलोच कलर ना कारण ते डिस्टील करता ताजे पयलींच हे सगळे फ्लेवर घातिल्ले आसता, डिस्टिलेशना नंतर घालनात फ्लेवर, म्हणून हे सगळे क्लियर आसा तुमकां दिश्टी पडटले. आनी ही फेणी आयज आमी अनिल बाबा कडेन आतां उलयताले आनी ताणें सांगलें आमकां की फेणी कशी टेस्ट करप आनी कशी एन्जॉय करप कारण तांणी आज तांकां खूब अनुभव आसा ह्या फेणीच्या फिल्डा भितर. फाटले 20 वर्सां ते फेणी तयार करता, फेणीचे फ्लेवर तयार करता आनी लोकांक दिता. सो तांणी सांगलें म्हाका सगळ्यांत पयलीं खंय फेणी घेवप आनी एक्चुली थोडे लोक तातूंत भितर मिक्स करतात पूण मिक्स करता ताका तितलो व्हडलो फ्लेवर तुमकां पूर्ण येवपाचो ना. तातूंत खरो जर फेणीचो फ्लेवर जर टेस्ट करपाक जाय जाल्यार विदावट मिक्सिंग ड्राय फेणी घेवपाक जाय आनी ती पयलीं ताजो वास घेवप, ताजो सुगंध घेवप आनी ताजे नंतर मागीर ताजो एक घोट घेवप आनी तो घोट तोंडान असो सारको घोळप आनी तेन्ना तुमकां त्या हाजो टेस्ट येता, ती टेस्ट तूं एन्जॉय करपाक शकता. आनी ताजे नंतर तो स्लोली गळ्यांतल्यान सकयल देंवप, एकदम झप करून घोट मारप ना. झप करून घोट मारप जाल्यार तुमकां उस्की येवपाक शकता नाल्यार एकदम अशें सफोकेशन जाल्या भशेन दिसपाक शकता कारण ती स्ट्रॉंग आसता आनी ती तुमकां कळटा सारकी सकयल देंवतना. सो म्हणून स्लोली सकयल देंवप गळ्या कडच्यान. सो ही एक टॅक्नीक आसा फेणी पिवपाची. आतां आमी ती एक टॅक्नीक करून पळोवया की कशी दिसता ती. बरें दिसलें आनी खरी फेणी कशी आसता आनी ताजो टेस्ट खरो एक्सपिरियन्स हातूंतल्यान येता आनी तो डिफरन्स कळटा आनी एक वेगळो तरेचो आनंद आनी वेगळो तरेचो एक्सपिरियन्स हातूंतल्यान मेळटा. आमी आयलंड एंड बार एंड रेस्टॉरंट हांगा आयले आनी आमी हांगा जे मालक अनिल दुर्भाटकारा कडेन उलयले आनी ताजे आमी पळयलें कितल्यो तरेच्यो फेणीज आनी कितले तरेचे फ्लेवर फेणींचे हांगा अवेलेबल आसा आनी तांणी कसले कसले एक्सपेरिमेंट्स केल्या. तांणी जर ज्या फेणीचे तांणी इतल्यो एक्सपेरिमेंट केल्या आनी ते इतले हाजे तांच्यांनी फाटले 15-20 वर्सां काम केलां. वी कॅन कॉल हिम अ फेणी मॅन ऑफ गोवा अशी जाका म्हणपाचें इतली तांणी ह्या फेणीचेर काम केल्लें आसा आनी वेगवेगळे फ्लेवर तांणी तयार केल्ले आसा आनी फेणीक तांणी एक वेगळ्या उंचायेचेर व्हरून सोडलां कारण हांगा वेगवेगळे तरेचे लोक येता, गोंय भायच्यान येताच त्या शिवाय गोंयच्या भायल्यान येता, वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान येता आनी ते स्पेशल तांची फेणी टेस्ट करपा खातीर येता. आमी फेणी तांची टेस्ट करून पळयली आनी एक अजून पर्यंत आमी जी घेतली ताजो फ्लेवर अजून तोंडां भितर आसा आनी तो जो वेगवेगळ्या स्पायसिसांचो तो फ्लेवर एक वेगळीच एक एक्सपिरियन्स म्हणटा तशें आनी दिता आनी प्रत्येक मनशान हें ट्राय करपाक जाय अशे तरेचे हो फ्लेवर्ड फेणीचो एक्सपिरियन्स आनी ताचो भितर हें हांचें जें एनवायरमेंट आसा ताचो आनीक भर पडटा. सो अशे तरेचें हें आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट दिवाडेचें युनीक आसा आनी ताचे ओनर आनीक युनीक आसा आनी तांचें काम अशेंच फुडें चालू उरतलें आनी ते तांणी ती इच्छा पळय जाल्यार ते आनीक नवे नवे तरेचे फ्लेवर हाका एड करत रावतले, हातूंत दुबाव ना. सो आमी आतां हांच्यान भायर सरता आनी आमी
आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटाक आनी दिवाळीकय निरोप दितात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार. सडेतोड नायक केरेवणी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता. गोंय विधानसभेचें अधिवेशन चालू आसा आनी ताजे संदर्भात वेगवेगळ्यो ज्यो पळय बातम्यो येतात, वांगडी वेगवेगळे प्रश्न उपस्थित करतात, ताजेर संघर्श चालू आसा. आमी पळयतात फकत 6 ते 7 विरोधी वांगडे आसूनय विधानसभेन ते बरे तरेन प्रश्न मांडटात आनी तांणी सरकाराक पेचान हाडला. पण एका अर्दान विधानसभा अधिवेशन आसतनाय गोंयचे सोशल एक्टिविस्ट तांचे परस वांगड्यान परस चड एक्टीव आसात. ते सतत वेगवेगळे प्रश्नाचो आवाज उठयतात. इतलेंच न्हय, जंय कितें तांकां पळय दोंगां दिसतात थंय ते धांवन वतात, ताजे व्हिडिओ करतात, तो अपलोड करतात आनी ताका खूब मोठी प्रसिद्धी मेळटा. लोक तो पळयतात, ताजेर चर्चा करतात. 2 मानेस्त सोशल एक्टिविस्ट आज आमचे मदीं आसात आनी ते कशे तरेन काम करतात, कसलेच तरेची पदाची लालसा ना, कशाच तरेची तांकां येणावळ ना, तरी आसतना तांकां दिसता की गोंयचे प्रश्न दसाक लागपाक जाय, गोंयचे प्रश्न लोकां मुखार मांडपाक जाय. हांव तांची तुमकां वळख करून दिता. आमचे मदीं आज शंकर पोळजी. शंकर हो सोशल एक्टिविस्ट, तो वास्को रावपी, तो सुद्दां बिझनेसमॅन, ताजे स्टोन क्वेरी आसात, पूण तरी आसतना तो झुजारी. वेगवेगळे प्रश्न घेता. हांव शंकर पोळजीच तर एक तुमकां व्हिडियोय दाखोवपाचो आहा. शंकर पोळजीन एक जो व्हिडियो केल्लो पेडण्याची पळय दरड कोसळ्ळ्या, दोंगर कोसळून पडला, ताजे संदर्भात केला, तो खूब गाजता. हांव तुमची वळख करून दिता. आमचो दुसरो मानेस्त आसा रामा काणकोणकार. रामाय सोशल एक्टिविस्ट, वेगवेगळे प्रश्न दसाक लायता आनी झुजारी. तर सगळ्यान पयलीं हांव शंकर पोळजी तुजे कडेन येता. तुवें हो जो पळय पेडणेचो मराठींतल्यान जो पळय व्हिडियो केला तो खूब गाजलो आनी महाराष्ट्रान सुद्दां गाजलो. तुवें ताजे नितीन गडकरी कडेन आवाहन करपी की पळयात कशे तरेन हो इतले दरडी पडल्यात, रस्त्यार पडल्यात, थंय कितें जालां, तर कितले दीस जाले तें पडून आसा. हांव तुजे कडेन जाप विचारचे पयलीं हांव आमच्या जे पळय पळोवपी आहात तांकां तो व्हिडियो तांकां प्रकाशीत करता. आमचे PCR टिमी कडेन मागता तो व्हिडियो दाखयात. नमस्कार, माझं नाव शंकर पोळजी आणि मी पेडणे गोव्यामध्ये आहे आणि मी या साईटवर आहे जिथे मालप्या हायवेवर जे MBR कन्स्ट्रक्शनने काम केलं होतं तिथे रिटेनिंग वॉल पडून पूर्ण गोवा महामार्ग जो आहे, गोवा मुंबई महामार्ग हा ठप्प झालेला आहे आणि आता एका बॉटल नेकामधून त्या गाड्या तिकडे डायव्हर्ट केल्या त्या लोकांनी. मी नितीन गडकरी साहेब जे आहेत आमचे सेंटर मिनिस्टर, त्यांना सांगू इच्छितो की हा जो आता पडला आहे ना, हा जो रिटेनिंग वॉल कोसळलेली आहे आणि हे जे डेब्रिज आहे ना, गेल्या 1.5 महिन्यापासून इथे कामच स्टार्ट झालेलं नाहीये. म्हणजे तुम्ही विचार करा सर, तुम्ही या लोकांना हजार कोटी दिले, पण तुम्ही कधी विचार केला आहे ते पैसे कुठे गेले? हे चीप क्वालिटीचं डेव्हलपमेंट या लोकांनी दिलं आहे. परत सांगतो मी, लास्ट टाइम तुम्ही जेव्हा गोव्याला आला होतात मोपाला तिकडे इनॉग्रेशन करायला, तिथे सुद्धा तो रोड तुम्ही इनॉग्रेट करून 10 दिवस झाले नाही, पाणी भरलं तिथे. इथे एवढं पाणी तिथे का गाड्या चालवायला मिळत नव्हत्या. म्हणजे तुम्ही विचार करा गडकरी साहेब, हे
कसलं डेव्हलपमेंट या लोकांनी केलं आहे. ते हजार कोटी दिले, पण ते पैसे कुठे गेले कोणाला माहित नाही. हे 40,000 कोटीचं डेव्हलपमेंटच दिसत नाही कुठे. आम्ही शोधतोय, सगळे गोवेकर शोधताय ते डेव्हलपमेंट कुठे केलं. शंकरजी, तुवें हो व्हिडिओ तयार केलो, लोकां मदीं तूं गेलो, हांवें म्हणलें तशें महाराष्ट्रभर हो व्हिडिओ पावलो. तर तुका हो अशे तरेचो प्रश्न आसा हें केन्ना कळ्ळें आनी कसो तूं केन्ना गेलो तो थंय? पळय, आतां जालां कितें, आमी आतां डेव्हलपमेंट पयलें सरकारान डेव्हलपमेंट केलां तें, आनी बरी गजाल, डेव्हलपमेंट हें जायच, सस्टेनेबल डेव्हलपमेंट जाय. कित्याक वाडटो ट्राफीक, कितें वाडटी लोकसंख्या, हेका डेव्हलपमेंट गरजेचें. पूण आयज जे डेव्हलपमेंट आमी पळयता, जे सेंटर मिनिस्टर येतात, आमचे गोंयचे CM म्हणटात 40,000 कोटीचें आमी डेव्हलपमेंट केलें म्हणटा, पूण ते डेव्हलपमेंट पळयत जाल्यार आमकां तें विपरीत दिसता. तें डिस्ट्रक्शन कशें दिसता आमकां पळयत जाल्यार. आमी आतां हालींच पयलें 2 म्हयन्या पयलीं रिटेनिंग वॉल कोसळ्ळी मालप्या हायवेचेर, आनी रिटेनिंग वॉल कोसळ्ळी तेन्ना 4 जाण मरता वाचले बाबडे. आमचे गोंयचे जागेकार इतले बरे की ते आमकां राखतात. कितें ते गाडयेच्या फुडें ते कडप पडलें, पूण तांकां बाबड्यांक कांय जावंक ना. म्हणून देवाक सुद्दां खबर आहा की आमच्या लोकांची कांय चूक ना, राजकारण्यांची चूक आहा. म्हणून तेंच्यांनी हे सगळे जे प्रोजेक्ट हाडले की तेंच्यांनी ह्या प्रोजेक्टाचेर कितें तरी आपुणूय कमयलां आसतलें अशें आमकां दिसता. सो आयज परिस्थिती अशी आहा की वयता थंय आमच्या म्हाकाजनान रिटेनिंग वॉल थंयसर कोलॅप्स जाले, क्रॅक जाले थंयसर. सो आयज आमी म्हणटा कितें सांग, हें कसलें काम केलां काय म्हणून. आनी तें पळयत सुद्दां जाल्यार बुरशें दिसता. कित्याक सांग, मालपेची जी रिटेनिंग वॉल कोसळ्ळें न्हू, ती स्टेप बाय स्टेप कोसळ्ळें. कमीत कमी 15 दीस ती कोसळत आसलेली. आनी ह्या टेन्युअरान जर थंय ट्राफीक चालू आसलेलो आनी जर सपोज एक थंयची गोवा बॉम्बे नॅशनल, गोवा मुंबय नॅशनल हायवे ती, आनी थंयसर जर कितें जर डिजास्टर जालो हेका जबाबदार कोण आसलेलो. हेंच्या चीप क्वॉलिटीच्या कामा खातीर आयज हे सगळें जालां न्हू. आयज जे ताका मटेरियल सुद्दां यूज केला ते आमी पळयलें जाल्यार ते चीप क्वॉलिटीचे मटेरियल. हांव शंकर भाऊ तुजे कडेन येता. रामो, म्हाका सांग की अशे तरेचे पळय गोंयचे प्रश्न आहात ते तुमी कशे घेतात? वो आतां मालपे तो धांवून गेलो आनी ताजे पयलीं कोणाकूच तो मिडिया इतलो गोंयान भितर एक्टीव आहा, कोणेच ताचेर उजवाड घालना. पूण एक बरो शंकरा सारको मनीस थंय धांवून वता आनी लोकां कळटा. आज ताका लागून देशभर ह्या व्हिडिओची चर्चा जाली. हांव तुका सांगता, एक दिसा भितर कोण तरी धांवून वचून ते जाग्यार घालतलो. सो हाजो इम्पॅक्ट पळय येदो व्हडलो जाता. अशे तरेचे तुमी व्हिडिओ कशे तयार करतात, कसो प्रश्न सोदतात? सगळ्यांक पयलीं म्हणटा तें, आमकां जेन्ना खंयचेय आमी मिडियाचेर, सोशल मिडियाचेर एक्टीव आसता, आमकां खंय तर कळ्ळें की अशें अशें सिच्युएशन जाता म्हणून, आमी आनी ते टायम काडना. फर्स्ट प्रायोरिटी इज विजीट दॅट प्लेस. आमी त्या प्लेसीचेर वयता, थंयसर सिच्युएशन अंडरस्टँड करता आनी ताज्या नंतर आमी डायरेक्टली एक्सपोज करता की हें सिच्युएशन आसा म्हणून सांगता. आनी बिफोर डुईंग आमी गव्हर्मेंट ऑफिसरांक कॉन्टॅक्ट करता. आमी ताज्या नंतर मागीर गव्हर्मेंट ऑफिसर रिस्पॉन्ड करना, लोकल MLAs नाजाल्यार जे ऑथॉरिटीज आहा पळय तांकां कॉन्टॅक्ट करपाचे प्रयत्न करता. आनी हें सगळें जाल्या उपरांत कितें आसा, मेन इम्पॉर्टंट कितें आहा, लोकां कडेन पावप हें गरजेचें आसा. ज्या पर्यंत लोकां कडेन पावना त्या पर्यंत सरकार जागो जायना, आनी ज्या पर्यंत सरकार जागो जायना त्या पर्यंत तेजेर एक्शन जायना. व्हेरी गुड. म्हाका शंकर परत सांग, हो मालपे इश्यू जाला, रिटेनिंग वॉल पडली, येदे व्हडले दरड सामकें रस्त्यार आयलां आनी केदे व्हडले भिराकूळ. तूं म्हणटा खरें, तें जर कोणाक कळना आसतना जर घडिल्लें जाल्यार कोणीय भितर वचून मरूं शकता, कितें येदी व्हडली ट्रेजेडी जावपाची. आनी तूं म्हणटा तशें पयलीं कितलेशे दीस ते सुरूच मेळटालें, हळू पडटालें. तर तुका कशें कळ्ळें आनी तूं थंय केन्ना पावलो? हांवें ह्या मालपे हायवेचेर जे तेंच्यांनी काम केलां हांवें 1 वरास पयलीं थंयसर केव्स दाखयलेले. हांवें थंय व्हिडिओ पयलीं सुद्दां काडलेले आनी वॉर्न केल्लेलें हांवें पयलीं की हें कोसळटलें म्हणून. कित्याक सांग, तेंच्यांनी जे सिवील इंजिनियरींग म्हणटा न्हू आमी, ज्या पद्दतीन अशें करपाक जाय आसलें न्हू, तें अशें केलां. तो जो प्रोटोकॉल तो तेंच्यांनी सिवील इंजिनियरींग फॉलो करपाक जाय तो करूंक ना तेंच्यांनी. आनी तांकां सुद्दां खबर आसलेलें कशें दिसता, कित्याक सांग हें अशें जातलें म्हणून. कित्याक सांग, आयज ज्या पद्दतीन ही सगळी कामां जाल्या, वॉटर लॉगिंग सुद्दां आमी पळयता, हायवेचें काम सारकें जावंक ना. आनी ह्या व्हिडिओ पयलीं, हो जो आतां व्हिडिओ व्हायरल केला तेच्या पयलीं हांवें कपडे काडून आंगाक माती लावन नितीन गडकरी जेन्ना मोपा लिंक रोडाचें इनॉग्रेशन करपाक येयल्ले त्याच्या आदी 2 दीस हांवें व्हिडिओ काडून रिक्वेस्ट केल्ली की हें तुमी पळया म्हणून. तेन्ना सुद्दां ते पडलेलेच आसलेले. तेच्या उपरांत ते हांवें काल काडला तें मागीर पडलां. कितें सो हे जे आतां जेणी काम केलां न्हू, म्हाका ते तेच्या नजरेक हाडपाक जाय आसलेलें की तुमी जे 1000 कोटी तांकां दिल्यात आमच्या सरकाराक, ते कशे तेंच्यांनी यूज केले आनी कॉन्ट्रॅक्टरान कशें काम केलां तें म्हाका तेंच्या नजरेच्या मुखार हाडपाक जाय आसलें. म्हणून हांवें म्हाज्या पद्दतीन ते नजरे मुखार हाडले. कित्याक पत्रादेवी ते काणकोण मेरेन आमी जे काम पळयलां न्हू MVR कन्स्ट्रक्शनाचें, तें सगळें चीप क्वॉलिटीचें काम पळयलां. एक्झॅक्टली. सो हें पळय आतां येदे व्हडले कॉन्ट्रॅक्टर इतलो पयसो
तुमकां कशें तरेन ते किंवाड हें कसो येता तुमकां राग जो पळय येवपा जाय तो पत्रकाराकय येवपा जाय पूण ताजे पयलीं तुमी वतात थंय. ही राग म्हणल्यार सिंपल गजाल आसा. 40,000 कोटी म्हणल्यार म्हाका दिसता कोणाक कॅल्क्युलेट सुद्दां करपाक लायले थंयसर कितले रूम एक रूम भरून तुका पयसो आसतलो तो कॅल्क्युलेट करता म्हणजे 4-5 7-8 दीस तरी लागतले तुका बसून तर करतले जाल्यार. म्हणल्यार इतलो पयसो जर खर्च करता आनी एक सिंपल कॅल्क्युलेशन आसा रिटेनिंग वॉल जेन्ना बांदता जेन्ना 10 मिटराचे जेन्ना हायट जेन्ना 40 मिटराची वयर हायट आसता तेन्ना 40 मिटराच्या हायटीचेर तूं डायरेक्ट स्ट्रेट हिल कटींग करूंक शकना. तुका स्लॅब बाय स्लॅब करचो पडटा आनी 10 मिटराच्या हायट मिनिमम डिपेंडींग अपॉन द सॉयल 10 मिटराच्या हायटाच्या प्रमाणे तुजो फुडलो स्लॅब म्हणल्यार एक पावण्या भाशेन ते करचे पडटा थंयसर एक 10 मिटराच्या हायटाचेर. पूण आयज तर पळोवपाक गेल्यार आमी जो मालपे रिटेनिंग वॉल पळयला थंयसर डायरेक्ट स्ट्रेट वर्टिकल विथ 75 डिग्रीचेर थंयसर कट केल्लो आसा. आनी तूं इमॅजीन कर जेन्ना झाडां थंयसर वयर तेंचेर झाडां आहा थंयसर आनी पावस पडल्या वेळार डेफिनेटली बावंड ते सकयल देंवतलेच डेफिनेटली. आतां जालां कितें आनी दुसरी गजाल जेन्ना तूं हिल कटींग करता तेन्ना तुजो रिटेनिंग वॉल प्रत्येक एका रिटेनिंग वॉल आसचो पडटा सेफ्टी पर्पजाक लागून. आतां म्हाका एक कळना गोंयानूय तोच कॉन्ट्रॅक्टर आनी महाराष्ट्राय तोच कॉन्ट्रॅक्टर पूण गोंयान जें आसा पळय ते रिटेनिंग वॉल 40 मिटराच्या हायटीचेर हिल कटींग केल्लें ताका रिटेनिंग वॉल 1.5 1.5 फीट आनी महाराष्ट्रा 1 मिटर. ओके कॉन्ट्रॅक्टर सेम पूण हें डिफरन्स कित्याक. आनी दुसरी गजाल आनी एक हांव आनी शंकर बाब गेल्लो तेन्ना मातसो फुडें तर पळोवपाक गेल्यार थंयसरूय हिल म्हणल्यार अक्षरशः दुसरी गजाल आहा आमकां ऑलरेडी हिंट मेळ्ळो जेन्ना आमकां कळ्ळें की एके जाग्याचेर अकोला थंय 9 लोक तेतून भितर सापडले आनी अक्षरशः गेले. म्हणल्यार आयज कोणाक रावला आमी आयज कुट्टाळे पळयात हिल कटींग जाल्लें आहा पॉसिबिलिटी आहा तो हिल सकयल येवपाक. आयज तर तांकां विचारता ते कितें म्हणटा इंजिनियर खबर पावसान आमी काम करपाक शकना म्हणटा. शंकर बाब म्हाका एक परत आनी एक प्रश्न आसा तुवें हो मराठीन केलो तूं हरशी कोंकणीन करता सो तुजो उद्देश कितें आशिल्लो महाराष्ट्रान सामको नितीन गडकरी मेरेन पावपा जाय. येस ऑफकोर्स कितें आसा नितीन गडकरीचे मेरेन ते जो मेरेन ते आतां आमचे जे राजकारणी आहात न्हू ते काय तेका सांगचे ना न्हू आपले वायट काय कोण आपूण स्वता सांगचो ना. आनी गोंयान पेपरार छापून आयलो आमची मिडियान छापलें म्हणून तांकां पावपाचें ना. सो म्हाजो उद्देश आसलो की तो नितीन गडकरीचे मेरेन पावपाक जाय आनी तेच्या नजरे मुखार येवंक जाय की बाबा आपूण जे हांकां 1000 कोटी दिले ते कशे हेंच्यांनी यूज केले. करेक्ट. म्हाका एक सांग पूण ते धाडले कशें तुवें कारण निमाणें कशें व्हिडिओ केलो म्हणून जायना महाराष्ट्रान तो सर्क्युलेट जावपाक जाय तो नितीन गडकरी मेरेन पावपाक जाय हाजे खातीर जे पळय कितें प्रोसेस तुजे कडेन इतलो सबस्क्रायबर आसात. सबस्क्रायबर्स ना म्हाजे कडेन सोर्सीस आहा अशे जेंकां हांवें तो धाडून मागीर तेंच्यांनी फुडें पावयलो मागीर. हो सो तुजे कडेन आसा हें पळय कशें आहा समाजान न्हू बरे लोक आहा जेंकां हें दिसता पूण ते उलोवपाक भियेता कित्याक सांग हे जे सरकार आहा ते कशें डिक्टेटरशीप करता ते आमी पळयलां आमकां एक्टिविस्टांक सुद्दां कशें सतयता ते लोकांनी सुद्दां पळयलां. हांवें एक बारीकसो व्हिडिओ काडलो एक जागेकार म्हणून म्हाजे तेंच्यांनी बिचोली पुलीस स्टेशनाचेर कंप्लेंट घातली हांवें तेजे सेंटिमेंट्स हर्ट केले म्हणून पूण हांवें कांय हर्ट करूंक नासले हांवें फक्त इतलीच रिक्वेस्ट केली आमचें पर्यावरण वाचया म्हणून हे तांकां दुखलें. सो तुका त्रास जाता आनी तुका त्रास जाता म्हणून खबर आसा म्हाका लायक न्हू म्हाका सरकारान त्रास केल्ले जाय ते लोकांकूय पळोवंक जाय न्हू. गुड की जेन्ना कोण सत्य उलयता तेकाच त्रास जाता खोटें उलयता तेका त्रास जायना राजकारण्याक खंय त्रास जाता तेंकां त्रास जायना. ओके सो तुका खबर आसता सरकार तुका फाटल्यान लागू शकता तुका त्रास दिवंक शकता तरी तुका एक सत्य आपूण बाजू घेवन मांडटलो आपूण झगडटलो आनी खरें सत्य लोकां मुखार हाडटलो. आयज खऱ्या अर्थान लोकां मुखार हें सगळें सत्य हाडपाची गरज आसा आनी हें काम आमचे एक्टिविस्ट करतात आनी आमचे हे 10-12 जे एक्टिविस्ट आहात न्हू ते सदांच ग्रावंडाचेर आसता आनी सदांच सोशल मिडियाचेर आसता आनी ते लोकांच्या नजरे मुखार हाडूंक सोदता कित्याक लोकां मेरेन थोडे गोश्टी जे आहात न्हू ते लोकां मेरेन पावना की जशें पावोंक जाय तशें पावना. लोकांक राजकारणी एक दाखयता कितें आनी बाकीचे लोक एक दाखयता आनी आमी तांकां जे दाखयता न्हू तेन्ना ते सारकें झेप जाता. आमी तांकां आतां दाखयलें सांकवाळे काल आतां भुतानी प्रोजेक्ट जो येता तो प्रोजेक्ट कसो येता आनी ताका परमिशनां कशी एका दिसान जालें कित्याक लोकांक खबर ना एका दिसान परमिशनां जाता म्हणून बाबडे लोक 2-2 वर्सां फायली घालता आनी परमिशनां घालता. आमी पळयलें न्ही तें आजगांव एक म्युटेशन एक रिसीव जाल्लें. आतां सेम आमकां काल आतां एक गजाल कळ्ळ्या भुतानीचे प्रोजेक्टाक तांकां परमिशन एका दिसान दिला खंय पंचायतीन आनी जे जाग्यार 14 काय 15 परमिशनां जायी त्या जाग्यार 4 परमिशनां घेवन तांकां तेंची फायल पास केल्लेली आहा. ओके सो अशे कितलेशे प्रोजेक्ट येत आहात. हांव तुका ह्याच संदर्भांत विचारता तुमचो एक ग्रूप आसा तूं शंकर तुमी हे दोगी जाण मित्र तूं आनी शंकर पूण ताणें म्हणलें तशें आनीकय अशे 10-12 एक्टिविस्ट आसात कारण तुमी जर एक 10-12 जाणांची जर एक फौज आहात न्ही जाल्यार तुमी पुरो वाद्याने विरोधी आमदार नाकात. एक्चुली पळोवपाक गेल्यार विशय जेन्ना सिरियस गंभीर आसतात
तेन्ना सगळे जे जितले लायक मायंडेड एक्टिविस्ट आहा पळय ते सगळे येतात तांकां आनी सांगपाचें ना बाबा यो रे हांगासर प्रोटेस्ट घेता ना एकदां मेसेज पावली काय आनी थंयसर मागीर आमी उबे रावप आनी थंयसर पावप इमिजिएटली आनी कोणाक पावना जाल्यार मागीर तो इन्फॉर्म करता पूण एक गजाल आसा सद्या जो ग्रावंडाचेर रियल ओपोजिशन जावपाक जाय आशिल्लें तें खंय तरी कमी पडटा ग्रावंडाचेर प्रेस कॉन्फरन्सार सगळे कडेन दिश्टी पडटा आमकां पूण ग्रावंडाचेर जे इम्पॉर्टंट आसा पळय तो प्रोटेस्ट आनी पयलीं जाताले पळय 20 वर्सां पयलीं ते प्रोटेस्ट येताले 10 वर्सां पयलीं ते आतां कमी जाला आनी तो रोल जो आहा पळय तो एक्टिविस्ट आयज निभयता. बरं म्हाका सांग शंकर तूं इश्यू घेवन लडटा तुवें म्हणलें तुका त्रासी गव्हर्मेंट दिता पूण मागीर गोंयांतलें ऑपोजिशन करता कितें? हांवें आतां जे इश्यूज जे मॅक्झिमम जे घेतले ते एनवायरमेंट रिलेटेड रोड इश्यूज जे आहा ते घेतले ते आनी हांवें ते इश्यू असल्या पद्दतीन करून घेतले की ती मॅक्झिमम कामां हांवें करून घेतले म्हणजे हांवें ती सरकाराक भाग पडला की बाबा तें काम तेणें करपाकूच जाय अशें. आतां ऑपोजिशन कशें आहा आमी ऑपोजिशन पळयलां ऑपोजिशनान जाल्यार आमी इतले आमच्या भशेन एक्टिविस्टा भशेन जाल्यार झगडटाना पळोवंक ना. आयज खरें ऑपोजिशन जर कोण आसा जाल्यार एक्टिविस्ट आसा. आयज ज्या पद्दतीन आमी ऑपोजिशनाक पळयता जाल्यार ऑपोजिशन सुद्दां खंय ना खंय तरी TCPचे जे डिमांड्स बीन आहा थंयसर कॉम्प्रोमायज जाल्ले भशेन दिसता आमकां. सो तुमचोय विश्वास ना ऑपोजिशनाचेर? न्ही विश्वास म्हणल्यार कशें आहा जो रोल प्ले करपाक जाय तो प्ले जायना म्हणल्यार आमकां खंय तरी दिसता की खंय ना खंय कॉम्प्रोमायज जाल्ले आहा काय म्हणून क्वेश्चन मार्क येता. इट इज नॉट पर्टिक्युलरली बिकॉज ऑफ वन थिंग तुमी मुद्दम पळया जेन्ना एक्टिविस्ट एक्सपोज करता विशय तेन्ना मागीर पॉलिटिशियन येवन उबे रावता म्हणल्यार तुम्ही पयलीं विशय घेवपाक जाय. यू हॅव टू बी कॉन्क्रीट ऑपोजिशन जावपाक जाय. नो डावट की फक्त 7ची स्ट्रेंथ आहा आनी ते 33 आसा नो डावट बट ते 7 जे आहा पळय ते युनायटेडली खंय उबे आसपाक जाय. एक्झॅक्टली. शंकर म्हाका एक इम्पॉर्टंट गजाल तुजे कडेन उलोवपाक येती अशी की RTI एक्टिविस्ट म्हूण तयार जाले गोंयांत आनी अजुनूय ते आहात म्हणजे आतां पळय जे कितें एक्टिविटी जाता तुमी करतात एक्टिविटी ताचे म्हाजे पयलींचो प्रोसेस आशिल्लो RTI एक्टिविस्ट पूण RTI एक्टिविस्टाचें नांव पेड्डेर जालें कारण कितें जावपाक लागलें ते खंय एक इश्यू घेतलेल्या बरोबर कोणा कडेन वचून पयशे मागतात ते कितें तरी भितरल्यान हेराफेरी करतात कोणा तरी सामील आहात कोण तरी तांकां मुखार काडटा म्हण ते वतात पयशे घेतले की इश्यू काडनात अशें गोंयांत RTI एक्टिविस्ट आसात अजून. सो तुमी तुमची क्रेडिबिलिटी वाडपा खातीर कशें की आज शंकर भौजी उबा रामा काणकोणकार आनी 4-5 जाणां आहात जे सतत लडटात तुमची क्रेडिबिलिटी वाडपा खातीर अशे तरेचे कर्तुबां जावपाक जायना. तुमच्या एक्टिविस्टांनी पयशे घेवपाक जायना किंवा कोणें तर तांकां फुडें काडले म्हणटा आनी भानगडी करपाक जायना अश्यो. सो हाजे खातीर कांय पथ्य पाळची पडटात. ही पथ्य तुमी पाळटात? पळय हांवें आतां म्हाज्या बद्दल हांव तुमकां सांगता हांवें आतां ज्या पद्दतीन एक्टिविजम स्टार्ट केल्लो हांवें लायटली घेतलेलें पयलीं सद्या मागीर म्हाका रिस्पॉन्स जो मेळपाक लागलो आनी लोकांचो जो विस्वास मेळोंक लागलो तूं काम बरें करता तुजो हें बरें आहा समाजान. सो हांवें म्हाजें काम फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केलो. आतां हांव केन्ना RTI बी मागपाच्या भानगडीक पडना कित्याक सांग ते मागीर फॉलोअप करचें पडटा आनी म्हाका तितलो टायमूय नासता कित्याक म्हाका म्हाज्या पोटा पाणयाचेंय पळोवपाक जाय आनी हो एक्टिविजमूय पळोवपाक जाय. हांव प्रयत्न करता म्हाज्या आवाजान काम जावपाक जाय म्हाज्या शब्दांनी काम जावपाक जाय. आतां फॉर एग्जाम्पल पयरचो व्हिडियो कितें म्हाका ज्या जाग्यार तो पावोवपाक जाय आसलो हांवें थंयसर पावयलो म्हाजें काम जालें. आतां फाल्यां म्हाजी एक इच्छा कितें तें काम जाता इतले बेगीन स्टार्ट जावपाक जाय आनी तो रोड जो ब्लॉक जाला तो ओपन जावपाक जाय. आतां बाकीचे लोक आतां पळय तुमी कोणाक आडोवपाक काय शकना न्हू म्हाजी विचारधारा आनी दुसऱ्याची विचारधारा हांव कोणाक सांगूंक शकना. मागीर फुडलो मनीस कितें म्हणटलो बाबा तूं कोण म्हाका सांगपाक तूं तुजें काम कर. न्ही हांव तें कित्या खातीर म्हणलें तुका एक RTI जशें जालें तसो सोशल एक्टिविजम हो एक मुवमेंट जावपाक जाय. कित्याक कशें आहा जेन्ना ऑपोजिशन थंड पडटा ऑपोजिशनाची मिली भगत आसता रुलींग पार्टी बरोबर रुलींग पार्टीचो दबाव वाडटा अशे वेळी एक चळवळीचो भाग म्हणून गोंयांक आज विशेश करून पर्यावरणाचे प्रश्न आनी गोंय वाचोवपाचो प्रश्न. आतां पळय वायनाड केरळाक पळय जें कितें जालें दोंगर कापले आनी ते फाटले आतां 50 वर्सां चलताले पूण हालींच्या वर्सांनी हेवोक जालो सारकें. ताका लागून आतां जो पळय कितें पावस पडटा थंय जवळ जवळ 350 मिलीमीटर पावस पडलो गोंयानूय तितलोच पडला. सो गोंयान फुडल्या 5 वर्सांत कितेंय जावंक शकता. सो आमचो वायनाड जावचो न्हय हाजे खातीर ऑपोजिशन जर बोवाळ करनात एक्टिविस्टांनी फुडें वचून हो प्रश्न आतां घेवपाची गरज आहा. आयज सद्या पळोवंक वचत जाल्यार आमी पळय स्वप्नेश शेल्लेकर म्हणनाका कितें
आनी रामाबाब म्हणनाका कितें अशे आमचे बरे बरे एक्टिविस्ट आहात, एंटनी डिसिल्वा आहा, हे इश्यूज घेतात आनी लोकां मुखार हाडटात. कितें आयज आमी रेस मागूस जे पळयलां न्हू, हे पयले वायनाड जावपाक शकता हें आमकां दिसता. कित्याक ज्या पद्दतीन रेस मागूस हें दोळ्या फुड्यान दिसता आमकां, ते कशें व्हांवून सकयल येत न्हू तें कळचें ना. तो फाल्यां काही कन्स्ट्रक्शन थंय जालें सामकें. आनी आमचो पणजेचो कितलो सुंदर तो पणजेच्यान दोळो दिसतालो, कितें ताची वाट लावन उडयल्या. हय, आनी आयज जर खऱ्या अर्थान जर पावर कोणा कडेन आसा जाल्यार एक्टिविस्टां कडेन आसा. आनी आयज जर सगळे एक्टिविस्ट जर एक जावन एक पॉझिटिव्ह फ्रेम ऑफ मायंडान आमी जर विचार करून फुडें सरत जाल्यार आमी गोंय वाचोवपाक शकता. आमकां राजकारण्यांची गरज ना. पळय, डेमोक्रेसीन सगळ्यांक रायट दिले, लोकांक सुद्दां रायट दिले. आयज जर लोक एक खंयचो प्रोटेस्ट करता, निशेध करता आनी तेचो आवाज जर सरकारा मेरेन पावता जाल्यार सरकार सुद्दां भिवंक शकता. हेच्या पयलीं पळयलां आमी हें सरकार कशें आहा. हें सरकार पयलीं पुलीस घालता प्रोटेस्ट येयले काय. कितें हें सरकार पयलींच भियेता आनी पुलीस घालता आनी लोकांचो आवाज दामूंक सोदता. आमी पयलींची प्रोटेस्टां पळयल्या ना, SEZचे प्रोटेस्ट पळयले आमी सगळे. लोक जिखले प्रोटेस्ट पयलीं. पूण आयज सरकार कशें, आयज सरकार डेमोक्रेसी काबार करपाक सोदता म्हणून ही परिस्थिती येयल्या सद्या. आमी कोणाक ब्लेम करपाक शकना. शंकर पळजीन म्हणलें की सगळे एक्टिविस्ट जर एकठांय आयले जाल्यार हो आवाज इल्लो चड बुलंद जावंक शकता. सो अशे कितें प्रयत्न आसात. गोंयच्या एक्टिविस्टांक एकठांय हाडप, तांकां बरें मार्गदर्शन करप, ते क्लीन रावतले हाजे खातीर तजवीज करप आनी एक मुवमेंट वेगवेगळे प्रश्न घेवप, मागीर गांवांत पंचायतीचेर दबाव हाडप, जिल्हा पंचायतीन भितर प्रेशर ग्रूप तयार करप, अशे तरेची एक चळवळ गोंयांत जावंक शकता. डेफिनेटली जावपाक शकता. आनी आज पर्यंत तुमी पळयल्या जाल्यार पयलींचे मुवमेंट जितले आसा पळय तितले एक्टिविस्ट लीड मुवमेंट जे आहा पळय सक्सेसफूल जाल्ले. पॉलिटिकल GBA पळय मरे, गोवा बचाव आमदार, हे सगळे एक्टिविस्ट न्ही, एक्टिविस्ट. आनी जेन्ना पॉलिटिकल मुवमेंट आसता म्हणल्यार एक पॉलिटिकल पार्टी जे आहा पळय विशय घेता आनी तो मुवमेंट करूंक जाता, तो केन्ना सक्सेस जायना. सो खंय तरी ते कॉम्प्रोमायजाचेर वता. पूण एक्टिविस्ट जेन्ना एकठांय येता तेन्ना तो प्रेशर डेफिनेटली बिल्डअप जाता. आमी वेगळे वेगळे विशय पळयले आहा. जो एक्टिविस्ट येता तो आजगांव पयलीं एक्टिविस्ट पावले सगळ्या कडेन आनी त्या एक्टिविस्टान आवाज केलो पळय तेन्ना सगळो फूल एक एक्सपोज जाले आनी त्यांचे डिपार्टमेंट मागीर पुलीस आपल्या डिपार्टमेंटाकूय एक्सपोज करपाक लागले. इट रीच एट दॅट लेवल की तांकां आतां एक्टिविस्टांचो भंय आहा. ज्या दिसा एक्टिविस्ट पयशे घेवन कॉम्प्रोमायज जालो ताका मार्केटान व्हॅल्यू झिरो जालो. एक्झॅक्टली. आनी अशें केन्नाच चिंतप ना की आपूण कितें करतलो आनी कोणाक कळचें ना. आयज सगळ्यांक खबर आसा. पुलीस जे आहा पळय, सिन्सियरली सांगता, हांव थोड्या हॉनेस्ट पुलीस ऑफिसरांक रेस्पेक्ट दिता, पूण पुलिसान जेन्ना डिपार्टमेंटान आमी भितर सरता न्हू तेन्ना एक वेगळो रेस्पेक्ट आहा. कित्याक आमी कॉम्प्रोमायज जायना म्हणून तांकां बरे भशेन खबर आसा. गुड. सो म्हाका दिसता की हो एक्टिविस्ट जो आहा पळय ग्रूप, जो सगळे एकठांय तर जाल्यार गोंय चेंज जावपाक चड टायम लागपाचो ना. शंकर, म्हाका एक सांग, गोंय बदलता आनी विकासाच्यो अक्षरशः दडको गोंयांत येवपाक लागल्यात. आजच आमी पेपराचेर बातमी वाचल्या, एक व्हडलो हॉटेल समूह जवळ 500 कोटीचो इन्व्हेस्टमेंट करून अणजुणा एक हॉटेल बांदता, 7 स्टार हॉटेल. अणजुणा ऑलरेडी 5 स्टार आहा. गोंयच्या गांवांनी दर्यावेळेचेर पूर्णतः 5 स्टार हॉटेलांनी पूर्ण गर्दी केल्या. दुसऱ्या अर्दान होम स्टेच्या नांवान मोठे कन्स्ट्रक्शन बिल्डिंग्स येवपाक लागल्यात, व्हडले कन्स्ट्रक्शन जातात आनी ताका भायले येवन लागतात. हालींच एका मंत्र्यान म्हळां गोंयांत वर्साक 1 कोटी ट्युरिस्ट येतात. सो गोंय आतां खंय पावलां. म्हणजे आमकां कितले ट्युरिस्ट जाय, आमकां कितले भायले लोक हांगा राविल्ले जाय. गोंयाक एक भायले लोक येवपाची एक मर्यादा आसा न्ही. एका सुरेश प्रभून कांय दीस पयलीं म्हणिल्लें की गोंयाक आतां कॅरींग कॅपेसिटीच उरना म्हणून. सो ह्या सगळ्या परिस्थिती पळयत जाल्यार आमचें गोंय खंय वता. आतां तुमकां एक सिंपल गजाल सांगता. आतां हें जें पोट जें आमकां देवान दिलां न्हू, ह्या पोटान जितलें जेवण जाय तितलेंच जेवण आमी भितून घालपाक शकता. चड घातलेलें अजीर्ण जातलें मागीर तें, तुका पचपाक ना मागीर तें. सेम गत आमच्या गोंयची जाल्लेली आसा. आयज विकास म्हणटा तुमी, आमी विकास म्हणटा तेका हो जो विकास आमी म्हणूंक शकना. कसिनोक आमी विकास म्हणपाक शकना. आयज वयता थंयसर कसिनोचे जे एडवर्टिजमेंट्स पळयता तेका आमी विकास म्हणपाक शकना. आयज आमी आमचे जे दोंगर हिल कटींग जें जालां तेका आमी विकास म्हणपाक शकना. कितें आयज मोपा खातीर तेंच्यांनी 10 लाखां वयर झाडां मारलीं, हो विकास. एक्झिस्टींग एअरपोर्ट आसतना तुमकां मोपा कित्याक जाय आसलेलो. तेजे कडेन कॅरींग कॅपेसिटी आसलेली दाबोलीम एअरपोर्टा कडेन. जर दाबोलीम एअरपोर्टा कडेन कॅरींग कॅपेसिटी नासलेली जाल्यार तुमी एक 500 कोटी मोडून तो भायरसून तुमी रेनोवेट कित्याक केल्लो, ते पयशे कित्याक मोडलेले. सो आयज जे पद्दतीन तुमी जे ट्युरिस्ट म्हणटा, कितें
हे ट्युरिस्ट आमकां जाय न्हू तितलेच ट्युरिस्ट आमी जे गोंयान आमकां जितले आमी एकोमोडेट करूंक शकता तितले ट्युरिस्टांचेर फोकस करपाक जाय. आयज हे जे 5 स्टार जे हॉटेल्स बीन येवपाक लागले न्हू हे आनी ते 5 स्टार हॉटेल्सांनी तुका कसिनोय परमिशनाय मेळपाक लागले. सो आयज म्हाका दिसता गोंय जे आहा न्हू हे लास वेगस करपाचो हेंचो प्रयत्न आसा. म्हळ्यार तुका प्रश्न विचारता ताणें पळय म्हणलें तीच हांव आडी फुडें व्हरतां. इटली एक बरें सुंदर शहर. थंय प्रॉब्लेम कितें जावपालो ट्युरिस्ट इतले वाडले की गांवच्या लोकांक गांव सोडून वचचो पडलो आनी थंय ट्युरिस्टूय जाता चड आयल्यात. इतले लोक वाजेल्यात युरोपांतले खुबशे देशांनी की ट्युरिस्ट दिसले की तांच्या तोंडार कितें उडयतात ताचेर उदक मारतात अशे तरेची चळवळी सुद्दां युरोपान तयार जावपाक लागल्यात. तातूंतले कांय देश तर ट्युरिजमाचेर जगतात. अशे तरेचे गोंयान भितर फुडें केन्ना जावंक शकता अशी चळवळी. डेफिनेटली इन द वर्ड्स आमी त्याच हेतून लायनीर गेल्ले आसा. आनी म्हाका दिसता की एक गजाल आमी अंडरस्टँड करपाक जाय, सदांच सगळ्यो गोश्टीक पीक पॉयंट आनी फॉल आसता. एक्झॅक्टली. आतां हो जो पीक पॉयंट व्हरता आमी खंयच्या एंगलान पीक पॉयंट व्हरता तो इम्पॉर्टंट आसा. आमकां ट्युरिस्ट खंयचे तरेचे ट्युरिस्ट आमी एट्रॅक्ट करता. आतां सद्या प्रेझेंटली कितें म्हणटात आमचे सनबर्नाचेर इतलो हें जाला तो कल्चरल इव्हेंट कहो आमकां प्रोजेक्शन करता. सनबर्ना सारखे वेगळे वेगळे स्टेटींनी भरपूर ऑपॉर्च्युनिटी आसा करपाक, खंय करपाक दितले थंयसर. पूण आमचो जो लोक जे इतले ट्युरिजम सस्टेन जाला पळय कित्याक लागून जाला, जे आमचो कल्चर, जे आमच्यो विलेजी ह्यो तर नाशाड करपाक लागले. इट इज गोइंग टू बी ट्युरिजम जो आहा पळय फुडें आनी सस्टेनेबल ट्युरिजम आसपाक शकत ना. आनी मेन इम्पॉर्टंट कितें आहा, आमचो फोकस जो आहा पळय तो स्पॅम ऑफ ट्युरिजम. म्हणल्यार आमी डिसेंबर, जानेवारी, फेब्रुवारी हो टायमाचो ट्युरिजम आमी पळयता. आमी सोबीत जे गोंय आहा पळय पावसा दिसांनी जे पळोवपाचें गोंय ते विसरलेले आहा. हें प्रोजेक्शन जावपाक जाय. शंकर, म्हाका तुका एक निमाणो प्रश्न. आमी जेन्ना पत्रकार आहात ते कितें करतात, आमी एक फोटो मारतात, बातमी करतात, आमचें काम जालें अशें आमकां दिसता. तुजेंय काम तशेंच. तूं मालपें गेलो, तुवें पळयलें येदी व्हडली दरड कोसळ्ळी, रस्तो हें जालो, बंद पडलो, तुवें फुडें कितें तुजें पावलो तो? पळय हांव आतां जे म्हाजो जो एक्टिविजम करता न्हू, हांव व्हिडियोज काडटा आनी ते मागीर व्हायरल करतना हांव ते डिपार्टमेंटा मेरेन पावा सारकें करता. हय. कितें सो म्हटल्यार आतां फॉर एग्जाम्पल म्युन्सिपाल्टी आहा, गार्बेज आतां इशू आहा, जाल्यार तो गार्बेज इशू त्या म्युन्सिपाल्टीन पावपाक जाय. हो प्रयत्न हांव करता आनी ते मेरेन ते पावयता. हय. जशें पावोंक जाय तशें. ना पूण आतां पळय मालप्या दरड तुवें केन्ना केलो व्हिडियो? कितले दीस जाले? 4 दीस. 4 दीस जाले. अजुनूय दरड तशीच पडली? हय 2 म्हयने जाले तशी जाता. सो तूं कितें आतां फुडें कितें जावचें अशें तुका दिसता? तुका दिसता की आतां पळय कर्नाटका आमी कारवार फुडें अंकोला पळयलें आमी, ते तेंच्यांनी काम थंय स्टार्ट केलें न्हू. ते हायवे बंद दवरपाक शकना न्हू. सो आयज ही हायवे बंद आसा आनी बॉटल नॅकांच्यान तेंच्यांनी चालू केला आतां हें. तो एक ट्रेलर जर बंद पडलो न्हू जाल्यार फूल गोवा मुंबय महामार्ग बंद पडटा. सो म्हाजें हें आहा तें काम तेंच्यांनी आतांच चालू करपाक जाय. तें ना हेंचे कडेन जर जायना जाल्यार बिहारूक दिवपाचें, बॉर्डर रोड ऑर्गनायझेशन दिवपाचें. कित्याक बॉर्डर रोड ऑर्गनायझेशन जें काम एक म्हयनो ते रस्त्याचेर हायवेचेर दरड पडून बंद उरता, हें कितें? एक्चुली पळोवपाक गेल्यार न्ही नॅशनल हायवे ब्लॉक करप इज अ क्रिमिनल ऑफेन्स. आतां जेन्ना FIR रजिस्टर करपाक आमचे एक्टिविस्ट गेले आनी संजय बर्डेन एक्टिविस्टांनी ते FIR रजिस्टर करून FIR रजिस्टर करून घेयना पुलीस सुद्दां. म्हणल्यार तुमी इमॅजिन करा, सगळीं जी डिपार्टमेंट आहा पळय गव्हर्मेंटाच्या अंडरस्टँडिंगाच्या प्रमाणे चलता. आनी आयच्या परिस्थितीन तुमी पळयला की नॅशनल हायवे ब्लॉक जाल्ल्या कारणान ट्रॅफिक वाडले. ताच्या नंतर दुसरो रोड जो केला पळय तो इतलो पाड जाल्लो आहा, पॉसिबलूच ना गाडी चलोवपाक थंयसर. 2 गोश्टी आहा. तुमी जेन्ना शंकर पोळजीक विचारले प्रश्न आहा की हो जो व्हिडिओ काडप, एक्चुली पळोवपाक गेल्यार दिस इज अ रोल ऑफ अ रिपोर्टर. जो रोल रिपोर्टरांनी करपाक जाय ते एज एक्टिविस्ट करता. एक्झॅक्टली. एक्टिविस्टाचो रोल जो आहा पळय प्रोटेस्ट करप, प्रोटेस्ट करून ताका थळाक रावप थंयसर. आनी म्हाका दिसता खंय तरी आमी एक अंडरस्टँड करपाक जाय. आमचो जो रिपोर्टराचो एक्चुली म्हाका खूब जाणांनी म्हणले तुमी युट्यूबर खंय गांवांनी युट्यूबर तुम्ही खरे पत्रकार खरे पत्रकार. हांव कार्यावळीचे एंड करता आनी तेच म्हणटा की कितें जालां खुबश्यो गजाली पत्रकारांनी करपाक जाय आशिल्ल्यो. जेन्ना तांचे कडेन हें जायना, एक सस्टेन कॅम्पेन म्हणटा ताका, एग्रेसीव कॅम्पेन जेन्ना पत्रकारा कडेन जायना तेन्ना एक्टिविस्ट उबे जाले. शंकर बोळजी आयलो, रामा काणकोणकर आयलो, अशे कितलेशेच. आज गोंय सेव कोण करता? हांव सदां म्हणटा एका जाण सावथाक आहा अभिजीत प्रभुदेसाय, ह्या अर्दान आहा क्लॉड आल्वारीस.
सो हे लोकांनी गोंय फुडें व्हरपाचें काम केलां. आनी दुसरें जर आमी पळयतात ज्या पद्दतीन पळय हांगा विकासाच्या नांवार जे पळय कितें खवदोळ आनी सामके दडको ज्यो हाडपाचो प्रयत्न जाला ताका लागून गोंय अक्षरशः सोंपलें. आज म्हाका सकाळीं एकल्यान मॅसेज धाडिल्लो म्हजो कालचो लेख वचून. आमी काल म्हणलो वायनाड गोंयान जावपाचें आहा म्हणून की गोवा गेलें आहा म्हणून. सो लोकांकय म्हजो तोच प्रश्न. पत्रकारांक आपले वरेन काम करतात, एक्टिविस्ट आतां आनी इल्ले एग्रेसीव जाल्यात, विधानसभेन बोवाळ चल्ला. तुमी केन्ना उबे जातले? लोक गोंय वाचोवपा खातीर केन्ना उबे जातले? लोक मतांनी आपले व्यक्त करतले काय कितें ह्यो सगळ्यो भावना. आनी सरकाराच्या संदर्भान सरकाराचेर पळय जें चेपण हाडपाचें जें काम फक्त एक्टिविस्टाचें काम न्ही. ते एक्टिविस्ट बरे तरेन करतात, पण लोकांचें काम लोक मुखार केन्ना सरतले, लोक केन्ना एग्रेसीव जातले, लोक केन्ना आक्रमक जातले, हो इतलोच प्रश्न हांव तुमचे कडेन सोंपयतां आनी इतली आमची कार्यावळ सोंपयता. शंकर, तूं आनी रामा दोगी जाण आमच्या कार्यावळीन आयले, तुमचो हांव उपकार पडयतां. पळयत रावात गोमंतक TV. एक बात तो साफ है, अगर NAC A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतीक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो TV, तुमचो TV. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो TV, गोमंतक TV. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक TV. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक TV, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. सद्या हांव आसा सत्तरीन म्हादयच्या देगेर आनी म्हाज्या फाटल्यान तुमी पळोवपाक शकता म्हादय कशी खळखळून व्हांवता ती. सद्या पावसाचे दीस आसा आनी ताका लागून म्हादयचें उदक जें आसा तें मातशें थोड्या प्रमाणान वाडलेलें आमकां फाटल्यान दिश्टी पडटा. आतां म्हादय म्हटलो का परत एकदां ह्या विशया वयल्यान वाद सुरू जाता. म्हादय कर्नाटक, म्हादयचें उदक जें आसा तें कणकुंबी म्हादयचो नॅचरल फ्लो आडोवन ते मलप्रभेन सोडपाचे यत्नान आसा आनी तेतून ते बरे पैकी चोरयां ते उदक व्हरपा खातीर यशस्वी जाले आनी हें प्रकरण कोर्टा भितर आसा. आतां प्रवाह ही जी एक सरकारान नेमिल्ली केंद्र सरकारान ऑथॉरिटी जी आसा त्या प्रवाह ऑथॉरिटीचे इन्स्पेक्शन म्हणजे संयुक्त पळोवणी जी आसा ती जाल्या. आनी हे फाटभुंयेर कर्नाटकान कालूच कर्नाटकाच्या लोकांनी बेळगांवां अशें कांय शेतकऱ्यांनी कदंबा बस आडायली, कदंबाचेर चडून निशेध बीन व्यक्त केलो. म्हणजे एका वटेन प्रवाह अधिकारिणी पळोवणी करता आसतना कर्नाटकान आपले वटेन हर एक तरेन प्रेशर हाडपाची एकूय संद जी आहा ती सोडलेली ना. दुसरे वाटेन आमी जर पळयत जाल्यार गोंयान ज्या प्रमाणान ही आमची आवय म्हादय जी आसा तिका वाटोवपा खातीर जे एक जन आंदोलन जावपा जाय आशिल्लें तें अजिबात दिश्टी पडना. आनी तेतूंतले तेतून सामकी दुख्खाची आनी खंतीची गजाल म्हणजे हांव आयज जो उबो आसा तो सत्तरी म्हाला भितर, जंय सगळ्यात पयलो जो तालुका आहा जंयच्यान ही म्हादय व्हांवता आनी मागीर सकयल वयता गोंयान आनी मागीर तिचें स्वरूप मांडवी जाता, त्या सत्तरी तालुक्या भितर ह्या म्हादयच्या विशयाचेर कोणूच एक जाप सुद्दां काडिना. ही एक मोठी खंतीची आनी दुर्दैवाची गजाल आसा.
तर हे अशें जाता कित्याक? फाल्यां जर म्हादयचें उदक कर्नाटक व्हरपाक किंवा वांटो तांकां जर मेळ्ळो जाल्यार तेजो परिणाम कितें जातलो आनी 70रीचेर कितें जावपाक शकता हे विशीं आमी कांय हांगासरल्या बुद्धिजिवी लोकां कडेन विचारले की बाबा हें अशें कित्याक जाता, लोक उलयनात कित्याक, आनी फाल्यां जर उदक जर खरेंच कर्नाटका भितर जर म्हादयचें गेलें किंवा पातळीन घट जाली जाल्यार तेजे परिणाम कितें जावपाक शकतात ते. तर कितें नेमकें म्हणणें आसा 70 म्हालांतल्या ज्या लोकां कडेन आमी उलयले, जे बुद्धिजिवी लोक आसा ते नेमके हेजेर कितें म्हणटात ते आमी पळोवया. ॲक्च्युली म्हादयचो गंभीर विशय आसा आणि जे कर्नाटका ज्या प्रमाणे म्हादयचें डायवर्शन करता त्या प्रमाणे इन फ्युचर म्हाका दिसता 70रीकच न्हू टोटल गोंयांक पाणयाचो खूब धोको जातलो अशें म्हाका दिसता. खास करून आतां सुद्दां गेल्या वर्सा पाणया म्हणल्यार पिवपाच्या पाणयाचो खूब प्रश्न जाल्लो. पूण आमी जर बारीक विचार केलो जाल्यार 70रीक म्हणटा ती म्हादय संदर्भान आमी तितके सिरियस दिसना. पूण म्हाका दिसता म्हादय संदर्भान आमी सगळे 70रीचे गोंयचे लोक सगळे एक जावन ज्या प्रमाणे कर्नाटकाचे लोक एक जावन त्या सरकाराचे प्रेशर हाडटात त्या प्रमाणे आमी सगळ्यांनी एकठांय येवन ह्या आमच्या सरकाराची प्रेशर हाडून जें डायवर्जन चलयलां तें बंद करपाक आमी सगळ्यांनी एकजूट येवन प्रयत्न करूंक जाय अशें म्हाका दिसता. ओके, 70री भितर जे तरणाटे आसा किंवा आजून तशें कांय हेचेर एक्टिवली उलयना, प्रतिक्रिया दिना आनी 70रीच्यान जो एक विरोधाचो एक सूर येवपा जाय आशिल्लो तो अजिबात दिसना अशें चित्र. आनी गोंयभरूय लोक तशें उलयता की जो तालुको सगळ्यान चड इफेक्ट जातलो थंय कांयच हालचाल ना आनी सगळे ओग्गी आसा म्हणून. म्हाका दिसता हेका सगळ्याक जे पॉलिटिकल सर्कमस्टन्सीस म्हणजे सिच्युएशन हांगा आसा, जो मिनिस्टराचो स्थानीक जो आमदार आसा तेजो जो प्रेशर आसा लोकांचेर, जो उलयल्ल्या त्या लोकांचेर राग काडटा कसलो विशय, जो आपूण विशय घेवन वयता तेकाच तुमी तेंको दिवंक जाय अशें तेजें मत आसा. पूण हो जो म्हादयचो विशय तो तेजेर गंभीर ना. आनी जेन्ना तो गंभीर जातलो तेन्नाच म्हाका दिसता सगळे यूथ आसा ते फक्त जॉबाच्या फाटल्यान लागलेले आसा आनी तो जो कोण मंत्री आसा तोच तांकां जॉब दितलो अशें तेंची एक मानसिकता जाल्ली आसा. म्हणून म्हाका दिसता सगळे 70रीन कसलेच विशयाचेर म्हणटा तो आवाज कोण करिना. हे जे राजकारण आसा राजकारणी आसा तेच्या भयाक लागून. बट तुमकां अशें दिसना की थोडे जे जागृत लोक आहा तेंच्यांनी खंय तरी एकठांय येवन ह्या हेचेर खंय तरी आवाज उठोवपाक जाय 70री भितर, जे कोण विचार करपा सारके विचार करतात सामाजीक परिस्थितीचो तेंच्यांनी हेचेर पुढाकार घेवंक जाय अशें दिसना? म्हाका दिसता जे कोण वेगळे फाटल्या आमी जर 10 वर्सां 20 वर्सां पयले जे ग्रूप फुडें येता, खास करून फाटल्या 2 वर्सां पयलीं जे जनावरां न्यूसन्स करताले म्हणून एक थोडो ग्रूप फुडें येयल्लो सरकार कडेन आपली हे विशय पावोवपाक. पूण जाय तसो आमचे 70रीचे लोक तांकां कोऑपरेट करिना. आमी म्हाका दिसता 10-20 वर्सां पयलींच्यान जमनीचो विशय घेता आनी हो वेगवेगळे जमनीचो विशय ते सॉल्व करचे, मालकी मेळच्यो आमकां म्हणून. पूण लोक हांगा 70रीचे सपोर्ट करिना. ताका लागून जे इवन कोण एक्टिविस्ट कोण हांगा आसा, जे आवाज करपी आसा तांकांय बीन कळोन चुकलां की 70रीचे लोकांक हे विशय नाका काय कितें म्हणून ते मातशे कितें आतां सद्या फाटीं आसा. पूण म्हाका दिसता आमी सगळ्यांनी एक जावन हो विशय फुडें व्हरपाची गंभीरतेन गरज आसा. नाजाल्यार आमकां ह्या विशयाचेर म्हणटा ते आमकां खूब भोगचें पडटलें. एक्चुली बाब म्हाका सांग, आतां म्हादयचो जो इश्यू आहा पळय तो आतां परत एकदां तापला आनी प्रवाह ऑथॉरिटी जी आहा ती जॉयंट इन्स्पेक्शन करता आसतना कर्नाटकान आमी जर पळयत जाल्यार बेळगांव कदंबा बस आमची आडोवन तेजेर वयर चोडोन शेतकारांनी कर्नाटकाच्या एक थंय निशेध असो केलो गोंय सरकाराचो बी. सो हेचेर तुका म्हणणें कितें? आनी दुसरो प्रश्न म्हणजे 70री भितर म्हादय सामकी इम्पॉर्टंट, कारण 70रींतल्यानूच म्हादय सकयल व्हांवता. पयलो तालुका मेळटा तो म्हणटा तो 70री, पूण 70री भितर कांयच ह्या म्हादयच्या विशयाचेर कोणूच कांय उलयना, कांय जाप काडिना. हें कित्याक? आनी अशें जर कंटिन्यू उरलें जाल्यार कितें जावंक शकता? पळय न्ही बाब, पयलें म्हणटा तें हें काल कितें घडलें म्हणजे आमच्या गोंयच्यो कदंबाची आमचे स्टेटीची जी हें आसा ट्रान्सपोर्ट गोवा कदंबा, आनी जे कर्नाटकी लोक आहा जे तेंचे एक्टिविस्ट जावं आनी कितें जावं जे तेंच्यांनी हें कितें केलें जें आमी पयलो म्हणून गोंयकार म्हणून आनी दुसरो 70कार म्हणून हांव हें कंडेम करता. हें कितें घडलें हें म्हाका दिसता हें आमकां गोंयकारांक तेंच्यांनी म्हाका दिसता ते गोंयकारांक कितें सजमता तें म्हाका कांयच खबर ना बाबा. तेंच्यांनी गोंयकारांक कितें म्हणजे अशें ग्रांटेड दवरल्या काय गोंयकार कांय करूंक शकना काय गोंयकार कितें करचें ना
अशें म्हाका कितें तेंचें कळना तें कितें म्हणून सोदूं आमी कितें तेंच्या कडेन कर्नाटकान तेंच्या कडेन ते म्हादयची आमी भीक मागिना ती म्हादय वयरसून सकयल व्हांवून येता आनी ती नॅचरल फ्लो तो देवान दिल्लो निसर्गान दिल्लो जे आमकां मेवता आमी तेंचे कडेन कितें भीक मागिना ना ते आमचेर कितें उपकार करिना आनी जे तेंच्यांनी काल कितें केलां तेजो आमी खरोखर एक सत्तरकार म्हणून आनी गोंयकार म्हणून हांव हें कंडेम करता. सो 70 भितर आतां आमी 70 तूंय 70तलोच मनीस कोण हेजेर कांय उलयना. पळय 70 म्हटल्यार आतां सद्याक कितें जालां 70 कोण तरी कोणाक सांगता तुमकां आपूण हें करतलो तें करतलो आनी सगळें म्हाका कांयच कळना आमच्या सत्तरकार भावांक मेन म्हणटा तें जेन्ना हें तुवें सांगलें तेशपान म्हादय जेन्ना व्हांवता वयरसून ते कळशा बंडुरासून येता आनी पयलो तालुका म्हणटा तो आमचो 70चो आहा 70चो तालुका आहा आनी हें उदीक पयलें म्हणटा तें फाल्यां जर कितें वायट बरें जालें जाल्यार पयलें उदकाक आमी मरतले आनी हें आयचे तें न्हू आतां फाटीं परतून पयलें थंय खंयच्या एका पॉलिटिकल पार्टीन रॅली काडली थंय कितें जालें कितें केलें थंय बंद उडयलें. हांव म्हणटा कितें स्वताच्या मातशें तरी कितें तुमी हें धरचें की बाबा फाल्यां जर उदकाक जर मेलें आनी आयज जे कर्नाटका हें करूंक लागला जाल्यार हें कोणाक लागतलें म्हणजे हें उदीक कोणाक ना जातलें आमकां फाल्यां खंयचो कोण मंत्री हाडून दितलो उदीक बाबा मुख्यमंत्री हाडून दितलो जावं कोण सांगतात भिवून दवरतात ते हाडून दवरतले जाल्यार तेंच्यांनी तरी येवन सांगचें बाबा आमी फाल्यां तुमकां जर तेंच्यांनी जर बंद केलें तेंच्यांनी जर दादागिरी केलें उदीक ना केलें जाल्यार तुमी आमकां हाडून फाल्यां उदकाक तुमी पोसतले म्हूण तेंच्यांनी बरोवन दिवचें. हे कोण मंत्री आहा जावं हांव आमच्या आमदाराक परत्यान सांगूंक सोदता तूं कित्याक ओगी आय आय एम अ वोटर ऑफ युअर कॉन्स्टिट्युएन्सी म्हाका हक्क आहा की तुका विचारूंक की बाबा तूं कित्याक ओगी आहाय. आतां काल कर्नाटकान येदें व्हडलें हें केलें जावं तुजो आजून मेरेन खंयच स्टेटमेंट ना तूं आतां येदो व्हडलो धाडशी हें आमच्या सिनियर MLA मंत्री आमच्या गोंयचो पूण तुजो परतून कित्याक स्टेटमेंट नाका म्हूण तूं कोणाक दिता तूं हरशीं कोणाकूच भिवपी मनीस न्हू पूण म्हाका कांयच कळना तूं कित्याक म्हणून ओगी आहाय तो. हांव मागता आमच्या MLA कडेन की ताणें कितें तरी स्टेटमेंट काडचो हेजेर आमी रावता एज अ सत्तरकार कित्याक हें काल कितें घडलां तें सारकें रॉंग आनी हें म्हाका दिसता आतां म्हाका उतरां येवची पडटा घाटी मामा आमकां आयज आमच्या गोंयांत रावन आमचे जागे हडप करून तांकां दिसता आमी जागे कितें तेंचे ते म्हणटले ते सगळे येरादारी बंद करतले हें करतले तांकां सांग गोंयकार कांकणां घालून बसोंक ना म्हणून आमकांय सगळें करूंक कळटा तेंचेय लोक हांगा गोंयांत आसा आनी जे ते हे भाशेन कितें करूंक सोदता तांकां आमी गोंयकार एक रावन सत्तरकार एक रावन गोंयकार एक रावन तांकां जर तेंच्यांनी हेज्या फुडें जर कितें केलें जाल्यार तांकां बुद्द शिकोवंक आमकां बरे भाशेन कळटा. हें गोंयकारांक तेंच्यांनी सादें अशें कांकणां घालून सुशेगाद गोंयकार म्हणटा ते आतां सुशेगाद गोंयकार उरलेले ना. खूब जाण यूथ आहा खूब जाण बरे सोशल एक्टिविस्ट आहा खूब जाण बरे मंत्री आहा आनी मागता आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन तेणें म्हटलेली म्हादय आपली आपूण हे म्हादयक लागून कितेंय करूंक तयार आसा पूण मुख्यमंत्री सुद्दां खंय तरी म्हाका दिसता कालच्या हितूनसून फाटीं पडलो असो तेजो कांयच स्टेटमेंट ना. मागता मुख्यमंत्र्या लागीं आमचो जो आमदार आसा मंत्री आसा सिनियर मिनिस्टर तो बाबा विश्वजीत राणे तेज्या लागीं मागता हेजें कितें तरी होच काल तेंच्यांनी स्टेटमेंट जो केला जो आमच्या बशींचेर नाचोन हें तांकां सोंपता आमचे गोंयकार असले केन्नाच करपाचें न्हू. दुसऱ्यांच्यो बशी जेन्ना बाबा तितून लोक आसता तेंचेय लोक आसता आमचेय लोक आसता कितें बशी आडोवन येरादारी बंद करून वयर ते बायलां बसोन नाचता हे कितें फुगड्यो घालपाचें चल्लां हेजेर हांव मागता आमच्या आमदारा लागीं हेजेर आनी तेणेनूय निशेध करता आनी हांव एक सत्तरकार म्हणून हेजेर कडक निशेध करता. म्हजें नांव रणजीत जयसिंगराव राणे. जी म्हादय आमची आवय जिवनदायिनी आमची तिच्या कांठार रावन हांव हांगा शेती करतां आनी तिच्या आयज अस्तित्वाचेर प्रश्न निर्माण जाला आनी आमी सगळी जनता आयज सुस्त आहा. आमी सदांच म्हाका दिसता अशें की सगळ्याच प्रश्नाचेर आमी 70चे लोक खास करून सुस्त कित्याक हो म्हाका प्रश्न येता. स्वतंत्र संग्रामान जर आमी 250 वर्सां फुडें आसले सगळे स्वतंत्र हेका 250 वर्सां हांगा पुर्तुगेजांचे अंमल नासलो तर अशी आमी ही जी विरांची भुमी आयज अशी कित्याक जाल्ली आहा हेच्या फाटल्यान आमकां विचार करचो पडटलो. काही सामाजीक क्षेत्रांतले लोक जर सोडले राजेंद्र केरकरां सारके किंवा निर्मला सावंत सारकी हे जे मनीस फुडले जे 50 वर्सांचे विजन दवरून जे वावरतात तेच मनीस हांगा धडपडटात पूण ग्रावंड रियलिटीचेर कांयच जायना.
तर आयज तेंची इतकी दहशत जाल्ली आसा की तेंची एक कन्नड लोकांची एक जी कमिटी आसा तेंच्यांनी आयज सगळ्या तरेन निशेध म्हणून करपा खातीर आमकां आमची जी कदंबा हांगासर वाहतूक करता त्या वाहतूक करणाऱ्या कदंबाचेर तेंच्यांनी निशेध म्हणून चन्नम्मा ह्या सर्कलाचेर तिका आडोवन बिडोवन निशेध व्यक्त करपा हें सगळें जें चल्लां तें भयान आसा. आनी आमी गोमंतक वासीय सुशेगाद पणान ही म्हादय तांकां अर्पण करपाचे दृश्टीन कितें चालू आहा काय कितें अशें म्हाका दिसता. आयज आमी लावादा फुडें म्हाका दिसता कोण करोड्स रुपया आमी खर्च केले. आमची जी सगळ्यान स्ट्रॉंग पॉयंट आहात ते केन्नाच हें जायना आमी मांडले ना. सुरवाती पासून पिण्याचें पाणी म्हणून तेंच्यांनी सुरवात केली पूण तेंचे असली जो हें आसा हेतू आसा तो वेगळोच आसा. पिण्याच्या पाणया वरसून तेंच्यांनी सुरवात केली पण आमचे जे पर्यावरणीय जे हे आसात प्रश्न आसात ते त्या तरेन कोणी मांडूंक ना. आयज गोडे पाणी जेन्ना समुद्रांत मेळटा तेन्नाच समुद्राचें जिवन हें जगों शकता. हो येदो व्हडलो स्ट्रॉंग पॉयंट आनी आमी ते म्हणटा की आमी 3% फक्त एरिगेशनाक वापरता. हे सगळे फॉल्स तेंच्यांनी सगळे हे उबे केल्ले आसा दावे केल्ले आसा. आनी म्हाजें सरळ मत आहा की आयज सुद्दां पाणी वांटपा संबंदी जर तेंच्यांनी सुद्दां लवादा फुडें सुद्दां किंवा ती कमिटी फुडें जर सांगलें सुद्दां ती पाणी डिस्ट्रिब्यूट करता त्या कमिटी कडेन तरी आसतना ते पाणी चोरतले. त्या बाबतींत तेंचेर विश्वास दवरण्या सारकें ना. ते डेली तुमकां थंयसर वचोन पर्सनली पळोवण्या सारकी परिस्थिती ना. ते सगळी ती म्हादय डायवर्ट करतले. त्या दृश्टीन आमी 70 वासीय गोंयकार म्हाका दिसता गोंयकार उठच्या आदीं 70 वासीय आमचो हो जीवन मरणाचो प्रश्न आहा. कित्याक आमी हांगा वसल्या ते फक्त म्हादयच्या आयज हेच्या खातीर. तर म्हादय शिवाय आमचें अस्तित्व ना. तेन्ना जर सिंधू नदी वरसून जर आमी हिंदू जाता जाल्यार म्हादय वरसून आमी सतरकार आनी गोंयकार जाता. इतले आमचे व्हडले जे कल्चर आसा ते म्हादयचेर बेज आसा. तेन्ना राजकारण्यांनी हांगासर सगळ्याच प्रश्नांची गळचेपी केल्ली आसा की कसलोच हांगा सत्तेन आवाज जावपाचो ना. ते सांगता तेन्ना उठपाचें ते सांगता तेन्ना बसपाचें. सगळे प्रश्न हांगा पॉलिटिकलायज केल्ले आसा आनी कोणूय सांगपाक जर गेलो जाल्यार हे विशिश्ट एंगलान पळोवप हे तुमकां हें करपाक येयल्या. पण आयज अशें करून करून हो आयज म्हादयचो प्रश्न आसा. म्हादय आयज तुमकां सांगता हांव 99.9 आमच्या हातीसून गेली. हेंच्यांनी कितलें सांगो आमी म्हादयचो एक थेंब दिवचे ना. आयज एक थेंब आमच्या कडेन उरोंक ना अशें म्हाजें म्हणणें आहा. आनी हें भयान परिस्थिती आहा. हांगा आमकां विस्थापीत जावचें पडटलें. आनी म्हादय शिवाय आमी जशें ओस पडटा तसो वाळवंट जसो सहारा वाळवंट त्या प्रमाणे ही 70ची गत जातली. त्या खातीर 70च्या लोकांक हांगा उठपाची गरज आसा. ते जे कितें हांगा राजकारणी सांगतात आनी दबाव तंत्र जें चल्लां तें फेकून दिवन हांगासर उग्र अशें आंदोलन जावन जर ते म्हणटात जे नसलेल्या प्रश्नाक जर ते एक संघटना करून आमची सगळी जर अडवणूक करूंक शकता जाल्यार आमी सुद्दां त्या तरेचें आंदोलन हांगासर उग्र अशें करूंक जाय. कित्याक ह्या मातयेन ह्या म्हादयच्या पाणयाचेरच आमी वयर सरलेले आसा. तिचो आमी देख दवरूंक जाय आनी तिचे अस्तित्वा खातीर आनी आमच्या अस्तित्वा खातीर आमी आयज लडपाची गरज आसा. सगळी राजकीय जी हें आसात बंधनां आहा ती झुगारून आमी आयज लडपाची गरज आसा. आनी आमी पूर्णपणे तेची तयारी दवरलेली आसा. आनी हेच्या दृश्टीन जनजागृती ही करपाची गरज आसा. आनी लोकांक म्हाजें आव्हान आसा की सगळें राजकारण विसरून पक्ष विरयत आमी संघटीत जावन ह्या म्हादयच्या अस्तित्वा खातीर लडोया. आनी हें जें अमृत आमकां जिवनदायिनी आमची जिणी आमकां आयज पोसलेलें आहा तेच्या अस्तित्वा खातीर आनी आमी लडोया आनी हेतूर आमी सगळे यशस्वी जावया अशें म्हाका दिसता. सगळ्यात पहिली म्हणजे ह्या जी म्हादय आमची वयता जसं तुम्ही सांगला त्या प्रमाणे जो सगळ्यान व्हडलो जो ताजो तो त्रास जातलो तो 70कूच जातलो. आनी हेजो जो परिणाम आहे तांकां अजून जे सिरियसनेस अजून कळना. आनी ताका लागून हांगासरले 70चे लोक म्हाका दिसना वेदर ते जर खंयच्या तरी दबावा खातीर आसा काय कितें खबर ना. पण हे जर अशें जरी आसले तरी त्यांचे जे संकट जे फुडलें आसा तेची तेंच्यांनी तीव्रता घेवन
हेचेर आतां पासूनच आमी सगळे एकीकडे आसात आणि हेचेर आमी विरोध करपाक जाय, हेचेर तेंच्यांनी लक्षांत दवरपाक जाय. जशें तुमी काल पळयलें की जशें बेळगांवां जशें तेंच्यांनी जी आमची कदंबा बस आसा ती काडयले आनी तेचो विरोध तेंच्यांनी केलो आणि इवन बसीचेर चडोन सुद्दां तेंच्यांनी थंयसरल्यान दाखयलें की आमी थंयसर आमकां तें उदक जाय म्हणून थंयसर. तशेंच सत्तरीचे हांगासर आसात जे तेजे सुरवातीचे जे गांव आसात ते गरीब गांव आसात, थंयसरल्यान दुसरो उदकाचो सोर्स ना आणि तेका लागून ह्या उदकाचें जर वळण जर थंय जर केलें जाल्यार खुबशे सत्तरीचे गांव आसा हे ताका खूब त्रासान पडटले. त्याच प्रमाणे काल जशें आयज सीएमाची सुद्दां एक आमी पळयलें तेन्ना सीएमा कडेन जेन्ना विचारलें तेन्ना तेंच्यांनी असो सांगला की हो जो तेंचो जो प्रोसेस आसा जो बाय लिगली कितें करपाचें आसा तो चालू आसा आणि त्याच्या म्हणजे रिएक्शनान तेंच्यांनी अशें केलां अशें तेंच्यांनी म्हटलेलें. पण ह्या हेका सुद्दां जालें सुद्दां जाल्यार आमी जे सगळे म्हणजे ऑल पार्टी डेलिगेशन घेवन जशें हे जे कर्नाटका सरकार आसा तेंच्यांनी जे पीएमा कडेन केल्ले ते माननीय प्रधानमंत्री तेंचे कडेन गेल्ले आणि आपलो तेंच्यांनी विचार मांडलो. त्याच प्रमाणे गोंयच्या लोकांनी सुद्दां किंवा गोंयचे जे सत्ताधारी आसात किंवा आमचे जे 40 आमदार आसात तेंच्यांनी सगळ्यांनी एकच विचार दवरून आमची म्हादय वाचोवपाक जाय. त्या प्रमाणे ऑल पार्टी डेलिगेशन अशें घेवन तेंच्यांनी सुद्दां पीएम कडेन वचपाक जाय आणि आपलो विचार मांडपाक जाय. आणि हो जो आमची जी म्हादय आसा ही सगळ्यांक आमकां गरज आसा. तेका लागून हेतून आत्तां जरी भेदभाव न करता सगळ्यांनी तेजेर वांगडाच काम करपाक जाय. अजून सिरियसनेस जो आसा तो सत्तरीच्या लोकां मदीं येयल्लो ना अशें दिसता. मागीर तेका वेगवेगळी कारणां आसपाक शकता खूब, जशें तूं एक उल्लेख केलो किंवा आनी आजून सुद्दां सत्तरीच्या गांवगिऱ्या वाठारांत जी जागृती जावपाक जाय की बाबा फाल्यां म्हादय कर्नाटकान जर तें उदक वळयलें कितें हें तें जावपाक खंय तरी कमी आजून पडला अशें दिसता. सरकार जावं लोकां मदीं सुद्दां तितली जागृती ना. हय, एक म्हणजे म्हाका दिसता जागृती हांगासर थोडी कमी जाली अशें म्हणूं येता. कारण कशें जालां की आमचे जेन्ना सत्तरीचो आत्ताचो जरी जर पळयलो जाल्यार जे गोष्टी अशे पेपरांचेर आणि जे पणजे किंवा बाकीच्या वाठारांनी ताचो विरोध किंवा अशें तेजे जे आंदोलनां ही खूब जाल्ली आसात. आणि सत्तरीन हेजो जो आंदोलनाचो जो प्रचार आसा तो जावकूच ना एक्चुली. आणि सत्तरीन जरी म्हणजे सुरवाती 1-2 प्रयत्न सुद्दां जाल्लो पण त्या प्रमाणे त्याचो प्रसार सगळे कडेन जावंक ना. आणि हेची गरज आसा एक्चुली आत्तां की सगळे जे सत्तरीचे वेगवेगळे जे गांव आसात त्या गांवांनी हेजे जो फुडलो प्रॉब्लम कितें आसा तो आणि सध्याची तुम्ही जर परिस्थिती पळयतात जाल्यार खुबश्या गांवांनी आज सुद्दां टँकर आणि पाणी वांटप हे चालू जाल्लें आसता. आणि थोड्या गांवांनी तरी आत्तां जर पळयलें जाल्यार कितलेशे अशे नळ आसात सुद्दां पण तांकां उदक ना अशी कंप्लेनी घेवन ते तेंच्या आपापल्या डिपार्टमेंटान वयतात. पण तो जो प्रॉब्लम तेंच्यांनी जो आसता तांकां दिसता तो जो समज म्हादय जर वळयल्या नंतर ताचो प्रॉब्लम हो खूब व्हडलो जातलो. तेजेर लक्षांत दवरून त्या लोकांनी आतां जशें थंय डिपार्टमेंटाच्या थंय वयता तशेंच एकीकडे येवन आमी सत्तरीचे लोक आणि आमी गोंयचे लोक एकीकडे आसात आणि ह्या म्हादयच्या जे विचाराचेर आसात ते आमी सगळे एकत्र आसात. आणि हो जो प्रॉब्लम जातलो तो सगळ्यांक जातलो असो विचार करून आमी हेचेर सगळ्यांनी मेळोन हेचेर आमी एक आंदोलन करपाक जाय आणि सगळ्यांनी एकीकडे येवपाक जाय. सो ह्या विशयाचेर तूं खास करून सत्तरीच्या तरणाट्यांक कितें मेसेज दिवपाक सोदता की जेणे करून ह्या विशयाचेर ते जागृत जातले कितें तरी पावलां उखलतले अशें म्हणून? सगळ्यात पयलीं म्हणजे सत्तरीचे यूथ तशेंच गोंयचे यूथ अशें म्हणटा सगळ्या युथांचें कशें आसता की आमी जो पर्यंत यूथ आसा तो पर्यंत आमची जी धमक आसा ती आमी दाखोवपाक जाय. आमच्या भितर जे कितें करूं शकता त्या युथाच्याच एजीन आमी करपाक जाय. त्या प्रमाणे आमचे सत्तरीचे यूथ जे आसात तांकां सुद्दां हांव तांकां मेसेज दिवपाक सोदता की तुमी तुमचें काम तुमचो वेवसाय आनी तुमचें जें कितें तुमचें जें चलयतात तेतून तुमचें लक्ष आसूं नये. त्याच प्रमाणे आमचेर समज आमच्या एक सपोज आमच्या म्हादयचेर विशय आसो किंवा अभयारण्याचेर विशय आसो ह्या विशयाचेर सगळ्यात त्रास आमकां व्हडले जातात. त्या लागून तुमी बाकीचे राजकारण किंवा कोणाचो दबाव हे सायटीक दवरून तुमी फुडें येवपाक जाय. आनी म्हाका खबर आसा जेन्ना सत्तरीचे जेन्ना खंयचें आंदोलन जेन्ना आमी एकी कडेन आमी गेल्ले आसा ती ऑलवेज यशस्वीच जाल्ली आसा. आनी तेका लागून हे सत्तरीचे जे तरणाट्याचेर म्हाका विश्वास आसा अजून पर्यंत जरी त्यांचा आवाज जाल्लो ना पण म्हाका दिसता जेन्ना तांकां जेन्ना सिरियसनेस कळटलें तेन्ना नक्कीच ते फुडें येतले आनी ह्या आंदोलनाक आपलो पुरो पाठिंबो दितलो. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात फकत राजकीय न्हय सामाजीक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. म्हाका सांग, तुजें नांव सांग आनी सद्या आतां आमी दिवाडे फेरी पॉयंटाचेर आहा. फाटले कांय दीस आमी पळयत जाल्यार मातसो प्रॉब्लम जातालो तुमच्या फेरीचो हांगासर. सो आतां सिच्युएशन सद्या कितें आहा फेरीच्या बाबतींत? आतां एक सिच्युएशन सद्या बरें आहा, कित्याक आतां 8 दीस जाले फेरी बोटी आतां बऱ्यो चलता फास्ट, कित्याक की आमच्या राजेश फळदेसायन जे प्रेशर घातला जो आमच्या R&Dचेर, ताका लागून आतां सद्या प्रेशरान आतां फुडें हें काम बरें करता. आनी म्हणल्यार आमकां टायम टू टायम आतां सद्या फेरी बोट दिता. पयलीं स्पेर फेरी बोट थंय सायडीक घातलेली, त्या टायमार कोण आमचे भुरगे कामार ना, तेंचे फोन मारले जाल्यार ते म्हणटाले भुरगेच ना म्हणटा कामार. हो आमकां प्रॉब्लम जातालो आनी फेरी बोट आमकां टायम टू टायम मेळनासलेल्यो. आनी सेकंड थिंग म्हटल्यार आमच्यो R&D बोटी मागता हांव चड करून हांव आमचो सुभाष सराक मागता हांव की आमच्यो ज्यो फेरी बोटी दिवाडेन मोडटा, जे मोडटा ते टायम टू टायम आमकां फेरी बोटी धाडच्यो. आमची फेरीबोटी जर चोडना मोडले जाल्यार आमची फेरीबोटी दिवाडीचे काडून ते चोडना धाडटा. ते करोनाका, कित्याक आमची आयलंड चोडणेकारांक म्हणटा तांकां रोड आहा भायर सरपाक. आमच्या आयलंडा परस आमकां आयलंड पडटा, त्या प्रमाणे आमकां आयलंडासून भायर सरपाक आमकां कांय सोर्स ना. आमकां म्हणल्यार रायबोद्रा आनी म्हणल्यार ती ओल्ड गोवा म्हणल्यार आमची फेरीबोट. आनी तोहेच मागणें करता हांव आमच्या आमदारा कडेन, तोहेच आमच्या सुभाष सरा कडेन की आमकां एक रो फेरीबोट दिवची. ह्या ओल्ड गोवा ना जाल्यार आमकां सापेर रोडा, कित्याक आमकां सापेर म्हणजे सकयल वचचें पडटा. ते ड्रेजिंग केल्लें ना, सद्या फूल हें जाल्लें आहा, चिकोल भरलेलो. सकयल आमकां टर्न मारून अशें येवचें पडटा. त्या खातीर आमकां एक थंयसर आमकां एक 3 फेरीबोटी केले जाल्यार आनीक बरें म्हणटा. ओके, सो रो फेरी तुमकां जाय? तुमी कितें? सारकी आमकां एक रो फेरीची सारकी गरज आसा, कित्याक एक रो फेरी तर घातली जाता आनी एक 15-16 गाडयो वचपाची तातूंत कॅपेसिटी आहा. सो ही एक तर आमकां दिली जाल्यार बेगीचे बेगीन एक व्हडलो आमकां उपकार आनी एक बरी सवय जातली. ओके, सो तुमचो सद्या हो जे दिवाडी आहा ते सगळे फेरीचेर डिपेंडंट आसता न्हू? सगळे टोटल आमी फेरीचेरूच डिपेंड खंयच्यानी सगळे कडेन आमकां फेरी लागता. ओके, आमकां शिवाय आमच्यान कितेंच करपाक जायना. फेरी इज द एसएस. बरोबर. सो आमचो जो आमदार आसा राजेश सर, ते बरें काम करता, बरें सातत्यान आमकां साथ दिता. केन्नाय फेरी मोडले आनी कितें ब्रेकेज जाली जाल्यार ते रोखडेच फॉलोअप घेता आनी तेंचो आमकां भरपूर सातत्यान आमचो पाठिंबा बरो आसा. सो आनी तेंचो आतां प्रयत्न आसा की आमकां जाता तितले बेगीन रो फेरी हाडपाचो प्रयत्न तेंचो चालू आसा. सो ते आपले हितून बरें काम करता. सो मागता हांव सुभाष सरा कडेन की तेंच्यांनी मातशें हितून लक्ष घालून आमकां हे रो फेरीचे आमकां हाडून दिवचे, कित्याक जर आमकां रो फेरी येत जाल्यार आमचे खुबशे प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व जातले आनी आमकां दिवाडकारांक सारको एक बरो उपकार जातलो सगळ्यांक.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार. लंच टाइम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. लोटलेच्या नागरिकांचो वेणा सनबर्न आयोजनाक विरोध. ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबशा तरणाट्यांक वगडावचो पडटा जीव. सरकारान सनबर्नाचेर घालची बंदी. ग्रामसभेन सनबर्ना आड थाराव संमत. मांद्र्या यश शूटिंग अकादमीक सकाळी फांतोडेर लागलो उजो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्याचो अदमास. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकाराक हाका सुमार 30 लाखांचे लुकसाण. देवादयेन जिवीतहानी ना. कुडचड्यार जावपी विजय सरदेसायांच्या संडे डायलॉगा विशीं काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षाक कांयच ना कल्पना. सरदेसाय काँग्रेसीक भियेता काय कितें? काँग्रेसीच्या मोरेनो रिबेलोचो प्रश्न. बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फांतोडेच्या सोनसोडा वाठारांत गाडी जप्त. शेल्डे सावन सुरावले व्हरताल्यो म्हशी. फांतोडा पुलिशेन कागाळ नोंद. श्रावण म्हयन्यांतलो पयलो आयतार व्हडा उमेदीन मांद्रे आशवे हांगसर धार्मीक विधी सयत आयताराची जाली पुजा. पणजे जुन्या पलाशेची अवतिकाय आदाराक लायल्यो दिग्यो. सुवातीन चलता कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय. वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी आनी म्युझियम. स्पेशल रिपोर्ट. आतां खबरो विस्तारांत. मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागून सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जालां. देवादयेन जिवीतहानी जावंक ना, मात सामानांचे भरपूर लुकसाण जालां. मांद्रेच्या योगेश पाडलोसकर हांच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जालां. ह्या घडणुकीन जिवीतहानी जावंक ना, मात सामानांचे भरपूर लुकसाण जालां. लागले म्हाका येयला 5 सुमार फोन येयलो म्हाका. सेक्युरिटीन फोन केलो तेन्ना हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेड फोन आता फायर ब्रिगेड फोन लागना. लँडलायन केलो सरान फोन केलो. मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली आनी पयली आतां हांगा पेट्टा. ओके. हांगासर येयलो उजो पळोवपाक ट्राय केलो. उजो वत पावना. हांगासर येयलो आनी पावलेलो. मागीर गेलो वयर. मागीर तेन्ना सर पावलो. ते हें केलें आनी आग बी सगळी हें केलें. मागीर फायर ब्रिगेड येयली आनी बालदी थोडें सरान बी पाणी मारलें आनी हाडलें. आमचे भितर फ्रीज बी हाडले. खूब फ्रीज हाडले. TV हाडले. तें हाडलें. ओके. कशें काय लागलें तुका? काय कशें कितें काय कळोंक ना. सर सगळें कितें जालें तें. ओके. सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचे एम्युनिशन आहलेले आनी प्लस गन आहले ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो, सर्वर आहले, सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके. कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें? ना अजून म्हाका काय खबर ना कशें कितें. ओके. कोणाक अशें काय इंजुरी बी? इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना. फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा. सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. ओके.
गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर. फादोळेचो आमदार विजय सरदेसाय हाणें आयज कुडचड्यार संडे डायलॉग आयोजीत केला. मात हे विशींची म्हायती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हांकां दिवंक ना. विजय सरदेसाय काँग्रेसीक भियेता काय कितें असो प्रश्न काँग्रेसीचो मॉरेनो रिबेलोन केला. आमकां खबर आसली की विजय थिंगा एक मिटींग घेवपा आहा म्हणजे कोण कोण बाजारान ते खबर चालू आहा. तर आनी एसेंब्लीतूय बी ताणें सांगलें की आपण निलेशा सांगलें डायरेक्ट आपण तुगे कुडचड्यार मिटींग घेत म्हणून. आनी तो एसेंब्ली म्हणजे वॉज व्हेरी वोकल. तेजेर म्हाका दिसलें हो कितें हेका खबराला कितें जाल्यार दाखोवपा सोदता म्हणून. आनी अमिताभूय फोन केलो आमगे प्रेजिडेंटाक तूं आसतलो ते मिटिंगेक. म्हाका कांय सांगलें म्हणून. सो दीस इज लायक मातशें एलायन्स जेन्ना आमी एलायन्सा खबर उलयताय 2022 विजयाले एलायन्स जाल्ले विथ काँग्रेस. आतां आमी फाटीं MP इलेक्शनाक एलायन्सान झगडले. सो जेन्ना तो कुडचड्यार मिटींग घेता द कॉन्स्टिट्युएन्सी वेर आवर प्रेजिडेंट हॅज कॉन्टेस्टेड इलेक्शन आनी वील बी कॉन्टेस्टिंग ऑल्सो इन द फ्युचर. तूं तेका भायर दवरता मागीर काँग्रेसी भिता बारबो काँग्रेसा बारबो घेवन करून जालें न्ही मिटींग. दीस इज वॉट आय फील एज अ काँग्रेसमॅन. सो तो आपलो हे व्हडपा सोदता अशें दिसता तुमकां? हांव तेजेर कांय उलोवपा सोदना. बट इट इज तेणे पळय आतां सद्याक कितें मिटींग थारायल्या ही शूड हॅव टेकन invited the president of the Congress party, Amit Patkar, and he is from that constituency. एक तो प्रेसिडेंट जाता दुसरो ते गेली ती कॉन्स्टिट्युएन्सी. तूं तेका पळय न्हू. तूं तेका भायर दोन तूं कसो कोणाक दाखयता फायनली आय डोंट नो. सी इफ यू आर टार्गेटींग BJP यू हॅव टू बी विथ द काँग्रेस न्ही. काँग्रेसाक बारबो व्हरपाकूच जाय न्हू. दीस इज वॉट आय हॅव टू से. सो अमित पाटकर हेचेर काय उलयना प्रेस नोट काडना तुमी कित्याक लागनात न्ही तुमकां? No, that is, see, आमकां कितें न्हू. सी वी आर आय माय पार्टी हॅड सॅड ऑल्सो. आमकां कितें वी आर सिन्सियर पीपल कळटा न्हू. आनी वी ऑल्सो वॉट एवर वी फील वी पूट इट एक्रॉस. आनी आमकां नाका द पीपल शूड नॉट गेट मिसडायरेक्शन तांकां जावपा नाका. एसेंब्लीन हांवें चोयलां बरो उलयलां सगळें बरें उरलें. विजय वगैरे सगळें बरें उरलें. आनी ऑपोजिशनान एक कंबायन काम केलें हे पाटी. ऑपोजिशनान एकठांय आसपा जाय न्हू. सडनली तूं मिटींग करता एके कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमगेल्या अमित पाटकार आयल्या. दॅट इज ऑल्सो ही इज द प्रेजिडेंट ऑफ द पार्टी काँग्रेस पार्टी. आनी तेका तुमी भायर कितें दवरताय तेका घेवपा जाय न्ही तुमी. बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोडा सोनसोडो वाठारांत एक गाडी जप्त केल्या. ही गाडी 3 म्हशी घेवन शेल्डेच्यान सुरावली वताली. मात ह्या संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान मडगांव आनी कुडचडेच्या बजरंग दलान सध्या फातोडा पुलिशेन हे विशीं कागाळ नोंद केल्या. श्रावण म्हयन्यांत वेगवेगळे सण आमी मनयतात. आठवड्याच्या प्रत्येक वाराक श्रावणांत परब आसता. तशेंच ह्या म्हयन्यांत येवपी 4 आयतारांची बायलां पुजा करतात. देखून मांद्रे आशवे हांगसर आयज श्रावणांतलो पयलो आयतार धार्मीक विधी सयत व्हडा उमेदीन मनयलो. आयतार पुजला. आयतार पुजप म्हटल्यार नेमकें कितें करप आसता? आयतार पुजप म्हणजे पयलीं पुर्वजांची अशी प्रथा आहा. नवीन हका लगीन करून हाडली काय ना पयलीं आयतार पुजप आसता. ते एक म्हयन्याचे श्रावण म्हयन्यानूच ते 4 आयतार येता पुजपाचे. मागीर ते आयतार पुजप आनी 2 आयतार 4 आयतार येयले जाल्यार 2 हांगा घोवागेर पुजप 2 आवयगेर पुजप. ओके. म्हणजे नेमकें कितें करप आसता आयतार पुजप म्हटल्यार? आयतार पुजप म्हणजे ही पत्री काडप सगळी. एक हेजे खोले हेजे घेवप पानां खावची तेजे फुडें करप. तेका अशी 2 फुलां लावप एक इडो दवरप पानांचो. आनी ही पत्री सगळी कितें म्हणून आदले ते सोश्याचे कान म्हणून शितेचे केस. पत्री म्हटल्यार भायले जी पानां काय काय अशी नडणी येता न्हू ती झाडां ती हाडून आयतार पुजप आसता. म्हणजे निसर्गातली सगळी पानां बिनां हाडून पानां वेली अनंताची पानां म्हणून अशी फूल झाडाची पानां ही सगळी हाडून ती पत्री घालप. शेरवाडा आसता म्हणजे आमकां हांगा मेळना न्हू म्हणून आमी शेरवाडा घालूंक ना. ती धवी पानां शेरवाडा ती घालतात. तो आयतार पुजप.
ताका मागीर आतां बुदलो दनपारां मागीर वाडी करून दाखोवप आनी मागीर सांजचो 6 जाली काय व्हरून पावप. पाव म्हणल्यार खंयसर पावप आसता? कुशीन पावपाचो. आपणाक जाता जाल्यार मरासर करप, नाजाल्यार 5 करप, नाल्यार एकूच करून सोडटा. म्हणजे 1 वर्स करप आनी सोडप. नाल्यार 5 तरी करूंक जाय. खरें ते करप आसता म्हटल्यार हांवें 5 करून सोडले. आतां म्हाजे व्हडले सुनीन 1 करून सोडला. आतां ही धाकटी सून कितले करता पळोवया. म्हाजी आजी आसली न्हू, आजयेन म्हाजे मरासर केले. सामके अशे जमनीक तेकलेले तोंड म्हटल्यार तरी सुद्दां तेणी आयतार पुजून केल्ले. ओके. आतांच्याक जायना. म्हणजे बायलांची एक हे कशी श्रावणातली? श्रावण म्हयन्यान न्हंये व्हंकले वचून सुरवात जाता. मागीर ते करप. उपास बी करचो आसता? उपास आसता. आयतार म्हणजे गोवा खातीर उपास. पणजेचो आदिलशाह पॅलेसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. ह्या पॅलेसीन कला अकादेमीचे प्रशासकीय कार्यालय आनी वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलयतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचें म्युझियमूय आसा. आदिलशाह पॅलेसीच्या अवतिकायेचेर हो स्पेशल रिपोर्ट. हो पणजेचो आदिलशाह पॅलेस. पयलींची विधानसभा, ताका जुने पलाशूय म्हणटात. गोंयच्या दायज आशिल्ल्या ह्या वास्तूची सद्या सारकीच अवतिकाय जाल्या. वचात थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो धिग्यो लायल्यात. ह्या वास्तूंत कला अकादेमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. त्या भायर वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासीस आनी हांगासरूच सरकाराचें म्युझियमूय आसा. पयलींच ह्या दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वयल्यान तातूंत हो सगळो कारभार. ह्या विशयी कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारल्यात. ताणें सांगलें ते अशें. एक गोष्ट म्हणल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हे तें ऑफिस थंय ना. ते कला अकादेमीचें आमचें ऑफिस जें आसा तें आमी टेम्पररी शिफ्ट केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट, कला अकादेमीचें वेस्टर्न म्युझीक जें आसा तें आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रेमायस जी आसा अर्थात कला अकादेमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिविजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन जें कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक, वेस्टर्न म्युझीक, आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादेमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पूण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days or 25 days अशें सुमार लागतलें इन्स्टॉल करता. आमी आसात सद्या आदिलशाह पॅलेस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिलशाह पॅलेसाची ही जी बिल्डींग आसा ती सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आनी हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता. ही जी बिल्डींग आसा ती आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिलशाह पॅलेस म्हणजे तेन्ना हो पॅलेस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिलशाह पॅलेसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जाल्लेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी उदक गळलेल्या कारणान थंयसर तांच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिलशाह पॅलेसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हे जे म्युझियम आसा त्या म्युझियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हे जे स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक TV खातीर वर्षा आश्वेकर. उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून पणजे खुबशीं झाडां हुमटून पडल्यात. अशें आसतनाय पणजे महानगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी हाची दखल घेवन ही झाडां कातरून रस्त्याक कुशीकूच दवरिल्ली. 10 ते 15 दीस जावन गेले तरी ही कातरिल्ली झाडां आसात तशींच. हाका लागून अपघाताची शक्यताय न्हयकारूं येना. बेगोबेग ही कातरिल्ली झाडां उखलून रस्तो येरादारी खातीर सुरळीत करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. पणजे जेन्ना चर्ची कडेन एक झाड पडोवन एक चलयेची जेन्ना दुर्दैवान मृत्यू जाली तेन्ना CCPन डिसायड केलें की जी डेंजरस झाडां आसात ती कट करपाची आनी जे डेंजरस ब्रांचीस आसात ते ट्रीम करपाचे. पूण जेन्ना ही झाडां मारली, जेन्ना हे ब्रांचीस मारले
जाल्यार ते ब्रांचीस तुमी पळोवंक शकतात रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात आनीक जे झाडांची जी मोठी मोठी हें आसात ब्रांचीस आसात ते सुद्दां रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात हे आतां गाडी चलयतल्यांक डेंजर जाल्लेच आसा पूण गाडी चलयतल्यांक तशेंच मागीर हांगा ह्यो ज्यो राशी तुमी पळोवंक शकतात जाल्यार तेजी जितकी पानां आसात ती पानां ती कुसलेलीं आसात आनी एक विचित्र तरेची घाणी सुद्दां येतात हांगा आनीक ते पानां कुसलेले ते पानां खूब हांगा मच्छर सुद्दां तयार जावपाक शक्यता चड आसा जाल्यार तुमी पळोवंक शकतात की वयता थंय अशे जे हें आसात जे झाडाचे जे ब्रांचीस आसात ते डंप केल्ले आसात खंय ना खंय CCPन परत एकदां हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनीक हे जे ब्रांचीस जे खंयच्या खंय उडयल्ले आसात ते बेगीन क्लियर करपाक जाय जेणे करून जे पणजे कोणी असे प्रवासी येतात किंवा पणजे रावपी जे लोक आसात तांकां त्रास जावपाक जायना कित्याक हे जे ब्रांचीस आसात ते रस्त्या कुशीक असले कारणान हांगा खूब अशें कितें जावपाक शकता कितें आनी एक्सिडेंट सुद्दां कितें जावपाक शकता सो हेचेर सुद्दां CCPन खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय गोमंतक TV खातीर गौरेश गांवकर पणजे सावन 2022च्या वेंचणुकेंत गोंयांत मुस्लीम मतदारांची संख्या 85,000 आशिल्ली 2027 आनीक 10 ते 12% वाडटली गोंयांत मुस्लिमांचो आंकडो वाडतूच आसा तांची हांगा वोट बँक तयार जावपाक दिवं नाकात अशें विभाग संचालक राजेंद्र बोबे सांगता अशें जालें जाल्यार ताचो फटको भाजपाक बसतलो हे विशींची कल्पना आपणे भाजपा फुडाऱ्यांक दिला अशें तांचें म्हणणें गेल्या 22च्या इलेक्शनान आमच्या गोंयांत 85,000 मुस्लीम वोटर्स आशिल्ले आणि टोटल वोटर्स आशिल्ले 11.5 लाख म्हणजे कितले जाले 7.5% हे फक्त वोटर तांची भुरगीं बाळां आनी जर पळयत जाल्यार गोंयांत मुस्लिमांचें पॉप्युलेशन आतां सहज 12% तेन्ना आसूं येता म्हज्या दृश्टीन कारण प्रत्येकाच्या घरांत जर 5-5, 7-7 भुरगीं धरली जाल्यार ती सहज 12% पॉप्युलेशन आसूं शकता आनी हांवें होच एक मुद्दो आमच्या राजकीय नेत्यांसमोर मांडिल्लो आमच्या BJPच्या यांच्या समोर की फुडल्या 27च्या इलेक्शनान हेच वोटर 7.5% वयल्यान 10 ते 12%चेरूय वचूं येता जाल्यार जशें म्हणलें तशें तांचे कडेन वोट बँक म्हणून पळोवं नाका आनी तांकां वोटर म्हणून रिगोवं नाका काम धंद्याक लागून आयल्यार ते करा आपापल्या गांवांत तुमचें वोटींग आसूं न्ही पण कारण जितली वोटरांची संख्या वाडटली तितले तुमचे रिझल्ट्स हे जावंक शकता कारण गोंयच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्यो 30,000 चडांत चड 35,000 वोटरांच्यो आसा आनी आमी फाटल्या 22च्या इलेक्शनांनी पळयले की जवळ जवळ 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी 400, 500, 140 आनी 70 मतांनी आमचे जिंकलेले आसात तर ताका लागून ह्या लोकसभा इलेक्शनान दक्षिण गोंयाची सीट सुद्दां 13,000 मतांनी गेली आमी पळयल्ले आसा ST समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचे लागीं निश्चित जाल्ले आसतनाच आता भंडारी समाजाकूय आरक्षण दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या पोस्तनी संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान भंडारी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी केल्या ताच्या कोतान भंडारी समाजा खातीर खंय 12 मतदारसंघ आरक्षीत करचे सायलंट मोडाचेर जे नेतृत्व आहा गेली 2-4 वर्सां भंडारी समाजातले कोण तरी म्हणटा की आमी ऑनलायन जी संघटना आमी कमिटी काडल्या ती ऑनलायन कमिटी धरून सुद्दां जर आमी गेले जाल्यार आतां ऑगस्टान ताचो कार्यकाळ सोंपता तेंच्यांनी खंयच फुडें इलेक्शन वगैरे घेवपाची हालचाल करूंक ना ताका लागून सगळे युवक मोठ्या संख्येन आनी जे आमचे आदले भंडारी समाजाचे लोक जे आहा हेंच्यांनी फुडें सरून जे मागणी केल्ली आहा आनी फाल्यां एक स्नेह मेळावो आमचो सनग्रेज गार्डन बेतोड्या फोंडा हांगासर दवरलेलो आहा सिनियर लिडर जे आहा भंडारी समाजाचे रवी नायक हे ताका तेंचें मार्गदर्शन लाभतले आनी बाकीचे आजी माजी आमदार हांकां सगळ्यांक आमी उलो मारला की तेंच्यांनी उपस्थित रावचे आयजूय परत आमी उलो मारता सगळ्यांनी हेवे दावे कितें आहा ते पयस दवरून समाजाक लागून कित्याक आयज समाजान आमच्या भंडारी समाज मेजॉरिटीन आसून आयज आमकां वंचीत रावचें पडटा कारण आयज आमी पळोवंक गेले गोवा विधानसभेचे 4 सीट आतां STक रिजर्वेशन जाल्ले आसा एक SC का म्हणजे 5 मतदारसंघ गेले तर आयज आमकां जे पळय मतदारसंघ पळय बाकीचे पळय रिजर्वेशन 35 मतदारसंघ उडयले तर 12 मतदारसंघ तरी आमकां OBC म्हणजे खास करून भंडारी समाजाक रिजर्वेशन मागपाची आवश्यकता आनी ह्यो जर मागण्यो दसाच घालतलो जाल्यार सगळे आमी एकी कडेन येवपाची गरज आहा दिवचल शारांत बसयल्ली सिग्नल यंत्रणा फाटल्या म्हयन्यापासून बंद आसा ताका लागून सध्या येरादारीचेर नियंत्रण नाशिल्ल्यान अपघातांची शक्यताय वाडल्या मजगतीं फुडल्या सप्तका भितर सिग्नल यंत्रणा जाग्यार पडटली अशें नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांणी सांगलां सिग्नल म्हणजे कितें तरी तांत्रीक कितें तरी हें येयलां आसतलें आमी त्या पर्सनाक कॉन्टेक्ट केला
तेणें सांगला 1-2-3 दिसान आमी येवन पळयता म्हणून सांगला, सारकें करून दिता म्हणून सांगला आमकां. पण आता थंयसर मातशें ट्राफीक कंजेक्शन जाता मातसो त्रास जाता, पूण सद्या तरी बरें चलता, कांय तशें हें जावंक ना, म्हणजे अडथळो कसो येवंक ना. म्हणजे फुडल्या विका भितर जातलें, करून दिता, येता म्हणून सांगला, बेगींतल्या बेगीन येता म्हणून सांगला. 3 वर्सां पयलीं दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडेन सिग्नल यंत्रणा बसयल्या. ही सिग्नल यंत्रणा बसयल्या उपरांत ह्या सर्कला कडेन येरादारीचेर तशेंच अपघातांचेर नियंत्रण येवपाक बरीच मजत जाता. मात फाटल्या 15 दिसां परस चड तेंपा पासून ही सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ली आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण टॅक्निकल प्रॉब्लम निर्माण जाल्ल्यान ही सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ल्याचें कळटा. सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ल्यान सद्या ह्या सर्कला कडेन चडशे वाहन चालक नेम पाळिनासतना आपणाक जाय तशी वाहनां चलयतात. ताका लागून बरेच फावटी वाहन चालकां मदीं गोंधळ निर्माण जाता. चडशे फावटी वाहतुकीची कोंडी निर्माण जाता. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ही जी सिग्नल यंत्रणा बसयल्या त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन पालिकेन संपर्क सादिल्लो आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फुडल्या सप्तका भितर ही सिग्नल यंत्रणा जाग्यार घालून दिता अशें उत्तर संबंदीत कॉन्ट्रॅक्टरान दिल्लें आसा. आतां पळोवचें पडटलें ही सिग्नल यंत्रणा केन्ना जाग्यार पडटा आनी छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडले येरादारीचेर केन्ना एकदां परत नियंत्रण येता तें. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम. पणजे मार्केटात मोठ्या प्रमाणात नुस्तें येवपाक सुरवात जाला. कर्नाटक, केरला आनी तामिळनाडू सावन ताजें नुस्तें येवपाक सुरू जालें. मात गोंयचें नुस्तें अजून मेरेन मार्केटांत येवंक ना. सध्या मडगांवच्या होलसेल मार्केटांतल्यान नुस्तें हाडटात. गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक थोडे दीस लागतले म्हूण नुस्तेकार बायलां सांगतात. पणजे मार्केटात ताजें नुस्तें येवपाक सुरवात जाल्या. पूण हे गोंयचें नुस्तें न्ही, तें कर्नाटकांतलें. मडगांवच्या होलसेल नुस्तें मार्केटांतल्यान सध्या आमी नुस्तें हाडटात म्हूण नुस्तेकार बायल सांगतात. पणजे बाजारात पापलेट 800 ते 1000 कील, सुंगटां 350-400 कील, वाघेरी सुंगटां 1000 ते 1200 रुपया कील, बांगडे 200 ते 250 कील, मोरी 500 कील, इसवण 1000 कील, कुल्ल्यो 300 कील, लेपो 250 कील आनी वेल्ल्यो 300 कील दरान विकतात. पावस असोच पडत रावलो जाल्यार गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक वेळ लागतलो म्हूण नुस्तेकार सांगतात. नुस्तें कशें ताजें बी पडोंक लागलें? नुस्तें कांय ना, येवं ना इथून नुस्तें, ताजें नुस्तें येयना, सगळें मडगांवचें येता तितलें. ते मडगांवचें सगळें मडगांवचें. म्हणल्यार गोंयचें नुस्तें आजून लागना? कांय कोण आसता. कित्याक लागून उरलें आसतलें म्हणटा? पाणी दर्या सारको ना न्हू, लोटोन वयता न्हू, बाग दवरले लोटोन वयता, काबार जाता. आनी आतां खंयचें नुस्तें मेळटा? आतां मोठी आतां 10 तारीख कॉमेस जाता म्हणटा न्हू. आयज वयता मोठी, केन्ना वयता कोण जाणा, तेन्ना जातलें. पावस कमी जाता जाता वत मातशें येता, तशेंच नुस्त्याचो जो सिजन आसा तो मातसो मातसो सुरू जाता. आतां गोंयांत जेन्ना नुस्त्याचो सिजन सुरू जाता तेन्ना गोंयांत आतां नुस्तें कसलें आनी कितले प्रकारचें मेळटा आनी कसलें ताजें नुस्तें मार्केटान आसा हें आमी पळोवपाक पणजे मार्केटान गेले. जाल्यार पणजे मार्केटान सद्याक ज्यो रेट्स आसात त्यो अश्यो आसात. पापलेट ज्यो आसात त्यो 800 ते 1000 रुपये किलो, सुंगटां आसात ती 350 ते 400 रुपये किलो, तशेंच लेपो आसा त्यो 250 रुपये किलो, मागीर टायगर प्रॉन्स आसात ते 800 रुपये किलो, बांगडे आसात ते 200 ते 250 रुपये किलो, मुड्डोशी 300 रुपये किलो, लेपो 250 रुपये किलो, वेल्ल्यो आसात त्यो 200 रुपये किलो, मोरी 500 रुपये किलो, किंगफीश 1000 रुपये किलो, तशेंच कुल्ल्यो आसात त्यो 300 रुपये किलो. ह्यो आशिल्ल्यो पणजे मार्केटांच्यो शेनवाराच्यो रेट्स. तशेंच नुस्तें जेन्ना आतां येता जाल्यार तें आजून पर्यंत गोंयांत जें नुस्तें येता तें गोंयचें नुस्तें आजून गोंयच्या मार्केटांत पावना अशें कांय आमकां जे नुस्तेकारां आसात तेणी सांगलें. आतां सद्याक जें नुस्तें येता तें मडगांवच्यान जें भायलें तामिळनाडूचें म्हणत, कर्नाटकाचें नुस्तें म्हणत तें सद्याक गोंयच्या मार्केटान आसा. पूण जें गोंयचें नुस्तें, जें खरें ताजें नुस्तें जें आसा
पूण जें गोंयचें नुस्तें तें नुस्तें आजून पर्यंत गोंयकारां कडेन आजून गोंयकारांच्या ताटान पावना अशें आमी म्हणूंक शकतात. गोंयचें नुस्तें म्हटल्यार ह्या सायडीच्यान ज्यो बोट्स वयतल्यो त्यो आज पर्यंत तेणी 10 तारीख अशें केल्या, पूण 10 तारीख जावनूच कळटलें की दर्या कसो आसा, कित्याक दर्यान भरपूर खळबळ आसले कारणान आजून पर्यंत बोट्स सारक्यो अशे भायर सरोनात गोंयच्यान, आनीक गोंयचें नुस्तें आजून पर्यंत मार्केटान पावना. गोमंतक टीव्ही खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर. शिवोले वाठारांतल्या रस्त्यांचेर फोंडकुलां आसात, ताका लागून जायते ल्हान व्हड अपघात जावपाक शकतात. हाका लागून ही फोंडकुलां बेगोबेग पुरोवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. ह्या वाठारांतल्या रस्त्यांची जाल्ली बाबत परिस्थिती सरकाराच्या लक्षांत हाडून दिवपा खातीर शेनवारा लक्ष्मीनारायण देवळा लागसारच्या वाठारांत व्हड प्रमाणांत थळाव्यांनी आंदोलन केलें. शिवोले वाठारांतल्या रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्या. फोंडकुलां पडोवन रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्त्याच्या बाबत स्थितीक लागून थळाव्यांक जीव मुठीत धरून गाडयो चलोवच्यो पडटात. ह्या रस्त्याच्या स्थितीक लागून शिवोलचे तिडकिले लोक शेनवारा रस्त्यार देवले. रस्त्याच्या अवतिकायेक लागून जायते ल्हान व्हड अपघात जातात. ताका लागून आमदारान हातून लक्ष दिवचें अशी मागणी थळाव्यांनी केली. We had meetings. We had last 2 weeks. We had called the PWD. We had called all these people to discuss regarding this road. And when we asked them questions, they were really blunt. They didn't know what to ask, what to answer. Baba, road widening chala hai. Who has done this road widening? They are saying we are not responsible for it. Today the PWD is not responsible. Who is responsible? Can anyone do anybody? तुझ्या बाटान तुका कोणानी दुसऱ्यान येवन कितें काम करपा जाता? Nobody can do that. So there is somebody responsible for this mess. I would request we have to file a case on these people whoever has done this. जी चळवळ चालल्या हा रस्त्याक लागून ती हांव या बीजेपी सरकाराकडे मागता की मनोहर पर्रीकर आसतना जायते आमी डेव्हलपमेंट पळयताले. बीजेपी आनी म्हाका सरकार लागला हे जे कितें चल्लां पळय आतां हे रोडांची वशाड घातलेली आसा हे खूब हानिकारक रोड एक्सिडेंट हितून गव्हर्नमेंट हो उदरगतीचे वाटेन चल्ला काय निसांटणाचे वाटेन चल्ला ते कळना. 6 महिन्या आदी आमी रस्त्याचे काम सुरू केल्ले. चोपडे शिवोले पूल ते थिएटर जंक्शन ते शिवाजी चौक मेरेनच्या रस्त्याचे काम पुराय जाला. पावसाळ्या पयलीं थिएटर जंक्शन सावन चर्च मेरेन काम पुराय करपाचो यत्न आशिल्लो, पूण हें प्रकरण न्यायालयांत गेल्या उपरांत काम बंद करचें पडलें. सध्या वाडी शिवोले ते शापोरा मेरेन उदकाची लायन घालपाचें काम चालू आसा. ताका लागून रस्तो खणला आनी हे खातीर चालकांक त्रास जाता. ते काम बेगोबेग करपाचो यत्न करतले. थळाव्यांनी हे बाबतीत सहकार्य करचे असो उलो आमदार डिलायला लोबो हांणी मारलो. That thing belongs to PWD. As a MLA हांव फकत एक विचारूंक सोदता, खंयचो 3 म्हयनो पयलो रस्तो केलो आनी होच पॉटहोल जालो. तो पॉटहोल मे बी बिकॉज ऑफ अंडरग्राउंड केबलिंग or maybe because of laying of pipeline. होच व्हांवून गेला 3 म्हयनो पयलो रस्तो केला तो कोणें आमकां येवन दाखोवचें. आमकां म्हणल्यार हांव PWD इंजिनियराक आपयतां खंयचो हड्डो तो दाखोवचो. रिगार्डींग दीस हो आमी रोड ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लो आहा. खंयचो ब्रिज अप टू थिएटर जंक्शन ताका फकत फुटपाथ आनी गटर येवपाचो आहा सायडीक. आफ्टर दॅट we were planning of continuing with you must have all seen how beautiful that road looks. We were planning to continue with that road with the same concept, but somehow आमच्या हायकोर्टान थंयसर केस जाली आणि that work was stalled. गोमंतक टीव्ही खातीर शिवोलच्यान स्नेहा असोटीकार. लंच टायम बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. हांव आसा दिवाडे, आनी दिवाडे हे एक निसर्ग संपन्न अशें बेट आसा. इट्स एन आयलंड. चारी वटेन उदक आनी सगळे वटेन ग्रिनरी, सगळीं शेतां इतली सुंदर दिसता. पावसान तर सामकें हांची निसर्ग उठून येता. आनी हांची फक्त निसर्गच न्ही, हांची घरां सुद्दां इतली सुंदर आसा आनी ती पळोवपा खातीर लोक खंयच्यान खंयच्यान येता. चडशीं ओल्ड पोर्चुगीज आर्किटेक्चराचीं घरां आनी इतली बरे तरेन मेंटेन केल्लीं आसा आनी हाजे खातीर दिवाडे खूब फेमस आसा. पूण आनीकय एक कारणां खातीर दिवाडे फेमस आसा आनी हांगा खुबशे ट्युरिस्ट हांगा येता मुद्दाम सोदत. हीच ती प्लेस ज्या जाग्याचेर लोक खंयच्यान खंयच्यान येतात. स्पेशली ट्युरिस्ट येता आनी गोंयचेय लोक खूब जाण येता. हें आसा बार, म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटलें. आनी बाराचें नांव आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट. अशें कितें स्पेशल आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटा भितर, कितें गोश्ट ते टेस्ट करपा खातीर हांगा स्पेशल येता ती आमी पळोवया. चलात तर. पोर्तुगीजांनी गोंयान 500 वर्सां पयलीं काजूचें झाड हाडलें आनी हे काजूच्या झाडान पूर्ण गोंय कवर केलें आनी तें आमच्या इकॉनॉमी खातीर सुद्दां आयज इतलें इम्पॉर्टंट जाल्लें आसा. आनी त्या शिवाय आमच्या पुर्वजांनी ह्या काजूच्या झाडाचेर वेगवेगळे तरेचे एक्सपेरिमेंट केले आनी तातूंतल्यान जायते प्रॉडक्ट तयार करपाचो प्रयत्न केलो. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट प्रॉडक्ट ह्या काजूच्या पासून आमच्या पुर्वजांनी तयार केलो आनी तो म्हणजे काजूची फेणी. आनी ही काजूची फेणी फक्त गोंयानूच मेळटा आनी ताज्याच खातीर हाका GI टॅग मेळिल्लो आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा. जी काजूची, कारण हांगाच ती काजूची फेणी जाता आनी खंयच जग गोंय भारतभर खंयच जायना अशे तरेचो हो काजूची फेणी. आनी ताजेर ट्युरिस्ट सुद्दां इतले सामके पिशे आसता की स्पेशल लोक हांगा येता काजूची फेणी ट्राय करपा खातीर आनी त्या शिवाय काजूची बुराकय ट्राय करपा खातीर. सो आमी अशेंच आयल्यात आमच्या दिवाडी आयलंडाचेर आनी हांगा आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट. हाजी स्पेशलिटी म्हणजे ह्या आयलंड बार रेस्टॉरंटाचो ओनर जो आसा तो अनिल दुर्भाटकार हांणी एक नवो प्रयोग हांगा केला आनी तांणी फेणीक एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हेल्या. सो ती स्पेशलिटी म्हणजे तांणी फेणीचे जवळ जवळ 18 वेगवेगळे तरेचे फ्लेवर्स तयार केल्या. आमी हाजे पयलीं आयकल्लें कॅज्यू फेणी, त्या शिवाय आमकां 1-2-3 फ्लेवर आमकां खबर आशिल्ले, थोडे काडटाले. पूण 18 तरेचे फ्लेवर काजू फेणीचे अनिल बाबान हांगा तयार केल्या. तो एक खरोच इनोवेटीव असो हें आशिल्लो आनी ताजे खातीर मुद्दम पळोवपाक आयल्या की बाबा हे कसले कसले फ्लेवर आसा हांगा आनी ह्या फ्लेवरा खातीर ते गोंयच्यानच न्ही तर भारतभरचे लोक हांगा एट्रॅक्ट जाता आनी ते मुद्दम पळोवपाक येता की हे डिफरंट टायपाचे फ्लेवर ट्राय करपा खातीर स्पेशल भारतभरच्यान वेगवेगळे ट्युरिस्ट एरियांतल्यान भारतांतल्यान येता हांगा मुद्दम पळोवपा खातीर आनी टेस्ट करपा खातीर. सो आमी आतां पळोवया हे कसले कसले फ्लेवर आनी तांणी ते कशी तयार केले, कशी कल्पना आयली हें आमी तांचे कडेन जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. ताजे पयलीं सर्वात आमी तांचे कडेन उलोवचे पयलीं हांव तुमकां मुद्दम हो मेनू वाचून दाखयता. हो आसा तांचो मेनू आनी ह्या हाचेर आतां ऑलरेडी 18 फ्लेवर काजूचे मेनूचेर मेन्शन केल्ले आसा. सो
एक खंयचे फ्लेवर, एक म्हणजे काजू फेणी जी नॉर्मल विदाउट फ्लेवर काजू फेणी आसा, त्या शिवाय आयलंड स्पेशल मसाला म्हणून ताजे एक फ्लेवर आसा, त्या शिवाय वंडर म्हणून एक फ्लेवर आसा, त्या शिवाय पुदिना फेणी म्हणून वेगळी केल्ली आसा, जिरा, बडीशेप फेणी, जिंजर फेणी, जामून फेणी, कोरिएंडर फेणी, लेमन ग्रास फेणी, कार्डमम फेणी, कॉफी फेणी, पी अरोमा म्हणून ताजेर एक कोड वर्ड यूज केला, त्या शिवाय रिलीज फेणी, मसाला फेणी आणि लास्ट म्हणजे स्टार फेणी, गार्लीक फेणी आणि तिकी फेणी. सो अशे तरेचे 18 फ्लेवर्स तांणी तयार केल्या आणि तांणी ते प्रत्येक फ्लेवर डिफरंट टायपाचो आसा, ताका वेगळे टेस्ट आसा आणि म्हणून लोक हांगा स्पेशल येता हे वेगवेगळे फ्लेवर्स फेणीचे ट्राय करपा खातीर. सो आमी आतां अनिल बाबा विचारया. अनिल बाब, तुमी फेणी फ्लेवर वेगवेगळे करपाची तुमकां कल्पना खंयच्यान आयली आनी तुमी केन्ना हें सुरू केलें? जाली 25 वर्सां जाली हे फेणी नांव आसा. स्टार्टींग आमी अशें हाडटाले एकामेकाक आमी हें उलोवन एकामेका कडेन डिफरन्स चेंजीस करून बीन अशें आमी फेणी हाडटाली आनी करताले. आयज पयलीं स्टार्टींग हांवें मसाला हाडलो, देन मागीर हें हाडलें, जिरा हाडलें, मागीर लेमन ग्रास हाडलो, मागीर अशें 2-3 फ्लेवर हाडून हांव आपल्याक चलयतालो. मागीर एकदां कंपिटिशनाक पडलो, हांगा पडलो, मागीर ते एकार एक अशें चालूच उरले. जायते फ्लेवर केले, जायते हेचे आउट ऑफ वेक वचून हांवें ते करून घेतल्या. एकदां कोणें म्हाका ना सांगलां, हांव दुसरे वचून करून घेतल्या. पूण एकट्या कडेन डिपेंडंट रावना हांव. डिपेंडंट हांव कोणाच कडेन रावना. कारण तुमी फेणी काडना, घेवचे करचे पडटा. कित्याक तेंचो ओपिनियन घेता, ते काडटा तेवूय घेता. थोडे कडेन हांव ज्या लुगारात चेंजीस करपाक जाय त्या लुगारात चेंजीस करून हांव घेता. आतां स्पेशल आमी काडला गंजण काडलेले आहा, म्हणजे आमी लेमन ग्रास हो वेगळोच फ्लेवर तयार केल्लो आसा. देन पी आमचो आयलंड स्पेशल हो एकदम युनीक प्रॉडक्ट कसो आसा. देन वंडर जाल्यार विचारूच नाका, लोक सारके पिशेता. ते म्हाका सदांच विचारता लोक, वंडर म्हणल्यार कितें? आतां एकूच सांगता, वंडर म्हणल्यार यू मस्ट ड्रिंक आनी यू वंडर युअर सेल्फ, then you'll come to know what is wonder. Okay, so पितिगे तुमकां if you wonder what is inside, that is the answer of that. I guess ताका सांगता हांव. तर नांवां तुमी सांग बरी तुमी इमॅजिनेशन आनी हें यूज करून नांव दवरला तशें की दवरला की बाबा तें कोणाक कळोवंक उपकारना. जायते जाण म्हाका चॅक करपाक येयले, आमचे व्हडले व्हडले कूक सुद्दां येयले, चॅफ सुद्दां येयले, कितें आहा काय म्हणून. पूण ते तुमचो फॉर्मुला सामको सिक्रेट, तुमकां कोणाक खबर नासता? ना काट्टेल्याक खबर आहा, पूण काट्टेल्याक खबर ना की हांगा परत येवन हांव आनी चेंज करता म्हणून. ओके, तुमी हांगा हाडून तो आतां आनीक एडिशनल कितें एडिशनल करपाक जाय तें आमी करता. तुका इवन बाकीचे आमचे फ्लेवर आसा, आतां सगळे फ्लेवर आसा. हांव तो स्टार म्हणून काडला. एक्चुअली म्हाका चड मेडिसिनाचो स्टॉक आसा. तेन्ना म्हाजें वाचन बीन जायतें आसता, तेन्ना हें अशें करूं कितें येतलें? तो म्हाजो सदांच क्वेश्चन मार्क एक्सपेरिमेंट करीत आसता. हय. इवन ही आतां वंडर फेणी म्हणटा ती 2 वर्सां हांवें ट्राय केली काडटलो म्हणून. पूण लोकांचे सदांच पयलें गेलां कितें काडटा न्हू त्या लोकांचें ओपिनियन पयलें घेता. 105 सॅम्पल ऑल ओव्हर इंडिया हांवें दिला. ऑल ओव्हर इंडिया 105 सॅम्पल हांवें दिल्या आनी लोकांचें ओपिनियन घेतला बाबा हो काडू काय नाका. बिफोर गिविंग इट टू द कस्टमर टेस्ट करून पळयता. थोडे सटन आहा म्हाजे सडन प्रोडक्ट आहा ते हांव सदांच तशें केल्या. बाकीचे मागीर आनीक आतां तरी काडपाचो म्हाजो स्टार एक काडला हांवें. तुमकां फीडबॅक कसो येता मागीर लोकां कडच्यान जेन्ना तुमी 100% म्हाका म्हणटा गो हेड. हांगा येयल्ले लोक प्रत्येक जाण येता, दे गो हॅपिली, दॅट इज माय एसेट. थोडी नांवां आसा तुमची ती अशी कोड काय दिसता, पी अरोमा कितें आहा सांगपाचें. इट इज पी अरोमा म्हणटा धाकटे तशें प्लांट आसा. कितें एक्चुअली ते जाण पी अरोमा म्हणटा प्लांट आसल्या कारणान तें कितें तें आदी जाणटी मनशां कितें त्या धाकट्या ल्हान भुरग्यांक दितालें. कितें पूण एकट्यान कोणें काडलेलें तेणें म्हाका दिलें ना. हांवें म्हणलें कित्याक करचो ना, आय कॅन ट्राय माय सेल्फ. आनी म्हाका जिद्द आसा हांव करपाची. आय नेवर डिपेंड अपॉन वन पर्सन. हांव केन्नाच कित्याक हे मनीस कितें आसा एक एकदां जेलसी आसा ना म्हणून ना. कितें तेन्ना कितें जाता तुमकां पयलीं आपूण जें कितें करता तें आपल्याक पयलीं खबर आसपाक जाय. लोकांचे हय तेन्ना लोकांचे पयले ओपिनियन म्हाजें सदांच कितें आहा तूं लोकांचें ओपिनियन घेता. हांव आतां सगळो मसालो विकता. हांव तेंकां कितें आहा तेंकां विचारता बाबा तुमचे प्रॉब्लेम हेजेर कितें आसा. ना हांव आसाच पळयता कितें मागीर आसा विचारता तेंकां तुमचें ओपिनियन कितें हेजेर कितें आहा.
वेर आय टू गो चेंजीस कितें करपाक जाय आय चेंज फास्ट. म्हाका ती एक टॅक्टीक आसा करपाची असं हें आसा ना कित्याक आतां डिलींग विथ 25 years ते खूब जाले. लोकांचे फीडबॅक घेवन हय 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 लोकांचे फीडबॅक घेतल्या शिवाय केन्नाच प्रोसीड जायना. कितें मेन म्हाका म्हणटा ते कस्टमर. आय ऑलवेज गिव फर्स्ट प्रायोरिटी टू कस्टमर, दुसरी काडटल्याक आनी तिसरी म्हाजी. कितें हांव हितून हो न्हू पूण कितें आसा जेन्ना लोकांनी बरें म्हटलें काय ना तें म्हाका बरें दिसता. म्हाजे कडेन बरें आसा म्हणून हांव लोकांक सांगून हांव तशें तें हांव बिलीव करिना. लोकांनी सांगूंक जाय बाबा हे तुवें केलां. हातूंतलो सगळ्यांत मोस्ट पॉप्युलर फ्लेवर खंयचो आसा सगळ्या लोकांक आवडटा तो? आतां मोस्ट पॉप्युलर फेणी जाल्यार आयलंड स्पेशल जाल्या आनी वंडर जाल्या. आयलंड स्पेशल मसाला आनी वंडर आनी वंडर. तातूंत तुमी खूब आयटम्स घालता काय? स्पायसीस सगळे आसता वेगळे स्पायसीस. एक्चुअली बेजी सांगपाचें म्हळ्यार स्पायसीस म्हणल्यार लोकांक अजुनूय खबर ना स्पायसिंगाक मेडिसिनल इफेक्ट आसता. आमी फक्त मसालो खाता म्हणल्यार कितें दुसरें खाता म्हणल्यार एक्चुअल खबर ना बाबा मसालो आमी कित्याक खाता पळय तो म्हाका जशें दिसता. कितें तेन्ना मेडिसिनल मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसा. इवन कोरिएंडर सुद्दां तपाय आसा. इवन अदरवायज सुद्दां फेणी पयलीं लोक हाजे खातीर घेताले न्ही वेगवेगळे. आतां एक स्पेशल कोरिएंडर आहा. कोरिएंडर हांवें मेज एकट्याक काडून कित्याक लायली पळय आमचे आदले जाणटे शेतान वयताले खडणी काडटाले तेन्ना ते कोथमिरीचें उदक व्हरताले रिलीज हीट काडपा लागून. पण आतां हांव पळयता कितें जायते मेळटा कस्टमर येता आनी ते पोटान वळटा म्हणटा पोटान बरें ना कितें येता म्हाका तूं कितें वखद आहा कितें सद्या आमदार पयलीं सुवात पयलीं कोरिएंडर घेया पयलीं मातशें रिलॅक्स जाया. पूण हे जायत्या डॉक्टरान सुद्दां म्हाका टेस्ट केल्लो आसा कितें पूण तांकां सुद्दां बरें दिसलेलें आसा ना म्हणिना हांव कितें पूण तांकां सुद्दां एक रिलीफ मेळ्ळें आसा. आतां हो तो स्पेशल मसाला नॉर्मल मसाला म्हाजो आहा लास्ट मसालो पळय आहा तो सुद्दां कितें आतां आमच्या थोड्याक थंडी जाली कितें जालें लोक हांगा येता घेतल्या उपरांत लोकांक तें बरें दिसलां आनी लोकांचो आजुनूय म्हाका रिस्पॉन्ड बरो आसा. इवन थोडे कितें म्हणटा आपणाक जोर येता जोर येयले म्हणून हांव कितें म्हणटा काय जाणा इल्ली मार म्हणटा ती 1-2 पॅक मार. तुमी आतां हे हांगा सांगता सद्या डॉक्टर जाल्या. हय थोडे दोतोर म्हणटा म्हाका थोडे म्हणटा हांव म्हणटा इल्ली मार रे मार आनी घे आनी कितें जर वचत ना जाल्यार व्हर आनी घरा बरी आंगाक बरी काड आनी न्हीद जगात. पूण अशें आयकलां कितें आंगाक तर लायली तुवें न्हू एक 5 मिनटान तुजें आंग मातशें बर्न आवट जळ्ळ्यार घेता. मागीर जे पळय तुका एक हें सरता न्हू उजो भायर सरता म्हणजे उदक स्वेट भायर सरता न्हू टोटली अशें. पयलीं जाणटेले बीन हे यूज करताले फेणी वेगवेगळे जाणटेले आतां मसालो म्हणटा तो आदी आनी ते कितें बुजू लावन कितें करताले ते करता. पूण आतां कितें आहा तशी फेणी आतां आदल्यो नावूय हांगा आतां सांगपाचें म्हणल्यार आतां कितें आहा प्रत्येकान चेंजीस केल्ले आपले काडपाचे कशें आहा पळय ते नांव माने तितले प्युअर आतां पयले भशेन मेळना. ना प्युअर मेळना. आमचें कितें आतां आदली पळय हें पळय स्ट्रेंथ पळय आहलेले तितकी आतां काडिना आमचें कितें आहा लोकांचे आमचे थोड्यांचे मांडणी अशें आहा कितें बाबा तुमी इतके आमच्यो बिजनेस करता मांडण्या तुमी इतको खरी कित्याक काडटा अशें हांवें एकट्या कडच्यान आयकलां तुमी खरी इतको कित्याक काडटा आमकां कितें 2 क्वॉर्टर मांडल्यार ते मनीस एका क्वॉर्टरान तयार जाता. आमी खातले की आमी जोडटले कितें तेंचे वांगडा. पूण तेंचे बजेटीक पळोवन तेंच्यांनी मातशें स्लो डावन केल्लें आहा. आदी कितें 25 काडटाले हांवें 25 सुद्दां काडून दिल्या हांवें सगळे कडच्यान सोरो हाडला काणकोणच्यान पोतान हांगा वेला गोवा सालय बिचोले सांकळे शाळा. पूण मागीर सेलेक्शन म्हाका जेन्ना कळ्ळें की डिफरन्स वेगवेगळे कडेन ट्राय करून तुमी खंय तरी तेन्ना पयलें की बाबा हें अशें आसा तेन्ना मागीर हांवें कितें केलें सटन मनीस धरले अमकेच तितून काडून घेता. पूण आजून तुमचें आतां एक बॉन्डिंग तयार जालां तुमकां ती क्वॉलिटी तुमकां खबर आसा. क्वॉलिटी तांकां सांगता हांव पयशे हे सगळेच न्हू लोकांक तुमचे लोकां पर्यंत तुमचें बरें दिलें म्हाका उमेद इतर तुमी काडटल्याकूय उमेद कितें काडटल्याकूय उमेद. तें कितें आसता हांव जेन्ना बिजनेस करतलो तेन्ना तुका बिजनेस मेळटलें कितें म्हाजे बिजनेस सगळे हांव लोकांचे कस्टमर डिपेंड आसता ते कशें तुमचे मेनली तुमचे कस्टमर हॅप्पी करपा खातीर आनी तुमची क्वॉलिटी हे तुमचो मेन मोटो आसा. आतां तुमी हे इतले फेवर जाले तरी आनीक म्हाका संची काडपाचें आनी म्हाजी एकूच काडपाची इच्छा आसा की बटरफ्लाय एक्चुअली नांव दिलां बटरफ्लाय. एक्चुअली बटरफ्लाय इज अ प्लांट सडनली थट्ट करून तकलेन कोणाचें वचपाचें ना तें म्हणजे इट इज अ
कोड खेळला म्हणजे कोडूच नव्हते एक्चुअली हॅड नॉट गिवन द कोड बट ते काडटलो शुअर फुडल्या वर्सा काडटलो 100%. हे सगळे चडशे आसा ते प्लांट एक्सट्रॅक्ट इट्स अ प्लांट. हे आतां पळय बटरफ्लाय काडूंक सोदता न्हू इट्स अ प्लांट. सद्या मागीर एकूच धाकटें हें प्लांट आसा तें आतां परत रिटर्न आतां पावसान चड आहा पडटा म्हणून ते म्हाका ते ट्रान्सप्लांट करूंक मेळना. ते आनी एका म्हाका फ्रेंडानूच सांगलां की काडटे ते आपूण तुका सपोर्ट करता. इवन वंडर सुद्दां काडपाक तेचोच एकट्याचो म्हाका सपोर्ट एकटो फ्रेंडाचो तो म्हाका हें काडून पळय ट्राय कर बरें आहा. आनी खरें म्हणशात आतां ह्यो आतां व्हड इवन आतां हे पळय काडल्या न्हू स्टार बी सुद्दां काडल्या न्हू युरीक एसीड बीन तितून वचपाक जाय. कित्याक म्हाज्या वाचनान जेन्ना म्हाका मेळ्ळा न्हू त्या प्रमाणे तूं सांगूंक शकता की युरीक एसीडा बीन ते एकदम बरें अशें म्हाका दिसता. कितें अशे फ्लेवर्स आनी गोंयान कोणी काडूं नाशिल्ले. काडटा लोक काडटा अशें न्हू थोडे काडटा पूण कितें आसा काडलें म्हणून उपकार ना. तेजी फेणी तेजो स्टँडर्ड दवरप मेनटेन करप हो मेन. सगळे म्हाजे कडेन आतां सगळ्यात दुसरे कडेन आहा हें ना. तें तुका सांगलां हांवें म्हाका हाडटा तें हांव कोणाक दिना. म्हाका दिसलें कोण एकट्यान कोणें तें म्हाका बोट दाखयलें तें हांव रोखडो चेंज करता. म्हाका चेंज करपाची केपेबिलिटी आसा आनी म्हाजे कडेन सगळे फ्लेवर आसा. कशें कितें करूंक जाय कितें ना तें म्हाका सगळें हेज्यातून कळटा सांगपाचें म्हणल्यार. कित्याक आनी लोकांनी म्हाका असो सपोर्टूय दिल्लो आसा की ते म्हाका सदांच म्हणटा गो हेड. कितले वर्सां 20 वर्सां तुमी हें करता तुमी इतले एक्सपर्ट जाले आसता फेणीक आनी ताजी मिक्सिंग आनी बाकीच्या फ्लेवरां भितर सारकें मिक्सिंग आसता चालूच आसता कितें चालूच आसता. आनी हांगा स्पेशल लोक येता ह्या फेणी खातीर खंयच्यान लोक येता. म्हाका ऑल ओवर इंडिया येता. आतां सुद्दां बाबा ट्युरिस्ट येवपाचे आहा. कितें ट्युरिस्ट येता आतां म्हाका कितें काणकोणच्यान म्हण तूं वाळपयच्यान म्हण तूं साखळेच्यान म्हण तूं मागीर पणजे म्हापसा कस्टमर म्हाका आसा. शिवोले जायते कस्टमर म्हाजे आसा. पेडणे स्पेशली ते फेणये लागून जाता चडशे फेणये लागून. आनी तितून आनी कितें मातशें गोवन फूड केल्लें आसा की लोकांक सांगता हांव चड हें करिना पूण कितें जाता मातशें तेवूय हांवें टोटली गोवनूच दवरलेलें आसा की गोवन मसालो आमी स्वता ओन तयार मसालो करता आनी तो लोकां पर्यंत आमी दिता. लोकूय हांगा येता खाता एन्जॉय जाता. कितें हें म्हाजें व्हडलें एसेट आहा खरें सांगपाचें म्हणल्यार. म्हाका तें येना पयशे येता पयशे वयता कितें म्हाका त्या हातून हें कांय ना. पूण कस्टमर सॅटिस्फाय जावन वता आनी लोकल तुमी फ्लेवर ताका फेणीच न्ही इवन जेवण सुद्दां तुमी प्युअर सारकें तुका कोणाक तशें कोण मेळटा सद्या आमी एकूच रायस प्लेट सर्व करिना. ती म्हणजे कितें आमी ताका रिजन आसा जाय ते पूण दिले जाल्यार आमचें कितें वडपाक जाय ते आमचें किचन घरान लागता म्हणल्यार. पूण आमी कितें आहा ते हातून आतां फुडाराक पळय चिंतता फुडें हें करपाचें चेंजीस करपाचें हें कितें जाय पळय तें. पूण फुडल्या वर्सा हांव काडटलो शुअर बटरफ्लाय काडटलोच. खूब आसात आनी आतां पळय हांगा पळय फ्लेवर दाखयल्ले आसा पळय हे आतां जिंजराक सगळ्यांक खबर आहा. ही वेलची म्हणून बरी आहा. आतां कितें किरायतें हाडलां हांवें किरायतें म्हणून लोकांचो अजून बरो रिस्पॉन्स म्हाका मेळोना. किरायतें मागीर स्टार म्हणून हेका 2-3 तरेचे फ्लेवर आसा. आज लोकांचे जायते समज कितें जालो किराय स्टार म्हणल्यार स्टार एनीज म्हणटा एक्चुअली इज नॉट स्टार एनीज. मागीर वंडर जाणा तुमी हांगले वेलची एक कोरिएंडर बीन पुदिना आनी एक तुमी आतां दाखयलें म्हाका तो किरायतें म्हाका सांग. सो हें एक्चुअली पयलीं किरायतें म्हणून जे मेडिसिनल प्लांट आसा ताजोच तुमी तो घालून तो काडून तेणें काडलेले आहा ते कोणें काडलेले आहा पळय ते. पूण फुडल्या वर्सा हांव आनी चेंजीस करून काडटलो सारकें शुअर 100%. आतां हाडला ते लोकां कितकें बरें वयता तें हांव सांगूंक नकळो पूण फुडल्या वर्सा आनी काडटलो हांव चेंजीस करतलो किरायत्यान. तितून किरायत्यान चेंज करतलो की आनी कितें कितें यूज करून तें हांव तें करतलो. पूण म्हाजे हिसपान ते लोकांक किरायत्यांक डिमांड येतलो अशें म्हाका दिसता. सद्याक दुसऱ्या कडच्यान हाडलां पळोवपाक टेस्टी परस ते हाजे खातीर चड हेल्था खातीर म्हाका चड लोक डायबिटीज बीन एका तेका तुका सगळ्यांक ते मेळोंक बरें रिजल्ट मेळटलो. इवन आतां म्हाजे हें आसा कोरिएंडर बीन हें आमचें गार्लीक आहा गार्लिकूय बरी आहा. मागीर तिकी आसा ती एक्चुअली कॅलेस्ट्रॉल बीन एकदम बरी. तिकी वेलची सुद्दां कॅलेस्ट्रॉल म्हणटा ती वेलची सुद्दां पळय आसा न्हू ती कॅलेस्ट्रॉल कंट्रोल करता. आनी हे जे कोण तुमी हे जे कोण ट्युरिस्ट हांगा येता ते कशें कितें हें करता कितें थोडे शॉर्ट्स घेता काय तेंची कितें बॉटल्स व्हरता काय ना ते शॉर्ट्स घेता. थोड्यांक लायक जाता न्हू थोडे मागीर हें करता
बाटली मागता पूण तेंचे मेन प्रॉब्लेम कितें जाला ते व्हरपाक भियेता गाडयांनी बीन ते लीक जायत म्हणून ना लीक न्हू आडयता न्हू आडयल्यार पण डिमांड करता न्हू पयशे हेंका तेका आतां कोण प्लॅनान बीन वयता न्हू ते 1-2 बाटले व्हरता ते जी अटॅक म्हण तांकां खबर आहा पूण बाकीचे पळय गाडयांनी बीन वयता न्हू तांकां ते ड्राय घेता की ताचे कितें मिक्स करता हांव तांकां कितें सांगता पयलीं घेयात पयलीं घेतल्या उपरांत तुमी इल्लें घेयात तोंडान धरा गळ्या तोंडान आनी मागीर जितकें स्लो जाता तुजे कडेन तितकें स्लो कर आनी मागीर कितें काय डिफरन्सिएशन हें कळपाक जाय म्हणून एक लिमका यूज कर लिमका यूज केल्या उपरांत कितें जाता तुका ओरिजिनल टेस्ट आनी कितें घातल्या उपरांत टेस्ट कितको आसा तो कळटा कितें वेदर फीट ओ नो हांव चडशें लोकांक कोक दिवंक वचना कित्याक कोकान चड हें आसा न्हू शुगर आहा पूण हांव चडशें प्रिफर करता लोकांक लिमकाच घेया म्हणून कितें म्हाका तशें हें कांय ना आनी केन्ना कस्टमरांक सांगता बाबा लिमीट जाला हो सदांच सोरो डेंजर सोरो आहा तो मात स्ट्रॉंग आसता तो लागता बेगीन कळना तो बेगीन लागता मागीर तुका पियेता तुका पियोवपाक लायतलो आनी मागीर आडो उडयतलो हांव सांबाळून म्हणटा कितें तें मात तांकां सांगता हांव कितें पूण ते हॅप्पी जावन वता हॅप्पी जावन वयता सगळे हॅप्पी जावन वयता कम्पेर्ड टू बाकीचे जे ड्रिंक्स आसता ताचे परस ते म्हणटा बाकीच्या ड्रिंक्सा पेक्षा दीस इज व्हेरी नायस म्हणटा कितें आमी असले पळोवना थोडे कडेन मेळटा म्हणटात पूण ते कलर आसता हांवें म्हणलें ते कलर आसता पळय तेंची ती प्रोसेस तेंचो काडपाचो वेगळो आहा पूण म्हाजी जी आहा ती डिस्टिलेशन प्रोसेसान काडलेली इन्फ्यूज फेणी डिस्टिलेशन प्रोसेसान काडलेली आसा तेन्ना हेका व्हडलें कांय ना खंयची मागीर तूं फेणी माग इट इज टोटली क्रिस्टल वायट तुमी मागीर मिक्स करना तुमी ते जेन्ना डिस्टील जाता तेन्नाच प्रोसेसान जे आहा तें जाता तेन्नाच तो फ्लेवर घालता तेन्नाच फ्लेवर घालून ते काडप आसता कितें आनी म्हाका जायते जाणांनी सपोर्ट केला की सर फुडें कर रे तूं आमी आहा न्हू मेन इम्पॉर्टंट कितें तेंचो सपोर्ट जाय तूं म्हाजें बरें म्हण ते फेणी काडपी लोक आसा कारण टेस्ट निमाण ते हें करपाचें त्या टायमाचेर तांकां तें एड करपाचें कितें करपाचें केन्ना सांगता चेंजीस करून जाल्यार सांगता पूण थोडे करता थोडे करिना पूण कितें आसा तुमी रावता थंय वचून तेन्ना हें करतना काय ते आपूण जावन करना ना तशें रावन कांय फायदो ना विस्वास व्हडलो न्हू विस्वासार चलपाक जाय न्हू तें तशें हें ना कितें खूब जाणांनी म्हाका केलें ट्राय केलां म्हाका अशें की खंयच्यान हाडटा कितें हाडटा तें म्हणल्यार तुमकां कित्याक लागता तें लागना कांय गोश्टी अश्यो आसता ते सिगरेट दवरचें पडटा नाजाल्यार ताका व्हॅल्यू असो उरना बिजनेसान तुका व्हॅल्यू असो कांय उरना कितें ना तुका अशें न्हू म्हाज्यान डिस्क्लोज करया तशें प्रॉब्लेम कांय ना पूण कितें आसा ते सिगरेट आसता ना न्हू तें तुका सांगल्यार म्हाका वंडर जाय तें विचारता हांवें म्हणलें तुमी वंडर विचारता कित्याक म्हाका तुमी सांगलें आनी तुमी कितें तरी प्रायज दवरिल्ली खंय वंडर लास्ट इयर हांवें प्रायज दवरलेलो कोण सांगता न्हू 1-2-3 तितून हे त्या वंडरात तुमी फेणी भितर कितें इंग्रेडियंट्स कितें घातले सांगता ते सांगता न्हू एक बॉटल फ्री कोण दवरूं ना कोणाकच कडेन जालें जाय ते जाणी येयले पळोवपाक ना टेस्ट करून पयली ना अजून म्हाका लोक येता थंडी बीन जायना वचना जाली काय आमी एंटीबायोटिक्स अमके घेतले तमके घेतले इल्ली फेणी दी कितें दिता तूं पूण हांव तांकां दिता वंडर दिता हांव सांगता तांकां कीप वंडरिंग कीप वंडर दिता नाल्यार आयलंड स्पेशल दिता पूण कोवीड टायमार सुद्दां हांवें जायती फेणी विकली लोक म्हाका आजुनूय म्हणटा देवान तुजेर बेसां घालूं म्हणटा थोडे आमी कोविडा एक इंजेक्शन घेवन आसता आजुनूय म्हणटा आमी बरे आहा आनी आमी साल्वार केले म्हणटा तुवें तें म्हाजें न्हू तें सगळें देव चक्रांक गुणोवपाचें देवाच्या तातीन आहा न्ही ती खंय पावोन कितें करपाचें आहा पळय तें पूण आपूण सो आमी आतां पळयलें की इतली तरेच्यो फेणी अनिल बाब काडटा आनी ते ताजे आपल्या कस्टमरांक तो कसो इतलो इम्पॉर्टन्स दिता ताजी क्वॉलिटी तो ताजी सामकी ताजी प्रायम ताजें हें आसा आनी अशेच परिस्थितीन भितर आमी ताजी हो बार चलता लोक येता एन्जॉय करता वता आनी सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट ह्या आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटाचो तो म्हणजे ताजें लोकेशन आतां हें लोकेशन आसा ताजें नांवूच आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट बिकॉज इट इज ऑन द आयलंड दिवाडे आयलंडाचेर आसा आनी दिवाडे इतलें सुंदर आयलंड आसा इतलें सुंदर प्लेस आसा चारी वटेन ग्रिनरी आनी तांचें हें जें बार ताजें लोकेशन आसा तें सुद्दां एक्झॅक्टली मिडल ऑफ द फिल्ड आनी चारी वटेन ग्रिनरी आसा सो ताजो ताका एडवांटेज आसा आनी त्या फेणीच्या फ्लेवरा भितर हांचें एनवायरमेंट आसा हांचें जें ग्रिनरी आसा ती आनीक भर घालता सो ताजे खातीर लोक आनीक एन्जॉय जावपाक शकता आनी बरें वारें आनी पावसान तर हांगा सांगपाची गरज ना इतली तरेच्यो एटमॉस्फियर हे पावसान आसता
सो आमी हांगा हांच्यान भायर सरया म्हणजे पळयलें आनी हें आयलंड आनी हें आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट एक युनीक अशें आसा आनी युनीक गोश्टी अनिल बाब करता हांगा वेगवेगळे तरेचे एक्सपेरिमेंट्स करून आनी फेणी भितर तांणी एक तरेचें आपल्याचें नांव तयार केलां तें हाजे फुडेंय उरतलें कारण तांचे अजून पर्यंत हें सोंपूना तांची इच्छा आसा की आनीकय वेगवेगळे तरेच्यो आतां 18 फेणी ऑलरेडी जाल्यो फ्लेवर्साच्यो आतां आनीकय नवे नवे फ्लेवर्स सोदून काडपाची तांची इच्छा आसा आनी ती फुडले खेपे बटरफ्लाय आनी फुडें आनी कितें कितें मेळटा तें आमी पळोवया. अनिल बाब थँक्यू आमचे कडेन उलयलें म्हणून. हांव बसला आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटान आनी हांगा बसतकच तुमकां हो व्यू मेळटा. इतलें सुंदर क्लायमेट हांगा सगळी पूर्ण ग्रिनरी चारय वटेन शेतां आनी ग्रिनरी थंड वातावरण बारीक बारीकसो पावस पडटा आनी पक्ष्यांचो चिवचिवाट सगळे कडेन इतलो सुंदर एटमॉस्फियर हांगा आसा आनी एक वेगळोच तरेचो मजा येता हांगा बसपाक. आनी आमचे बरोबर आसा ही फेणी आनी ही आयलंड स्पेशल फेणी आनी ह्या फेणीची स्पेशलिटी म्हणजे ही तांची मोस्ट पॉप्युलर फेणी आनी हांगा सगळ्यो चडश्यो ज्यो फेणी आसा त्यो चडश्यो क्रिस्टल क्लियर आसा म्हणजे तांकां कसलोच कलर ना कारण ते डिस्टील करता ताजे पयलींच हे सगळे फ्लेवर घातलेले आसता डिस्टिलेशना नंतर घालनात फ्लेवर म्हणून हे सगळे क्लियर आसा तुमकां दिश्टी पडटले. आनी ही फेणी आयज आमी अनिल बाबा कडेन आतां उलयताले आनी ताणें सांगलें आमकां की फेणी कशी टेस्ट करप आनी कशी एन्जॉय करप कारण ताणें आतां तांकां खूब अनुभव आसा ह्या फेणीच्या फिल्डां भितर फाटले 20 वर्सां ते फेणी तयार करता फेणीचे फ्लेवर तयार करता आनी लोकांक दिता. सो तांणी सांगलें म्हाका सगळ्यांत पयलीं खंय फेणी घेवप आनी एक्चुली थोडे लोक तातूंत भितर मिक्स करतात पूण मिक्स करता ताका तितलो व्हडलो फ्लेवर तुमकां पूर्ण येवपाचो ना. तातूंत खरो जर फेणीचो फ्लेवर जर टेस्ट करपाक जाय जाल्यार विदावट मिक्सिंग ड्राय फेणी घेवपाक जाय आनी ती पयलीं ताजो वास घेवप ताजो सुगंध घेवप आनी ताजे नंतर मागीर ताजो एक घोट घेवप आनी तो घोट तोंडान असो सारको घोळप आनी तेन्ना तुमकां हाजो टेस्ट येता ती टेस्ट तूं एन्जॉय करपाक शकता आनी ताजे नंतर तो स्लोली गळ्यांतल्यान सकयल देंवप एकदम झप करून घोट मारप ना. झप करून घोट मारप जाल्यार तुमकां उस्की येवपाक शकता नाजाल्यार एकदम अशें सफोकेशन जाल्या भशेन दिसपाक शकता कारण ती स्ट्रॉंग आसता आनी ती तुमकां कळटा सारकें सकयल देंवतना. सो म्हणून स्लोली सकयल देंवप गळ्या कडच्यान. सो ही एक टॅक्नीक आसा फेणी पिवपाची. आतां आमी ती एक टॅक्नीक करून पळोवया की कशी दिसता ती. बरें दिसलें आनी खरी फेणी कशी आसता आनी ताजो टेस्ट खरो एक्सपिरियन्स हातूंतल्यान येता आनी तो डिफरन्स कळटा आनी एक वेगळो तरेचो आनंद आनी वेगळो तरेचो एक्सपिरियन्स हातूंतल्यान मेळटा. आमी आयलंड एंड बार एंड रेस्टॉरंट हांगा आयले आनी आमी हांगा जे मालक अनिल दुर्भाटकारा कडेन उलयले आनी ताजे आमी पळयलें कितल्यो तरेच्यो फेणीज आनी कितले तरेचे फ्लेवर फेणीचे हांगा अवेलेबल आसा आनी तांणी कसले कसले एक्सपेरिमेंट्स केल्या. तांणी जर ज्या फेणीचे तांणी इतल्यो एक्सपेरिमेंट केल्या आनी इतली हाजे तांच्यांनी फाटले 15-20 वर्सां काम केलां. वी कॅन कॉल हिम अ फेणी मॅन ऑफ गोवा अशी जाता म्हणपाची इतली तांणी ह्या फेणीचेर काम केल्लें आसा आनी वेगवेगळे फ्लेवर तांणी तयार केल्ले आसा आनी फेणीक तांणी एक वेगळ्या उंचायेचेर व्हरून सोडला कारण हांगा वेगवेगळे तरेचे लोक येता गोंय भायरच्यान येताच त्या शिवाय गोंयच्या भायल्यान येता वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान येता आनी ते स्पेशल तांची फेणी टेस्ट करपा खातीर येता. आमी फेणी तांची टेस्ट करून पळयली आनी एक अजून पर्यंत आमी जी घेतली ताजो फ्लेवर अजून तोंडां भितर आसा आनी तो जो वेगवेगळ्या स्पायसिसांचो तो फ्लेवर एक वेगळीच एक एक्सपिरियन्स म्हणटा तशें आनी दिता आनी प्रत्येक मनशान हें ट्राय करपा जाय अशे तरेचे हो फ्लेवर्ड फेणीचो एक्सपिरियन्स आनी ताचो भितर हें हांचें जें एनवायरमेंट आसा तातूंत आनीक भर पडटा. सो अशे तरेचें हें आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट दिवाडेचें युनीक आसा आनी ताचे ओनर आनीक युनीक आसा आनी तांचें काम अशेंच फुडें चालू उरतलें आनी ते तांणी ती इच्छा पळय जाल्यार ते आनीक नवे नवे तरेचे फ्लेवर हाका एड करत रावतले हातूंत दुबाव ना. सो आमी आतां हांच्यान भायर सरता आनी आमी आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटाक आनी दिवाडेकूय निरोप दितात.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, लंच टाइम बुलेटिनान येवकार. हांव संजना अंजुनकर. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. लोटलेच्या नागरिकांचो वेर्णा सनबर्न आयोजनाक विरोध. ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबशा तरणाट्यांक वगडावचो पडटा जीव. सरकारान सनबर्नाचेर घालची बंदी. ग्रामसभेन सनबर्ना आड थाराव संमत. मांद्र्या यश शूटिंग अकादमीक सकाळी फांतोडेर लागलो उजो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्याचो अदमास. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकाराक हाका सुमार 30 लाखांचे लुकसाण. देवादयेन जिवीतहानी ना. कुडचड्यार जावपी विजय सरदेसायांच्या संडे डायलॉगा विशीं काँग्रेस प्रदेशाध्यक्षाक कांयच ना कल्पना. सरदेसाय काँग्रेसीक भियेता काय कितें? काँग्रेसीच्या मोरेनो रिबेलोचो प्रश्न. बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फांतोडेच्या सोनसोडो वाठारांत गाडी जप्त. शेल्डे सावन सुरावले व्हरताल्यो म्हशी. फांतोडा पुलिशेन कागाळ नोंद. श्रावण म्हयन्यांतलो पयलो आयतार व्हडा उमेदीन मांद्र्या अश्वे हांगसर धार्मीक विधी सयत आयताराची जाली पुजा. पणजे जुन्या पलाशेची अवतिकाय आदाराक लायल्यो दिग्यो. सुवातीन चलता कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय. वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी आनी म्युझियम. स्पेशल रिपोर्ट. आतां खबरो विस्तारांत. मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागून सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जाला. देवादयेन जिवीतहानी जावंक ना, मात सामानांचे भरपूर लुकसाण जाला. मांद्रेच्या योगेश पाडलोसकर हांच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जाला. ह्या घडणुकेन जिवीत हानी जावंक ना, मात सामानांचे भरपूर लुकसाण जाला. लागले म्हाका इल्या 5 सुमार फोन येयलो म्हाका. सेक्रेटरीन फोन केलो तेन्ना हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेड फोन येता, फायर ब्रिगेड फोन लागना. लँडलायन केलो, सरान फोन केलो. मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली. हांवें पयलीं आतां हांगा पेट्टा ओके हांगासर येयलो. उजो बरोबर ट्राय केलो, उजो वत पावना. हांगासर येयलो आनी पावलेलो. मागीर गेलो वयर. मागीर सर पावलो. ते हें केलें आनी आग बी सगळें हें केलें. मागीर फायर ब्रिगेड येयली. आनी बालदी थोडे सरांनी पाणी मारलें आनी हाडलें. तितून फ्रीज बी हाडलें, खूब फ्रीज हाडले, टीवी हाडले, तें हाडलें. ओके कशें काय लागलें तुका? काय कशें कितें काय कळोंक ना. सर सगळें कितें जालें तें. ओके सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचे एम्युनिशन आहलेले आनी प्लस गन आहले, ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो, सर्वर आहले, सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें? ना अजून म्हजो काय खबर ना कशें कितें. ओके कोणाक अशें काय इंजुरी बी? इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना, फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा, सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. ओके. गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर. फांतोडेचो आमदार विजय सरदेसाय हाणें आयज कुडचड्यार संडे डायलॉग आयोजीत केला. मात हे विशींची म्हायती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हांकां दिवंक ना. विजय सरदेसाय काँग्रेसीक भियेता काय कितें असो प्रश्न काँग्रेसीचो मोरेनो रिबेलोन केला.
सी आमकां खबर आसली की विजय थिंगा एक मिटींग घेवपा आहा म्हणून आमचे कोण कोण बाजारान ते खबर चालू आहा तर आनी एसेंब्लीकूय बी ताणें सांगलें की आपण निलिशा सांगलें ताणें डायरेक्ट आपण तुगे खुर्चेर मिटींग घेत म्हणून आनी तो एसेंब्ली म्हणजे वॉज व्हेरी वोकल आनी तेजेर म्हाका दिसलें हो कितें हेका खबराला कितें जाल्यार दाखोवपा सोदता म्हणून आनी आमी ताका फोन केलो आमगे प्रेजिडेंटाक तूं आसतलो ते मिटिंगेक म्हाका कांय सांगलें म्हणून लागलो सो दीस इज लायक मातशें एलायन्स जेन्ना आमी एलायन्सा खबर उलयताय 2022 विजयाले एलायन्स आहले विथ काँग्रेस आतां आमी फाटीं MP इलेक्शनाक एलायन्सान झगडले सो जेन्ना तो खुर्चेडार मिटींग घेता द कॉन्स्टिट्युएन्सी वेर आवर प्रेजिडेंट हॅज कॉन्टेस्टेड इलेक्शन आनी वील बी कॉन्टेस्टिंग ऑल्सो इन द फ्युचर तूं तेका भायर दवरता मागीर काँग्रेसी भिता बारबो काँग्रेसा बारबो गेल करून जालें न्ही मिटींग दीस इज वॉट आय फील एज अ काँग्रेसमॅन सो तो आपलो हे व्हडपा सोदता अशें दिसता तुमकां हांव तेजेर कांय उलोवपाक सोदना बट इट इज तेणे पळय सद्याक कितें मिटींग पॉटिंग थारायल्या ही शूड हॅव टेकन इनवायटेड द प्रेजिडेंट ऑफ द काँग्रेस पार्टी अमित पाटकर आनी ही इज फ्रॉम दॅट कॉन्स्टिट्युएन्सी एक तो प्रेजिडेंट जाता दुसरो तेगेली ती कॉन्स्टिट्युएन्सी तूं तेका पळय न्हू तूं तेका भायर दोन तूं कसो ती कोणाक दाखयता फायनली आय डोंट नो सी यू हॅव इफ यू आर टार्गेटींग BJP यू हॅव टू बी विथ द काँग्रेस न्ही काँग्रेसाक बारबो व्हरपाकूच जाय न्हू दीस इज वॉट आय हॅव टू से सो अमित पाटकर हेजेर काय उलयना प्रेस नोट काडना तुमी कित्याक लागनात न्ही तुमकां ना दॅट इज सी आमकां कितें न्हू सी वी आर आय माय पार्टी हॅड सॅड ऑल्सो आमकां कितें वी आर सिन्सियर पीपल कळटा आनी वी ऑल्सो वॉट एवर वी फील वी पूट इट एक्रॉस आनी आमकां नाका द पीपल शूड नॉट गेट यू नो मिसडायरेक्शन तांकां जावपा नाका एसेंब्लीन हांवें चोयलां बरो उलयलां सगळें बरें उरलें विजय सगळें बरें उरलें आनी ऑपोजिशनान एक कंबायन काम केलें हे पार्टीक ऑपोजिशनान एकठांय आसपा जाय न्हू सडनली तूं मिटींग करता एके कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमगेल्या अमित पाटकर आयल्या दॅट इज ऑल्सो ही इज द प्रेजिडेंट ऑफ द पार्टी काँग्रेस पार्टी आनी ताका तुमी भायर कितें दवरताय ताका घेवपा जाय न्ही तुमी बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोर्डा सोनसोडो वाठारांत एक गाडी जप्त केल्या ही गाडी 3 म्हशी घेवन शेल्डेच्यान सुरावली वताली मात ह्या संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान मडगांव आनी कुडचडेच्या बजरंग दलान सध्या फातोर्डा पुलिशेन हे विशीं कागाळ नोंद केल्या श्रावण म्हयन्यात वेगवेगळे सण आमी मनयतात आठवड्याच्या प्रत्येक वाराक श्रावणांत परब आसता तशेंच ह्या म्हयन्यात येवपी 4 आयतारांची बायलां पुजा करतात देखून मांद्रे आशवे हांगसर आयज श्रावणांतलो पयलो आयतार धार्मीक विधी सयत व्हडा उमेदीन मनयलो आयतार पुजला आयतार पुजप म्हटल्यार नेमकें कितें करप आसता आयतार पुजा म्हणजे पयली पुर्वजांची अशी प्रथा आहा नवीन हाका लगीन करून हाडली काय ना पयली आयतार पुजप आसता ते एक म्हयन्याचे श्रावण म्हयन्यानूच ते 4 आयतार येतात पुजपाचे मागीर ते आयतार पुजप आनी 2 आयतार 4 आयतार येयले जाल्यार 2 हांगा घोवागेर पुजप 2 आवयगेर पुजप ओके म्हणजे नेमकें कितें करप आसता आयतार पुजप म्हटल्यार आयतार पुजप म्हणजे ही पत्री काडप सगळी एक हेजे खोले हेजे घेवप पानां खावची तेजे फुडें करप तेका अशी 2 फुलां लावप एक इडो दवरप पानांचो आनी ही पत्री सगळी कितें म्हणून आदले ते सोश्याचे कान म्हणून शितेचे केस पत्री म्हटल्यार भायले जी पानां भायली काय अशी नडणी येता न्हू ती झाडां ती हाडून आयतार पुजप आसता म्हणजे निसर्गातली सगळी पानां बिना हाडून पानां वेली अनंताची पानां म्हणून अशी फूल झाडाची पानां ही सगळी हाडून ती पत्री घालप शेरवाडा आसता म्हणजे आमकां हांगा मेळना न्हू म्हणून आमी शेरवाडा घालूंक ना ती धई पानां शेरवाडा ती घालतात तो आयतार पुजप तेका मागीर आतां पुजलो दनपारां मागीर वाडी करून दाखोवप आनी मागीर सांजचो 6 जाली काय व्हरून पावप म्हणल्यार खंयसर पावप आसता कुशीन पावपाचो आपणाक जाता जाल्यार मरासर करप ना जाल्यार 5 करप नाल्यार एकूच करून सोडटा म्हणजे 1 वर्स करप आनी सोडप नाल्यार 5 तरी करूंक जाय खरें ते करप आसता म्हटल्यार
हांवें 5 करून सोडले. आतां म्हाजे व्हडले सुनेन 1 करून सोडला. आतां ही धाकटी सून कितले करता पळोवया. म्हाजी आजी आसली न्हू, आजयेन म्हाजे मरासर केले. सामके अशें जमनीक तेकलेले तोंड म्हटल्यार तरी सुद्दां तेणी आयतार पुजून केल्ले. ओके, आतांच्यांक जायना. म्हणजे बायलांची एक हे कशी श्रावणातली श्रावण म्हयन्यान नये व्हंकले वचून सुरवात जाता आनी ते करप. उपास बीन करचो आसता. उपास आसता. आयतार म्हणजे गोवा खातीर उपास. पणजेचो आदिलशाह पॅलेसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. ह्या पॅलेसीन कला अकादेमीचे प्रशासकीय कार्यालय आनी वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलयतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचें म्युझियमूय आसा. आदिलशाह पॅलेसीच्या अवतिकायेचेर हो स्पेशल रिपोर्ट. हो पणजेचो आदिलशाह पॅलेस, पयलींची विधानसभा, ताका जुने पलाशूय म्हणटात. गोंयच्या दायज आशिल्ल्या ह्या वास्तूची सद्या सारकीच अवतिकाय जाल्या. वचात थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो धिग्यो लायल्यात. ह्या वास्तूंत कला अकादेमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासीस आनी हांगासरूच सरकाराचें म्युझियमूय आसा. पयलींच ह्या दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वयल्यान तातूंत हो सगळो कारभार. ह्या विशयी कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारल्यात. ताणें सांगलें ते अशें. एक गोष्ट म्हणल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हें तें ऑफिस थंय ना. ते कला अकादेमीचें आमचें ऑफिस जें आसा तें आमी टेम्पररी शिफ्ट केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट, कला अकादेमीचें वेस्टर्न म्युझीक जें आसा तें आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रिमायस जी आसात अर्थात कला अकादेमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिविजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन जें कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक, वेस्टर्न म्युझीक, आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादेमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पूण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days 25 days अशें सुमार लागतले इन्स्टॉल करता. आमी आसात सद्या आदिलशाह पॅलस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिलशाह पॅलेसाची ही जी बिल्डींग आसा ती सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आनी हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता. ही जी बिल्डींग आसा ती आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिलशाह पॅलस म्हणजे तेन्ना हो पॅलस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिलशाह पॅलेसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जालेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी उदक गळलेल्या कारणान थंयसर तेंच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिलशाह पॅलेसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हें जें म्युझियम आसा त्या म्युझियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हें जें स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक TV खातीर वर्षा आश्वेकर. उटंगराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून पणजे खुबशीं झाडां हुमटून पडल्यात. अशें आसतनाय पणजे महानगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी हाची दखल घेवन ही झाडां कातरून रस्त्याक कुशीकूच दवरिल्ली. 10 ते 15 दीस जावन गेले तरी ही कातरिल्ली झाडां आसात तशींच. हाका लागून अपघाताची शक्यताय न्हयकारूं येना. बेगोबेग ही कातरिल्ली झाडां उखलून रस्तो येरादारी खातीर सुरळीत करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. पणजे जेन्ना चर्ची कडेन एक झाड पडोवन एक चलयेची जेन्ना दुर्दैवान मृत्यू जाली तेन्ना CCPन डिसायड केलें की जी डेंजरस झाडां आसात ती कट करपाची आनी जे डेंजरस ब्रांचीस आसात ते ट्रीम करपाचे. पूण जेन्ना ही झाडां मारली, जेन्ना हे ब्रांचीस मारले जाल्यार ते ब्रांचीस तुमी पळोवंक शकतात रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात. आनीक जे झाडांची जी मोठी मोठी हें आसात ब्रांचीस आसात ते सुद्दां रस्त्या कुशीक कशे डंप केल्ले आसात. हे आतां गाडी चलयतल्यांक डेंजर जाल्लेच आसा. पूण गाडी चलयतल्यांक तशेंच मागीर हांगा ह्यो ज्यो राशी तुमी पळोवंक शकतात जाल्यार तेजी जितकी पानां आसात ती पानां ती कुसलेलीं आसात आनी एक विचित्र तरेची घाणी सुद्दां येतात हांगा. आनीक ते पानां कुसलेले ते पानां मुळे
खूब हांगा मच्छर सुद्दां तयार जावपाक शक्यता चड आसा जाल्यार तुमी पळोवंक शकतात की वयता थंय अशे जे हे आसात जे झाडाचे जे ब्रांचीस आसात ते डंप केल्ले आसात खंय ना खंय CCPन परत एकदां हेचेर लक्ष दिवपाक जाय आनी हे जे ब्रांचीस जे खंयच्या खंय उडयल्ले आसात ते बेगीन क्लियर करपाक जाय जेणे करून जे पणजे कोणी असे प्रवासी येतात किंवा पणजे रावपी जे लोक आसात तांकां त्रास जावपाक जायना कित्याक हे जे ब्रांचीस आसा ते रस्त्या कुशीक असले कारणान हांगा खूब अशे कितें जावपाक शकता कितें आनी एक्सिडेंट सुद्दां कितें जावपाक शकता सो हेचेर सुद्दां CCPन खंय तरी लक्ष दिवपाक जाय. गोमंतक TV खातीर गौरेश गांवकर पणजेसून. 2022च्या वेंचणुकेत गोंयांत मुस्लीम मतदारांची संख्या 85,000 आशिल्ली. 2027 आनीक 10 ते 12% वाडटली. गोंयांत मुस्लिमांचो आंकडो वाडतूच आसा. तांची हांगा वोट बँक तयार जावपाक दिवं नाकात अशें विभाग संचालक राजेंद्र बोबे सांगता. अशें जालें जाल्यार ताचो फटको भाजपाक बसतलो. हे विशींची कल्पना आपणे भाजपा फुडाऱ्यांक दिला अशें तांचें म्हणणें. गेल्या 22च्या इलेक्शनान आमच्या गोंयांत 85,000 मुस्लीम वोटर्स आशिल्ले आणि टोटल वोटर्स आशिल्ले 11.5 लाख. हे कितले जाले 7.5%. हे फक्त वोटर. तांची भुरगीं बाळां आनी जर पळयत जाल्यार गोंयांत मुस्लिमांचें पॉप्युलेशन आतां सहज 12% तेन्ना आसूं येता म्हज्या दृश्टीन. कारण प्रत्येकाच्या घरान जर 5-5, 7-7 भुरगीं धरली जाल्यार ती सहज 12% पॉप्युलेशन आसूं शकता. आनी हांवें होच एक मुद्दो आमच्या राजकीय नेत्यांसमोर मांडिल्लो आमच्या BJPच्या यांच्या समोर की फुडल्या 27च्या इलेक्शनान हेच वोटर 7.5% वयल्यान 10 ते 12%चेरूय वचूं येता. जाल्यार जशें म्हणलें तशें तांच्या कडेन वोट बँक म्हणून पळोवं नाका आनी तांकां वोटर म्हणून रिगोवं नाका. काम धंद्याक लागून आयल्यार ते करा, आपापल्या गांवांत तुमचें वोटींग आसूं न्ही. पण कारण जितली वोटरांची संख्या वाडटली तितले तुमचे रिझल्ट्स हे जावंक शकता. कारण गोंयच्यो कॉन्स्टिट्युएन्सी ह्यो 30,000 चडांत चड 35,000 वोटरांच्यो आसा. आनी आमी फाटल्या 22च्या इलेक्शनांनी पळयले की जवळ जवळ 7 कॉन्स्टिट्युएन्सी 400, 500, 140 आनी 70 मतांनी आमचे जिंकलेले आसात. तर ताका लागून ह्या लोकसभा इलेक्शनान दक्षिण गोंयाची सीट सुद्दां 13,000 मतांनी गेली आमी पळयल्ले आसा. ST समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचें लागीं निश्चित जाल्लें आसतनाच आतां भंडारी समाजाकूय आरक्षण दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या. पोस्तनी संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान भंडारी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी केल्या. ताच्या कोतान भंडारी समाजा खातीर खंय 12 मतदारसंघ आरक्षीत करचे. सायलंट मोडाचेर जे नेतृत्व आहा गेली 2-4 वर्सां भंडारी समाजातले कोण तरी म्हणटा की आमी ऑनलायन जी संघटना आमी कमिटी काडल्या ती ऑनलायन कमिटी धरून सुद्दां जर आमी गेले जाल्यार आतां ऑगस्टान ताचो कार्यकाळ सोंपता. तेंच्यांनी खंयच फुडें इलेक्शन वगैरे घेवपाची हालचाल करूंक ना. ताका लागून सगळे युवक मोठ्या संख्येन आनी जे आमचे आदले भंडारी समाजाचे लोक जे हेंच्यांनी फुडें सरून जे मागणी केल्ली आनी फाल्यां एक स्नेह मेळावो आमचो सनग्रेस गार्डन बेतोड्या फोंडा हांगासर दवरलेलो. सिनियर लिडर जे आहा भंडारी समाजाचे रवी नायक हे ताका तेंचें मार्गदर्शन लाभतले आनी बाकीचे आजी माजी आमदार हांकां सगळ्यांक आमी उलो मारला की तेंच्यांनी उपस्थित रावचे. आयजूय परत आमी उलो मारता सगळ्यांनी हेवे दावे कितें आहा ते पयस दवरून समाजाक लागून. कित्याक आयज समाजान आमच्या भंडारी समाज मेजॉरिटीन आसून आयज आमकां वंचीत रावचें पडटा. कारण आयज आमी पळोवंक गेले गोवा विधानसभेचे 4 सीट आतां STक रिजर्वेशन जाल्लें आसा. एक SC का म्हणजे 5 मतदारसंघ गेले. तर आयज आमकां जे पळय मतदारसंघ पळय बाकीचे पळय रिजर्वेशन 35 मतदारसंघ उरयले तर 12 मतदारसंघ तरी आमकां OBC म्हणजे खास करून भंडारी समाजाक रिजर्वेशन मागपाची आवश्यकता आनी ह्यो जर मागण्यो दसाच घालतलो जाल्यार सगळ्या आमी एकी कडेन येवपाची गरज आहा. दिवचल शारांत बसयल्ली सिग्नल यंत्रणा फाटल्या म्हयन्यापासून बंद आसा. ताका लागून सध्या येरादारीचेर नियंत्रण नाशिल्ल्यान अपघातांची शक्यताय वाडल्या. मजगतीं फुडल्या सप्तका भितर सिग्नल यंत्रणा जाग्यार पडटली अशें नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांणी सांगलां. सिग्नल म्हणजे कितें तरी तांत्रीक कितें तरी हें येयलां आसतलें. आमी त्या पर्सनाक कॉन्टॅक्ट केला. तेणें सांगलां 1-2-3 दिसान आमी येवन पळयता म्हणून सांगलां. सारकें करून दिता म्हणून सांगलां आमकां. पण आता थंयसर मातशें ट्राफीक कंजेक्शन जाता मातसो त्रास जाता. पूण सद्या तरी बरें चलता. कांय तशें हें जावंक ना. म्हणजे अडथळो कसो येवंक ना. म्हणजे फुडल्या विका भितर जातलें करून दिता येता म्हणून सांगलां. बेगींतल्या बेगीन येता म्हणून सांगलां. 3 वर्सां पयलीं दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडेन
सिग्नल यंत्रणा बसयल्या. ही सिग्नल यंत्रणा बसयल्या उपरांत ह्या सर्कला कडेन येरादारीचेर तशेंच अपघातांचेर नियंत्रण येवपाक बरीच मजत जाता. मात फाटल्या 15 दिसां परस चड तेंपा पासून ही सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ली आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण टॅक्निकल प्रॉब्लम निर्माण जाल्ल्यान ही सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ल्याचें कळटा. सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ल्यान सद्या ह्या सर्कला कडेन चडशे वाहन चालक नेम पाळिनासतना आपणाक जाय तशी वाहनां चलयतात. ताका लागून बरेच फावटी वाहन चालकां मदीं गोंदळ निर्माण जाता. चडशे फावटी वाहतुकीची कोंडी निर्माण जाता. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ही जी सिग्नल यंत्रणा बसयल्या त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन पालिकेन संपर्क सादिल्लो आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फुडल्या सप्तका भितर ही सिग्नल यंत्रणा जाग्यार घालून दिता अशें उतर संबंदीत कॉन्ट्रॅक्टरान दिल्लें आसा. आतां पळोवचें पडटलें ही सिग्नल यंत्रणा केन्ना जाग्यार पडटा आनी छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडले येरादारीचेर केन्ना एकदां परत नियंत्रण येता तें. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम पणजे मार्केटांत मोठ्या प्रमाणात नुस्तें येवपाक सुरवात जाला. कर्नाटक, केरला आनी तामिळनाडू सावन ताजें नुस्तें येवपाक सुरू जालें. मात गोंयचें नुस्तें आजून मेरेन मार्केटांत येवंक ना. सध्या मडगांवच्या होलसेल मार्केटांतल्यान नुस्तें हाडटात. गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक थोडे दीस लागतले म्हूण नुस्तेकार बायलां सांगतात. पणजे मार्केटात ताजें नुस्तें येवपाक सुरवात जाल्या. पूण हे गोंयचें नुस्तें न्ही, तें कर्नाटकांतलें. मडगांवच्या होलसेल नुस्तें मार्केटांतल्यान सध्या आमी नुस्तें हाडटात म्हूण नुस्तेकार बायल सांगतात. पणजे बाजारात पापलेट 800 ते 1000 कील, सुंगटां 350-400 कील, वाघेरी सुंगटां 1000 ते 1200 रुपया कील, बांगडे 200 ते 250 कील, मोरी 500 कील, इसवण 1000 कील, कुल्ल्यो 300 कील, लेपो 250 कील आनी वेल्ल्यो 300 कील दरान विकतात. पावस असोच पडत रावलो जाल्यार गोंयचें नुस्तें येवपाक आनी वेळ लागतलो म्हूण नुस्तेकार सांगतात. नुस्तें कशें ताजें बी पडोंक लागलें? नुस्तें कांय ना येवं ना हें नुस्तें ताजें नुस्तें येयलें सगळें मडगांवचें येता तितलें. तें मडगांवचें सगळें मडगांवचें म्हणल्यार गोंयचें नुस्तें आजून लागना. कांय कोण आसता. कित्याक लागून उरलें आसतलें म्हणटा? पाणी दर्या सारको ना न्हू, लोटान वयता न्हू, बाग दवरले लोटान वयता. काबार जाता. आनी आतां खंयची नुस्तें मेळटा? आतां मोठी आतां 10 तारीख कॉमेस जाता म्हणटा न्हू. आयज वयता मोठी केन्ना वयता कोण जाणा, तेन्ना जातलें. पावस कमी जाता जाता वत मातशें येता. तशेंच नुस्त्याचो जो सिजन आसा तो मातसो सुरू जाता. आतां गोंयांत जेन्ना नुस्त्याचो सिजन सुरू जाता तेन्ना गोंयांत आतां नुस्तें कसलें आनी कितले प्रकारचें मेळटा आनी कसलें ताजें नुस्तें मार्केटान आसा हें आमी पळोवपाक पणजे मार्केटान गेले. जाल्यार पणजे मार्केटान सद्याक ज्यो रेट्स आसात त्यो अश्यो आसात. पापलेट ज्यो आसात त्यो 800 ते 1000 रुपये किलो, सुंगटां आसात ती 350 ते 400 रुपये किलो, तशेंच लेपो आसा त्यो 250 रुपये किलो, मागीर टायगर प्रॉन्स आसात ते 800 रुपये किलो, बांगडे आसात ते 200 ते 250 रुपये किलो, मुड्डोशी 300 रुपये किलो, लेपो 250 रुपये किलो, वेल्ल्यो आसात त्यो 200 रुपये किलो, मोरी 500 रुपये किलो, किंगफीश 1000 रुपये किलो, तशेंच कुल्ल्यो आसात त्यो 300 रुपये किलो. ह्यो आशिल्ल्यो पणजे मार्केटांच्यो शेनवाराच्यो रेट्स. तशेंच नुस्तें जेन्ना आतां येता जाल्यार तें आजून पर्यंत गोंयांत जें नुस्तें येता तें गोंयचें नुस्तें आजून गोंयच्या मार्केटांत पावना अशें काही आमकां जे नुस्तेकारां आसात तेणी सांगलें. आतां सद्याक जें नुस्तें येता तें मडगांवच्यान जें भायलें तामिळनाडूचें म्हणत, कर्नाटकाचें नुस्तें म्हणत तें सद्याक गोंयच्या मार्केटान आसा. पूण जें गोंयचें नुस्तें जें खरें ताजें नुस्तें जें आसा पूण जें गोंयचें नुस्तें तें नुस्तें आजून पर्यंत गोंयकारां कडेन आजून गोंयकारांच्या ताटान पावना अशें आमी म्हणूंक शकतात. गोंयचें नुस्तें म्हटल्यार ह्या सायडीच्यान ज्यो बोट्स वयतल्यो त्यो आज पर्यंत तेणी 10 तारीख अशें केल्या. पूण 10 तारीख जावनूच कळटलें की दर्या कसो आसा, कित्याक दर्यान भरपूर खळबळ आसले कारणान आजून पर्यंत बोट्स सारक्यो अश्यो भायर सरोनात गोंयच्यान आनीक गोंयचें नुस्तें आजून पर्यंत मार्केटान पावना. गोमंतक TV खातीर पणजेच्यान गौरेश गांवकर.
शिवोले वाठारांतल्या रस्त्यांचेर फोंडकुलां आसात, ताका लागून जायते ल्हान व्हड अपघात जावपाक शकतात. हाका लागून ही फोंडकुलां बेगोबेग पुरोवची अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या. ह्या वाठारांतल्या रस्त्यांची जाल्ली बाबत परिस्थिती सरकाराच्या लक्षांत हाडून दिवपा खातीर शेनवारा लक्ष्मीनारायण देवळा लागसारच्या वाठारांत व्हड प्रमाणांत थळाव्यांनी आंदोलन केलें. शिवोले वाठारांतल्या रस्त्याची सामकी अवतिकाय जाल्या. फोंडकुलां पडोवन रस्त्याची चाळण जाल्या. रस्त्याच्या बाबत स्थितीक लागून थळाव्यांक जीव मुठीत धरून गाडयो चलोवच्यो पडटात. ह्या रस्त्याच्या स्थितीक लागून शिवोलचे तिडकिले लोक शेनवारा रस्त्यार देवले. रस्त्याच्या अवतिकायेक लागून जायते ल्हान व्हड अपघात जातात. ताका लागून आमदारान हातूंत लक्ष दिवचें अशी मागणी थळाव्यांनी केली. Village Panchayat Shouting Manda. We had meetings. We had last 2 weeks. We had called the PWD. We had called all these people to discuss regarding this road. And when we asked them questions, they were really blunt. They didn't know what to ask, what to answer. And आम्ही त्यांना विचारले, बाबा रोड वाईडनिंग झाला आहे. Who has done this road widening? They are saying we are not responsible for it. Today the PWD is not responsible. Who is responsible? Can anybody तुझ्या बाटान तुका कोणानी दुसऱ्यान येवन कितें काम करपाक जाता? Nobody can do that. So there is somebody responsible for this mess. I would request we have to file a case on these people whoever has done this. हे ज्या शिवोले जी चळवळ चालल्या हा रस्त्याक लागून ती हांव या बीजेपी सरकाराकडे मागता की मनोहर पर्रीकर आसतना जायते आमी डेव्हलपमेंट पळयता. बीजेपी आनी म्हाका सरकार हे लागला हे जे कितें चल्लां पळय आतां हे रोडांची वोशाड घातलेली आसा हे खूब हानिकारक रोड एक्सिडेंट हितून गव्हर्नमेंट हो उदरगतीचे वाटेन चल्ला काय निसांटणाचे वाटेन चल्ला ते कळना. 6 महिन्या आधी आम्ही रस्त्याचे काम सुरू केले. चोपडे शिवोले पूल ते थिएटर जंक्शन ते शिवाजी चौक मेरेनच्या रस्त्याचे काम पुराय जाला. पावसाळ्या पयलीं थिएटर जंक्शन सावन चर्च मेरेन काम पुराय करपाचो यत्न आशिल्लो, पूण हे प्रकरण न्यायालयात गेल्या उपरांत काम बंद करचे पडले. सध्या वाडी शिवोले ते शापोरा मेरेन उदकाची लायन घालपाचे काम चालू आसा. ताका लागून रस्तो खणला आनी हे खातीर चालकांक त्रास जाता. ते काम बेगोबेग करपाचो यत्न करतले. थळाव्यांनी हे बाबतीत सहकार्य करचे असो उलो आमदार डिलायला लोबो हांणी मारलो. That thing belongs to PWD. As a MLA हांव फकत एक विचारूंक सोदतां, हुंयचो 3 म्हयनो पयलो रस्तो केलो आनी होच पॉटहोल जालो. तो पॉटहोल मे बी बिकॉज ऑफ अंडरग्राउंड केबलिंग or maybe because of laying of pipeline. होच व्हांवून गेला 3 म्हयनो पयलो रस्तो केला तो कोणें आमकां येवन दाखोवचें. आमकां म्हणल्यार हांव PWD इंजिनियराक आपयतां, हुंयचो हट्टो तो दाखोवचो. रिगार्डींग दीस हो आमी रोड ऑलमोस्ट कंप्लीट जाल्लो आहा. हुंयचो ब्रीज अप टू थिएटर जंक्शन ताका फकत फुटपाथ आनी गटर येवपाचो आहा सायडीक. आफ्टर दॅट we were planning of continuing with you all must have all seen how beautiful that road looks. We were planning to continue with that road with the same concept, but somehow आमच्या हायकोर्टान थंयसर केस जाली आणि that work was stalled. गोमंतक टीव्ही खातीर शिवोलच्यान स्नेहा असोटीकार. लंच टायम बुलेटीन हांगा सोंपता. हांव संजना तुमचो निरोप घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. अपने आउट ऑफ द बॉक्स बिजनेस आइडिया को आउट ऑफ द वर्ल्ड स्टार्टअप बनाओ. पारुल यूनिवर्सिटी आ जाओ. पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. तुमकां सगळ्यांक खबरच आसतली की रान भाजयो ह्यो आमकां थोडक्यातूच खबर आसा, पूण तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्मांतल्यान तुमचे खातीर, सगळ्या बायलां खातीर म्हणजे वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो जाणून घेवपा खातीर हो जो मास्टर क्लास आसा तो तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्माचेर सगळ्यां खातीर उपस्थित केल्लेलो आसा. आनी म्हणजे फक्त रान भाजयोच न्हय तर वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान तुमचे कडेन आमी हे जे आसा ते मास्टर क्लासीस घेवन येतली जाल्यार सगळ्यात पयलीं आमी आतां हांगासरलें जें वातावरण आसा तें तुमच्या मुखार आमी दवरता. तें म्हटल्यार सगळ्यात पयलीं ह्यो ज्यो रान भाजयो ज्यो आसा त्यो म्हणजे लोकां मेरेन पावोवपा खातीर काणकोण खोतीगांव साकून जी बायलां आसा ती हांगासर सगळ्यो वेगवेगळ्यो तरेतरेच्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो घेवन आयल्या आनी हांगासरली सगळ्या बायलांनी आतां ताची पळोवपा खातीर सुरवातूच केल्या. जाल्यार सगळ्यान पयलीं जर आमी कॅमेरा हांगासर घुंवडायलो जाल्यार तुमी पळोवपाक शकता हांगासर सगळ्या बायलांनी हे ज्यो भाजयो आसा ते घेवपाक आसतल्यो किंवा पळोवपाक सुरवात केलेली आसा. सगळ्यात पयलीं आमी वचून विचारुया तांकां की म्हणजे ह्यो ज्यो रान भाजयो आसा ते तेंची सगळ्यांची नांवां म्हणजे सगळ्यांक खबर आसा काय ना तेजो पयलीं आमी नियाळ घेवया. आतां हांगासर जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर आमकां वेगवेगळे लाडू आसतले किंवा पुरणपोळ्यो, कड्डण सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. मॅडम आमकां सांगात, तुमी हे जे वर्कशॉपाक हांगासर येयला कितें म्हत्वाचें म्हणल्यार तुमी कितें शिकली? ना, हांवें केन्नाच अशें भितर पळोवं ना, गांवां वचून हें नकळो हांव कितें म्हणून अशी भाजी बिजी मेळटा म्हणून हांवें नॉर्मल कितें भाजी मस्का भाजी म्हण दुसरी किल्ल हें मेळटा तें आमी घेतात, पूण हें बाबा तरेचे आहा तें फर्स्ट टायम पळयल्या. म्हणजे हांगासर तुमी पळोवंक नाशिल्ल्यो, तुमकां भाजयो दिसल्या न्हू, तेंची नांवां बी जाणून घेतल्या तुमी? हय, थोडी घेतल्या हांवें, पण म्हाका तकलेच व्हडलीशी तितली नांवां कळना. तें आनी एक ताणें कितें तरी दाखयलां पळय तें तर केन्नाच पळोवना. आमी आतां तितली जाणटी जाल्या म्हणल्यार पळोवं नाशिल्लें तातूंत. आतां पळोवया कितें म्हणटा तें नवें नवें कितें. हांगासर आमी जर पळयत जाल्यार हांगा रांदून सुद्दां दाखयता. सो म्हणजे कितें तुमी घरा कडेन हांगासरली भाजी व्हरोन करपाची बीन? हय हय हय, म्हाका हे पळय किल्ल हांवें किशिलोच घेतला, तुका वावर ना. हय आं ओके. हो म्हणजे हे ओवरऑल जर तुमी मास्टर क्लासा बद्दल सांगचे जाल्यार कितें सांगता? हें खरें व्हेरी इम्पॉर्टंट, कळपा जाय लोकां भितर कितें कितें भाजी. आमी हांगा शहरां रावून आमकां कांय खबर ना. ताचे फुडें आमी वचुया. आमची काकी हांगासर म्हाका दिसता पळय जॅगरी घेतना दिश्टी पडटा. काकी तुमचें नांव कितें? स्मिता तांबा. तुमी आतां ह्या वर्कशॉपाक आयल्या, कितें शिकली हांगासर? एक म्हणजे म्हाका मैत्रिणी मेळ्ळ्यो नव्यो, कळ्ळें, उलोवपाक मेळ्ळें. ताजे कडल्यान म्हाका नवीन रेसिपीज आयकुपाक मेळ्ळ्यो. हांवें ताका म्हज्यो रेसिपीज सांगल्यो. आनीक हे आतां गांवठी पळय जें कितें आसा तें घेवपाक मेळ्ळें. ते नवीन कशें करतात. हय, आमी जशें करतात तशेंच ती करिनात. तांचें मातशें वेगळें जाता, आमचें वेगळें जाता. आनी हांगासर रान भाजयेचो मेन म्हटल्यार रान भाजयेचो वर्कशॉप आसा. तुमी हांगासर रान भाजयो खंयच्यो ज्यो पळोवंक नाशिल्ल्यो त्यो पळयल्यो? एक्चुली खरें म्हणचें जाल्यार हांव सगळ्यो भाजयो पळयल्या. कारण कितें जाता, आमच्या घरान ज्यो सुनो येतात, आमच्यो भयणी वतात काणकोणां बीन, ताका लागून हांव वळखता. फक्त ह्यो गोश्टी पळय आसा न्ही, हे आतां हे गोड ते नवीन. कसले गोड घेतला तुमी? ते शुगर केन गोड केला न्ही ताणें सांगलें पळय तें आतां टेस्ट करून पळोवपाचें. जर बरें लागलें, बरें लागतलें, तातूंत दुबावूच ना. आनी दुसरे तांचे लाडू घेतले हांवें. एक लाडू घेतला ते तातूंत सगळें मिक्स आसा खंय, तशें आमी केन्ना करिनात आनी खंय मेळय ना तशें.
सगळे मिक्स म्हणजे सगळी कड्डणां मिक्स करून लाडू करतात न्ही तशें खंय मेळना. दुसरे तांगेले ते उकडे तांदळाचे लाडू आसात तांचे जशें जाता तशें आमचे जायना. आमी कितें करतात तव्याचेर भाजतात न्ही ती तव्याचेर भाजनात तांचे भाजप वेगळे आसता. सो हांगासर येवन तुमकां वेगवेगळे खूप फायदो जालो. थँक्यू. आता आमी हांगासर फुडें वचया आनी ही ज्यो भाजयो ज्यो आसात त्यो आमी जाणून घेवया कित्याक आमी सुद्दां हांगासर वेगवेगळ्यो भाजयो पळोवपाक मेळ्ळ्यो कारण म्हटल्यार आमी थोडेच भाजयांची नांवां जाणात. आमी हांगासरले आतां एक काकी न्ही पळय सर म्हाका दिसता तिणी आतां हांगासरले सगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो टेस्ट करपा खातीर सुद्दां तांच्यांनी म्हणजे खोतीगांवची जी बायलां आयल्या तांच्यांनी घरा कडल्यान आपले जे भाजयो ज्यो आसा त्यो करून हाडल्या आनी लोकां मेरेन म्हणजे तेंची टेस्ट कशी आसता ही सुद्दां जाणा जावपा खातीर तांच्यांनी भाजयो करून हाडल्या. जाल्यार आमी म्हणजे हांगासर ज्या बायलांनी ह्यो भाजयो ज्यो आसा खाल्लेल्यो आसा ते तांकां विचारया की तांची टेस्ट कशी आसा ती. मॅडम तुमी हांगासर आतां ह्या वर्कशॉपाक आयल्या सो तुमी आतां भाजयो खाताना सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा सो तुमकां ह्या भाजयेंतली सगळ्या भाजयांची नांवां खबर आसा? नाही सगळ्यांची भाजी अजून खबर ना. ओके खंयची एक तरी खबर आसतली? हे पातेची भाजी आणि एक कुड्डुकीची भाजी. सो तुमी आतां ह्यो भाजयो सगळ्यो टेस्ट केल्यो? हय. खंयची भाजी तुमकां चडान चड बरी लागली? म्हाका हे आता जे केले ते बरी लागता कारण हांवें पयले सगळे प्रोसेस म्हणून. पूण आतां तुमी हांगासरल्यो भाजयो ज्यो आहा त्यो व्हरोन बीन कितें म्हणजे ट्राय करपाची बीन आसा? तुमी खंयची भाजी घेतल्या खंयची? आता याद ना. म्हणजे नवीनूच आसा तुमचे खातीर? हय नवीन आसा. तुमचें नांव कितें? निष्ठा. जाल्यार आमी आतां पळयलें की ह्या म्हणजे थोड्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो भाजयांची नांवां सुद्दां म्हणजे लोकां मेरेन म्हणजे गांवांतल्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो लोकां मेरेन आजून मेरेन पावोंक नाशिल्ल्या कारणान थोड्या लोकांक तांची नांवां सुद्दां खबर ना. पूण आमी आनीक म्हणजे बायलां आसा भरपूर आसा तांचे कडेन वचून जाणून घेवया की तांच्यांनी ह्यो ज्यो भाजयो टेस्ट करपाक दिल्या ती खंयची भाजी खावंक नाशिल्ली आजून मेरेन आनी तांकां ते भाजये बद्दल खबर सुद्दां नाशिल्ली. आमी हांगासर वचुया. हांगासर आमकां सगळी बायलां हे बसून खाताना दिश्टी पडटा सो तांचे कडल्यान जाणून घेवया की ज्यो भाजयो ती खातात तांची तांकां नांवां खबर आसा किंवा तांच्यांनी ही पयली टेस्ट केल्ली काय ना तेजी आमी जाणून घेवया. मॅडम आमकां सांगात की तुमी आतां हांगासर ह्यो सगळ्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो टेस्ट करून पळयल्यो सगळ्यात भाजी तुमकां खंयची आवडली आनी जी भाजी तुमी खाल्ली म्हणजे खुबश्यो भाजयो आसा तुमच्या ताटान खंयची तुमी ह्यान पयलीं केन्नाच भाजी खावंक नाशिल्ली? हांवें सगळी भाजी खाल्या पूण आतां ती भाजी केल्या पळय ती मातशी हांवें फर्स्ट टायम खाला. आतां तुमकां करून दाखयली ती कितें ते पातीची भाजी काय कितें म्हणलें तेणी ती पावसाकच मेळटा खंय. तुमी आतां ती खावन पळयली कशी आसा टेस्ट कशी आसा? टेस्ट बरो आसा आनी हांवें ती फर्स्ट टायम खाला. सो तुमी आतां ज्यो ताटान भाजयो त्यो सगळ्यो जाणात? जाणा म्हणल्यार थोडी खाले हांवें पूण थोडी खाल्ली नासल्यो. किल्ल मागीर मस्काची भाजी तेरो ते खाला आनीक किल्ल बी खाला. पूण आयची आतां केली ती भाजी आनी कसली तरी तेणी एक वेगळी एक हे गोड आसा ती भाजी पूण तिची नांव म्हाका खबर ना. ती ह्यान पयली पळयल्ली? ना पळयली ना फर्स्ट टायम पळयला. म्हणजे गोड आसा भाजी ती. सो ओवरऑल जर आमी पळयत जाल्यार हो तुमकां वर्कशॉप कितलो म्हत्वाचो असो दिसता? खूब म्हत्वाचो आसा आनी आयज काल सगळे गांवठी भाजी सोडून भायली भाजी खाता न्ही त्याची खातीर ह्यो सगळ्यांनी गांवठी भाजी घेवपाच्यो आनी खावपाच्यो अशें म्हाका दिसता. हांव रुपाचारी हांव काणकोणचें पूण म्हाका पणजी दिला चिमला रावता. जर तुमी काणकोणची जाल्यार तुमी सांगचे की म्हणजे काणकोण जो वाठार आसा तो गांवगिरो वाठार असो आमकां आनी पणजे तुमी म्हणजे सारकी ऑपोजीट जाल्यात म्हणजे पणजे वाठारान आयल्यात कितें म्हणजे वेगळें अशें तुमकां कितें दिसता? वेगळें अशें दिसता म्हणल्यार हांगा सगळें रेडीमेड न्ही आनी आमची त्या सायडीन काणकोणच्या भागान सगळें अशें गांवठी सगळें मेळटा. आनीक हांव बी केन्ना अशें घरान करता भुरग्यां खातीर पूण भुरगीं चड आतां भाजी सगळ्यो भायल्योच खावपाक सोदता आनी ह्यो हांव खाता आनी म्हाजो मिस्टर बी खाता. थँक्यू.
ओके, सो आमी ह्या काकी कडल्यान जाणून घेवया की तेंच्यांनी खंयच्यो खंयच्यो भाजयो खाल्ल्या आनी खंयच्यो भाजयो खावंक ना ताचे कडल्यान हे काकी कडल्यान. काकी तुमचें नांव कितें? म्हजें नांव सुषमा च्यारी. तुमच्या ताटान ज्यो भाजयो आसा ते भाजयांची सगळ्या भाजयांची तुमकां नांवां खबर आसा? मोरलेस खबर आसा. म्हणजे ही ताळखुळ्याची भाजी ही आतां तेंच्यांनी सांगल्या पाती म्हणून सांगल्या, आनी किल्लाची, आनी ही तेंच्यांनी आतां एक्सप्लेन केला न्ही फाराची म्हणून तिजी भाजी. आनी हें आतां तांचे कडल्यान मेळ्ळा म्हाका थोडी नॉलेज, चडशी नॉलेज. बाकीच्यो आमी किल्ल, ताळखुळो, मागीर तेरे बिरे आमी करून खाता कळ्ळें. बट ओवरऑल हे वर्कशॉप एकदम बरें, कित्याक हें सगळें न्यूट्रिशनल. ह्यो पाल्यो भाजयो बी आसात पळय त्यो खरें म्हणल्यार दे आर व्हेरी रीच इन विटामीन ए, फॉलीक एसीड बी म्हणटा ते सगळें भितून आसतलें, न्यूट्रिशनल सगळें. म्हणजे जास्तीत जास्त पाल्यो भाजयान आमचे डायबिटीज जावं कामीण बी म्हणटा ती खंय बरी जाता अशें जाणटेले सांगता ते आयकलां. एक्चुली खरेंच वर्कशॉप म्हाका तरी खूब नॉलेज मेळ्ळी आनी नव्यो रेसिपी बी मेळ्ळ्यो म्हाका करपाक. आतां श्रावणूय आसा, श्रावणान आमी सगळे व्हेजूच चडशी खाता, सो तेतूनय बीन तुमकां एक हेल्प जातली. हय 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 खुबश्यो रेसिपी बी चोड्यो कळ्ळ्यो म्हाका. त्यो श्रावणान खरें मंडेच्यान स्टार्ट जाता. हें गोडशें हांवें फर्स्ट टायम खालां. ते खंय भिकणां आसता पळय पणसाची ती उकडून हे काकीन म्हाका सांगलें की ती उकडून तेजे मिक्सरार वांटून खंय करतात. तिणी सांगली म्हाका रेसिपी आतां. सो आय वील ट्राय दीस. हांव खरें ती ट्राय करतलें घरा कडेन. पयलो सोमार न्ही, परवा श्रावणी सोमार भिकणां हांवें फ्रिजान दवरल्या सोलून बीन. हांव नक्कीच ही ट्राय करतलें. ओवरऑल हे वर्कशॉप खरेंच, आनी हांवें पेपरार वाचलें आनी हांव आयलें हे वर्कशॉप एटेंड करपाक. खरेंच बरें वंडरफूल एक्सपिरियन्स, नायस एक्सपिरियन्स. जाल्यार आतां आमकां हे काकीन सांगलें की आमचे वांगडा ही काकी आसा ती म्हणजे भिकणांचे जे आसा ते गोडशे करपाक तिजे कडल्यान तेणी जी रेसिपी आसा ती रेसिपी करूंक दाखयल्या. जाल्यार आमी तिजे कडल्यानूच जाणून घेवया की हे भिकणांचे जे गोडशे करता ताची रेसिपी कितें आसता ती तिजे कडल्यान जाणून घेवया. काकी तुमचें नांव कितें? संचिता करमली. तुमी खंयसून आयल्या? मेर्शे. काकी म्हणजे आमी आतां सगळ्यां कडल्यान जाणून घेता. ते काकीन आमकां सांगलें की तुमी एक गोडश्याची जी रेसिपी आसा म्हणजे भिकणांचे गोडशे कशे करतात, कितें रेसिपी आसा तिची? ती भिकणां पयलीं धुवन बरी उकडून घेवपाची, सोलपाची, मागीर मातशें मिक्सराक काडपाचें. मागीर तातूंत गोड जाय जाल्यार काजू बियो, बदाम आनी रोस नाल्लाचो पिळून घालपाचो आनी वेलची घालपाची. वेलची घालून उकळावपाची. जालें, इतलेंच. आमी जर पळयत जाल्यार चडशी आमी 2-3 गोडशी आसा तीच जाणा जातात, पूण हे एक आसा ते वेगळे. म्हणजे तुमी खंय शिकली हे करपाक? म्हज्या आजे कडच्यान शिकलें. म्हजी आजी त्याच सायडीची, म्हणजे काणकोण आयल्यान बाळ्ळी अण्णे म्हण गांव आसा पळय तो म्हजो गांव. थंय म्हजी आजी हें सगळें करी आनी ती म्हाका शिकयताली सगळें. हें तुवें फुडाराक शिकूंक जाय आनी हें तुवें करूंक जाय म्हणून. सगळ्यो ह्यो भाजयो. आतां ह्यो सगळ्यो भाजयो म्हणजे आमकां जर पळयत जाल्यार ह्या म्हणजे शहरी भागांत केन्नाच पळोवपाक मेळना, पूण हो गोमंतकान वर्कशॉप दवरून कितलो म्हत्वाचो आसा असो तुमकां दिसता? खूब बरें दिसलें म्हाका. हांव फोनाचेर पेपरार पळोवन फोन करून म्हजें नांव नोंदणी करून म्हाका मातशें भुरग्यांक हांगा हाडून पावय म्हणून सांगून हांव आयलां स्पेशली. आनी मागीर म्हाका व्हरपाक येया म्हणून, कित्याक हांव भायर सरना घरांतलें चडशें. हय. म्हणजे हो गांवगिऱ्या वाठारांतल्यो भाजयो म्हणजे आतां खंय तरी आमकां पळोवपाक मेळना, पूण ह्यो आतां खंय तरी वर्कशॉप दवरल्या कारणान तुमकां पळोवपाक मेळ्ळें. खूब बरें दिसलें म्हाका हो दवरून. आनी असोच दवरचो कार्यक्रम ही म्हजी इच्छा. वेगवेगळे शिकपाक मेळटा. हय सामकें. जे आमी विसरल्यात पळय ते आतां आमकां परत याद करून दिवपा खातीर बरें पडलें. देव बरें करूं काकी. सर आमी आतां म्हणजे ह्या काकी कडल्यान जे आसा ते गोडशे जाणून घेतले, जाल्यार फुडें सुद्दां आमी वचुया. हांगासर जर पळयत जाल्यार हांगासर सगळे म्हणजे पोळे काडप चालू आसा, वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो करप चालू आसा. जाल्यार ते काकी कडल्यान आमी जाणून घेवया की हांगासर जे आसा ते म्हणजे एक्झॅक्टली ती कितें करता, कसले म्हणजे आतां जर आमी पळयत जाल्यार हांगासर हे पळय पोळे काडप चालू आसा. काकी तुमचें नांव कितें? म्हाजें नांव सुनीता वेळीप. आमी खोतीगांवच्यान. आतां हो गोमंतकान हांगासर वर्कशॉप दवरला. खोतीगांवची सगळीं जी बायलां आसा ती एकठांय जावन हांगासर म्हणजे ज्यो वेगवेगळ्यो भाजयो आसा त्यो घेवन हांगासर येयल्या. म्हणजे तुमचे कडेन कितले तरेच्यो भाजयो आसा म्हत्व? आमचे कडेन आसा तश्यो कितल्या कडच्यो अश्यो मेळटा, 10 सुद्दां मेळूं शकता. पूण आतां ऑलरेडी आसा 8, 9, 10 बीन हाडल्या आसा आमी. कांद्याची, पातोची, ताकिळो आसा, मागीर तेरा आसा, कुड्डुके भाजी आसा, मागीर
मस्गा भाजी आसा अशें करून खूब तरे भाजी आसात. आं सो आतां तुमी आतां जे आसा न्ही त्यो म्हणजे लोकांक खंयच्यो खंयच्यो भाजयो करून दाखयल्या सद्या? करून दाखयले ते तेरो मागीर कुड्डुके भाजी, ताकिळ्या भाजी, मागीर किल बीन करून दाखयला. आनीक मागीर फारे केल्या, पोळी केल्या, आनीक भिकणाची खीर केल्या. आनी इतले सुद्दां. आमी जर पळयत जाल्यार ही काकी म्हाका दिसता हांगासर आपूण करून पळयता. म्हणजे तुमी काकी हांगासर करून पळयता म्हणजे तुमी केन्ना म्हणजे अशें बीन करून नाशिल्लें? केल्या हे तांचे हे न्ही पीठ आतां म्हळ्यार पोळ्या कशें जातात ते तेंचे. तुमी करता ते वेगळे आनी हे अशे वेगळे? हे तेंचे ते उकडे तांदूळ गांवठी तेंचे आनी सोय वाटल्या तातून म्हणून ते अशे. हो जो वर्कशॉप दवरला तो तुमकां कितलो म्हत्वाचो असो दिसता? भाज्यो म्हणजे कितें ते आज आमकां कळ्यो. अदरवायज आमी इतल्यो खाता भाज्यो ह्यो गांवठी भाज्यो आनी तांची पद्दत करपाची एकदम बेस्ट. आनी इतल्यो भाज्यो तुमी केन्ना पळयल्यो बी? केन्नाच पळोवना असल्यो भाज्यो. असो टेस्ट भाज्यांक आसता हें खबरच नाशिल्लें. तुमी आतां कितल्यो भाज्यो टेस्ट केल्यो? आमी आतां तेका फारे कुड्डुकेची, आळू, किल्ल पातळ भाजी, किल्लाची पातळ भाजी व्हेरी टेस्टी. खंयची टेस्ट अशी आवडली म्हणजे जी भाजी तुमी खावंक नाशिल्ली ती खाल्ली आनी खंयची टेस्ट आवडली? आळूची आवडली आनी किल्लाची आवडली आनी फारें. तुमी कितें सांगतली म्हणजे हो जो वर्कशॉप दवरला गोमंतकान तो कितलो म्हत्वाचो आसा आमच्या म्हणजे सगळ्या गोंयच्या बायलां खातीर कितलो म्हत्वाचो? खूब इम्पॉर्टंट आसा आमचो वर्कशॉप. आमी असल्यो भाज्यो केन्नाच खावंक ना. आमकां आयजूच कळ्ळें असल्यो भाज्यो आसता म्हणून. पण आमी जर बाजारान पळयल्यो जाल्यार तांबडी भाजी, मुळ्याची भाजी इतल्यो करप ही आमकां खबर ना. बाजारान येतात भाज्यो असल्यो पण आमकां कशें करप हाडून घरा म्हणून आमी ते केन्ना घेवंक वचूंक ना. आयज आमकां ह्या वर्कशॉपामुळे आमकां कळ्ळें कशें करप ते. आमी फाल्यां बाजारान गेलेले आमी वचून हाडून ते करूंक शकता. आतां आमकां तेंची नांवांय कळ्ळी म्हणून गोमंतकान हे जे येवजिला ते बरें केलां आमच्या खातीर बायलां खातीर आनी अशेंच तांच्यांनी करचें. आमी साथ दितली. आमी आसा. हो जो तनिष्कान जो म्हणजे तनिष्का प्लॅटफॉर्मान जो बायलां खातीर वर्कशॉप दवरला तो खऱ्यांनी सगळ्या बायलां खातीर म्हत्वाचो आसा हें सुद्दां बायलांनी सांगलां. आनी तेंच्यांनी थोड्या बायलांनी अशें सांगलें की वेगवेगळ्यो ज्यो भाजयो आसा त्यो आमी आयज मेरेन पळोवंक सुद्दां नाशिल्ले आनी वर्कशॉप दवरल्या कारणान ते बायलांक ह्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो म्हणजे पळोवपाक मेळ्ळ्यो. आमी हो सगळो प्रोग्राम जो आसा तो पळयलो. सगळ्या बायलां कडल्यान जाणून घेतलें की कितली म्हत्वाची म्हणजे हो जो वर्कशॉप आसा तो कितलो म्हत्वाचो आसा. जाल्यार ह्या म्हणजे वर्कशॉपा बद्दल सगळें म्हणजे जाणून घेवपा खातीर आमचे बरोबर आसा आमची मॅडम जी तनिष्काची प्रमुख आसा. तांचे कडल्यान जाणून घेवया की हो जो प्रोग्राम आसा तो बायलां खातीर कितलो म्हत्वाचो आसा. मॅडम तुमी हो जो प्रोग्राम दवरला तो आमी सगळ्या बायलां कडल्यान जाणून घेतले. तांकां खरोच म्हणजे ज्या बायलांक खबर सुद्दां ना त्यो भाजयो ज्यो आसा त्यो आयज तेंच्यांनी जाणून घेतले. जाल्यार ओवरऑल हो जो प्रोग्राम आसा ताचे बद्दल म्हायती दी. आत्ताचो सीझन आत्ताचो हंगाम जो आसा तो सगळा पावसाळी रानभाज्यांचो आणि आमी जेव्हा बाजारात वतात तेन्ना आमकां अशी इतली तरेतरेची भाजयो रानभाजयो दिसतात पूण कळना ती कशी करपाची ते आणि त्या भाजयांची नांव खबर ना आमकां आणि ते हेल्थ खातीर आरोग्या खातीर कितली बरी आसा तेही आमकां खबर ना. तर जेव्हा हांव खोतीगांवान काम स्टार्ट केलें तनिष्काचें आणि त्या बायलां कडल्यान ही सगळी रानभाजयोची म्हायती कळ्ळी तेन्ना अशें दिसलें की ह्या बायलांना आमी शहरान हाडून शहराच्या बायलां मुखार तांकां ही सगळी म्हायती हे करपाक जाय आमी एका कार्यक्रमांतल्यान. तातूंत हो रानभाजयोचो कार्यक्रम आमी प्लॅन केला आणि जेन्ना आमी हेची ॲड केली जाहिरात केली आमी हेची
त्यांना इतलो बरो प्रतिसाद मेळ्ळो आणि सगळ्या बायलांच्या फोनाचेर तेच की अरे आमी बाजारान भाजयो पळयतात पूण आमकां ती कळना कशी करपाची, तर तुमी आमकां करून दाखयतली? तर तांकां हय म्हणून सांगलें हांवें. आणि आज तुम्ही पळयलाच की कितली बायलां आणि कितली उत्साहान आणि कितले त्यांचे प्रश्न आशिल्ले, प्रत्येक भाजी बद्दल जाणून घेताली ती. आणि होच उद्देश आशिल्लो की बायलांनी हांगा येवन सगळ्या भाजयोचें म्हत्व कितें आसा आरोग्या खातीर आणि ती कशी करपाची आमी. बाजारांत आतां म्हाका दिसता की बायलांक भाजी दिसली जाल्यार ती घेतली, इतले दीस ती घेवपाक मातशी हे करताली, पूण आतां ती जरूर भाजी घेतली आणि घरा करतली ती भाजी. आणि ही भाजी सगळ्यांच्या घरान ताटान आसपा जाय, खावपा जाय, हेच्या खातीरच हो कार्यक्रम आमी दवरला. मॅडम म्हणजे आता हो जो एक वर्कशॉप जालो तो रानभाजी बद्दल जालो, आनीक फुडें तुमचे कितें वर्कशॉप बीन आसतले? हय, कन्सेप्ट अशी आसा तनिष्का मास्टर क्लासाची की दर म्हयन्याक एक क्लास जातलो आणि त्या मास्टर क्लास भितर दर म्हयन्याक आमी एक वेगळी युनीक अशी कितें ना कितें तरी वेगळे अशी कला आसूं शकता, मग खावपाचें कितें तरी आसूं शकता, अशें वेगळे आमी बायलांक शिकयतले. आणि त्या सगळ्यांनी एकत्र येवन कितें ना कितें तरी नवें शिकपा जाय, हेच्या खातीर हो मास्टर क्लास आसा. तनिष्का मास्टर क्लास म्हणून आमी वर्सभर आतां हो आमी प्रोग्राम करता आणि फुडेंय तो चालू उरतलो. फुडल्या म्हयन्यान आमी उकडीचे मोदक याचो एक वर्कशॉप घेता, मास्टर क्लास त्याचो आसा आणि प्रत्येकाक एक उकडीचो मोदक आमी करपाक शिकयतली आणि ती प्रत्येक जाण त्या क्लास भितर एक तरी उकडीचो बरो मोदक करतली. देव बरें करूं. थँक्यू. ओके, सो आतां आमी ओवरऑल सगळें जाणून घेतलें आणि जर बायलांचो हो जो उत्सव आसा तो पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच खूब म्हणजे तांकां म्हणजे असल्यो ज्यो आसा त्यो भाजयो किंवा असल्यो वेगवेगळ्यो गांवांतल्यो गजाली ज्यो आसा त्यो पळोवपाक खूब आवडटा. आणि जशें आतां आमचे प्रामुख्य म्हणजे मॅडम आसा तांच्यांनी सांगलें की आमी वेगवेगळे ह्या बायलां खातीर तनिष्काच्या प्लॅटफॉर्मा थ्रू सो म्हणजे मंथली म्हयन्याच्या म्हयन्याक वेगवेगळे वर्कशॉप जे आसा ते तुमच्या मुखार घेवन येतले. जाल्यार अशेच कार्यावळी पळोवपा खातीर तुमी पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. कॅमेरामॅन यश सईत हांव वर्षा आश्वेकर. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आमी तुमचे खातीर लढटात, आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. म्हाका सांग तुजें नांव सांग आनी सद्या आतां आमी दिवाडे फेरी पॉयंटाचेर आहा. फाटले कांय दीस आमी पळयत जाल्यार मातसो प्रॉब्लम जातालो तुमच्या फेरीचो हांगासर.
सो आतां सिच्युएशन सद्या कितें आहा फेरीच्या बाबतींत? आतां एट प्रेझेंट सिच्युएशन सद्या बरें आहा, कित्याक आतां 8 दीस जाले फेरीबोटी आतां बऱ्यो चलता फास्ट, कित्याक आमच्या राजेश फळदेसायन जे प्रेशर घातला जो आमच्या R&Dचेर, ताका लागून आतां सद्या प्रेशरान आतां फुडें हें काम बरें करता. आनी म्हणल्यार आमकां टायम टू टायम आतां सद्या फेरीबोट दिता. पयलीं स्पेर फेरीबोट थंय सायडीक घातलेली, त्या टायमार कोण आमचे भुरगे कामार ना, तेंचे फोन मारले जाल्यार ते म्हणटाले भुरगेच ना म्हणटा कामार. हो आमकां प्रॉब्लम जातालो आनी फेरीबोट आमकां टायम टू टायम मेळनासलेल्यो. आनी सेकेंड थिंग म्हटल्यार आमच्यो R&D कडेन मागता हांव चड करून हांव आमचो सुभाष सराक मागता हांव की आमच्यो ज्यो फेरीबोटी दिवाडेर मोडटा, जे मोडटा ते टायम टू टायम आमकां फेरीबोटी धाडच्यो. आमची फेरीबोटी जर चोडना मोडल्यो जाल्यार आमची फेरीबोटी दिवाडेच्यो काडून ते चोडना धाडटा. ते करोनाका, कित्याक आमची आयलंड चोडणेकारांक म्हणटा तांकां रोड आहा भायर सरपाक. आमच्या आयलंडा परस आमकां आयलंड पडटा, त्या प्रमाणे आमकां आयलंडासून भायर सरपाक आमकां कांय सोर्स ना. आमकां म्हणल्यार रायबंद्रा आनी म्हणल्यार ती ओल्ड गोवा म्हणल्यार आमची फेरीबोट. आनी तशेंच मागणें करता हांव आमच्या आमदारा कडेन, तशेंच आमच्या सुभाष सरा कडेन की आमकां एक रो फेरीबोट दिवची. ह्या ओल्ड गोवा ना जाल्यार आमकां सापेर रोडार, कित्याक आमकां सापेर म्हणजे सकयल वचचें पडटा. तें ड्रेजिंग केल्लें ना, सद्या फूल हें जाल्लें आहा, चिकोल भरलेलो. सकयल आमकां टर्न मारून अशें येवचें पडटा. त्या खातीर आमकां एक थंयसर आमकां एक 3 फेरीबोटी केले जाल्यार आनीक बरें म्हणटा. ओके, सो रो फेरी तुमकां जाय? तुमी कितें सारकी आमकां एक रो फेरीची सारकी गरज आसा, कित्याक एक रो फेरी तर घातली तातूंत एक 15-16 गाडयो वचपाची तातूंत कॅपेसिटी आहा. सो ही एक तर आमकां दिली जाल्यार बेगीचे बेगीन एक व्हडलो आमकां उपकार आनी एक बरी सोय जातली. ओके, सो तुमचो सद्या हो जे दिवाडी आहा ते सगळे फेरीचेर डिपेंडंट आसता न्हू? सगळे टोटल आमी फेरीचेरूच डिपेंड. खंयच्यानी सगळे कडेन आमकां फेरी लागता. ओके, आमकां शिवाय आमच्यान कितेंच करपाक जायना. फेरी इज द एसएस. बरोबर. सो आमचो जो आमदार आसा राजेश सर, ते बरें काम करता, बरें सातत्यान आमकां साथ दिता. केन्नाय फेरी मोडल्या आनी कितें ब्रेकेज जाली जाल्यार ते रोखडेच फॉलोअप घेता आनी तेंचो आमकां भरपूर सातत्यान आमचो पाठिंबा बरो आसा. सो आनी तेंचो आतां प्रयत्न आसा की आमकां जाता तितले बेगीन रो फेरी हाडपाचो प्रयत्न तेंचो चालू आसा. सो ते आपले हितून बरें काम करता. सो मागता हांव सुभाष सरा कडेन की तेंच्यांनी मातशें हितून लक्ष घालून आमकां हे रो फेरीचेर आमकां हाडून दिवचें. कित्याक जर आमकां रो फेरी येत जाल्यार आमचे खुबशे प्रॉब्लम आसा ते सॉल्व जातले आनी आमकां दिवाडकारांक सारको एक बरो उपकार जातलो सगळ्यांक. ह्या दर्याक पळयतगीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्या आसत. गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज.
teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता. Down syndrome child who was part of our team. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. Sir. So when I talk about focus of skills, sir, we are helping the children to build their confidence, their focus level, their communication and discipline. And with all the skills together, we build up values. So everyone, it's Sanja on the 24th of June. So with sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us. नमस्कार. 2 दिसां पयलीं सांजावचें एक पद आमी रिकॉर्ड करता आसतना पावस पडलो ना, पूण सांजावा म्हाका एक चली मेळ्ळें जे वेगळे वेगळे तरेचे डान्स परफॉर्मन्स शिकयता, स्वता डान्स करता आनी एक्टीव ह्या क्षेत्रांत. म्हाका दिसलें अरे वा, डान्स करप हें फक्त संगीत आनी फक्त तितल्याच पुरतें नासताय. तातूंत भितर एक आनंद आसा, तातूंत भितर एक व्यायाम आसा, तातूंत भितर एक सूख आसा. आनी म्हाका दिसलें की ह्याच संदर्भान डान्स आनी आनंद खोस एक बरो इंटरव्यू जावंक शकता आनी ताजे खातीर हांवें एक अशी व्यक्ती वेंचून काडली जी ह्या क्षेत्रान भितर बरें काम करता. हांव तुमची वळख करून दितां. सिसील रॉड्रिग्स. सिसीलाची वळख कितें करून दिवप? सिसील हाजे पयलीं राजकारणांत आशिल्लें, म्हणजे आसा अजुनूय. तें इलेक्शन तें लडलां, ते सामाजीक कार्यकर्ते, ते शेतकी कार्यकर्ते. हांवें त्या खुबदां शेताच्या भायर शेतां पुरयनाकात म्हणून आंदोलन करता आसतना सामकें वतान उबें रावन आंदोलन करता आसतना पळयलां. रस्ते रंगयतना म्हणजे स्पीड ब्रेकराचेर स्पीड ब्रेक घालतात पूण ते रंगोवपा जाय तें खबर नासता आनी ती चळवळ सुरू केल्ली. अशें एक चली जाची तुमकां वळख करून दिता आसतना एक वेगळी वळख आज करून दिता हांव. ती डान्स अकादमी चलयता आनी डान्सान ती खूब नवे प्रयोग करता. सिसील, तुका आमच्या स्टुडियोन हांव येवकार दिता. थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्यू. सिसील, तुजें आमी वेगळी वेगळी रुपां पळयल्यात आनी तूं एककडेन उलयतना म्हळां की आपूण परफॉर्मिंग आर्ट्सान आशिल्लें, आपूण डान्स करतालें, सो तातूंतल्यान आपूण घडलें. सो ही घडपाची जी पळय प्रक्रिया हो तुजो पळय जो प्रवास आसा तो आमच्या लोकांक तुवें सांगचो. Actually, sir, I started dancing when I was 5 years old, sir. आणि स्कुलांनीच हांवें स्टार्ट केलेलें. And when I reached the 9th standard. 5 years old means your mother 5 was years. mother taught you, your father was interested. My mom and dad loved dancing. So as we have our Catholic weddings, so good. I started dancing ballroom with my father at a music very and young dance age. was in your house. Yes, sir. Right from the young age. So when I reached the 9th standard and reached 14 years, sir, I was instrumental in forming the first girls dance troupe in Goa, sir. And we started doing stage shows all over Goa. We got so known, sir, that we got an opportunity to represent Goa and on an international platform for Lusophonia, sir, twice. And with that, where everyone watching us and we got known from there, sir, got an opportunity to also do a Konkani movie. I acted in a Konkani movie, sir, did action also. Wow. And also did 2 Konkani theatre. Wow. And there I got an opportunity to sing because the producer said, Cecil, you always dance. Everyone knows you as a dancer. I want you to sing. And that's where I overcame my fear of singing on stage. So that 2 Konkani songs. Good. And I did that. So with that impact, I did the 2 social songs of mine, which you know, which I've just introduced me with. And those went viral. So with that, all that is there, sir, my main awards, which I would say is when I went on the dance reality show, Dance India, Dance Supermom, in 2013, sir, my son was 2.5 years. I went to Mumbai just to show that do I have it in me, sir? Do I still have the performing art and represent Goa and show the Goans and the Indians who are watching on ZTV show that we Goans have performing art You in became us. very famous because of that. Yes, sir. Yeah. I became the first runners-up, sir. From there, my whole opportunity to live in performing arts opened up. From there, I got another show on ZTV called Dance Ka Darshan, where it was children versus mums. And then on Zee Rishte Award show, sir, I got an award for their big award celebration, favorite Guru Shishya. Oh. So with the confidence that I have, sir, with the skill sets that I have, like the confidence, the focus, the discipline, the communication, is what was instrumental in making me who I am and achieve and shape me that I am today, sir. Very, very nice. Fascinating. Thank you, sir.
देन यू स्टार्टेड टिचींग यू नो आनी तुवें तुजी एक अकॅडमी काडली सो ते हे सगळो प्रोसेस परत कसो जालो तुका दिसलें हें सगळें तुजे कडेन जी पळय कला आसा या आर्ट आसा हे नवे जनरेशना कडेन पावची ऑफकोर्स सर कित्याक आमी पळयता न्हू जेन्ना I went on stage, the skill set that I have transformed and made me achieve what I am today, sir. I was passionate to reach it out to more children and to more students in Goa because I want them also to succeed in life. And sir, with that, I started my first dance school in Don Bosco, sir. Father Evan, who's still the principal now, said, Cecil, you encourage boys to dance. Very nice. From there, Green Rosary School, Donna Paula, which is also Our Lady of Rosary School, that principal said, let's do it for the girls. And the third school was Our Lady of Help in Raibandar, which is a co-ed school. And all for little like poor margin of children, we started with them, sir. So seeing these things, you know, all the children dancing together, I realized I was catering to 2,000 children, sir, in just those 3 institutions that I was teaching. Nice. And realized that after training these children, especially the boys, sir, you know how boys is difficult to dance. So the boys This became... was their extracurricular activity? It is or in part the of a class? subject, sir. Oh, Dance. We nice, introduced nice. dance as a subject. Good, Last 10 years, good, sir, I've been teaching there. Good. So after seeing the boys practice this, sir, we realized that regular practices help them to be bold, build their confidence level, and this impact I wanted to show to reach out to more children. How can I do that, sir? And because when you get appreciation and when the principal appreciates that the work that you're doing and the teachers appreciate, means I am doing something good. So how can I reach masses? It's when I reached out to Encore, the folks of Encore, and I said, you know, let's co-found Encore Academy of Performing Arts in Goa. So what is this Encore? So because, you know why, sir? Because we are driven with a mission to impact a lot of lives of the children, sir. And our goal is also to, right now, to reach 100,000 students. That is 1 lakh students, sir, in Goa. And I'm proud to say today we are reaching 20,000 students. So coming back to what is Encore all about, sir? We are, actually it's a platform to rejuvenate performing artists and art in India. It was founded in 2018, sir. And after finding out how you can make an ecosystem in performing arts was very important. And the same way doing divisions in it. That is Encore Theatre, Encore Circle, Encore Production, everything, performing Encore arts. Talent Company, sir, etc. etc. Okay. So in 2022, we brought it to Goa and launched the Encore Academy of Performing Arts here. So you are doing all these activities through Encore? Through Encore itself, sir. Okay. So what are the actual things you do? So the main thing that we do in school, sir, we teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. So when you say magic, sir, children love magic. And when children love a subject, they learn better. So we said in Goa, why don't we start dance? Because dance is my forte. Let's start dance in Goa. And let's bring in the children together, which is very important, sir. And having having the children come together and, you know, seeing them do well, that's how we started, you know, bringing in workshops. We started bringing in programs in school. We started teaching in schools as a subject. Plus, we started having evening classes. Plus, we started having summer camp. 6 different cities all over Goa, sir. And Very also, nice. we as an Encore team, we end up performing on stage. So we also Very make nice. sure that we are together. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. Great. And Really at great. present date, sir, we are doing 80 30. means all over Goa? All over Goa, 80 schools. So right from remote villages, we went where very children nice. just looked at us, hey, English songs, dance kite म्हणून. हय. अशें So आसा. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत हय. remote area, what was the response? So they were stunned. They are very much, you know, I have seen people. They are all into performing arts, sir. exactly. They are culturally driven. Exactly. And Goa, when we we have this went there- music and dance in Yes, our sir. blood, you know. And to see and that's what we need to give this exposure, sir, for the Exactly. children. So We तूं need म्हाका that. सांग म्हजो नेक्स्ट क्वेश्चन विल बी तूं आतां तांकां शिकयता तूं तातूंत भितर एक बदल कितें पळयता भुरग्यां भितर? So when you say Badal, sir, we as Encore know we are transforming life, sir. And Exactly. how we are encoring life, Exactly. we are instilling 2 things. One is skill and Yes. one is values. So when I Exactly. talk about focus of skills, sir, we are helping the children to build their confidence, Yes. their focus level, their communication and discipline. Yes. And with all the skills together, we build up values. Now how these values are Yeah. in inclusivity, openness, creativity, positivity.
and authenticity. Nice. And Very so nice. bringing all this together, sir, we can help succeed the child in their future. I'll give you an example. जायते example has but एक example दिता. एक Dr. Chedu from senior KG in Margam school. Yeah. So when we started dance education program, she was very shy. She was not dancing. She was running in the classroom and sitting down. So my two instructors, Alosha and Sherwin, noticed this. So Alosha went and inquired with the teacher why she's not dancing. Na teka like na dance करपाक. Teka music येयल्यार न्हू ते कानान हात धरता आनी बोबाड मारता म्हाका नाका बंद कर म्हणून. And never interactive with her peers in the class. So Alosha in the course of time went on meeting her, every class that she had, built up friendship and slowly so got her onto the dance where all the children dance. Slowly she started moving. So by the time it was mid-level of us teaching of the academic year, she performed on stage with her group of members. After that, she did a solo dance. So this is what we're saying, sir, that dancing can open up and have children like succeed. भुरग्यांक डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकयतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता, तांचो एकूण कॅरेक्टर, तांचो वे ऑफ लायफ, तांचे स्टडीज. Of course, sir, because everything is connected. Because when you have confidence, sir, like I told you, if you build your confidence of your child, she can succeed or he can succeed in any field. Like for me, dance, sports was very important. So today where I am, you all have seen me. Everyone says, "Arey Cecil, tu bore uloita." I used to be once upon a time a very shy girl. But performing arts and getting up on stage, and if you have good teachers who can accompany you and train you like I tend to absorb all positivity, sir, from people, and I put that in myself. And that's why today we go out and we teach a lot of children, sir. तूं ह्या भुरग्यांचो फ्युचर कसो पळयता? तूं तुजे डान्स अकादेमी आसा ती काम करता, तुमी स्कुलांनी वतात, गव्हर्मेंट मस्ट बी हॅविंग सम कायंड ऑफ पॉलिसी टू प्रमोट परफॉर्मिंग आर्ट्स, आनी तांचे टीचर आसात, आर्ट टीचर आसात, तांचे ड्रामा टिचर्स आसात. सो गोंयाक भितर फ्युचर ह्या सगळ्या करिक्युलमाचो कसो तूं पळयता? Sir, I believe, sir, if आमचो गव्हर्मेंट जो आहा न्हू, like we are performing artists, आमकां एक opportunity मेळ्ळो जाल्यार, because I told you, we have already reached into thousands of children where we are already training them up. And this is what we want to inculcate, where you make dance as a subject. Today we are going into villages, we are going into city schools, and we are transforming lives, sir. And it's making a big impact. The vision that I had, like saying that, you know, first we were just like around 1,000 or 2,000 students. Now today we are teaching 20,000 students, sir. And they are excelling everywhere. की हें तूं एकलें करपाक शकना. सो तुजे कडेन ही तुजी कंपनी, अकादेमी, तातूंत भितर कितलो स्टाफ आसा, तुमी लोकां पर्यंत कशें पावतात, कॉलेजींनी, स्कुलांनी कशें तुमी धाडटात? Sir, actually, I have a fabulous team, sir, of instructors. You also have met them. So definitely you'll vouch for us. So these are the team members, sir, who have come from different from different ways, sir. And we as a company, sir, we just have, like, I would like to talk about first my general manager, that is Anup Arolkar. Then the supervisors, managers, the junior staff instructors who are there, plus the finance department, accounts department, design department, sales, marketing, as well as social media. So we have a team, sir. We are almost 20 of us in the team. And out of this 20, we have 12 passionate instructors and dance teachers who love children, sir. One thing that we do, sir, we have training for our instructors. We make sure that there's fair and timely compensation given and full support, sir, to our instructors. Like, I'll give you an example of one of our teammates, sir. He was working in a toy factory in Valpoi. His name is Aditya. And when he came to know that we are hiring, he just decided to apply. He said, so let's try. So he start karta performing arts. So today, he is one of the most loved instructors. He choreographs so well with the children. Children love him, and he's so passionate in teaching. And he's taking more responsibilities. And today he's a supervisor, sir. 6 months back, he bought a car. Wow, good. So you can see our work, sir, is like, you know, there's always joy and happiness in whatever we do, sir. I have a friend in Bombay. His name is Dr. Natkarni, you know. He's a psychologist. He goes to various companies and give them lectures. He train them. So why not your company also is giving training to companies in Goa?
Most of the industrial sector. We are doing that, sir. Oh, So you're- as a skill set, Yeah. we when there are a lot of groups that come down, Yeah. so we do performing arts. We teach them dance etiquette. Very important, sir. Today, if you Exactly. see children, they don't know dance etiquette. So we teach dance etiquette, we teach coordination, we teach movement, we teach fitness. So everything connected with dance helps because dance and movement is very important in today's life, sir. एक्झॅक्टली सो म्हजो निमाणो क्वेश्चन तोच सगळ्यांक हांवें तुका स्कुलाचे बद्दल विचारलें स्कूल चिल्ड्रन यूथ कंपनीज वेरियस डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनीज तूं जाणटेल्यांक शिकयता म्हजे सारक्या कारण आतां म्हाका हांव ह्या एजीर पावतकीर म्हाका दिसलें की अरे डान्स शिकपा जाय आशिल्लो Sir, you're not Zanto. You have a very young heart, sir, because I have seen you dance and move with me, so I know, sir, you're very young. And sir, we as a company, sir, we teach actually a different range of individuals, right from Dr. Burgi Jeha, Correct. toddlers, Okay. children, youth, adults, senior citizens, even special children, sir. We make sure that dance is a medium where everyone enjoys, and movement is very important for the body. Exactly. Like I'll give you few examples if you have time. I'll give you few. Like when we had our show, we were honored, sir, to teach 20 senior citizens, sir, to perform on Senior stage. citizens of what age? My older student was 84-year-old, sir. Oh. 84, Mr. Nabar. If you're watching, Mr. Nabar, Oh. definitely. He must be very fit to dance. When he came, he's like, okay, dance class. He just came for the first day. Okay. He was amazed and transformed after that. Okay. And their show was so good that when I asked him, sir, please give feedback so that you can motivate the youngsters and all. He said, my life is changed and I'm so happy. wow, This great. young girl that is talking about me, this young girl with her voice and her movements and her command, my body which was not moving also started moving. Good, And he said, I'm good. fallen in love with her. Good. Baila फाटल्यान. Oh. आणि म्हाका fallen in love म्हणून सांगला. Wow, So Mr. wow. Nabar, I still love you. I love you. And this is also, good. This is really and good. also, sir, with this platform, we end up, giving opportunities for children who don't have an opportunity to dance on a big stage. Yes. Like we had our latest show on 13th of May at Kalas. Yes. So we gave opportunities to a small group from Valpoi, come to Pancham City, Beautiful. dance on stage. Good. Then we had like our, an NGO group that came in and performed from Chimbel. That is one part of it. And then there was an acrobatic group from Vasco came and performed. Oh. But one thing I would like to stress about is a Down syndrome child who was part of our team. Okay. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. And what we're saying is everyone should dance together. No special classes for them. Yes. Because then they understand and relate. So what happens, so when they were dancing, Hannah, though she practiced her choreography, she was like kind of forgetting some steps. So this other boy, Archit, came in front of her, sir, and helped her on stage during the dance performance so that Okay. she has a focus whilst dancing. And so the presence of mind that boy has, this is Exactly. what we teach in So our dance. tell me, anybody can Teamwork. dance? Anyone can dance. So anyone, It we doesn't include. require a very elastic body. No, sir. If you have a thought process saying that you want to move your body and you want to feel young, you want to stay young, you want to stay fit, You want to be stay young. happy. Nice, very because nice, today, yes. sir, if you go to see, there's so much of stress in the world. We are Exactly. all stressed. We Exactly. step outside our road, Exactly. there is stress. Exactly. Panje to dance, sir. Problem Exactly. can happen. Exactly. You step outside, there is stress. So how do we de-stress, sir? By Yes. staying happy, by having good people around us, by having movement. Yes. And that is important, sir. And I think so today that we are doing something special on way happiness through dance. So आमच्या ऑडियन्साक कितें करया? करून बघ. तू म्हाका म्हजे कडल्यान करून घेवंक शकता Of पळय course. हांव पयर कसो तरी नाचलां हांव जाणा पूण जातलें Of course, sir. Why not? Why just we will Okay, try. they say no. I'm sure with Sir Raju dancing, you will all get inspired and you all also will start dancing at home. We'll show you a few steps. So since Sanjao is coming close, Yes. as you said, Yes. Sanjao is coming close. Can we teach the audience few steps and teach you also, Of sir? course. And I'm ready. Natya Magir. I'm ready. Okay, sir. Okay, get ready. So everyone, it's Sanjao on the 24th of June. So with sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us. Sir, are you ready? Yes. We'll teach the audience 4-5 steps and then Yes. we'll dance on music. Yes. So everyone, hands on your hips. So what I want you to do is move your left leg first. Yes. And audience who are watching us, Yeah. move your right leg. Okay? Yeah. So 5, 6, 7, go. Side together, side together, side together, side together. So we'll do a little bit faster. Yes. Okay. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So very good. You have a lovely smile also. Oh, great. Now let's go to the second step. From the second step, so I want you to take your left leg and kick out. All right? Audience who are watching, take your right leg and kick out. So, sorry, we'll take out our right leg and you will take out your left leg. All right? 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repeat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stop. Sir, enjoying? So far, so good? Yes, of course. Sir is very fit. All right, the next step. So I want you to take your right leg in front. So audience, please take your left leg, clap, clap, and get your hands back on your hip. All right, so we'll do this twice. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4. Now, sir, we'll shift on the other side. Let's take our left leg. Audience, please take your right leg. Okay. From here, we'll go 1 and 2, 3 and 4. So easy? Yeah. Okay. From here, we'll do a clap step from down. Okay. So we'll clap down, taking this. our right leg, clap down and clap up, clap down, clap up. And now from here, sir, take your elbow. Since we are taking our right side, audience, if you are watching, take your left side, all right? Go. 1, 2, 3, 4. So easy? Okay. Okay. Now from here, we'll do the next step. So the next step which we'll do, the one where we're taking in front, the last step. Okay. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. And if you have somebody at home, face your partner. Sir, face. Okay. Turn, sir. Clap, clap. Together, hands back. Now how we'll do it with movement. Okay, Yeah. 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and pause, sir. Pause. All right. Okay, now the audience, do you want to see us dance, sir and me together? All right. So let's show them. Yes. But sir, something is missing. Costume. Costume kariya? Yes. Okay. Abracadabra. Are sir? Best this time. Janot. All right. So audience, sir, are you ready? Ready. All right. 5, 6, 7, go. Viva, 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 viva San Juan. Viva, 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 on gazo miasto bloga. Viva, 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 umekinga toya tuania. Viva, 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 viva muron, viva San Juan. इंडियेच्या मापार तोंड दाखयती सोबीत सुंदर गोवा आमचो गांव गोंयान सगळीं सांगा तांची येता हिंदू मुस्लीम आनी क्रिस्तांव सांगातान फेस्ता पोरबो गाजोयता गोंयच्याय धर्माच्यो जावं गांवचे जावूं येजमा व्हड्या येता बांयचें उदक न्हांवून ओतता San Juan. आयचो दीस खोशेन मनोवया फुडें कितें जाता तें जावं मुस्क वाजता कांतारां करूं नाचोया तुवारिया एकवटान दिसायचो सारून वयतोया गोंयचें नांव आयचो दीस उमेदीन बरो म्हणोया विवा विवा San Juan.
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढटात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात.
आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. मनशाचें आनी जनावरांचें नातें खूब लागींचें. खूब लोक कुत्रे माजरां पाळटात, तांची कुयदाद करतात, तांकां लव एंड अफेक्शन दितात. अशे कितलेशेच लोक आसा जे पक्षी पाळटात आनी बर्ड्सां भितर पॅरट हो खूब कॉमन. खूब लोक पॅरट्स पाळटात आनी कारण तो सुंदर दिसता, तो आवाज बरे काडटा. पूण कावळो हो आमच्या लागीं खूब आसा, खूब सगळे कडेन आमकां कावळ्याचो आवाज आयकून येता. पूण ताका पाळपाचें सोड, ताका लागीं सुद्दां वचपाचें आमी धाडस करना. लोक चडशे ताजे म्हऱ्यांत वचनात कारण ताजो कलर आनी ताजो आवाज कदाचित ताजे खातीर लोक ताका तितले लायक करनात. पूण आमच्या मदीं एक आसा, एक फॅमिली मिर्सी. आतां आमी मिर्सी आयल्या आनी अशी एक फॅमिली आसा जांणी कावळ्याक पोसला आनी फक्त पोसूना कितलींशींच वर्सां हो कावळो तांचो फॅमिली मेंबर जाल्लो आसा आनी ताजे ते ताका खूब लव एंड अफेक्शन दिता, तांकां ताची उपुरबाय करता. सो अशे तरेच्यो फॅमिली कडेन आमी मेळपाक आयल्या, पळोवपाक आयल्या की तांकां कावळो पोसपाची तांचे विचार कित्याक आयलो आनी ते तांचे एक्सपिरियन्स कितें आसा हें आमी पळोवपा खातीर आमी हांगा आयल्या. आमचे बरोबर आसा फ्रांसीस आझावेदो, हे फायर एंड एमर्जन्सी सर्विसीचे भितर ऑफिसर आसात आनी त्या शिवाय तांचे ते तियात्रिस्ट म्हाका दिसता तियात्रान काम करता, बँडान काम करता, बरी म्युजीक वाजयता. सो अशे तरेचे मल्टी टॅलंटेड फ्रांसीस बाब, तांकां पुतुशेय म्हणटात. सो तांचे म्हऱ्यान तांकां विचारया आमी की कावळो पोसपाची तुमची कल्पना कशी आयली आनी हें केन्ना स्टार्ट जालें. पुतुश बाब, वेलकम टू द शो. तुमकां पयलीं म्हणजे कावळ्याचें नांव सांग आमकां. कावळ्याक सांगचें म्हणल्यार आमचे बाय धाकटें आसलें ते टॉम एंड जेरी खूब पळयताले प्रोग्राम. म्हणटच आमी 2 पोसलेले पयले जाले. आतां म्हाका दिसता 17-18 आयज जालीं वर्सां जालीं आतां. कसो आयलो तो तुमच्या म्हऱ्यान पावलो कसो? वयलो पयलें तुका सांगलां हांवें तेका नांव टॉम एंड जेरी. तेन्ना तुका कार्टून चलताले तेन्ना न्हू. म्हणटच बायन एकल्याक टॉम दवरले, एकल्याक जेरी दवरले. हो आतां म्हणटा तो टॉम म्हणटा तो इतली वर्सां हय आमच्या कडेन आहा. जालें कितें तेन्ना हांव फायर कॉलाक वचून आहलो, जावं एमर्जन्सी कॉलाक वचून आहलो, ऑफिसान काम करतालो. त्या टायमार आमचे भुरगे म्हणाले, साहेब म्हणाले एक कावळो झाडार सावन पडला. तेन्ना हो मेर्शेचो हायवे बंद जावन आहलो त्या पयलीं दिसान तो त्या हातीसान. म्हणटा तेन्ना एक झाड पडलेलें आहा आनी तेजेर म्हणाले एक धांवटो कावळो पडलेलो आहा. ते जाण हांव सुकणें हय जितो आसलो, पोर आहलें हय इंजर्ड जालोलो. ते म्हणले ते कोणी कुत्रे बा खातेले, कोण सोरो कुत्रे बा खातेले, ताका कितें करूं आमी घेवन यो. तुका पयलींच आवड आशिल्ली, सुकण्यांची आवड आशिल्ली तुकडे आशिल्ली पयलीं ऑलरेडी तेन्ना? पयलो आदी आहलो केन्ना आमी मावाड्या आमच्या थिंगा एक पोसलोलो, आमच्या तेज्या बायलेच्या घरा आमी एक पोसलोलो. कितें कावळोच पोसलोलो? हय हय थिंगा पोसलोलो. म्हणटा तेन्ना आमी थिंगा रावतालीं तेन्ना म्हणटा आमी सोडून येयलीं. तेन्ना तो आतां मागीर तो जालो आसतलो, गेलो आसतलो. मागीर म्हणल्यार आमच्या घरान आमी पोसया आनी तेन्ना आमी फायर ब्रिगेड क्वॉर्टर्सान रावतालीं. थंयसान मागीर तो आतां आमी पत्तो मेर्शी हाडला, घर बांदल्या बरें हाडला तेका. सो 18 वर्सां तुमचे बरोबर टॉम आसा, तुमच्या फॅमिलीचो मेंबर आसा. हय हय. आमी सांगचें म्हणल्यार तेका कावडो कसो आमी तेका आमचे फॅमिली मेंबर्स आमचे कडेन उलयता, तेका कावडो कसो धांवडो येना आनी तेका उलयता आनी तेका कितें सगलें समजता तेका. तो आतां बायलेक आमचे मामा म्हणून, आतां बाय तो कितें करता, बायक इमिटेट करता. हो बाय मामा म्हणटा बायलेक, म्हणटच तोय आपूण मामा म्हणटा बायलेक. आनी आमी घरांत कितें जालें आतां पयस बार आहा जाल्यार आमी फेवणी घालून एकामेकाक आमचे सिग्नल कशें करून तो आपूण फेवणी शिकला. आनी हुंयचोच म्हाका दिसना कावडो फेवणी घालता. एक्झॅक्टली तो घालता, विसल करता तो. रिकॉर्ड जातलो हय हांव म्हणटा हे काय गिनीस रेकॉर्ड म्हणटा कित्याक आनी उलयता मामा म्हणून. मामा घोडे कोण म्हणटा विसल हांवें पळोवंक ना, कोण पॅरेट घालता न्हू. पूण एक टायम कितें आतां शिकयला काय ऑटोमॅटीक ऑटोमॅटीक आपूण जावन तो करता. आमी घालता एकामेकाक न्हू तेन्ना आयकून हें जालां. सारको इतलो स्वीट सारको ती विसल तेजी चड बरी सारकी. आनी ताका आपल्याक जाय तेन्नाच आमी वदवचें ताका ट्राय करता विसल घालपा खातीर, पूण तो आपल्याक जाय तेन्नाच घालतलो. आमच्या मदें आमी तेका तो एक टायम
ओक कशें आहा तेका न्हू, तुमी कशें भायर आमी नवळी आयल्या म्हणटकीर तो मातसो हें जालो पूण तरी आसतना तो बरो कम्फर्टेबल सगळें समजता तेका. आनी जेवण पासून तो कितें अशें अशी कशें कांय खायना. सर आमी कितें जेवता ते सगळें आनी लायक तेका चड सॉफ्ट ड्रिंक सॉफ्ट ड्रिंक आनी सॉफ्ट ड्रिंक पासून ओपन करता तेन्ना गॅसीचे आसूंक जाय, आवाज येवपाक जाय जाल्यार तो भितलो तो. हय गॅस गेले आनी कितें आवडटा खावपाक? सगळें आमी जे आमी जेवता सगळें शीत जेयता, नुस्तें शीत भाजलेलें सगळें. हय तेजे आमी भायर वेस्ट उडयता तसलें खायना तो. बरें आनी स्पेशल तेका आमी हय सगळें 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 केन्ना आमी तेका मिन्स हाडटा हेची आमची गाईचो मिन्स हाडटा तेका स्पेशल. तो तेका चापपाक बऱ्याक पडटा न्हू खावपाक. हय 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 स्पेशल. तो बरो ना बी जाता केन्नाय जाला? बरो ना जालोलो. कितें जालें सडनली एक पाट तो कितें जालें भिलो आनी फॅनाक आदवलो वयर. म्हणटा त्या टायमार फॅन आदवलो तेजो पाकाटाक मातसो मार पडलो. त्या टायमार डॉक्टर गुस्ताव त्या टायमार तो हाजी डायरेक्टर आसलो हेल्थाचो. तेणे तेका हय तेणे ट्रीट केला तेका. आनी तो म्हणलो की आपलो फर्स्ट पेशंट आपणे खूब पेशंट आपले आहा म्हणलो जनावरां कावडो आपलो पयलो पेशंट म्हणलो. आपण तेका बरो करूंकूच जाय म्हणलो आपल्याक चॅलेंज म्हणले आपल्यान. तेणें तेका बरो केला. तो येतालो स्पेशली घरा येतालो हय तेका ट्रीट करपाक. मागीर जालो आतां नॉर्मल जालो सारको बरो आहा. बाशो आयकता तो कितें उलयता सगळें? सगळें आयकता. बाशान हरशीं कावळो लसता मनीस पळयतकीर पळटा कोणाकूच नजरेक लागून तो ना जोकेकूच रावना मनशाचे. मातशे हात केल्यार धांव मारता खूब भिता. तो एसीन रावता सुशेगाद आमच्या बरोबर एसीन आसता भितर. सो न्हिदताना भितर आमी आमी कोणाकूच आतां पॅरट आहा म्हज्या खांदार पिंजऱ्यान कोणाक पॅरटाचें नांव कितें? मिठू. मिठू आनी तो ताजी कितें स्पेशलिटी? तो कितें करता अशें? कोत्ता आमच्या मिठू मिठू म्हणटा बारीक विसल घालता तो. पूण आनी तांचे दोगांचें रिलेशन कशें आहा? ते फ्रेंड्स काय झगडटा बिगडटा? हा बेश्टे आसतात न्हू एकामेकाचे मदीं मदीं मातशें हें करता पूण तशें सामकें एकामेकाक हें करपाक वचना. बाशो तेका सॉफ्ट ड्रिंक हाडको तेका सॉफ्ट ड्रिंक हाडटा ओ पार्टी आयज बाबा यू वॉन्ट टू ड्रिंक सॉफ्ट ड्रिंक यू ऑल्सो वॉन्ट मीठ. अरे वा तेका ओरिसा सांगला ओरिसा ओरिसा हय बाबा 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 या कितें हे पळय मामा बरोबर सॉफ्ट ड्रिंक फॉर यू. टेक टेक ओ तेजे फेवरेट लायक तेका चड. सॉफ्ट ड्रिंका भितर हें लायम लेमन ना सारकी लिमका लिमका हय बाबा तरी बरें फक्त लिमकाच घेता बुराक बी कांय घेना. बाबा ड्रिंक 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 यू ऑल्सो वॉन्ट आय गिव यू हय आय गिव यू टेक टेक यू वॉन्ट टू ड्रिंक टेक दोन. आणि एक तेका लायक म्हणल्यार न्हू पळय आतां दुसरे आमचे कडेन 4 आहले तुमचे धरून आनी 4 आहले. मागीर आनी ते केन्ना आयले मागीर 3? ती तोच खूंय कॉलांक वयता तेन्ना आमचे भुरगे म्हाका म्हणजे तुमी ताका सेव केलो एक लायफ आनी तुमी ताजी एक कावळ्याचें लायफ सेव केलें. 4 आहले अशें कोणागेर आतां खूंय कावडे पडले सगळ्या आहा जमनीर आहा ते म्हाका फोन मारता हाडूं घेवन येवं काय म्हणटा आमी मागीर कितें करता ते व्हडले कोतान सोडटा. हय कित्याक पयले त्या टायमार कोण कुत्रे खातेले कितें जातलें तेका न्हू तेका सोडटा मागीर असो सोडटा मागीर ते. आनी तुका आतां कळ्ळां कावळ्यांक कशें कॅर घेवपाचें एक्सपर्टीज म्हणटा तेका ट्रेन करप म्हणल्यार देवाचो भाग म्हणटा सामकें. स्पेशली कोणा कोणा रावना तो नाल्यार न्हू तुका ताचे खातीर तुमकां कितें प्रॉब्लेम कितें जाता केन्नाय अशें जाल्या कावळ्या खातीर नाल्यार लोक येवपाक सोदना नाल्यार कितें कशें? एक प्रॉब्लम म्हणटा ते आमकां खंयच भायर वचोंक मेळना टुराक वचोंक मेळना. कुत्र्याक कोणाकूय जेवण घाल म्हूण सांगूंक जाता कितें करूंक जाता पूण एका कोणा कडेन रावचो ना तो. एका लागून आमी आतां खंयच वचना इतल्या आतां वर्सां जालीं आतां आमी खंयच टूर भायर करिना आमचे भायर घरा भायर रावना भायर ओवरनायट वचपाक मेळना. ना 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 हेका लागून सामकें बांदून उरता सारकें कारण आनी कोण ताका पळोवपाक शकपा ना दुसऱ्याक लागीं रावचो ना तेका टावल हाड तेका न्हावणून दाखयता तेका न्हाव ताका तशें जेवण दवरून मी वचपाक मेळना. तशें जेयता ते पूण म्हाका दिसना तूं घर बंद आसत जाल्यार कितले ते म्हणटा रावतले अशें जाल्यार न्हू. आनी तुमकां हुस्को जाता ताजो एकट्या दवरून वचप म्हणजे. आनी आमकां ते आनी तुमी घेवन वचपाकूय शकना ताका. ना तशें आमी घेवन गेल्या पिकनिके पसून तेका घेवन गेल्या. हय काणकोण येला तेका मागीर दोड्या मार्गात ते फार्म आहा थिंगा बसून येला गाडयेन बसता. हय गाडयेन बसता स्टेरिंगेचेर बसता आपूण सारको बसता. मागीर लोक पळयना तुमकां अरे लोक येता आसतले पळयता हे कावड्याक घेवन भोंवता पळयता बाबा गुश्शा कोता रे बरो फेमस जालो आसतलो सारको.
ताका कॉन्स्टंटली तुका न्हाणेत वचचें पडटा न्ही. बाबा मेक पेटे पेटे मेक रे बाबा. ताका आवडटा न्हाणेल्यार आवडटा, स्प्रे मारल्यार आवडटा, थंड दिसता ताका. सांगचें म्हणल्यार हांव भायर सोदता आतां खंय वयता कामाक वयता ताका न्हावणूकूच जाव न्हावणूकूच जाव नाल्यार खंयच्या बारीक हायजेनिकली सामको हें सामको. कोणें म्हणटा ताका मे पूण हेजेर म्हाका दिसता लीव मान कोण. एक्झॅक्टली. आनी भायर बी वता भायर वयता आनी मागीर तो भायर बसून परत भितर येता. हय कसो केन्ना समज दुसरे कावडे येयले जाल्यार तो तेंच्या बरोबर मिक्सअप जायना तो न्हावन भितर येता. हय कितें जाता ती मारत म्हणून हें करत म्हणून काय. हांव नको तेजें कितें म्हणल्यार तेंकां तेंचो संबंद गेला गो म्हणल्या भाशेन तेंचो न्हू. बरोबर. आनी ते बाकीचे कावळे कशे रिएक्ट करता हाका पळय येता पळय आदी तूं जाण हे कावड्याक कोणें हातीन घेवप म्हणल्यार हे सगळे येता सामके तांचे जॉयंट बरेच तांचे हें आसता सारकें. पूण आमकां कोणूच कांयच म्हणना कित्याक ते जाणा आमचो. मागीर बरो हुशार आहा. हेल्प आय पिव बाबा कम. आनी ते बाकीच्या मागीर तुमी सोडलें बाकीचे कावळे आहा ते सोडले न्हू एकलो आमी नको कहो कितें जालें पूण दोगांड आमी फ्री केले वचों दी म्हण तिका. हय आनी तूं जाणा घरान अशें दवरून मातशें अशीकूय कशी जाता गाण कोत्ता ते नको न्हू तांकां खबर आसा न्हू तिका. ना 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 चोच मारतलो दुसऱ्यांक चोच मारता तो. मारले कोणा चोच बीन. हय मारता मारता मारता. तुका मारता. म्हजें नांव सेलिना आझोविदो. कसो तूं हे कावळो आनी तुजें कशें कनेक्शन कितें आसा. हांव तो आमचो सारको म्हाजो क्लोज चड सारको म्हणजे म्हाका आलोंक दिना. इवन आतां हांव कितें रांदता समज गॅसीर दवरता आनी हांव म्हजें काम करता जालें म्हणटकूच तो थिंगा बोब मारता. म्हणजे हांव जाणा ऑलमोस्ट म्हणजे जालें जेवण पासून शीत बा कितें दवरलें तो थिंगा वचून बोबो मारता. सो म्हाका ऑटोमॅटिकली गमलें तें सगळें जालें म्हणजे इवन फोन येयलो भायल्यान हा झाडां बा कितें शिंपता जाल्यार तो शेवणी घालता. सो मागीर गमता येयलो इवन फोन वाजलो जाल्यार तो विसल घालता. सो ऑटोमॅटिकली गमता म्हणजे कितें तरी जालां. आनी आमी भायर सरलीं जाल्यार वयर वयता फर्स्ट फ्लोरार वचोन थिंगा बसून व्हडल्यान भोव मारप मामा काम. सो नेबरांक बसून गमता आमी घरान ना म्हणत. आनी तुका सगळ्यांत चड लायक. हय म्हाज्या फानार बसतलो किस दितलो. इवन आतां न्हिदला वचून जाल्यार तकलेक मसाज करतलो. इवन म्हणजे न्हीद म्हणटा आयकतलो इवन रोजार करता न्हू येवन बसतलो सारको अल्टराक पळोवन तोंड हालयता म्हणजे आपणें चिंतून तो रोजार करता गो. इवन ते बाय कांतारा हेजे मोबायलार कितें घातली न्हू त्या कांताराचेर तो डान्स करून दाखयता म्हणजे ते 6-8 बिटाचेर मोस्टली तो म्हणजे सारको नाचोन दाखयतलो. कंप्लीट म्हणजे फॅमिलीचो मेंबर जाला सारको. हय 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 म्हणजे ते कडेन तेज्या बरोबर रावंक म्हणजे मस्त ना जाल्यार कितें जाता खंय सोदूंक भोंवता ताका खूंय गेलो कितें गेलो तो सोदपाक राती नाच जालो म्हणजे मागीर सोदलो पळय तो वयर बसोन हाडलो. अशें केन्ना जालां तुका केन्ना सडनली नाच जाला मागीर तूं. हय कितलेच पण म्हणजे नाच जाता पळय म्हाका म्हणजे रडोंक येता खूंय गेलो कांयच मन केन्नाय मागीर वयर वचोन खूंय बसता मागीर सगळे आख्खे गोरबो ताका सोदूंक भोंवचो पडटा म्हणजे रावता खूंय आसला शेवणी घालना मागीर सगळो येता एक टायमार एक कावूक जालो जाल्यार मातशें देवंक मातसो त्रास करता मागीर वचोन हाडचो मागीर राती तें घेवन येयलें वयसून सगळ्या. इवन कोणें म्हणजे देरार नॉक करतलो आपूण सारको आतां ताका भायर घातलो आनी भितर बेडरूमान तर आहा देर नॉक करता लिटरली नॉक करता म्हणजे आपणाक देर ओपन कर मागीर हाडलो भितर एसीन बसता. मनशा भशेन. हय मनशाचे परस एक्चुली मनजात बरी म्हणपाची सारकी म्हणजे फेथफूल कहो सारको. हय इवन आतां हेजेर कॅमेराचेर बसून इवन कॅमेरा आतां एक कोण येयलो न्हू म्हणजे पळयत रावतलो मोबायलाचेर ते फोन मारलो तेजो फोन कट करप बायेचो. इवन लायटी ऑन ऑफ करता हे पळय हिंगासर आपूण ऑन ऑफ करीत रावतलो म्हणजे कोणें दिसता म्हणजे मनीस हें करता आमगेर कोण पर्सनल करता पूण तो आपूण आपणाक जाय तेन्ना लायटी ऑन ऑफ करतलो सगळ्यो एक एक टायमार आमी घरा येयले सगळ्यो लायटी ऑन गमना कितें आसता वय म्हणजे मागीर हो बटन्स मारून दवरता. हय आमचे वांगडा आसा सेल्फ्रा बाय आनी सेल्फ्रा बाय ल्हानपणा पासून कावळो ताजे बरोबर ताजो पॅट म्हणून आसा. इवन स्कुलान वतना खंय ते ताजे बरोबर ताजे बॅगाचेर बसतालो आनी ताजो इवन फोटो खंय 4th स्टँडर्डार आसतना ताजो फोटो नवीन टायम्साचेर आयिल्लो. सो इतले तांचे दोगांचें कनेक्शन आसा. सो ताका सेल्फ्रा बायक विचारया की ताजे कशें दिसता दिसता आनी तो कितें एक्सपिरियन्स तुजें एक कावळो पॅट म्हणून तुमी हें केला इतल्या वर्स. जेन्ना हांव स्कुलान आहलें तेन्ना इट वॉज लायक अ डिफरंट थिंग की नॉर्मली लोक हो पॅट कावड्यांक दोन नासलो सो टिचर बाय चात्ताली सेल्फ्रा आर यू शुअर यू रियली हॅव अ पॅट क्रो अशें बोले या टिचर एंड आय रिमेंबर वन्स जेन्ना हांव धाकटें आसतना डाडा गाडी ताका गाडयेन घालून हाडलेलो स्कुलान दाखोवपाक एंड ऑल द टिचर्स वर लायक शॉक टू सी that I actually had a pet crow.
सो इवन टील डेट नाव लोक आमकां वळखता की आमकडे पेट क्रो आहा म्हणून आनी जेन्ना एनी टायम आमी आतां खूंय वसत खूंयचे प्रोग्रामांक जावं नॉर्मल इवन बाजारांत तर वसत आनी दॅट पर्सन नो दॅट वी हॅव अ पेट क्रो पयलो क्वेश्चन तुमचो कावडो कसो आहा दॅट इज दॅट वन क्वेश्चन लिटरली तुका सांगू एक तरी मनीस आमकां विचारताच नो मॅटर लायक हू द पर्सन इज सो एक तेका लागून एक आमकांय मातशी आयडेंटिटी आहा कशी I don't know. My bond and his bond like brother sister. I would call him stupid because जेन्ना तो हांव जेन्ना फोनार तेका दिश्टी पडलें हांव जेन्ना कॉलर आहा तो रेड बटन मागता कट करपाक. You know how you have that brother sister bond. So it's like that ki you know he gets jealous and he cuts the call directly. Till date he does that. बंद पडटा सारको मारता रेड बटनाचेर मारता आनी बंद उडयता. सो दॅट्स वॉट दॅट बॉन्ड इज लायक अ ब्रदर सिस्टर कित्याक इतली आतां वर्सां आहा तो आनी म्हाका झगडीं करता तो कितें जालें अहें इन केस इफ लायक यू नो आय ऑब्वियसली आय गो एंड आय टीज हिम लायक दॅट येतलो चोंच मारतलो एंड लिटरली हील पॅक मी सो हार्ड दॅट ब्लड वील कम आय डोंट से एनीथिंग बिकॉज टू बी अंडरस्टूड बिकॉज इट वॉज माय फॉल्ट आय यू नो टीच्ड हिम लायक बट या इज अ व्हेरी स्वीट हॅलो as said पण ते हे मारल्यार तशें कांय हें जायना तशें तुका आयले जाल्यार सुद्दां तुका कितें इंजेक्शन बी घेवचें पडटा काय काय ना नॉन इन्फेक्शियस म्हणजे कांय तशें रिस्क कांय नासता ते भितर मारले म्हणून आनी ताका ताजें कशें कॅर घेता कोण सगळ्यांत चड ताका कॅर कोणें घेता मामा बिकॉज मामा चडशें तेज्या बरोबर आसता सो इवन आतां एक पॉयंटार हांव दाडा बसून ना घरान first thing he will say, even if we are there in the house, first person that he'll call out to his mama. Even once we enter in the house, first thing he'll say mama. Mama जशी पडोन आख्ख्या घराक तो भोंवतलो मामा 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 करून आख्ख्या घराक भोंवता तो. But he does get annoyed if somebody comes in the house. Like I remember many times, you know, लोक आमगेर येता like you know कितें बँड प्रॅक्टीस आसो तो कितें आसलो लोक येता. So he's let free in the house. एक पडे आमी ताका भितर घालता रुमान कित्याक आतां लोक अहो बसलेलो आहा न्हू and he doesn't like the person. I don't know how he doesn't like people and all like that. Certain मनशांक लोक तशें सगल्यांक कोन्ना. He'll go and he'll peck the person. ताजे खातीर अशें कितें प्रॉब्लेम जाले अशें कितें आसा केन्ना जालें एनी रिमेंबर एनी कशी इन्सिडंट वेर प्रॉब्लम आहे नो not problem as such. He's lucky. Or good thing and some good nice experience. I remember once जेन्ना आमी कॉटेजान रावतालीं आमच्या हेच्या सायडीक न्हू लायक इट्स नॉट लायक अ बॅड थिंग पूण वॉट ही सफर्ड एक्चुअली इज आमी लायक आमी टावर एक आहलोलो आमच्या बिल्डिंगेची कुशीक बिसायड्स द क्वॉटर्स. So I have personally seen how a bird gets, you know, affected by the tower. कित्याक तेका tumor balls जालेले. He had tumor balls all over his body, on his beak and you know on his legs and all. So we came to know it's tumor balls because Dr. Gustav, you know, he treated him for free. For free, like he literally, you know, used to give him injections for free. And he treated him that well that he's, you know, good right now. सो तेणे ती यू नो ते तेजे कितें पडलेले द बॉल्स हार्ड जावन अशें पडले ते सो ही सेंड दॅट फॉर टेस्टिंग तेन्ना म्हणूंक लागले ते ट्युमर बॉल्स सो वी रियलायज इट्स बिकॉज ऑफ द टावर रेडिएशन बिकॉज ऑफ द रेडिएशन सो आमकां सारकें अहें यू नो वी सॉ दॅट इफेक्ट दॅट प्रूफ दॅट यू नो हाव बर्ड्स गेट अफेक्टेड बाय रेडिएशन सो ते एक आहा एंड वेन ही वॉज स्मॉल आमी तेका भायल्यान दवरतालीं. So when you should keep him outside, he doesn't have two nails. I don't know if you've noticed. He doesn't have two nails. When he was small, no, तो बायलान आसतालो so rat तेणे येवन तेचे 2 नाक्षो काडलेले. So from that time तो मागीर आमी घरान दवरूंक लागले तेका. We had another crow inside. So तो तेका मारतालो so एका आमी बायलान दवरताले. So from then he also started residing in the house along with us. So these are like the two things that I remember that you know he suffered. One is like you know I feel you know आमी म्हणटा technology and you know we should have 4G 5G and all. I'm not against it but you know also has some effect. There is effect on birds also. We've personally seen that. Anik ek if you see like something known as socially ki I don't like when people put firecrackers. Te pita. So they are ते आवाजान आनी हें करून so we should be sensitive enough that we should understand not only human beings there are also animals and birds in
लिव्हिंग विथ अस आनी वी हॅव टू टेक केअर. Not only birds to that extent, even dogs. आमच्या घरान लायक वी हॅव 4 dogs. सो ते पासून इफेक्ट जाता. बरोबर. आमच्या घरान कितेंय फंक्शन आसूं आमी फायर क्रॅकर्स ओ कांय लायना बिकॉज दे गेट अफेक्टेड. रायट. Because of that reason. Now you cannot stop other people from doing that. You Exactly. But one has to be sensitive now. Yeah. People, everybody should become sensitive. Exactly. Not only pollution, but not only pollution is because an of addition thing. Additional is there. Sound pollution, water pollution, air pollution. That It is creates there. all kind of pollutions actually. That is there. And But- and त्यांका कितें they have more hearing power than us. So आतां पयस बसून हिडो जालो हे हिंगा भितर घरान. So that like we feel little like आतां आमचे so we feel little Exactly. like bad like ते भिता. तशें जाता आमकां. So only when you have that attachment with that animal or a Yes. bird, then you realize actually how our actions can affect them. Exactly. So if everybody, if we start thinking about it, then I don't think there will be any problem. Exactly. And hopefully you will have many more years आणि तर तुमच्या बरोबर असंच फॅमिली भितर रावचो. Fingers crossed. ओके आमी 25th of Jan तेजो बर्थडे करता एवरी इयर. तेजो म्हणजे ते दिसा ताका हाडलो पळय तो दीस. सो आमी ते दिसा केक हाडटा आनी तेजो बर्थडे करता. आनी वॉट्सॅपार घातली न्हू देर आर सो मेनी विशीस. म्हणजे सगळे लोक ताका विश धाडटा म्हणजे हॅपी बर्थडे टॉम, हॅपी बर्थडे टॉम म्हणून. म्हणजे लोक ताका टॉम म्हणजे आमी ताका पर्सनली बाशू म्हणून ताका उलो मारता. हय आनीक म्हणजे हॅपी कहो आसता सगळो करता हो. केन्ना असो डावन नासता असो. ना म्हणजे खुशी सारको म्हणजे आपणाक विश करता आमी मोबायलाचेर दाखयता ताका. मागीर म्हणजे केकीचेर पासून ताका हॅपी बर्थडे टॉम बॉम मागीर ते म्हणटा आमी भितर सरतना तो विचारप आयज कोणाचो बर्थडे म्हणटा ते जाणा आमी फकत मनजारीच्या बर्थडेक केक हाडटा म्हणजे स्पेशल तांकां हाडटा. सो तो डायरेक्ट आमकां केक कॅरसिटी विचारप हूज बर्थडे इज टुडे मॅडम म्हणटलो. टॉम्स बर्थडे, पॅरट्स बर्थडे म्हणजे मागीर ते प्लुटो आनी ते सुणी आहा तेजे सगळ्यांचे करता. आतां दोग जाणांचे 25th आहा म्हणजे हेजो बर्थडे आनी एक आमचो सुणो आहा. सो तेजो दोगांयचो म्हणजे 25th of Jan. मागीर दुसऱ्याचे एक 13th आहा. एकलो आतां हाडला रिसंटली 7 months जालो तो कॉटर्सान म्हणजे हितून फायर ब्रिगेडीन हाडलो. सो म्हणजे तेजी माय सारकी जाम जालेली म्हणूंक लागली ताका पयलो आमी ऑरिया म्हणूंक लागलो हाडलो. आतां तोय बरो एक्टीव जाला म्हणजे उलयता. हय लोकल पूण बरो फ्रेंडली सारकी म्हणजे आतां ती सगळीं अलोंग बरी वयता. हय इवन आतां सांगचें म्हळ्यार तो ऑलमोस्ट मरपाचो आहलो म्हणजे तो पोर आहलें पळय तें तेजी आख्खी फॅमिली मेली माई मेली दुसरी पोराय मेली. हें पळयताच म्हणूंक लागलें वील टेक दीस वन आनी ताका हाडलो म्हणजे मागीर ती आतां डॉक्टर पासून म्हणटा पोजान यू आर सो दिस थिंग म्हणटा लक्की म्हणजे दीस डॉग इज अ लक्की डॉग म्हणटा दॅट यू आर सेव्ड वन पर्सन्स लायफ म्हणटा. आनीक आतां तो हायटीक म्हणजे बरो जाला. सो ती म्हाका म्हणटा इफ यू डोंट वॉन्ट दॅट डॉग प्लीज गिव इट टू अस म्हणजे चड फ्रेंडली सारको. पयलीं म्हणल्यार म्हणजे आतां मातसो तो ती भिरांत खंय आहा ताका म्हणजे फायर ब्रिगेडीन ते सगळो सायरनाचो आवाज जाता न्हू मातसो कितें आवाज जालो पयलो धांव मारता भितर. आतां मातसो उलोवंक बरो लागला म्हणजे हेका हॅलो म्हणटलो आय लव यू म्हणूंक लागला आतां न्ही असो म्हणजे रिसंटली 7 months न्हू 7 months जाली ताका. म्हण आतां भितर म्हणजे सगळीं फ्रेंडली म्हणजे एसी बेसी घालून सगळे सुसेगाद आपणाच्या जाग्यार आसता. टायम जालो सगळे धांवता आपणाचें तिथो. भायर आतां फकत ते एकलेंच आसता तें जाल्यार अशें कोणें सोडलेलें पोजान हाडून कॉटर्सा कडेन सोडलेलें ल्हान पोर. मागीर हांव तिका जेवण घालूंक लागलें. जेवण घालता मागीर तें मातशें व्हडलें जालें जाता आमी कॉटर्स सोडपाक लागलीं म्हणजे तिका सगळीं कॉटर्सान धांवडावंक लागलीं. ते येवन आमच्या देरा कडेन बसताले. मागीर आतां आमी हिंगा शिफ्ट जाले तेन्ना हिंगासून ताका हांव जेवण धाडटालें. मागीर म्हाका थंयसर तिका म्हाका कोणें कॉल केलें मॅडम म्हणूंक लागलो ते तुमचे सुणें खायना जेवण जेयना म्हणजे आमी केन्ना एका वचोंक जायना जाल्यार उत्तालें. एक दीस आमी गाडी घेतली एका घातले गाडयेन आनी घेवन हिंगा हाडून चल्लें. आतां ते ऑलमोस्ट 20 years क्रॉस जाले म्हणजे आहा सुसेगाद हांव म्हणजे कोणा कडेन जाक ना उगीच आपणाचें बसता. मागीर ती कॉटर्सानसान फोन मारताली म्हणजे तुमी हाडून ते सुण्यांक पत्ते सोड हिंगा कोण आतां येतात ते आसल्यार कोण येयना हांवें म्हणलें ना आमी म्हणलें एक फावटी येयली आमी दिना कोणाक आसूं म्हणलें. म्हणजे ती लिटरली ताका सगळी चेस करताली अशी ते कोणाकूच कितें करना. फ्रेंड इवन रस्त्यार वचोन म्हणजे ते आपणाची आंग साफ करप आसलें म्हणजे गरम म्हणजे गरम जाता वयल्यान आख्खे ट्रॅफीक ब्लॉक जाताले म्हणजे दोनूय सायडीन ट्रॅफीक ब्लॉक पूण ताका अलाव करताले ते म्हणजे तिका एका म्हणजे बॅक तेजी गरमेक हरजिताले तिका आनी मागीर भितर येवप आसलें म्हणजे सगळें दोनूय सायडीन ट्रॅफीक ब्लॉक मार आमी ताका आपयल्यार पासून येना जालें म्हणजे इतली फ्रेंडली सारकी म्हणजे चड बरी. चडशी आमची सुणी तोरली म्हणजे लिटरली हिंग ती हाडूंक ना म्हणजे हय कोणें सोडलेली कितें गेलेली आमी हाडून पोसल्या पूण सद्याक सगळीं बरे भशेन आख्खी सगळें अलोंग जाता. 4 सुणी आहा एक पॅरट आहा आनी एक कावडो म्हणजे ते 3 कावडे गेले पूण सगळीं ऑन टुगेदर. हय काल सगळीं कॅट वॉक करतालीं पॅरट फुडें मागीर ती दोनूय सुणी आनी मागीर तो फाटल्यान कावडो.
पूण एक एक टायमार मागीर मातशें कितें जालें जाल्यार झगडटा, पूण एक आवाज केलो म्हणटच सगळीं आपापल्या जाग्यार वचून बसता. म्हाजो टायमपास तितून, दोगांय कामाक वयता, म्हाजो टायमपास तें कडेन. सगळो गो तूं हो उला मारतालो तो उला मारता, सगळीं सदीत भोंवता ना जाल्यार. हय म्हणजे म्हाका ते कडेन टायमपास को जाता सारको, म्हणजे तो उलयता इवन आतां तो टॉम तुका चड सारको मातशें दिसती पडना कमेस उला मारीत राव, म्हणजे ताका एक पाट दिसती पडलें मागीर सुसेग जाता. इवन हांव टॅरसीर वचून रोप घालूंक बो मारीत रावता लिटरली, म्हणजे थिंगा पासून येता आख्ख्या घराक तो भोंवता. आपयलो म्हणटच येता. एक एक टायमार मागीर भायर वचून बसल्यार मातसो त्रास करता भितर येवपाक, म्हणजे ताका भायर लायक वाऱ्याक पावसाक हो रावतलो आनी एसी सारकी लायक. म्हाज्या वांगडा आसा आजाबेदो फॅमिली, आनी ही आज हांव बरोवच्यान पळयलां की ही फॅमिली कशी मनजातीक आनी तांचे कडेन वेगळे वेगळे तरेची एनिमल्स आसा, बर्ड्स आसा. आनी हो आमचो टॉम स्पेशल गेस्ट, आनी तांचो हे सगळी जे आसा जे तांणी खंय खंय इंजर्ड जाल्ले कुत्रे, इंजर्ड जाल्लो कावळो हाडून तांचे कॅर घेवन तांकां डॉक्टराक दाखोवन तांकां बरें केलां. सो इतलें कंपॅशनेट काम ते इतले वर्सां करता. हाका 18 इयर्स जालीं, आनी मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे हेज बिकम अ फॅमिली मेंबर. ते अशी तांचे फॅमिलीचो मेंबर कसो प्रत्येक ह्या मनजातीक ते ट्रीट करता. तांचो कावळो आसूं, तांचो पॅरट आसूं, नाजाल्यार इवन तांचे कुत्रे आसूं. सो अशे तरेचे तांचे इवन मोस्ट इम्पॉर्टंट म्हणजे एवरी इयर तांचे सगळ्यांचे बर्थडे ते सेलिब्रेट करता. केक हाडून स्पेशल बर्थडे तांचो सेलिब्रेट करता आनी अख्खी फॅमिली तांकां विश करता. सो इतलो तरेचे हे डिफरंट आनी युनीक अशी फॅमिली आनी युनीक अशी हे तांचे पेट्स. आनी स्पेशली हो जो टॉम आसा तो तर वेगळे वेगळे तरी करामती करता, जे कावळो हरशीं असल्यो गोश्टी करना. पूण हे एक्चुली इट्स अ डिफरंट थिंग. इट्स लायक गिन्नेस बुकान वचपाक असल्यो गोश्टी तो उलयता, तो सांगता, तो लायट पेटयता. आमी आतां पळयलां आतां हाजे पयलीं तो लायटी पेटयता, लायटी बंद करता आनी कोण ना जाल्यार सगळे अख्खी घराचे लायटी पेटोवन दवरता. सो इतलें तो दाराचेर नॉक करता, किचनान खंय कितें शिजता आनी रेडी जाल्यार ताका तिका वचून सांगता. सो अशी इतल्यो गोश्टी तो करपाक शकता, एक कावळो करपाक शकता, हें आमी इमॅजीन करपाक शकपाना. सो ऑल क्रेडीट गोज टू दीस आजाबेदो फॅमिली. ती तांची इतली कॅर घेता, तांकां आपल्याच्या भुरग्यां भशेन ताका अक्षर सांबाळटा. आनी 1 आनी 2 वर्सांनी 18 इयर्स एक कावळ्याक सांबाळप इज समथींग ग्रेट. आनी हाजे पयलीं तांचे कडेन आनी 1-2 कावळे आशिल्ले, तांकां तांच्यांनी बरें करून तांकां सोडले. सो अशें तेजे हो वचना, हो तांचे कडेन इतलो अटॅच जाल्लो आसा की तो ताका भायर सोडल्या सुद्दां तो वचपाक तयार ना, तो परतो बॅक येता. सो अशे तरेची की आजाबेदो फॅमिली तांकां खरेंच अपुरबाय करपा सारकी आनी इतली बरी गोश्ट ती करता. आनी आतां शेवटी आनीक आमी हाजे पयलीं सुरवातेक सांगल्या भशेन मिस्टर आजाबेदो आसा, तो इज अ गूड म्युजिशियन. बरें ट्रम्पेट वाजयता, ड्रमर. आनी ताजे खातीर आमकां जस्ट रिक्वेस्ट करता की लास्ट निमाणे हो प्रोग्राम आमी क्लोज करचे पयलीं तांचो एक बरोसो एक ट्यून हाजेर जावची आनी आमच्या विवरां खातीर अशें तांकां रिक्वेस्ट करता. शुअर.
सुबह से इतने बच्चों को कंग्रेचुलेशंस टाइप कर चुका हूँ। किसी की बेस्ट कंपनी में प्लेसमेंट हो गई, किसी को बेस्ट स्कॉलरशिप मिल गई, तो किसी को बेस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटी में एडमिशन। पारुल यूनिवर्सिटी जब से NAC A++ हुई है, स्टूडेंट्स की तो निकल पड़ी है। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार। हांव दीप्तिका कोळकाराची टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो। फटीवाडो नेरुला गॅस सिलिंडराच्या गळटेक लागून आवय पूत जखमी, दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू, फुडलो तपास चालू। मांद्र्या यश शूटिंग अकादमीक सकाळी फांतोडेर लागलो उजो, शॉर्ट सर्किट जाल्ल्याचो अदमास। उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकारांका सुमार 30 लाखांचे लुकसाण, देवातय जिवीतहानी ना। लोटलेच्या नागरिकांचो वेरेणा सनबर्न आयोजनाक विरोध, ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबशा तरणाट्यांक वगडावचो पडला जीव। देखून सरकारान सनबर्नाचेर घालची बंदी, लोटलेच्या ग्रामस्थांची सरकाराक मागणी। ग्रामसभेत सनबर्ना आड थाराव संमत। बेकायदेशीर म्हशींची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोडेच्या सनसोडा वाठारांत गाडी जप्त, शेळले सावन सुरावले व्हरताले म्हशी, फातोडे पुलिशेंत कागाळो। पणजे जुन्या पुलाशेची अवतिकाय, आदाराक लायल्यो दिग्यो, सुवातेत चलता कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय, वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी आनी म्युझियम। स्पेशल रिपोर्ट। आनी श्रावण महिन्यातलो पयलो आयतार व्हडा उमेदीन मांद्र्या हांगासर धार्मीक विधी सयत आयताराची जाली पुजा। आता एक धक्कादायक बातमी। भाटीवाडो नेरुल वाठारांत गॅस सिलिंडराचो गळटेक लागून स्फोट जावन आवय पूत जखमी जाली। दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात, फुडलो तपास सुरू। भाटीवाडो नेरुल वाठारांतल्या एका घरांतल्या गॅस सिलिंडराक गळटी। घर बारीक आशिल्ल्यान आनी घराक जनेलां नाशिल्ल्यान गॅस गळटेचें रुपांतर स्फोटात जालें। ताका लागून हे घडणुकेंत आवय जया शिरोडकार आनी पूत दिलेश शिरोडकार गंभीर जखमी जाली। देखून तांकां उपचारा खातीर सध्या हॉस्पिटलांत दाखल केला। हो स्फोट इतलो खरो आसलो की फाटल्या घराक लेगीत ताचो धक्को बसलो। फाटल्या घराच्या जनेलाचे ग्लास फुटले। ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा। रिजनल ऑफिसर HP-चो ताका हें बरोवन आमी हें मागचें पडटलें आनी तें आमी करतले। तांकां लेटर बरोवन एक्झॅक्टली कितें जाला पळय तें कितें आसा जाणा, ह्या बसीचे इन्सिडंट खूब कडेन जाता। ह्या बसीचे हेका अनकॉन्फायन्ड वेपर क्लाउड एक्सप्लोजन म्हणटा। एक आसा ब्लॅवी, बॉयलिंग लिक्वीड एक्सपांड वेपरायज एंड देन एक्सप्लोड। तितून खऱ्यांनी न्ही उजो आसता, सरावंडींग उजो आसता आनी मदीं सिलिंडर आसता। पूण ही केस आहा पळय, हितून लिकेज जाल्यात, लिकेज जावन हो रूम पॅक आहा, पॅक जावन ती भितरूच उरल्या। आनी जेन्ना उरता पळय, म्हणजे जेन्ना पेटोवंक वयता कितें, तेन्ना तिका स्पार्क जावन ती एक्सप्लोजन जावन तो खंयसरल्यान तरी भायर सरपाक सोदता। सो ताका जागो भायर सरपाचो आसता पळय, तो फक्त दार आसता पळय, तितूंतल्यान तो भायर सरपाक सोदता। सो तें एक जावंक शकता, पूण आमी हेजेर हें करपाक शकना। फक्त HP डीलर किंवा जे पळय तेंचो रिजनल ऑफिसर आसा पळय, तेंचे कडेनूच सारकें एक्झॅक्टली कितें दोना भितरलें किंवा बाकीचें दुसरें कितें एखादें इलेक्ट्रिकली कितें आसूंक शकता तें तेंचे कडल्यान। पूण हितून सिलिंडर ब्लास्ट जावंक ना। हितून सिलिंडर ब्लास्ट जायना, हितून गॅस आसा पळय ती भायर वयता आनी ती प्रेशरायज जावन उरता ती। आनी कितें दुसरें आसा, LPG इज हेवियर देन एअर। दुसरो तिजो एक्सपान्शन रेशियो आहा पळय 1:273 टायम्स एक्सपांड जाता। म्हणजे तुम्ही चिंता की बारीक हे जर 1 kg पासून जाल्यार तर 273 टायम ती वाडटली। आता कितली वाडल्या आनी कितलो तेजेर प्रेशर जाला पळय त्या प्रमाणे ती मागीर स्पार्क जातकीर ती हें जाता। हांव थंय बसून आमच्या पेपर वाचतालो तेन्ना स्फोट जालो 7:40, 7:35, 7:40 ह्या टायमार जाता। तेन्ना स्फोट म्हाकाय दाखोवना, म्हाका सगळे कानान दोरी बसले, त्या बरोबर फुडल्यान उजो येयलो सगळें, दोळ्यांनी कांय दिसना। तिथे तो बघलो तो पेपर ते उडयलो आनी सगळें भितर धांवलो। आतां कितें जालें तें कळना। मागीर ते भितर जाता आमचो आवाज येयलो, भितर कितें वाड्यान उडलेला। तितल्यान तसोच हांव भायर येयलो।
भायर धांवन येवन जाल्यार पळयता ती भितर आसा भितर तांकां लोक हाडली भायर धांवन ती मागीर ती येयली सगळी शेजारी आयली खुशी तांकां बरें जाली आनी हांव ते तितलो वचून ते हेजे प्लास्टीकचे कुंड्यान आसले म्हणून सगळे कोवचे तेजे कितें आसले तितले तेजेर बसून थोडे भितर म्हाजे थोडे व्हरले आमचे जनाला तेचे ग्लास घेतले आनी भितर सगळे कोवच्याचे शिवड जाले आख्खे भितर कोवचे पडलेले सगळे भाटीवाडो नेरूळ हांगासर आणि आयज सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर एक अशी दुखद घटना समोर येयली ती म्हटल्यार शिरोडकर फॅमिलीच्या घरांत एक स्फोट जाल्याची खबर. हो स्फोट जेन्ना सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर जालो तेन्ना ही म्हायती पर्वरी पुलिसांक तशेंच पिलेन फायर टिमीक कळना फुडें तेंच्यांनी थेट हांगासर धांव घेतली. जेन्ना पिलेंचे फायर ऑफिसर आनी तेची पुराय टीम हांगासर पावली तेन्ना तांकां अशें दिसलें गेलें की जी शिरोडकर फॅमिली आशिल्ली जया आनी तिचो चलो दिलेश शिरोडकर हिका लागच्या कांदोलीम PHC सेंटरान उपचारा खातीर व्हेले. तशेंच तांकां थंयच्यान GMCन प्रिफर करण्यात येयलें. फायर टीम जेन्ना हांगासर पावली तेंच्यांनी रितसर अशी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें. तशेंच पर्वरी पुलीस हांगासर पाविल्ले तेंच्यांनी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना अशें कळण्यात येयलें की काल खंय तरी रातच्या वेळार चुकून मेबी जी गॅस ही आशिल्ली ती ऑन उरली आनी सकाळी जेन्ना जया शिरोडकर जी आसा तिणें जेन्ना गॅस पेटयली तेन्ना हो स्फोट जाल्याची खबर येयली. मात्र टी खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागून सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जालां. देवादायीन जिवीतहानी जावंक ना मात सामानांचे भरपूर लुकसाण जालां. मांद्रेच्या योगेश पाडलोसकर हांच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जालां. ह्या घडणुकेन जिवीत हानी जावंक ना मात सामानांचे भरपूर लुकसाण जालां. लागले म्हाका इला 5 सुमार फोन येयल्लो म्हाका सेक्रेटरीन फोन केलो तेन्ना हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेड फोन होता फायर ब्रिगेड फोन लागना आनी मागीर लँडलायन केलो सरान फोन केलो मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली आनी पयली आयला हांगा पेट्टा ओके हांगासर येयलो उजो पळोवपाक ट्राय केलो उजो वत पावना हांगासर येयलो आनी पावलेलो मागीर गेलो वयर मागीर तेन्ना सर पावलो ते हें केलें आनी आग बी सगळें हें केलें मागीर फायर ब्रिगेड येयली आनी बालदी थोडे सरांनी पाणी मारलें आनी हाडलें तितून फ्रीज बी हाडलें खूब फ्रीज हाडले TV हाडले तें हाडलें. ओके कशें काय लागलें तुका काय कशें कितें काय कळोंक ना सर सगळें कितें जालें तें. ओके सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचे एम्युनिशन आहलेले आनी प्लस गन आहले ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो सर्वर आहले सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें ना अजून म्हजो काय खबर ना कशें कितें ते. ओके कोणाक अशें काय इंजुरी बी इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. गोमंतक TV खातीर निवृत्ती शिरोडकर. व्हडलेपाट ताळगांवच्या एका फ्लॅटात उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान वॉशिंग मशीन आनी देवाऱ्याचो लासून कोबर जालो. सुदैवान हे वेळार फ्लॅटांत कोण नाशिल्लो म्हणून जिवीत हानी टळ्ळी. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कैद केल्या उपरांत तांणी गड्डूक थार येवन उजो पालयलो. वॉशिंग मशिनाचेर दिवो दवरिल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो दुबाव उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उक्तायलो. आमी तेजे कुशीक रावता आमी उजो येता जाल्यार परत इंडोनी पळय जाल्यार उजो येता जाल्यार आमच्या चेअरमॅनाक गेलो फोन मारपाक मागीर येयलो आमी हेका फोन मारले म्हणून रोखडेच काडले आमचे बावी सुद्दां काडले आनी दारू काडले वॉशिंग मशिनाक घातलो. सो भरपूर दुवर येयलो उजो येयलो. ओके कितल्यांक सुमार 10-10 सुमार. ओके सो सगळें उजो वॉशिंग मशिनाक लागलो वॉशिंग मशिनाक खंयचो वाडो आनी कितें आनी काय ना. आमकां पुलीस कंट्रोल रूमाच्यान 10 जावन 12 मिनटां कॉल आयले फ्लॅटाक उजो लागला म्हणून आमची इमिजिएटली आमची पणजे फायर स्टेशनाची गाडी आमी स्पॉटाक पावले एक 5 मिनटां भितर पावले आमी. सो कितें कितें लुकसाण जालां तेंचें लॉकडावन जाला ते एक वॉशिंग मशीन जाला आनी एक तेजो देवारो आनी बाकीचे बारीक बारीक कितें ते देवारान सामान फोटोज बिटोज आहा ते तेजे डॅमेज जाल्या. आनी कितें कारण आसा तेणें कितें केलां एक तेजी देवाचो तो देवारो तेणें ते वॉशिंग मशिनाचेर दवरलेलो तो मेल्ट जावन तेका वॉशिंग मशिनाक उजो लागलो हे कारण एक आसूंक शकता.
चड करून नाहीत कारण कित्याक तेणें वॉशिंग मशिनाचेर तेणें दवरलेलो सो ते शॉर्ट सर्किट मॅच जावन ताका उजो पेटला. ओके ते देवाचे हे आमचे आरत आहा ती आरत आहा ती हय त्याच्यार दवरले आनी ते तेजेर लागून ताका लागून ना तेजेर लागूनच उजो पेटला. सो शॉर्ट सर्किटाचे काही शॉर्ट सर्किट जावंचे ना. तेन्ना कोण नासली घरान कोण नासले? घरान कोण नासले, घर लॉक आसले. मागीर इमिजिएटली सायडीच्यान तेजे दार उगडले आनी आमकां वचूंक दिले भितर. ओके. बेकायदेशीर म्हशींची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोड्या सोनसोडा वाठारात एक गाडी जप्त केल्या. ही गाडी 3 म्हशी घेवन शेल्डेच्यान सुरावली वताली. मात हे संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान मडगांव आनी कुडचडेच्या बजरंग दलान सध्या फातोड्या पुलिशेंत हे विशीं कागाळ नोंद केल्या. पणजेचो आदिलशाह पॅलेसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. हे पॅलेसीत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालयान वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचे म्युझियमूय आसा. आदिलशाह पॅलेसीच्या अवतिकायेचेर हो स्पेशल रिपोर्ट. हो पणजेचो आदिलशाह पॅलेस, पयलींची विधानसभा, ताका जुने पलाशूय म्हणटात. गोंयच्या दायज आशिल्ल्या ह्या वास्तूची सध्या सारकीच अवतिकाय जाल्या. वचात थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो धिग्यो लायल्यात. ह्या वास्तूंत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासीस आनी हांगासरूच सरकाराचे म्युझियमूय आसा. पयलींच ह्या दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वयल्यान तातूंत हो सगळो कारभार. ह्या विशयी कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारल्यात. ताणें सांगलें ते अशें. एक गोष्ट म्हणल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हे तें ऑफिस थंय ना. ते कला अकादमीचें आमचें ऑफिस जें आसा तें आमी टेम्पररी शिफ्ट केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट कला अकादमीचें वेस्टर्न म्युझीक जें आसा तें आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रेमायस जी आसात अर्थात कला अकादमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिविजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन जें कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक, वेस्टर्न म्युझीक, आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पूण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days or 25 days अशें सुमार लागतलें इन्स्टॉल करता. आमी आसात सध्या आदिलशाह पॅलेस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिलशाह पॅलेसाची ही जी बिल्डींग आसा ती सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आनी हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता. ही जी बिल्डींग आसा ती आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिलशाह पॅलेस म्हणजे तेन्ना हो पॅलेस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिलशाह पॅलेसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जालेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी उदक गळलेल्या कारणान थंयसर तेंच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिलशाह पॅलेसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हे जे म्युझियम आसा त्या म्युझियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हे जे स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक TV खातीर श्रावण महिन्यात वेगवेगळे सण आमी मनयतात. आठवड्याच्या प्रत्येक वाराक श्रावणात परब आसता. तशेंच ह्या म्हयन्यात येवपी 4 आयतारांची बायलां पुजा करतात. देखून मांद्रे अश्वे हांगासर आयज श्रावणांतलो पयलो आयतार धार्मीक विधी सयत व्हडा उमेदीन मनयलो. आयतार पुजला. आयतार पुजप म्हटल्यार नेमकें कितें करप आसता?
आयतार पुजा म्हणजे पहिली पूर्वजांची अशी प्रथा हा, नवी नका लगीन करून हाडली काय ना, पहिली आयतार पुजा बसतात. ते एक महिन्याचे श्रावण म्हयन्यानूच ते 4 आयतार येतात पुजपाचे. मागीर ते आयतार पुजप आनी 2 आयतार 4 आयतार येयले जाल्यार 2 हांगा घोवागेर पुजप, 2 आवयगेर पुजप. ओके. म्हणजे नेमके कितें करप आसता आयतार पुजप म्हटल्यार? आयतार पुजप म्हणजे ही पत्री काडप सगळी, एक हेजे खोले हेजे घेवप, पानां खावची, तेजे पुडे करप, तेका अशी 2 फुलां लावप, एक इडो दवरप पानांचो, आनी ही पत्री सगळी कितें म्हणून आदले ते सोश्याचे कान म्हणून, शितेचे केस. पत्री म्हटल्यार भायले जी पानां भायली काय काय अशी नडणी येता न्हू ती झाडां, ती हाडून आयतार पुजप आसता. म्हणजे निसर्गातली सगळी पानां बिनां हाडून, पानां, वेली, अनंताची पानां म्हणून अशी फूल झाडाची पानां, ही सगळी हाडून ती पत्री घालप. शेरवाडा आसता म्हणजे आमकां हांगा मेळना न्हू म्हणून आमी शेरवाडा घालूंक ना. ती धवी पानां शेरवाडा ती घालतात आनी तो आयतार पुजप. तेका मागीर आतां पुजलो दनपारां मागीर वाडी करून दाखोवप आनी मागीर सांजचो 6 जाली काय व्हरून पावप. पाव म्हळ्यार खंयसर पाव आसता? कुशीन पावपाचो. आपणाक जाता जाल्यार मरासर करप, ना जाल्यार 5 करप, नाल्यार एकूच करून सोडटा. म्हणजे 1 वर्स करप आनी सोडप? नाल्यार 5 तरी करूंक जाय. खरें ते करप आसता म्हटल्यार हांवें 5 करून सोडले. आतां म्हाजे व्हडले सुनेन 1 करून सोडला. आतां ही धाकटी सून कितले करता पळोवया. म्हाजी आजी हाडली न्हू, आजयेन म्हाजे मरासर केले. सामके अशे जमनीक तेकलेले तोंड म्हटल्यार तरी सुद्दां तेणी आयतार पुजून केल्ले. ओके. आतांच्यांक जायना. म्हणजे बायलांची एक हे कशी श्रावणातली? श्रावण म्हयन्यान नये व्हंकले वचून सुरवात जाता आनी ते करप. उपास बी करचो आसता? उपास आसता. आयतार म्हणजे गोवा खातीर उपास. फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी आयज कुडचड्यार संडे डायलॉग आयोजीत केला. मात हे विशींची म्हायती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांकां दिवंक ना. विजय सरदेसाय काँग्रेसीक भिता काय कितें असो प्रश्न काँग्रेसीचो मोरेना रिबेलोन केला. आमकां खबर आसली की विजय थिंगा एक मिटींग घेवपा आहा म्हणजे कोण बाजारान जाय खबर चालू आहा. तर आनी एसेंब्लीतूय बी ताणें सांगलें की आपण निलेशा सांगलें डायरेक्ट आपण तुगे कुडचड्यार मिटींग घेत म्हणून. आनी तो एसेंब्ली म्हणजे वॉज व्हेरी वोकल. आनी तेजेर म्हाका दिसलें हो कितें हेका खबराला कितें जाल्यार दाखोवपा सोदता म्हणून. आनी अमिताभूय फोन केलो आमगे प्रेजिडेंटाक, तूं आसतलो ते मिटिंगेक? म्हाका कांय सांगलें म्हणून. सो दीस इज लायक मातशें एलायन्स जेन्ना आमी एलायन्सा खबर उलयताय 2022 विजयाले एलायन्स आहले विथ द काँग्रेस. आतां आमी फाटीं MP इलेक्शनाक एलायन्सान झगडले. सो जेन्ना तूं कुडचड्यार मिटींग घेता, the constituency where our president has contested election and will be contesting also in the future, तूं तेका भायर दवरता मागीर काँग्रेसी भिता बारबो काँग्रेसा बारबो घेवन करून जालें न्ही मिटींग. दीस इज वॉट आय फील एज अ काँग्रेसमॅन. सो तो आपलो हे व्हडपा सोदता अशें दिसता तुमकां? हांव तेजेर कांय उलोवपा सोदना. बट इट इज तेणें पळय सद्याक कितें मिटींग थारायल्या. ही शूड हॅव टेकन invited the president of the Congress party, Amit Patkar, and he is from that constituency. एक तो प्रेसिडेंट जाता, दुसरो ते गेली ती कॉन्स्टिट्युन्सी. तूं तेका पळय न्हू, तूं तेका भायर दोवन तूं कसो कोणाक दाखयता फायनली? आय डोंट नो. सी इफ यू आर टार्गेटींग BJP, यू हॅव टू बी विथ द काँग्रेस न्ही. काँग्रेसाक बारबो व्हरपाकूच जाय न्हू. दीस इज वॉट आय हॅव टू से. सो अमित पाटकर हेजेर काय उलयना, प्रेस नोट काडना, तुमी कित्याक लागनात न्ही तुमकां? No, that is, see, आमकां कितें न्हू, सी वी आर, आय माय पार्टी हॅड सॅड ऑल्सो. आमकां कितें, वी आर सिन्सियर पीपल कळटा न्हू. आनी वी ऑल्सो वॉट एवर वी फील वी पूट इट एक्रॉस. आनी आमकां नाका द पीपल शूड नॉट गेट मिसडायरेक्शन तेंका जावपा नाका. एसेंब्लीन हांवें चोयलां बरो उलयलां, सगळें बरें उरलें, विजय सगळें बरें उरलें. आनी ऑपोजिशनान एक कंबायन काम केलें हे पाटी. ऑपोजिशनान एकटें आसपा जाय न्हू. सडनली तूं मिटींग करता एके कॉन्स्टिट्युन्सीन आमगेल्या अमित पाटकर आयल्या. दॅट इज ऑल्सो ही इज द प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी, काँग्रेस पार्टी. आनी तेका तुमी भायर कितें दवरताय? तेका घेवपा जाय न्ही तुमी. आल्तीन वाठारांतले एके पोरणे इमारतीचो भाग कोसळिल्ल्यान पणजी महानगरपालिकेन ती इमारत मोडपाक सुरवात केल्या. हे काम सुरू आशिल्ल्यान सांतिनेज ते आल्तीन मेरेन रस्तो येरादारी खातीर बंद दवरला. तशेंच लागसारच्या 4 घराब्यांची हॉटेलांत रावपाची सोय केल्या. शेनवारा ती पोरणी इमारत कोसळिल्ली. ताच्या उपरांत महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी त्या इमारतीची पळोवणी करून इमारत मातये भरण करची म्हणून आदेश दिल्लो.
So I spoke to the PWD roads guy. He's sending one of his engineers and he's also coming. So I will see, I cannot wait now for collector's order or for deputy collector's order. I will start breaking the building now the moment PWD says it's okay. And then we can follow the procedure later. Because now it is an imminent risk of falling. And nobody's life should be risked because of procedure. So we'll stay here until it gets... सेकंड बिल्डिंगचे इंडिकेशन दाखवतात ती कॉलेप्स But it's better to break it now only instead of waiting for this thing. See, that is another building also that might... आणि कोणाक इंजरी ना न्ही Nani count number. someone was staying there? Nobody affected. It was abandoned only there. Okay. Nobody was staying inside luckily. Okay. That is another building also we have to look at over there. We'll see. It is already in disaster list, no? Yes, yeah, it is already in. That's So, long. 2 more are there over there on the way only. Yeah, so everything will get thing. I have to check and see if they have stability reports done for those buildings. If they are done, then we will ask collector and deputy collector. Right now, everyone is vacant from here. So we've asked the police to remove the people from the houses, just in case, as a precaution, or at least until the work's done. Once the building comes down, then once we clear the building down, then it will be fine. Then I'll send my trucks and everything to clear everything also. Thank you. तिनाक सुमार गजाल काल ही पयली 2 बी भायर येयली आनी म्हाजो चलो थिंगी खेळटालो म्हणून म्हाका म्हणाली आनी हांव बाबू पळोवपाक ही म्हाका सटकून म्हणाली आगो बिल्ली म्हणाली सामकी कपशें पडटा आनी हें जाता म्हणाली अशी मोडोन कशी पडना तसो आवाजूच येवंक लागलो माती मरे आनी हांवें म्हटलें पडटा बिल्डींग हां म्हटलें पडटा ही तितल्यान म्हटलें हेका सांगलें सगळें म्हटलें आमी सगळें सामान आमचें कितें आसा तें करुया म्हटलें आनी भायर सरूया म्हटलें बेगिना अशें म्हटलें कंप्लेन वचून करुया म्हटलें बाबा वचून पळयतालें सेकंड सॅटर्डे न्हू ती बंद न्हू मागीर कितें करतलें पळयलें जाल्यार फोन केल्यार कोणाक ना कोणाक म्हणलें आतां बाबू ना म्हणलें भायर गेला म्हणून आनी तितल्यान आमचें कितें जालें मागीर म्हटलें हेका म्हटलें तशें जाल्यार आमी म्हटलें आतां वचूया घरा येवया म्हटलें घरा येता जाल्यार आमकां न्यू फोन येयलो बिल्डींग पडली म्हणून सांगलें आनी स्टार्टींग कितली घरां आसतात टोटल तुमची आमी 2 जाण आमी सकयल 2 जाण भाव 2 जाण वयर रावता 2 जाण सकयल रावता आनी तेवटेन तिंका फॅमिली खूब हें आहा म्हणजे भंयूच कसो आनी ते मिल्ली मदीं न्हू हेवटेन तिंकां सामको भंय कसो आतां आमकां सगळ्यांक ती दोगांनी आमी तिगांक आमकां सगळ्यांक आतां हेणी बाबूच्या चेड्यान आतां आमकां हॉटेलार बूक हें दिला बूक हें केला हॉटेलार रावपाक हें दिला बूक रूम दिला केन्ना पर्यंत बीन असं ते आतां तेणी 2 दिसां खातीर सांगलां म्हाका आमकां तेणी म्हणून आतां पळया न्हू कितलें आनी बिल्डिंगाचें काम केन्ना जातलें अशें बी कितें विचारलां ना तशें तेणी कांयच सांगूंक ना आमकां केन्ना आमी क्लियर बी जातलें तशें कांयच ना म्हणलें आनी तरी पूण तुमकां आमी सगळें तुमचें घर सेफ म्हणजे अशें कांय तुमकां हें करी जायना तशें आमी मोडटा म्हणून सांगलां तेंच्यांनी आनी प्लस डॅमेज समज जालेंच जाल्यार तुमकां आमी दिताय सांगलां तें सांगलां तेंच्यांनी आमकां दिवचल शारांत बसयल्ली सिग्नल यंत्रणा फाटल्या म्हयन्यापासून बंद आसात ताका लागून सध्या येरादारीचेर नियंत्रण नाशिल्ल्यान अपघातांची शक्यताय वाडल्या मजगती फुडल्या सप्तका भितर सिग्नल यंत्रणा जाग्यार पडटली अशें नगराध्यक्ष कुंदन फळार हांणी सांगलां सिग्नल म्हणजे कितें तरी तांत्रीक कितें तरी हें येयलां आसतलें आमी त्या पर्सनाक कॉन्टेक्ट केला ताणें सांगलां 1-2-3 दिसान आमी येवन पळयता म्हणून सांगलां सारकें करून दिता म्हणून सांगलां आमकां पण आता थंयसर मातशें ट्राफीक कंजेक्शन जाता मातसो त्रास जाता पूण सध्या तरी बरें चलता कांय तशें हें जावंक ना म्हणजे अडथळो कसो येवंक ना म्हणजे फुडल्या विका भितर जातलें करून दिता येता म्हणून सांगलां बेगींतल्या बेगीन येता म्हणून सांगलां 3 वर्सां पयलीं दिवचलच्या छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडेन सिग्नल यंत्रणा बसयल्या ही सिग्नल यंत्रणा बसयल्या उपरांत ह्या सर्कला कडेन येरादारीचेर तशेंच अपघातांचेर नियंत्रण येवपाक बरीच मजत जाता मात फाटल्या 15 दिसां परस चड तेंपा पासून ही सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ली आसा मेळिल्ले म्हायती प्रमाण टॅक्निकल प्रॉब्लम निर्माण जाल्ल्यान ही सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ल्याचें कळटा सिग्नल यंत्रणा बंद पडिल्ल्यान सध्या ह्या सर्कला कडेन चडशे वाहन चालक नेम पाळिनासतना आपणाक जाय तशी वाहनां चलयतात ताका लागून बरेच फावटी वाहन चालकां मदीं गोंधळ निर्माण जाता चडशे फावटी वाहतुकीची कोंडी निर्माण जाता मेळिल्ले म्हायती प्रमाण ही जी सिग्नल यंत्रणा बसयल्या त्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन पालिकेन संपर्क सादिल्लो आसा मेळिल्ले म्हायती प्रमाण फुडल्या सप्तका भितर ही सिग्नल यंत्रणा
जाग्यार घालून दिता अशें उतर संबंदीत कॉन्ट्रॅक्टरान दिल्लें आसा. आतां पळोवचें पडटलें ही सिग्नल यंत्रणा केन्ना जाग्यार पडटा आनी छत्रपती शिवाजी महाराज सर्कला कडले येरादारीचेर केन्ना एकदां परत नियंत्रण येता तें. गोमंतक TV खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत. एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचे लागीं लागीं निश्चित जाल्ले आसतनाच आता भंडारी समाजाकूय आरक्षण दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या. बस धनी संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकरान भंडारी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी केल्या. ताच्या कोतान भंडारी समाजा खातीर खंय 12 मतदारसंघ आरक्षीत करचे. सायलंट मोडाचेर जे नेतृत्व आहा गेली 2-4 वर्सां भंडारी समाजातले कोण तरी म्हणटा की आमी ऑनलायन जी संघटना आमी कमिटी काडल्या ती ऑनलायन कमिटी धरून सुद्दां जर आमी गेले जाल्यार आतां ऑगस्टान ताचो कार्यकाळ सोंपता. तेंच्यांनी खंयच फुडें इलेक्शन वगैरे घेवपाची हालचाल करूंक ना. ताका लागून सगळे युवक मोठ्या संख्येन आनी जे आमचे आदले भंडारी समाजाचे लोक जे आहा हेंच्यांनी फुडें सरून जे मागणी केल्ली आहा आनी फाल्यां एक स्नेह मेळावो आमचो सनग्रेस गार्डन बेतोड्या फोंडा हांगासर दवरलेलो आहा. सिनियर लिडर जे आहा भंडारी समाजाचे रवी नायक हे ताका तेंचें मार्गदर्शन लाभतले आनी बाकीचे आजी माजी आमदार हांकां सगळ्यांक आमी उलो मारला की तेंच्यांनी उपस्थित रावचे. आयजूय परत आमी उलो मारता सगळ्यांनी हेवे दावे कितें आहा ते पयस दवरून समाजाक लागून. कित्याक आयज समाजान आमच्या भंडारी समाज मेजॉरिटीन आसून आयज आमकां वंचीत रावचें पडटा. कारण आयज आमी पळोवंक गेले गोवा विधानसभेचे 4 सीट आतां एसटीक रिजर्वेशन जाल्ले आसा. एक SC का म्हणजे 5 मतदारसंघ गेले. तर आयज आमकां जे पळय मतदारसंघ पळय बाकीचे पळय रिजर्वेशन 35 मतदारसंघ उरयले तर 12 मतदारसंघ तरी आमकां OBC म्हणजे खास करून भंडारी समाजाक रिजर्वेशन मागपाची आवश्यकता आनी ह्यो जर मागण्यो दसाच घालतलो जाल्यार सगळ्या आमी एकीकडे येवपाची गरज आहा. टी टाइम बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी ह्यो अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडत. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आणि हे विशीं लोक जे आसा ते अजा भुगतायतात. कितले पुराय जाला हेचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनां गाडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंटा तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरूं नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या न्यूज रूम अपडेट्स लायव्हान हांव संजना अंजुनकर तुमकां येवकार दिता. दर दिसा प्रमाण आयच्या दिसा कितें घडलें हें जाणा जावन घेवया आमचे न्यूज एंकर्स आनी सब एडिटर्सा कडल्यान. सगळ्यान पयलीं ऐश्वर्या केरकर हाचे कडेन ताणें खंयची बातमी केला ती पळोवया. आज श्रावण महिन्याचो पयलो आयतार. ह्या म्हयन्यांत येवपी 4 वा 5 आयतार बायलां पुजतात. देखून आयज हो श्रावणांतलो पयलो आयतार पुराय गोंयांत धार्मीक विधी सयत व्हडा उमेदीन मनयलो. दुसरी म्हत्वाची बातमी म्हणल्यार बेकायदेशीर म्हशींची तस्करी केल्या प्रकरणांत फातोर्डा संसोडा वाठारांत एक गाडी जप्त केल्या. ह्या संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान मडगांव आनी कुडचडेच्या बजरंग दलान सध्या फातोर्डा पुलिशेंत हे विशींची कागाळ केल्या. ह्यो दोनूय बातम्यो तुमकां 7 बुलेटिनांत पळोवंक मेळटल्यो. ऐश्वर्यान 2 बातम्यो सांगिल्ल्यो आसा. आतां फुडें ऐश्वर्या खोर्जवेकर हाचे कडेन तेणें खंयची बातमी केला ती पळोवया. आयची जी बातमी आसा, ताळगांव आयज ग्रामसभा जाल्ली. ह्या ग्रामसभेक वेगवेगळे विशय थळाव्यांनी मांडले. मेन जो मुद्दो म्हणजे रोमी लिपीक देवनागरी सारको समान दर्जो दिवचो असो ते तांच्यांनी ही मागणी प्रस्ताव केल्लो, प्रस्ताव मांडलेलो. उपरांत पंचायतीन हो प्रस्ताव आसा तो मान्य केलेलो आसा आनी सरपंचान सांगलें की हेज्यो ज्यो उदरगतीक जितली उदरगत जातली तितले आपूण तेंको दिता अशें तिणें सांगलेलें आसा. आनी दुसरीची बातमी म्हणजे ताळगांव एका फ्लॅटाक उजो
लागलो पण त्या वेळार फ्लॅटान कोणूच नाशिल्लो, कोणाकूच कांयच जावंक ना. थळाव्यांनी उजो बालुपिद्याक कळीत केलो आनी उजो पालयलो, पण तेंचें अशें म्हणणें की वॉशिंग मशिनाचेर दिवो दवरिल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो दुबाव उजो बालुपिद्यान असो उक्तायला. ही जी दोनूय बातम्यो आतां तुमी सेंट पिंपळा बुलेटिनाक पळयात. सध्या सावथांच्यो ग्रामसभा जाता तेतून चडसो विशय तापता ते म्हणजे सनबर्न आनी हेजो रोमी कोंकणीक समान दर्जो दिवपा संबंदी थाराव जाता. तर हे विशीं आमी तुमकां सांगतले. आतां फुडें या गौरीश गांवकर हाचे कडेन ताणें खंयची केला बातमी ती पळया. काल सांजे 5:30 वरांचेर सुमार आल्तीन ते सांतेनेज हो जो रूट आसा त्या रुटार ते सायडीक एक बिल्डींग आशिल्ली जी ओल्ड बिल्डींग आसा. ती बिल्डिंगेचो एक सायड कोसळ्ळी आनी ही बिल्डींग कोसळ्ळी म्हणून 4 घरांक एफेक्ट जालो. म्हटल्यार सायडीक जी 4 घरां आसात तेंची रावपाची ग्रस्ती खंय तरी हाल्ली आनीक तांकां मेयरान रोहीत मोन्सेरातान सद्याक एक टेम्पररी बेज तांकां एक हॉटेलान तांकां शिफ्ट केल्ले आसात. सो 2 दिसां खातीर तांकां हॉटेलान शिफ्ट केल्ले आसात आनी तशेंच थंय बिल्डींग कॉलेप्स करपाचें काम फूल नेटान चालू आसा आनीक ती बिल्डींग बेगीन कॉलेप्स जातली अशी सगळ्यांची आशा आसा. सांतिनेज जी बिल्डींग आसा ती आतां कॉलेप्स जी हटोवपाचें काम सुरू आसा म्हणून जो पणजेचो आल्तीनचो रस्तो आसा तो सद्या बंद आसा हाची नोंद घेवची. फुडें ह्या दिप्ती कडेन ताणें खंयची बातमी केला ती पळोवया. जशें संजनान आत्तां सांगलें की ग्रामसभा विशय जो सद्या तापता तो म्हणल्यार सनबर्नाचो. अशोच एक ह्याच विशयाचेर लोटलेची ग्रामसभा सनबर्न आनी रोमी कोंकणीक अधिकृत भाशेचो दर्जो दिवचो तशेंच वेर्ना जावपी जो कोयर प्रकल्प आसा ह्या 3 विशयांचेर लोटलेची ग्रामसभा बरीच तापिल्ली आसा. नागरिकांनी वेर्ना सनबर्न आयोजन करचें न्ही असो तांचो खर विरोध आसता आनी उक्तायिल्लो आसा. ही जी पुराय बातमी आसा तुमकां 7 वरांचेर पळोवपाक मेळटलीच. आनी एक म्हत्वाची म्हळ्यार मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमी जी योगेश पाडलोसकरांची यश शूटिंग अकादमी आशिल्ली ती आज सकाळी उजो लागून तांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जाल्लें आसा. मात ह्या घडणुकेंत सुदैवान कोणाची जिवीत हानी जावंक ना. ह्यो दोनूय तुमकां बातम्यो गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक पळोवपाक मेळटल्यो. मांद्रे जो उजो लागिल्लो तो शॉर्ट सर्किटाक लागून लागिल्ल्याचो अदमास सद्या आसा आनी तर ह्यो सगळ्यो बातम्यो तुमकां गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनान पळोवपाक मेळटल्यो. तशेंच आमचे टॉप 25 8:30 वरांचेरूय आसता. तातूंत आमी गोंयच्यो धरून भायल्यो बातम्यो तुमकां दाखयता त्योय तुमी मुजरत पळोवच्यो. कॅमेरामॅन यश आडाळकरा सयत हांव संजना अंजुनकर. हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमांतल्यान घेवन येतात. गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन ह्या बुलेटिनांतल्यान पावयतात. गेल्या पाहिजे की ही 2री आणि 3री फेरी आहे. पुराय गोंयांत कितें घडलें. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडीक इन्सिडंट घडलो. गोंयच्या कांय वाठारांनी बरो वाऱ्या वतेचो पावस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाच्यो केल्ल्यो तांच्यांनी. गोंयची फामाद माल्याची जात्रा आनी हे विशीं लोक जे आसा ते अजा भुगतायतात. कितले पुराय जाला हाचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लो आसा. ग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरिल्यात. तंबाखूच्या व्यसनाक आडोवपा खातीर संवसारीक पावंड्यार भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली. आनीकूय महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. एक्सचेंज फॉर मिडिया ह्या एक रेप्युटेड कंपनीन गोंयान फाटले 2 दीस जाले एक इम्पॉर्टंट अशें रिट्रीट ऑर्गनायज केल्या. बिजनेस लिडर्स रिट्रीट हें ताचें नांव आसा आनी हातूंत भितर सकाळ ग्रुपाचो एक मुखेल असो वांटो आसा कारण एक मेजर स्पॉन्सर आसा. आनी ही रिट्रीट इतली इम्पॉर्टंट आसा कारण भारतांतले सगळ्यांत टॉपमोस्ट वेगवेगळे ब्रँड्स आसा तांचे बिजनेस लिडर आनी तांचे सिनियर लिडर्स आनी मॅनेजर्स हांगा ह्या कॉन्फरन्साक आनी ह्या रिट्रीटीक आयिल्ले आसा. आनी
ते 2 दीस जाले तांचे ब्रेन स्टॉर्मिंग चालू आसा वेगवेगळ्या विशयाचेर आनी खास करून मार्केटींग आनी एडवर्टायझींग ह्या विशयाचेर डिस्कशन चालू आसा. ताजे वेगवेगळे एक्सपर्ट आयल्या एडवर्टायझींग फिल्डांतले, मार्केटींग फिल्डांतले, इवन IT फिल्डांतले. आनी खंय नवी ट्रेंड आसा मार्केटिंगा भितर एडवर्टायझींग भितर नवी कितें ट्रेंड आयल्या, AI टेक्नॉलॉजी कशी बदलता, फूल एडवर्टायझींग फिल्डांतले ट्रेंड्स हे हातूंत भितर ते हाजेर डिस्कशन चालू आसा. आनी तांचे भितर नेटवर्किंगूय जालां, एकामेका भितर ते मेळटा आनी एक वेगळ्या तरेचो एटमॉस्फियर आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. चार्जड अप असो एटमॉस्फियर आसा. सो आमी आतां पळोवया हे जे रिट्रीट आसा त्या रिट्रीटाक जे कोण अटेंड केल्या इन्वायटीज आसा तांचे कडेन उलोवया, तांचे अनुभव कितें आसा, तांणी कितें एक्सपिरियन्स करता फाटले 2 दीस हे आमी पळोवपाचो प्रयत्न करूया. Experience thanks to E4M and Sakal Group. It's good to meet industry people, get to know many things they do for different brands, and got to learn about the AI as well, and luckily got to know much more from like-minded people. So that was the best part from this retreat. So one of the best thing was to meet different people from different brands, not only auto but from FMCG, from lifestyle, and get to know, and also like to meet agency people as well. So that was one of the best thing which we got to know over here. And learning from the experts about the AI, especially from Microsoft leadership, was eye-opener in terms of how do we use AI and bring back to our daily life. And thanks to E4M Sakal Group for organizing such a I would say very well prepared and well organized retreat for the entire leadership group. Hi, I'm Shelja and I am the Director Marketing for PepsiCo Beverages. It was a great pleasure being here on the Business Leaders Retreat by E4M. I think it was a very well organized session with a lot of people coming, interacting, connecting with each other. It was a great experience for me. Also, some of the sessions were really good. I think the women panel was really good. I think it's a much needed thing that we're doing today, how we're talking about women, how everybody wants to bring about the change, and I loved being here. Thank you so much. Hi, my name is Abhinav. I'm from Make My Trip. So we just attended the E4M Business Leaders Retreat powered by Sakal. I think one of the most amazing experiences that I've had at any retreat so far. Really, really wonderful learning experience with other partners, learning from other marketeers and other publishers as well. Always good to understand what the others are facing as challenges in their industry and learn from them. Look forward to the next version as well. Cheers. Hi, my name is Kedar. I think the overall experience has been really great here. The last 2 days have been complete switch off from work, which is great. What's interesting is the way a lot of perspectives have been thrown. At one end, you're getting a lot of perspective on what is new age, how things are happening, what new medias are coming up, and the other end, you're actually getting time to bond with the industry. It's a very small industry, and I think it's a first where so many of the industry people are coming together. It's, I think, first of its kind, and I'm grateful that I could get some time here. Wishing you success, and I hope more of these comes next year as well. Thank you. माझं नाव कृष्णाराव बुद्धा आहे. मी पार्ले प्रोडक्ट्स येथे काम करतो आहे ॲज अ सिनियर कॅटेगरी हेड. इथे येऊन मला खूपच आनंद वाटला. आजचा म्हणजे कालपासूनच जी प्रोग्राम लाईनअप केलेली आहे खूपच इंट्रिगिंग आणि इंटरेस्टिंग. जे मास्टर क्लासेस पण होते आजचे ते खूपच नॉलेज एनहॅन्सिंग, नॉलेज एनरिचिंग होते. आजचा पूर्ण सेशन पण रुबी क्यूबचा असो किंवा तो मॅजिक शो असो, खूपच आनंद मला झालेला आहे. आणि सकाळबद्दल बोलायचं म्हणजे सकाळ खूप वर्षांपासून मला माहीत आहे एक डॉमिनेटिंग न्यूजपेपर. आधी मला असं वाटत होतं या प्रोग्रामच्या आधी की सकाळ फक्त पुणे आणि कोल्हापूर या रिजनमध्येच फेमस आहे, पण आज आता मला कळलं की सकाळ ॲक्च्युली महाराष्ट्रामध्ये पण खूप धूम मचवतो आहे. आणि ऑफकोर्स त्यांचे अजून बाकीचे जे मॅगझिन्स आणि गोवाचा पेपर आहे गोमांतक न्यूज पण, याच्याबद्दल मला अजून जास्त माहिती मिळाली. आणि ऑल द बेस्ट टू द एंटायर सकाळ ग्रुप. थँक्यू सो मच. Thank you so much. Hi, I am Nitin Malhotra. I am the CMO for LivePure. And it's great to be here at the Exchange for Media Business Retreat powered by Sakal. It's been 2 days of great learning, knowledge sharing, meeting publishers, meeting a lot of industry colleagues, getting to know the best practices and getting to know what's coming next.
So it's wonderul. A lot of friends which we've kind of caught over, and look forward to kind of such wonderful events coming up. Right, thank you. Hi, I'm Atul Hegde. I'm founder of YAP. We're a digital content new age company. I think the last 2 days has been excellent, interacting with all the CMOs, all the other partners. A lot of exchange of ideas, a lot of new things to see. Also to make personal connections, interact, network, and of course enjoy Goa, enjoy the monsoons in Goa, enjoy the food. Looking forward for tonight, where we are actually stepping out of the hotel. I'm sure that will be a great experience. So big thank you to the Exchange for the Media Group and all the sponsors, including Sakal. It's been an excellent session, and I think we can do more of this as we go forward. Hi, I'm Ria Joseph. I manage media and digital in Britannia Industries, Bangalore. If I am talking about the E4M Leaders Retreat, it was a great experience. Fantastic for networking. I met a lot of people, and there was a lot of great value exchange in terms of knowledge. I'm taking back a lot of learnings back home, which I can apply in my day-to-day life. Thank you. मेरा नाम राजशेखर है, मैं पॉलीकैब से आया हूँ। पिछले 2 दिनों में हमारा जो प्रोग्राम हुआ यहाँ पे एक्सचेंज फॉर मीडिया ने जो पार्टिसिपेट किया, और गोमंतक के जो सारे मित्र यहाँ पे जो प्रस्तुत थे, हमें बहुत अच्छा लगा. इट वाज वेरी फन एंड फ्रॉलिक. बहुत कुछ सीखने को मिला है. बहुत सारी नई चीज़ें हो रही है. ये सब सभी के लिए काम आएंगे, एंड वी वुड बी हॅपी टू पार्टिसिपेट इन मोर इव्हेंट्स लाईक दिस. थँक्यू व्हेरी मच. बिझनेस लीडर्स रिट्रीट सकाळने आयोजित केलेल्या चर्चासत्रामध्ये सहभागी होण्यामध्ये फार मजा आली. अतिशय चांगल्या पद्धतीचे कार्यक्रम आणि बऱ्याचशा मार्केटिंग लीडर्सच्या अनुभवातनं बरंचसं शिकता आलं. असे चांगले उपक्रम सकाळ आपल्या हातात घेतं, याचा आम्हाला आनंद आहे. Hi, I'm Sahil from Max Life Insurance, and this event organized by the E4M team has been really great. It's an enriching experience, not just in terms of the learning that we got from here, but also in terms of the networking that we did, and the kind of partners that we met here. I think there is so much happening in the media, in the brand side, and for a life insurance category like ours, it's really important to keep ourselves up to the date, and also kind of keep on exploring some of these innovative partners. So being in the life insurance category, you want publishers who can generate genuine content, on which people can actually really believe, because trust is something that life insurance category operates on, and publishers like Sakal have a real good authority in regions like Maharashtra, which is really helpful for brands, in establishing connect with their customers. थैंक यू. नमस्कार, मेरा नाम सुब्रांशु सिंह है. मैं टाटा मोटर्स कमर्शियल व्हीकल का चीफ मार्केटिंग ऑफिसर हूँ. E4M की लीडरशिप रिट्रीट में सकाल की टीम से मुलाकात हुई. सकाल से सब परिचित हैं. मैं मुंबई का रहने वाला हूँ, और महाराष्ट्र में सकाल का महत्व सभी जानते हैं, और हमारी ये कामना है कि सकाल की एडिटोरियल और कमर्शियल दोनों तरीके की सक्सेस निरंतर होती रहे. अक्सर हम लोग भी सकाल में एडवर्टीज़मेंट करते हैं, एडिटोरियल का सम्मान करते हैं, और महाराष्ट्र जो कि भारत का नंबर 1 GDP राज्य है, उसमें पत्रकारिता में सकाल का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है. मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं. एक्सचेंज फॉर मीडिया की पहली लीडरशिप रिट्रीट में मुझे आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ. यहाँ पर अनेक बहुत चर्चा हुई, जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ऑफलाइन और ऑनलाइन मीडिया, अनेक किस्म के प्लेटफॉर्म जो कि मार्केटिंग के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं, कैसे अपने ग्राहकों तक, कंज्यूमर्स तक पहुँचें. और चूँकि मैं कमर्शियल व्हीकल्स निभाता हूँ, यहाँ हर प्रकार का आदमी जो कमर्शियल व्हीकल ख़रीदता है, वो दरअसल एक व्यवसाय चला रहा है, वो व्यवसाय है, और इसलिए अपने परिवार का पालन पोषण करने के लिए ही वो गाड़ी ख़रीदते हैं. और हमारे कई ऐसे भी कस्टमर्स हैं जो अपने आप में बहुत बड़े कॉरपोरेशंस हैं, जिनके पास हज़ारों गाड़ियां हैं, और जो ये सब के सब, चाहे वो इकलौता ओनर हो, ड्राइवर एंटरप्रेन्योर हो, चाहे वो लार्ज फ्लीट ओनर और कॉरपोरेट,
सब भारत की जीडीपी की वृद्धि में अपना योगदान दे रहे हैं। इसलिए मैं एक्सचेंज फॉर मीडिया को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और मुबारकबाद भी देता हूं कि उन्होंने इतने अच्छे कार्यक्रम का आयोजन किया। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। हे पळोवन तुमी भिनाकात, कारण हे हो खरो स्वरूप न्ही, हो लाकडाचो स्वरूप, हाका म्हणटा सापकाठी। आणि हांव आसा इडगर, लोलये आनी काणकोण, लोलये काणकोण आनी पैंगिणी हांगा एक गांव आसा, हांगा अशे तरेची सापकाठी हे लाकडाचो स्वरूप तयार करता। हो एक युनीक आसा, गोंयान भितर आनी खंयच जायना, ते हांगा जाता। आणि ही फक्त आतां न्ही, तर फाटले 100 आनी 100च्या परस चड वर्सां जालीं हांगा हांचे कारागीर आनी ही चारी फॅमिली हे हो सापकाठी तयार करता। सो ही आमी युनीक हे हँडीक्राफ्ट आसा ते पळोवपा खातीर मुद्दाम आयल्या की ही सापकाठी कशी तयार करता आनी ताका कितें प्रोसेस आसा हे पळोवपा खातीर आमी हांगा आयल्या। आनी आमचे बरोबर आसा मधुसूदन चारी, जे तांचे परंपरेन हे काम करत आसा, तांचो आजो तांचो पंजो हे काम करतालो। तांचे एक्चुअली हांगा एक फर्निचर बिझनेस आसा, एक वेगवेगळे तरे फर्निचर काम करता, तांचे परंपराच आसा एक फर्निचराची। त्या शिवाय हे जे तांचे युनिकनेस आसा आनी हो जे तांचे एक प्रॉडक्ट तयार करता तो कंप्लीट डिफरंट आसा, गोंयान आनी खंयच जायना। सो आमी तांकां विचारया की हे कशे तरेचो हो प्रॉडक्ट आसा आनी कशा पासून तयार करता। मधुसूदन बाब वेलकम। आनी तांचे चलो आसा गौरीश आमच्या बरोबर। सो कशें तुमी करता, हे कित्या पासून तयार करता? हे पांढरेच्यो बड्यो उरता, ते पांढरे बडयेन आमी तें काम करता, पांढरे बडयेचे ताका जसो आकार आसा तसो त्या प्रमाणे ताका तो सरपाचो आकार दितात। आनी मागीर ताका काम पुराय जातकीर ताका मागीर बारीक डॉट्स मारतात, मागीर पेंटींग करतात, पेंटींग म्हणून पॉलिश करतात। ते सारको तो तयार जातकीर पुराय तो सर्प असो दिसता, पळोवपाक भिवपाचेंच ताका। ते तयार जाले शिवाय तुमकां हेजेर कांय कळना, पूण तयार जातकीर तें कळटा। सो हो सेकंड मागीर ताका हे करतकीर हय अशी जाता। असो आनी मागीर ताजे नंतर मागीर हो सेकंड जो पार्ट आसा तो असो तरेचो मातसो ओबड धोबड जसो तरेचो सर्प तयार जाता, ताका मातशी ताका एक शेप तयार जाता हाजी। आनी ताजे नंतर सेकंड स्टेज आसा ही स्टेज, ताजेर एक असो मातशें ताका एक रूप तयार जाता सर्पाचें। आनी मागीर हो एक जाता, हो तरी आनीक हाका काम आसा करपाचें, पूण असो तरेचो ताका अशें कितें म्हणटा हे लायला ते घातले ते अशे डॉट्स कशे जाता। सो हां आनी ते पेंटींग ताका पेंटींग उरना, एक नॅचरल पॉलिश उरता ताका। आनी शेप तशी लाकडां उरतात तशी, पूण आमी दिवपा पडटा ताका एक वळण अशी सारकी। आनी पारंपारीक पद्दतीन ताका त्यो गुंजुली म्हणटात, ज्यो एक फॉल्ट आहे त्याच हेजी त्यो बियां पासून त्याचे दोळे करपाक पडटा अशें। सो इतलें इंटरेस्टिंग आसा ही गोश्ट की हे लाकूड जालेंच, त्या शिवाय त्या सर्पाचे दोळे आसता, ते दोळे जे करता ते सुद्दां ते नॅचरल रानांतले प्रॉडक्ट घेवन करता। म्हणजे आतां हे एक हाका कितें म्हणटा, गुंसुली ही बियो, एक कसले तऱ्या झाडाची ह्यो बियो, गुंजोलेची बी म्हणटा हाका। सो ह्यो बियो आसा, त्यो बियो ते दोळे म्हणून ताचे यूज करता। सो इतलो नॅचरल सगळे गोश्टी तुमी तर वापरता, आनी तो दोळे लायतकीर ताका खरेंच ताका हे दिसता नॅचरल एक पॉलिश, एक कलर ताका वेगळोच येता, पेंट मारपाची गरज ना, ऑटोमॅटीक सारको त्याच हेजो कलर येता ताका, त्या लाकडाचे तेची एक खासियत आहा ताका। ही लाकडाची स्पेशालिटी की तुका तो ताका एक शायन आनी एक हे येता, म्हणून तुम्ही ते फक्त एकच लाकूड घेता, हाजेच लाकूड घेता? लाकूड ते एक डीप फॉरेस्ट तितून ते मेळटा हरशी। दुसरें लाकूड घ्यायचं जाल्यार अशी ताका हे शिवणीचे बी करपाक मेळटा। तो असो गोल वेटाळमान घेवन शिवणी लाकडाच करतात, पूण ताका ते वयले हे फोड आसा पळय न्ही हे ते वेगळे बसोवन घेवन फिट केले नंतर ते तो सर्पाची सारको आकार दिवन ते तशें हे करतात। आनी अशें म्हणटा की ती घरांत दवरल्यार चड बरी अशी म्हण चडान चड
लोक ते करपा पळयता घरांत दवरपाक की ती उरल्यार घरांत बरें म्हणटा अशें करून तेका लागून. पण ताका डिमांड कसो आसा लोक येता हांगा व्हरपा मुद्दाम येता करपा येता पूण आमकां ते बडये लागून प्रॉब्लेम जाता तेका लागून आमकां ते करपा मेळना. तुमकां लाकूड मेळना ताका अवेलेबिलिटी चड ना डिमांड आसा पूण खूब डिमांड आसा लोक विचारतात केन्ना मेळटली काय म्हणून आमचे अवेलेबल उरना आनी मेन म्हळ्यार टायमूय बरो वयता करपा तेका सारकी ती एक नाग असो जावपा जाय तो तयार असो काम खूब आसा ताका काम खूब आसा आनी अजून ही इनकम्प्लीट आहा अजून काम आहा तेका आशिल्ली रेडी आशिल्ली ती आमी सेल केली पयर फाटी. कितले पडटा एक अप्रॉक्सिमेटली कितले चार्ज करता तेमी चार्ज लाकूड आमी 2,500-3 हजार सुमार घेता ही सायजीची ना सायजी प्रमाणे वेगवेगळी सायजी प्रमाणे 2,500 ते 3,000 येवपाक दीस तितली वयता तेका सगळें हातीनूच करपाक पडटा. सादारण 1-2 दीस तरी वयता 2 दीस वयता करपाक. सर वेवस्थीत प्रमाणे ती करपा जाय आणि हे सगळी काम हातान ना मशिनाचेर तर शेप दिवपा मेळटा पूण बाकी सगळें हातीन करपा पडटा सगळें कार्विंग वर्क सगळें. आतां मिशीन आतां शेप दिता पूण पयलीं हातीन करताले ते पयलीं हातीन हें करून घेवन हातीनच करताले ते पयलीं. आतां कितें जाता आतां तेका मातशें जाय ते शेप दिता जाल्यार मिशिनाचेर ते मातशें दिता पूण ते हातीन केल्यार ते बरें जाता मिशिना पेक्षा हातीन बरें. आणि कितें वेटींग आसता लोक येवन रावता बरें आपल्या अशें कोणा जाता खूब जाण आनी थोडी कोणी गिफ्ट दिवपाचें कोणाक जाल्यार ते एक मानचिन्ह म्हण सुद्दां आमी आमगे काणकोणची स्पेशलिटी म्हण आमी गेस्टाक बी दितात. तशें आमी मुख्यमंत्री माजी मुख्यमंत्री पर्रीकर भाई तांकां सुद्दां आमी दिल्ले आहात हांगा येयल्ले तेन्ना आमचे कडेन भेट दिली तेन्ना तशें करून. हय कारण इट्स अ रियली अ युनीक प्रॉडक्ट आनी अशें तरेचे गोंयानूय खंय जायना आनीक एक ताका पळोवपाक सुद्दां इतलें सुंदर दिसता आनी एक क्रिएटिविटी भितर आसा आनी तुमची इतल्या वर्सांची परंपरा तेव्हांनी तूं आतां डेडिकेशन तूं शिकला तूं आतां कंप्लीट करपाक शकता. हय करपाक शकता हय आनी केलाय बी खूब जाय ती केल्ली आहाय. तुका हें हाजे फुडें तुज्या भुरग्यांक फुडली जनरेशनाक पास ऑन करपाचें आसा. शिकताल्यार हांव शिकोवपाक शकता तशें कांय प्रॉब्लेम काय ना तशें हय आनी तें चालू उरपाक आतां थोडी आतां भुरगीं खूब जाणांनी कार्पेंट्री हें कमी केलां तरी आमी आजुनूय आमगे आज्यांनी बापायांनी धंदो दवरलो पूण आमी तो चालू दवरला आनी हेजे फुडें सुद्दां आमगे आतां करपी खूब कमी जाला सगळी वेवसाय जॉबाक गेले गव्हर्मेंट जॉब आनी हेतू करपाक गेले तरी आमी ते आजुनूय चालू दवरला. तशी फुडें जनरेशन अंकल आमी चुलत भाव बी ते करतात. बरी गोष्ट हे ट्रेडिशन आनी तुकाय दिसता की हें ट्रेडिशन कंटिन्यू करपाक जाय फुडल्या जनरेशनाक सोंपपाक जायना अशें हेजे फुडें चालूच उरचें अशें म्हाका दिसता किंवा फुडें फ्युचराक एक बंद जाल्यार ती प्रथा सामकेच बंद जातली प्रथा अशें म्हणून. हो कलर आहा पळय सगळो फक्त पॉलिश आनी नॅचरल कलर हो एकानी कलर एड केला फक्त मातशी तेका शेड दिल्ली आसा पूण ती पयली पारंपारीक पद्दतीन आनी ही सगळी पेंटींग आहा ती पयलींची जी पुर्वज पयलीं कशें करताले त्या पद्दतीन केल्ली आसा आनी ही गुंजलीची बियो तशें. कलर कसलो यूज करता तूं? कलर काय ना तेका हो नॅचरल कलर क्लियर पॉलिश ब्लॅक आसा तो ब्लॅक हो आमगेलो हेजो काजळ उरता पळय ते नॅचरल सगळें नॅचरल हय पूण आतां पेंट येयला काळो ते पॉलिशी घेवन आमी ते यूज करतात जाय तसो काळो पेंट डिझायन तुमी आतां पयली पासून सेम जो आनी हे डॉट्स ते कशे मारला पळय ते डॉट्स क्रॉस अशे आहा पळय ते सगळे ते त्याच पद्दतीन ते मारचे पडटा मेळटा तशें मारपाक मेळना ते एक फाटी फुडें एक फाटी फुडें अशें करून क्रॉस मारपाक पडटा फुलां टायप. तूं आतां कोणे शिकयलें तुका हें करपाक? ते मातशें आज्या फाटल्यान बापाय फाटल्यान तेंगे पळोवन आमी शिकले अशें. आनी स्वरूप पळयला? हय पळयला ना तेजे मागीर दुसरे पद्दतीन उरता. हय म्हणजे उरता सेम अशें सेम उरता नाम तशें उरता. आसा तशें आसा किंग कोब्रा तोंडा एट दीस नोट आमी खरेंच बरें दिसता की यंग जनरेशन सुद्दां आपली ट्रेडिशन फुडें व्हरपाक सोदता आनी ताका आवड आसा ताका दिसता की हाजे फुडें ही पास ऑन जावपाक जाय ही खरेंच बरी गोश्ट आसा. सो होपफुली
तांचो हो ट्रेडिशन हे अशेंच कंटिन्यू उरतलें आनी काणकोणचें नांव आनी हे तांचे गांवचें तांचे फॅमिलीचें नांव हाजे फुडेंय लोक घेतले स्पेशली ह्या तांच्या स्पेशल हँडिक्राफ्ट आनी हाजे खातीर. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव दीप्तिका कोळकाराची टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. फटीवाडो नेरुला गॅस सिलिंडराच्या गळटेक लागून आवय पूत जखमी, दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू, फुडलो तपास चालू. मांद्र्या यश शूटिंग अकादमीक सकाळी फातोडेर लागलो उजो, शॉर्ट सर्किट जाल्ल्याचो अदमास. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकारांका सुमार 30 लाखांचे लुकसाण, देवातय जिवीतहानी ना. लोटलेच्या नागरिकांचो वेरेणा सनबर्न आयोजनाक विरोध, ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबशा तरणाट्यांक वगडावचो पडला जीव. देखून सरकारान सनबर्नाचेर घालची बंदी, लोटलेच्या ग्रामस्थांची सरकाराक मागणी. ग्रामसभेत सनबर्ना आड थाराव संमत. बेकायदेशीर म्हशींची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोडेच्या सनसोडा वाठारात गाडी जप्त, शेळडे सावन सुरावले व्हरताले म्हशी, फातोडे पुलिशेत कागाळो. पणजे जुन्या पलाशेची अवतिकाय, आदाराक लायल्यो दिग्यो. सुवातेत चलता कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय, वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी आनी म्युझियम. स्पेशल रिपोर्ट. आनी श्रावण म्हयन्यांतलो पयलो आयतार व्हडा उमेदीन मांद्र्या हांगासर धार्मीक विधी सयत आयताराची जाली पुजा. आता एक धक्कादायक बातमी. भाटीवाडो नेरुल वाठारात गॅस सिलिंडराचो गळटेक लागून स्फोट जावन आवय पूत जखमी जाली. दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात, फुडलो तपास सुरू. भाटीवाडो नेरुल वाठारांतल्या एका घरांतल्या गॅस सिलिंडराक गळटी. घर बारीक आशिल्ल्यान आनी घराक जनेलां नाशिल्ल्यान गॅस गळट्याचें रुपांतर स्फोटात जालें. ताका लागून हे घडणुकेंत आवय जया शिरोडकार आनी पूत दिलेश शिरोडकार गंभीर जखमी जाली. देखून तांकां उपचारा खातीर सध्या हॉस्पिटलांत दाखल केला. हो स्फोट इतलो खरो आसलो की फाटल्या घराक लेगीत ताचो धक्को बसलो. फाटल्या घराच्या जनेलाचे ग्लास फुटले. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. रिजनल ऑफिसर एचपीचो ताका हें बरोवन आमी हें मागचें पडटलें आनी तें आमी करतले. तांकां लेटर बरोवन एक्झॅक्टली कितें जाला पळय तें कितें आसा जाणा ह्या बसीचे इन्सिडंट खूब कडेन जाता. ह्या बसीचे एका अनकॉन्फायन्ड वेपर क्लाउड एक्सप्लोजन म्हणटा. एक आसा ब्लॅवी बॉयलिंग लिक्वीड एक्सपांड वेपरायज एंड देन एक्सप्लोड. हितून खऱ्यांनी न्ही उजो आसता, सरावंडींग उजो आसता आनी मदीं सिलिंडर आसता. पूण ही केस आहा पळय हितून लिकेज जाल्यात. लिकेज जावन हो रूम पॅक आहा. पॅक जावन ती भितरूच उरल्या आनी जेन्ना भितर जेन्ना उरता पळय म्हणजे जेन्ना पेटोवंक वयता कितें तेन्ना तिका स्पार्क जावन ती एक्सप्लोजन जावन तो खंयसरल्यान तरी भायर सरपाक सोदता. सो ताका जागो भायर सरपाचो आसता पळय तो फक्त दार आसता पळय तितूंतल्यान तो भायर सरपाक सोदता. सो तें एक जावंक शकता. पूण आमी हेजेर हें करपाक शकना. फक्त HP डिलर किंवा जे पळय तांचो रिजनल ऑफिसर आसा पळय तेंचे कडेनूच सारकें एक्झॅक्टली कितें दोना भितरलें किंवा बाकीचें दुसरें कितें एखादें इलेक्ट्रिकली कितें आसूंक शकता तें तेंचे कडल्यान. पूण हितून सिलिंडर ब्लास्ट जावंक ना. हितून सिलिंडर ब्लास्ट जायना. हितून गॅस आसा पळय ती भायर वयता आनी ती प्रेशरायज जावन उरता ती. आनी कितें दुसरें आसा LPG इज हेवियर देन एअर. दुसरो तिजो एक्सपान्शन रेशियो आहा पळय 1:273 टायम्स एक्सपांड जाता. म्हणजे तुम्ही चिंता की बारीक हे जर 1 kg बसून जाल्यार 273 टायम ती वाडटली.
आतां कितली वाडल्या आनी कितलो तेजेर प्रेशर जाला पळय त्या प्रमाणे ती मागीर स्पार्क जातकूच ती हें जाता. हांव थंय बसून आमच्या फुडल्यान पेपर वाचतालो तेन्ना स्फोट जालो 7:40 7:35 टायमार जाता तेन्ना स्फोट म्हाकाय दाखोवना म्हाका सगळे कानान दोनी बसले त्या बरोबर फुडल्यान उंच येयलो सगळें दोळ्यांनी कांय दिसना जालें तशें थंय बसलो थंय पेपर थंय उडयलो आनी समजा भितर धांवलो आतां कितें जालें तें कळना मागीर थंय भितर जाता आमचो आवाज येयलो भितर कितें वाड्यान उडयला तितल्यान तसोच हांव भायर येयलो भायर धांवन गेलो पळयल्यार ती भितर आसा भितर तांकां उलयलो हाजे भायर धांवून मागीर ती येयली सगळीं शेजारी येयली तुमची तांकां भायर काडली आनी हांव ते पेपर वचून ते म्हणजे प्लास्टीकचे फुडल्यान आसले म्हणून सगळे पळोवचे तेजे कितें आसले तितले तेजेर बसून थोडे भितर म्हाजे थोडे व्हडले जनाला तेचे ग्लास फिरले आनी भितर सगळे कोयत्याचो शिवड जालो सगळे आख्खे भितर कोयते पडलेले सगळे. भाटीवाडो नेरूल हांगासर आनी आयज सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर एक अशी दुखद घटना समोर येयली ती म्हटल्यार शिरोडकर फॅमिलीच्या घरान एक स्फोट जाल्याची खबर. हो स्फोट जेन्ना सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर जालो तेन्ना ही म्हायती पर्वरी पुलिसांक तशेंच पिलेन फायर टिमीक कळना फुडें तेंच्यांनी थेट हांगासर धांव घेतली. जेन्ना पिलेंचे फायर ऑफिसर आनी तेची पुराय टीम हांगासर पावली तेन्ना तांकां अशें दिसून येयलें की जी शिरोडकर फॅमिली आशिल्ली जया आनी तिचो चलो दिलेश शिरोडकर हिका लागच्या कांदोलीम PHC सेंटरान उपचारा खातीर व्हेले तशेंच तांकां थंयच्यान GMCन प्रिफर करण्यात येयलें. फायर टीम जेन्ना हांगासर पावली तेंच्यांनी रितसर अशी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें तशेंच पर्वरी पुलीस हांगासर पाविल्ले तेंच्यांनी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना अशें कळण्यात येयलें की काल खंय तरी रातच्या वेळार चुकून मेबी जी गॅस ही आशिल्ली ती ऑन उरली आनी सकाळी जेन्ना जया शिरोडकर जी आसा तिणें जेन्ना गॅस पेटयली तेन्ना हो स्फोट जाल्याची खबर येयली. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागून सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जालां. देवादायीन जिवीत हानी जावंक ना मात सामानाचें भरपूर लुकसाण जालां. मांद्रेच्या योगेश पाडलोसकर हांच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जालां. ह्या घडणुकीन जिवीत हानी जावंक ना मात सामानाचें भरपूर लुकसाण जालां. ही लागले म्हाका येयला 5 सुमार फोन येयल्लो म्हाका तुमच्या कडेन फोन केलो तेन्ना हांव हांगासर येयलो फायर ब्रिगेड फोन फायर ब्रिगेड फोन लागना आनी मागीर लँडलायन केलो सरान फोन केलो मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली आनी पयली आयल्यार हांगा पेट्टा ओके हांगासर येयलो उजो पळोवपाक ट्राय केलो उजो बहुत पावना हांगासर येयलो आनी पावलेलो मागीर गेलो वयर मागीर सर पावलो ते हें केलें आनी आग बी सगळी हें केलें मागीर फायर ब्रिगेड येयली आनी बालदी थोडें सरांनी पाणी मारलें आनी हाडलें आमचे भितर फ्रीज बी हाडले खूब फ्रीज हाडले TV हाडले तें हाडलें. ओके कशें काय लागलें तुका काय कशें कितें काय कळोंक ना सगळें कितें जालें तें. ओके सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचे एम्युनिशन आहलेले आनी प्लस गन आहले ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो सर्वर आहले सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें ना अजून काय खबर ना कशें कितें. ओके कोणाक अशें काय इंजुरी बी इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. गोमंतक टीव्ही खातीर निवृत्ती शिरोडकर. सनबर्न रोमी कोंकणीक समान दर्जो आनी वेर्णा जावपी कोयर प्रकल्प ह्या 3 विशयांचेर लोटलेची ग्रामसभा बरीच थापली. मजगती लोटलेच्या नागरिकांनी वेर्णा सनबर्न आयोजनाक ग्रामसभेत विरोध दाखयत सनबर्ना आड थाराव संमत केलो.
सनबर्न, रोमी कोंकणीक समान दर्जो आनी वेर्णा जावपी कोयर प्रकल्प ह्या 3 विशयांचेर लोटलेची ग्रामसभा आपली. लोटलेच्या नागरिकांनी वेर्णा सनबर्न आयोजनाक ग्रामसभेत विरोध दाखयलो. सनबर्नांत ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबश्या तरणाट्यांक आपलो जीव वगडावचो पडला. देखून सरकारान सनबर्नाचेर कायमची बंदी घालची अशी मागणी लोटलेच्या ग्रामस्थांनी सरकाराक केला. उपरांत ग्रामसभेत सनबर्ना तशेंच देवनागरी आनी रोमी कोंकणीक समान दर्जो दिवचो म्हूण थाराव संमत जालो. मजगतीं कोयर प्रकल्प आमकां वेर्णा नाकाच म्हणूनय ग्रामस्थांनी विरोध दाखयलो. आमगेले 10 इतना 12 जो काम करता जाल्यार आमी कोण नाचे देली जाम जाय घालू दे बट यो पार्टी सांगना पार्टी टील मॉर्निंग 5 o'clock 6 o'clock पासून चालू होताय म्हणतो 101% तिका क्लॅरिटी आहा की आणि रिपोर्ट आहे एव्हरी सांगना हाडल्यान तेगेले किदें ना किदें जालो आहा इवन डेथ जाल्ले आहाय आणि डेथाची रिपोर्ट आहा गुगलाचेर मेळटा की ही डेथ जाली ती ड्यू टू ओव्हरडोस ऑफ अल्कोहॉल आणि ड्रग्स म्हणून हांव मागता आमकां एक पावट सगळी आवय बापूय आयकना तरणाटे आयकना हो सांग मुई आमकां लोटलेच पूण आगे गोंया मुई आमकां जावपाक दिवची न्ही सावथ गोवा सोडून तूं आगे गोंयांत जावपाक दिवची न्ही आख्या गोंयांत 40 सुमार ग्रामसभांनी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. गोंयांत राजभास कायद्यान बदल करूंक रोमी लिपीक देवनागरी संगता एक सारको दर्जो दिवंक रोमी लिपीचो भेदभाव करतात तो थांबोवप. ग्रामसभान थाराव घेवन तो थाराव आमी भारताच्या दिल्ली आसलेल्या लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी कमिशन हाका हे कमिशनाक विनंती करून थारायला. तुमचो आमी स्वागत मागता आनी एक मतान तुमकां ही रोमी लिपी गोंयच्या भास कायद्यान धाडूंक जाय जाल्यार सगळ्यांनी तुमी एक मतान हात पडून वयर म्हणचे. देव बरें करूं. सगळ्यांचो तुमचो सहकार मेळटा पासो सरपंचाकूय तशें देव बरें करूं. आयज ग्रामसभा डिस्कशनात 3 पॉयंट आसले. एक म्हणल्यार रिगार्डींग डिस्कशन रिगार्डींग सनबर्न फेस्टिवल. सेकंड पॉयंट आसलो रिगार्डींग गार्बेज हँडलिंग प्लांट जो वेर्ना येवपाक आनी थर्ड आहा तो रिगार्डींग रोमी कोंकणीस. सो फर्स्ट पॉयंटाचेर आमी डिस्कशन केलें रिगार्डींग सो अनएनॉमसली इट इज सगळ्यांनी डिसायड केलां आमकां सनबर्न नाका म्हणून. सेम वे रिगार्डींग गार्बेज हँडलिंग प्लांट सगळ्यांनी एक्चुली पयलीं ग्रामसभा घेयल्ली अपोज केल्ली. आतां सेम टू बी डन नाव सगळ्यांनी अनएनॉमसली सांगवा की गार्बेज प्लांट आमकां वेर्ना नाका. रिगार्डींग कोंकणी स्क्रिप्ट रोमी कोंकणी स्क्रिप्ट इट इज एप्रूव्ड. The project which is coming, it's supposed to be MRF material reproduce center. It may be a wet project and people of the Lotni are fully opposing that project. And anonymous resolution has been adopted now to oppose that project because it is falling under jurisdiction of village panchayat Lotni. Although land belongs to someone else, but the jurisdiction falling under Lotni. And Lotni villages felt that it is having some various problems like waste and all, smell, stinky smell. So many villages felt dead. Last body has sent a letter so many, but we have not received reply from KWMC who is undertaking that project, neither the IDC. So we are awaiting, and again after this resolution I will be sending all the letters again to them and make sure that at least the technicality shall be cleared, because we are in the villagers, panchayat body, not aware of what is going on in that project. That is the stand of the villagers. गोमंतक टीव्ही खातीर लोटलेच्यान भीमा पाटील.
व्हडलेबाट ताळगावच्या एका फ्लॅटात उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान वॉशिंग मशीन आनी देवारेचो लासून गोबर जालो. सुदैवान हे वेळार फ्लॅटांत कोण नाशिल्लो म्हणून जिवीत हानी टळ्ळी. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कैद केल्या उपरांत तांणी गड्डूक थार येवन उजो पालयलो. वॉशिंग मशिनाचेर दिवो दवरिल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो दुबाव उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उक्तायलो. आमी तेजी कुशी करता आमी उजो येताले परत इंडोनी पळय जाल्यार उजो येताले. आमच्या चेअरमॅनाक गेलो फोन मारपाक मागीर गेलो आमी हेका फोन मारले म्हणून रोखडेच काडले. आमचे बाई सुद्दां काडले आनी दारू काडले वॉशिंग मशिनाक घातलो. भरपूर धुवर येयलो. उजो येयलो. ओके कितल्यांक सुमार 10-10 सुमार. सो सगळें उजो वॉशिंग मशिनाक उजो लागलो. वॉशिंग मशिनाक खंयचो वाडो आनी कितें आनी काय ना. आमकां पुलीस कंट्रोल रूमांच्यान 10 जावन 12 मिनटांक कॉल आयले फ्लॅटाक उजो लागला म्हणून. आमची इमिजिएटली आमची पणजे फायर स्टेशनाची गाडी आमी स्पॉटाक पावले. एक 5 मिनटां भितर पावले आमी. सो कितें कितें लुकसाण जालां तेंचें? लॉकडावन जाला ते एक वॉशिंग मशीन जाला आनी एक तेजो देवारो आनी बाकीचे बारीक बारीक कितें ते देवारान सामान ते फोटोज बिटोज आहा ते तेजे डॅमेज जाल्या. आनी कितें कारण आसा? तेणें कितें केलां एक तेजी देवाचो तो देवारो तेणें ते वॉशिंग मशिनाचेर दवरलेलो. तो मेल्ट जावन तेका वॉशिंग मशिनाक उजो लागलो. हे कारण एक आसूंक शकता. चड करून हेंच कारण कित्याक तेणें वॉशिंग मशिनाचेर तेणें दवरलेलो. सो ते शॉर्ट सर्कीट मेल्ट जावन तेका उजो पेटला. ओके ते देवाचे हे आमचे आरत आहा ती तेचेर दवरले आनी तेचेर लागून तेका लागून ना तेजेर लागूनच उजो पेटला. सो शॉर्ट सर्किटाचे काही शॉर्ट सर्कीट जावन तेन्ना कोण नासली सगळ्या घरान कोण नासले घर लॉक घातले. मागीर इमिजिएटली सायडीच्यान तेजे दार उगडले आनी आमकां वचून दिले भितर. ओके. बेकायदेशीर म्हशींची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोड्या सोनसोडा वाठारांत एक गाडी जप्त केल्या. ही गाडी 3 म्हशी घेवन शेल्डेच्यान सुरावली वताली. मात हे संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान मडगांव आनी कुडचडेच्या बजरंग दलान सध्या फातोड्या पुलिशेंत हे विशीं कागाळ नोंद केल्या. पणजेचो आदिलशाह पॅलेसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. हे पॅलेसींत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालयान वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचें म्युझियमूय आसा. आदिलशाह पॅलेसीच्या अवतिकायेचेर हो स्पेशल रिपोर्ट. हो पणजेचो आदिलशाह पॅलेस. पयलींची विधानसभा ताका जुने पलाशूय म्हणटात. गोंयच्या दायज आशिल्ल्या ह्या वास्तूची सध्या सारकीच अवतिकाय जाल्या. वचात थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो धिग्यो लायल्यात. ह्या वास्तूंत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासीस आनी हांगासरूच सरकाराचें म्युझियमूय आसा. पयलींच ह्या दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वयल्यान तातूंत हो सगळो कारभार. ह्या विशयी कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारल्यात. ताणें सांगलें ते अशें. एक गोष्ट म्हणल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हे थंय ऑफिस थंय ना. ते कला अकादमीचें आमचें ऑफिस जें आसा तें आमी टेम्पररी शिफ्ट केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट कला अकादमीचें वेस्टर्न म्युझीक जें आसा तें आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रेमायज जी आसात अर्थात कला अकादमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिविजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भान इन्फॉर्मेशन जें कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक वेस्टर्न म्युझीक आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पूण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days 25 days अशें सुमार लागतले इन्स्टॉल करता. आमी आसात सध्या आदिलशाह पॅलेस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिलशाह पॅलेसाची ही जी बिल्डींग आसा ती
सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आणि हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता ही जी बिल्डींग आसा ती. आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिलशाह पॅलस म्हणजे तेन्ना हो पॅलस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिलशाह पॅलसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जालेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी उदक गळलेल्या कारणान थंयसर तेंच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिलशाह पॅलसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हे जे म्युजियम आसा त्या म्युजियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हे जे स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्ष. श्रावण महिन्यात वेगवेगळे सण आमी मनयतात. आठवड्याच्या प्रत्येक वाराक श्रावणात परब आसता. तशेंच ह्या म्हयन्यात येवपी चारूय आयतारांची बायलां पुजा करतात. देखून मांद्रे अश्वे हांगासर आयज श्रावणांतलो पयलो आयतार धार्मीक विधी सयत व्हडा उमेदीन मनयलो. आयतार पुजला. आयतार पुजप म्हटल्यार नेमकें कितें करप आसता? आयतार पुजा म्हणजे पयलीं पुर्वजांची अशी प्रथा आहा. नवीन हका लगीन करून हाडली काय ना पयलीं आयतार पुजप आसता. ते एक म्हयन्याचे श्रावण म्हयन्यानूच ते 4 आयतार येतात पुजपाचे. मागीर ते आयतार पुजप आनी 2 आयतार 4 आयतार येयले जाल्यार 2 हांगा घोवागेर पुजप 2 आवयगेर पुजप. ओके. म्हणजे नेमकें कितें करप आसता आयतार पुजप म्हटल्यार? आयतार पुजप म्हणजे ही पत्री काडप सगळी. एक हेजे खोले हेजे घेवप पानां खावची तेजे फुडें करप तेका अशी 2 फुलां लावप एक इडो दवरप पानांचो आनी ही पत्री सगळी कितें म्हणून आदले ते सोश्याचे कान म्हणून शितेचे केस. पत्री म्हटल्यार भायले जी पानां भायली काय काय अशी नडणी येता न्हू ती झाडां ती हाडून आयतार पुजप आसता. म्हणजे निसर्गातली सगळी पानां बिनां हाडून पानां वेली अनंताची पानां म्हणून अशी फूल झाडाची पानां ही सगळी हाडून ती पत्री घालप. शेरवाडा आसता म्हणजे आमकां हांगा मेळना न्हू म्हणून आमी शेरवाडा घालूंक ना. ती धई पानां शेरवाडा ती घालतात. तो आयतार पुजप. तेका मागीर आतां पुजलो दनपारां मागीर वाडी करून दाखोवप आनी मागीर सांजचो 6 जाली काय व्हरून पावप. पाव म्हळ्यार खंयसर पावप आसता? कुशीन पावपाचो. आपणाक जाता जाल्यार मरासर करप नाजाल्यार 5 करप नाल्यार एकूच करून सोडटा. म्हणजे 1 वर्स करप आनी सोडप. नाल्यार 5 तरी करूंक जाय. खरें ते करप आसता म्हटल्यार हांवें 5 करून सोडले. आतां म्हाजे व्हडले सुनीन 1 करून सोडला. आतां ही धाकटी सून कितले करता पळोवया. म्हाजी आजी हाडली न्हू आजयेन म्हाजे मरासर केले. सामके अशे जमनीक तेकलेले तोंड म्हटल्यार तरी सुद्दां तेणी आयतार पुजून केल्ले. ओके. आतांच्यांक जायना. म्हणजे बायलांची एक हे कशी श्रावणातली श्रावण म्हयन्यान नये व्हंकले असून सुरवात जाता मागीर ते करप. तेका उपास बी करचो आसता. उपास आसता. आयतार म्हणजे गोवा खातीर उपास. फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी आयज कुडचड्यार संडे डायलॉग आयोजीत केला. मात हे विशींची म्हायती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांकां दिवंक ना. विजय सरदेसाय काँग्रेसीक भिता काय कितें असो प्रश्न काँग्रेसीचो मोरेना रिबेलोन केला. आमकां खबर आसली की विजय थिंगा एक मिटींग घेवपा आहा म्हणजे कोण बाजारान ते खबर चालू आहा. तर आनी एसएमलीकूय बी ताणें सांगलें की आपण निलिशा सांगलें डायरेक्ट आपण तुगे कुडचड्यार मिटींग घेत म्हणून. आनी तो एसेंब्ली म्हणजे वॉज व्हेरी वोकल. आनी तेजेर म्हाका दिसलें हो कितें हेका खबराला कितें जाल्यार दाखोवपा सोदता म्हणून. आनी अमिताभूय फोन केलो आमगे प्रेजिडेंटाक तूं आसतलो ते मिटिंगेक. म्हाका कांय सांगलें म्हणलें. सो दीस इज लायक मातशें एलायन्स जेन्ना आमी एलायन्सा खबर उलयताय 2022 विजयाले एलायन्स आहले विथ काँग्रेस. आतां आमी फाटीं MP इलेक्शनाक एलायन्सान झगडले. सो जेन्ना तो कुडचड्यार मिटींग घेता the constituency where our president has contested election and will be contesting also in the future. तो तेका भायर दवरता मागीर काँग्रेसी भिता बारबो काँग्रेसा बारबो गेल करून जालें न्ही मिटींग. दिस इज वॉट आय फील एज अ काँग्रेसमॅन. सो तो आपलो हे व्हडपा सोदता अशें दिसता तुमकां? तेजेर कांय उलोवपा सोदना. बट इट इज तेणे पळय आतां सद्याक मिटींग पॉलिटींग थारायल्या ही शूड हॅव टेकन
invited the president of the Congress party, Amit Patkar, and he is from that constituency. एक तो प्रेसिडेंट जाता, दुसरो तेगेली ती कॉन्स्टिट्युन्सी. तूं तेका पळय न्हू, तूं तेका भायर दोन तूं कसो कोणाक दाखयता फायनली, आय डोंट नो. See, if you are targeting BJP, you have to be with the Congress. Congress बारबो व्हरपाकूच जाय न्हू. This is what I have to say. सो अमित पाटकर हेचेर काय उलयना, प्रेस नोट करना, तुमी कित्याक लागनाच न्ही तुमकां? No, that is, see, आमकां कितें न्हू, see, we are, I my party had said also, आमकां कितें, we are sincere people, and we also, whatever we feel, we put it across. And आमकां नाका, the people should not get, misdirection तांकां जावपा नाका. असेंब्लीन हांवें चोयलां, बरो उलयलां, सगळें बरें उरलें, विजय सगळें बरें उरलें, आनी ऑपोजिशनान एक कंबायन काम केलें हे पार्टी. ऑपोजिशनान एकठांय आसपा जाय न्हू. सडनली तूं मिटींग करता एके कॉन्स्टिट्युन्सीन आमगेल्या अमित पाटकर आयला. दॅट इज ऑल्सो ही इज द प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी, काँग्रेस पार्टी, आनी तेका तुमी भायर कितें दवरताय, तेका घेवपा जाय न्ही तुमी. आल्तीन वाठारांतले एके पोरणे इमारतीचो भाग कोसळिल्ल्यान पणजी महानगरपालिकेन ती इमारत मोडपाक सुरवात केल्या. हे काम सुरू आशिल्ल्यान सांतिनेज ते आल्तीन मेरेन रस्तो येरादारी खातीर बंद दवरला. तशेंच लागसारच्या 4 घराब्यांची हॉटेलांत रावपाची सोय केल्या. शेनवारा ती पोरणी इमारत कोसळिल्ली. ताच्या उपरांत महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी त्या इमारतीची पळोवणी करून इमारत मातये भरण करची म्हणून आदेश दिल्लो. So I spoke to the PWD roads guy. He's sending one of his engineers and he's also coming. So I will see, I cannot wait now for collector's order or for deputy collector's order. I will start breaking the building now the moment PWD says it's okay. And then we can follow the procedure later. Because now it is an imminent risk of falling. And nobody's life should be risked because of procedure. We will stay here until it gets... Second building चे indication दाखवतात TV collapse जावपाची. So it's better to break it now only instead of waiting for the... See, that is another building also that might... आणि कोणाक इंजरी ना न्ही? Nani count number. Someone was staying there? Nobody was affected. It was abandoned only there. Okay. Nobody was staying inside luckily. Okay. That is another building also we have to look at over there. We will see. It is already in disaster list, no? Yeah, it is already in. Yeah. That we had said something long. 2 more are there over there on the way only. Yeah, so everything will get thing. I have to check and see if they have stability reports done for those buildings. If they are done, then we will ask collector and deputy collector. Okay. Right now, everyone is vacant from here. So we've asked the police to remove the people from the houses, just in case, as a precaution, or at least until the work's done. Once the building comes down, then once we clear the building down, then it will be fine. Okay. Then I'll send my trucks and everything to clear everything also. Yeah. Thank you. तिनाक सुमार गजाल कारी पयली 2 बी भायर येयली आनी म्हाजो चलो थिंगी खेळटालो म्हणून म्हाका म्हणाली आनी हांव बाबू पळोवपाक ही म्हाका सटकून म्हणाली बाबू बिल्ली म्हणाली सामकी कपचें पडटा आनी हें जाता म्हणाली अशी मॉडर्न कशी पडल्यार तसो आवाजूच येवंक लागलो माती मरे आनी हांवें म्हटलें बिल्डींग आहा म्हटलें पडटा ही तितल्यान म्हटलें हेका सांगलें सगळें म्हटलें आमी सगळें सामान आमचें कितें आसा तें करुया म्हटलें आनी भायर सरूया म्हटलें बेगिना अशें म्हटलें कंप्लेन वचून करुया म्हटलें बाबा पळयताले सेकंड सॅटर्डे न्हू ती बंद न्हू मागीर कितें करतले पळयलें न्हू फोन केल्यार कोणाच म्हणलो आतां बाबू ना म्हणलो भायर गेला म्हणून आनी तितल्यान आमचें कितें जालें मागीर म्हटलें हेका म्हटलें तशें जाल्यार आमी म्हटलें आतां वचूया घरा येवया म्हटलें घरा येता जाल्यार आमकां न्यू फोन येयलो बिल्डींग पडली म्हणून सांगलें आनी स्टार्टींग कितली घरां आसतात टोटल तुमची आमी 2 जाण आमी सकयल 2 जाण भाव 2 जाण वयर रावता 2 जाण सकयल रावता आनी तेवटेन तिंका फॅमिली खूब हें आहा म्हणजे भंयूच कसो आनी ते बिल्डींग वटेन न्हू हेवटेन तिंका सामको भंय कसो आतां आमकां सगळ्यांक ती दोगांनी आमी तिगांक आमकां सगळ्यांक आतां हेणी बाबूच्या चेड्यान आतां आमकां हॉटेलांत बूक हें दिला बूक हें केला हॉटेलांत रावपाक हें दिला बूक रूम दिला केन्ना पर्यंत बीन असो ते आतां तेणी 2 दिसां खातीर सांगला म्हाका आमकां तेणी म्हणून आतां पळया न्हू कितलें आनी बिल्डिंगाचें काम केन्ना जातलें अशें बी कितें विचारलें ना तशें तेणी कांयच सांगूंक ना आमकां केन्ना आमी क्लियर बी जातलें तशें कांयच ना म्हणलें आनी तरी पूण तुमकां आमी सगळें तुमचें घर सेफ म्हणजे अशें कांय तुमकां हें करी जायना तशें आमी मोडटा म्हणून सांगलां तेंच्यांनी आनी प्लस डॅमेज सपोज जालेंच जाल्यार तुमकां आमी दिताय सांगलां तें सांगलां तेंच्यांनी आमकां. टी टायम बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी ह्यो अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. एक्सचेंज फॉर मिडिया ह्या एक रेप्युटेड कंपनीन गोंयान फाटले 2 दीस जाले एक इम्पॉर्टंट अशें रिट्रीट ऑर्गनायज केल्या. बिजनेस लिडर्स रिट्रीट हें ताचें नांव आसा आनी हातूंत भितर सकाळ ग्रुपाचो एक मुखेल असो वांटो आसा कारण एक मेजर स्पॉन्सर आसा. आनी ही रिट्रीट इतली इम्पॉर्टंट आसा कारण भारतांतले सगळ्यात टॉपमोस्ट वेगवेगळे ब्रँड्स आसा तांचे बिजनेस लिडर आनी तांचे सिनियर लिडर्स आनी मॅनेजर्स हांगा ह्या कॉन्फरन्साक आनी ह्या रिट्रीटीक आयिल्ले आसा. आनी ते 2 दीस जाले तांचे ब्रेन स्टॉर्मिंग चालू आसा वेगवेगळे विशयाचेर आनी खास करून मार्केटींग आनी एडवर्टायझींग ह्या विशयाचेर डिस्कशन चालू आसा. ताचे वेगवेगळे एक्सपर्ट आयल्या एडवर्टायझींग फिल्डांतले, मार्केटींग फिल्डांतले, इवन IT फिल्डांतले. आनी कधी नवी ट्रेंड आसा मार्केटिंगा भितर एडवर्टायझींग भितर नवी कितें ट्रेंड आयल्या AI टॅक्नोलॉजी कशी बदलता फूल एडवर्टायझींग फिल्डांतले ट्रेंड्स हे हातूंत भितर ते हाजेर डिस्कशन चालू आसा. आनी तांचे भितर नॅटवर्किंगूय जालां एकामेका भितर ते मेळटा आनी एक वेगळ्या तरेचो एटमॉस्फियर आमकां हांगा पळोवपाक मेळटा. चार्जड अप असो एटमॉस्फियर आसा. सो आमी आतां पळोवया हे जे रिट्रीट आसा त्या रिट्रीटाक जे कोण अटेंड केल्या इन्वायटीज आसा तांचे कडेन उलोवया तांचे अनुभव कितें आसा तांणी कितें एक्सपिरियन्स करता फाटले 2 दीस हे आमी पळोवपाचो प्रयत्न करूया. Experience thanks to E4M and Sakal Group. It's good to meet industry people, get to know many things they do for different brands, and got to learn about the AI as well, and luckily got to know much more from like-minded people. So that was the best part from this retreat. So one of the best thing was to meet different people from different brands, not only auto but from FMCG, from lifestyle, and get to know, and also like to meet agency people as well. So that was one of the best thing which we got to know over here. And learning from the experts about the AI, especially from Microsoft leadership, was eye-opener in terms of how do we use AI and bring back to our daily life. And thanks to E4M Sakal Group for organizing such a I would say very well prepared and well organized retreat for the entire leadership group. Hi, I'm Shelja and I am the Director Marketing for PepsiCo Beverages. It was a great pleasure being here on the Business Leaders Retreat by E4M. I think it was a very well organized session with a lot of people coming, interacting, connecting with each other. It was a great experience for me. Also, some of the sessions were really good. I think the women panel was really good. I think it's a much needed thing that we're doing today, how we're talking about women, how everybody wants to bring about the change, and I loved being here. Thank you so much. Hi, my name is Abhinav. I'm from Make My Trip. So we just attended the E4M Business Leaders Retreat, powered by Sakal. I think one of the most amazing experiences that I've had at any retreat so far. Really, really wonderful learning experience with other partners, learning from other marketeers and other publishers as well. Always good to understand what the others are facing as challenges in their industry and learn from them. Look forward to the next version as well. Cheers. Hi, my name is Kedar. I think the overall experience has been really great here. The last 2 days have been complete switch off from work, which is great. What's interesting is the way a lot of perspectives have been thrown. At one end, you're getting a lot of perspective on what is new age, how things are happening, what new medias are coming up, and the other end, you're actually getting time to bond with the industry. It's a very small industry, and I think it's a first where so many of the industry people are coming together. It's, I think, first of its kind, and I am grateful that I could get some time here. Wishing you success, and I hope more of these comes next year as well. Thank you. माझं नाव कृष्णाराव बुद्धा आहे. मी पार्ले प्रोडक्ट्स येथे काम करतो आहे ॲज अ सिनियर कॅटेगरी हेड.
इथे येऊन मला खूपच आनंद वाटला आजचा, म्हणजे कालपासूनच जी प्रोग्राम लाईनअप केलेली आहे खूपच इंट्रिगिंग आणि इंटरेस्टिंग. जे मास्टर क्लासेस पण होते आजचे ते खूपच नॉलेज एनहॅन्सिंग, नॉलेज एनरिचिंग होते. आजचा पूर्ण सेशन पण रुबी क्यूबचा असो किंवा तो मॅजिक शो असो, खूपच आनंद मला झालेला आहे. आणि सकाळबद्दल बोलायचं म्हणजे सकाळ खूप वर्षांपासून मला माहीत आहे एक डॉमिनेटिंग न्यूजपेपर. आधी मला असं वाटत होतं या प्रोग्रामच्या आधी की सकाळ फक्त पुणे आणि कोल्हापूर या रिजनमध्येच फेमस आहे, पण आज आता मला कळलं की सकाळ ॲक्च्युली महाराष्ट्रामध्ये पण खूप धूम मचवतो आहे. आणि ऑफकोर्स त्यांचे अजून बाकीचे जे मॅगझिन्स आणि गोवाचा पेपर आहे गोमांतक न्यूज पण, याच्याबद्दल मला अजून जास्त माहिती मिळाली. आणि ऑल द बेस्ट टू द एंटायर सकाळ ग्रुप. थँक्यू सो मच. Thank you so much. Hi, I am Nitin Malhotra. I am the CMO for LivePure, and it's great to be here at the Exchange for Media Business Retreat powered by Sakal. It's been 2 days of great learning, knowledge sharing, meeting publishers, meeting a lot of industry colleagues, getting to know the best practices, and getting to know what's coming next. So it's wonderful. A lot of friends which we've kind of caught over, and look forward to kind of such wonderful events coming up. Right, thank you. Hi, I'm Atul Hegde. I'm founder of YAP. We're a digital content new age company. I think the last 2 days has been excellent, interacting with all the CMOs, all the other partners, a lot of exchange of ideas, a lot of new things to see, also to make personal connections, interact, network, and of course enjoy Goa, enjoy the monsoons in Goa, enjoy the food. Looking forward for tonight where we are actually stepping out of the hotel. I'm sure that will be a great experience. So big thank you to the Exchange for the Media Group and all the sponsors, including Sakal. It's been an excellent session, and I think we can do more of this as we go forward. Hi, I'm Ria Joseph. I manage media and digital in Britannia Industries, Bangalore. If I am talking about the eForum Leaders Retreat, it was a great experience. Fantastic for networking. I met a lot of people, and there was a lot of great value exchange in terms of knowledge. I'm taking back a lot of learnings back home, which I can apply in my day-to-day life. Thank you. मेरा नाम राजशेखर है, मैं पॉलीकैब से आया हूँ. पिछले 2 दिनों में हमारा जो प्रोग्राम हुआ यहाँ पे एक्सचेंज फॉर मीडिया ने जो पार्टिसिपेट किया, और गोमंतक के जो सारे मित्र यहाँ पे जो प्रस्तुत थे, हमें बहुत अच्छा लगा. इट वाज वेरी फन एंड फ्रॉलिक. बहुत कुछ सीखने को मिला है. बहुत सारी नई चीज़ें हो रही है. ये सब सभी के लिए काम आएंगे, एंड वी वुड बी हैप्पी टू पार्टिसिपेट इन मोर इवेंट्स लाइक दिस. थँक यू व्हेरी मच. बिझनेस लीडर्स रिट्रीट सकाळने आयोजित केलेल्या चर्चासत्रामध्ये सहभागी होण्यामध्ये फार मजा आली. अतिशय चांगल्या पद्धतीचे कार्यक्रम आणि बऱ्याचशा मार्केटिंग लीडर्सच्या अनुभवातनं बरंचसं शिकता आलं. असे चांगले उपक्रम सकाळ आपल्या हातात घेतं, याचा आम्हाला आनंद आहे. Hi, I'm Sahil from Max Life Insurance, and this event organized by the E4M team has been really great. It's an enriching experience, not just in terms of the learning that we got from here, but also in terms of the networking that we did, and the kind of partners that we met here. I think there is so much happening in the media, in the brand side, and for a life insurance category like ours, it's really important to keep ourselves up to the date, and also kind of keep on exploring some of these innovative partners. So being in the life insurance category, you want publishers who can generate genuine content, on which people can actually really believe, because trust is something that life insurance category operates on, and publishers like Sakal have a real good authority in regions like Maharashtra, which is really helpful for brands, in establishing connect with their customers. थैंक यू. नमस्कार, मेरा नाम सुब्रांशु सिंह है. मैं टाटा मोटर्स कमर्शियल व्हीकल का चीफ मार्केटिंग ऑफिसर हूँ. E4M की लीडरशिप रिट्रीट में सकाल की टीम से मुलाकात हुई. सकाल से सब परिचित हैं. मैं मुंबई का रहने वाला हूँ, और महाराष्ट्र में सकाल का महत्व सभी जानते हैं.
और हमारी ये कामना है कि सकाल की एडिटोरियल और कमर्शियल दोनों तरीके की सक्सेस निरंतर होती रहे। अक्सर हम लोग भी सकाल में एडवर्टीज़मेंट करते हैं, एडिटोरियल का सम्मान करते हैं, और महाराष्ट्र जो कि भारत का नंबर 1 जीडीपी राज्य है, उसमें पत्रकारिता में सकाल का बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है। मेरी बहुत बहुत शुभकामनाएं। एक्सचेंज फॉर मीडिया की पहली लीडरशिप रिट्रीट में मुझे आने का सौभाग्य प्राप्त हुआ। यहाँ पर अनेक बहुत चर्चा हुई, जैसे कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ऑफलाइन और ऑनलाइन मीडिया, अनेक किस्म के प्लेटफॉर्म जो कि मार्केटिंग के लिए बहुत फ़ायदेमंद हैं, कैसे अपने ग्राहकों तक, कंज्यूमर्स तक पहुँचें। और चूँकि मैं कमर्शियल व्हीकल्स से निभाता हूँ, यहाँ हर प्रकार का आदमी जो कमर्शियल व्हीकल ख़रीदता है वो दरअसल एक व्यवसाय चला रहा है, वो व्यवसाय है, और इसलिए अपने परिवार का पालन पोषण करने के लिए ही वो गाड़ी खरीदते हैं। और हमारे कई ऐसे भी कस्टमर्स हैं जो अपने आप में बहुत बड़े कॉरपोरेशंस हैं, जिनके पास हज़ारों गाड़ियां हैं, और जो ये सब के सब, चाहे वो इकलौता ओनर हो, ड्राइवर एंटरप्रेन्योर हो, चाहे वो लार्ज फ्लीट ओनर और कॉरपोरेट, सब भारत की जीडीपी की वृद्धि में अपना योगदान दे रहे हैं। इसलिए मैं एक्सचेंज फॉर मीडिया को भी बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूं और मुबारकबाद भी देता हूं कि उन्होंने इतने अच्छे कार्यक्रम का आयोजन किया। पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम, आपके प्रमोशन का एलिवेटर। पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक। तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात। या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात। गोमंतक टीव्ही, आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात, आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात। गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज। माझे फाटल्यान जी दिसता ती कृष्णदास श्यामा गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी, आणि ही सेंट्रल लायब्ररी आसा ही भारतांतली एक स्टेट ऑफ द आर्ट लायब्ररी म्हणपाक शकता। हांगा इतल्यो फॅसिलिटीज आसात आणि हे सगळे लेटेस्ट टेक्नॉलॉजी हांगा आसा, ताजे खातीर ही लायब्ररी अख्ख्या भारतां भितर फेमस आसा। आणि हांगा कितल्योश्योच फॅसिलिटीज रिडरां खातीर, रिडर इज अ किंग म्हणटात, तसो ताका राजा सारखे वागणूक हांगा मेळटा, हांगा वेगवेगळे फॅसिलिटीज मेळटा। आमी एक फॅसिलिटी हांगा पळोवपाक आयल्या, ते म्हणजे क्युबिकल्स आसा हांगा स्पेशल 24 hours ओपन आशिल्ले। हांगा येवन कोणूय हांगा रिसर्च करपाक शकता, 24 वरां ओपन आसता। त्या शिवाय आनीकय कितलेशे स्टडी रूम आसात जे 12 वरां ओपन आसता, असे 8 ते 8। त्या शिवाय आनी कितलीशी सिटींग कॅपॅसिटी, प्रत्येक फ्लोराचेर 100 लोकांची सिटींग कॅपॅसिटी आसा। सो कोणाकय हांगा येवन बसून
रिसर्च करपा खातीर हांगा इतले मटेरियल आसा, इतले बुक्स आसा, आणि खरें म्हणजे ही लायब्ररी आसा हांगा वन ऑफ द ओल्ड जे रेअर बुक्स आसा तांचे भंडार आसा. सो अशे तरेची लायब्ररी आमी भितर वचून पळोवया हांगा कसले कसले फॅसिलिटीज अवेलेबल आसा त्यो. कृष्णदास शर्मा गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी ही गोयची एक टॉप मोस्ट म्हणजे सगळ्यात व्हडली पब्लीक लायब्ररी. अख्ख्या भारतांतली सुद्धा वन ऑफ द बेस्ट पब्लीक लायब्ररी आसा. एशियेंतली तर जुन्यांतली जुनी अशी एक पब्लीक लायब्ररी आसा. हांगा 3 लाखा परस ज्यादा बुकां आसात, वेगवेगळे फॅसिलिटी बुकाच्या बाबतीन आसा. ताचे शिवाय भुरग्यांक सिरियसली स्टडी करपा खातीर स्टडी रूम आसा, 2 स्टडी रूम आसात, AC आसा, फुल्ली कंपार्टमेंट सुद्धा आसात. तितून 50-100 भुरगे फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व बेजीस येवन सकाळच्या 8 ते रातचे 8 पर्यंत स्टडी करू शकता. कसलोच डिस्टर्बन्स ना. जाय ती बुकां रेफरन्साक घेवन परत हांगा येवन ते बसू शकतात, सिरियसली अभ्यास करू शकतात. आणि सदांच हे दोनूय रूम फुल्ली ऑक्युपायड असतात. सगळे वेगवेगळ्या एग्जामीक भुरगे बसतात 12वेच्या उपरांत किंवा 12वेची एग्जाम. त्याचे वयले सगळे हायर एज्युकेशन PhD पर्यंत कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामी पर्यंतचे भुरगे हांगा येतात. सकाळपासून सांजे पर्यंत 8 पर्यंत हांगा दोन्ही रुमांनी स्टडी करतात. त्याचे शिवाय आमचे कडेन स्पेशल जे आनी खंयच ना असे रिसर्च क्युबिकल्स आसात, म्हणजे कंपार्टमेंट आसात, ज्या कंपार्टमेंटांनी भुरगे 24 hours वाचू शकतात. म्हणजे हांगाच तांकां कसलो डिस्टर्बन्स ना. स्पेशल एक कंपार्टमेंट एकट्याक दिल्ले आसा, ज्यातून ते भुरगे स्पेशली जे मोस्ट वयले अभ्यास करतात, हायर एज्युकेशन करतात. कोण डॉक्टर जाल्या उपरांत MD करपाक सोदता, कोण चार्टर्ड अकाउंटंट जावपाक सोदता, कोण IAS ऑफिसर जावपाचे कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामी. असे वेगवेगळे जे कॉम्पिटेटिव्ह व्हडले एग्जामी आसात तेका जे गोंयचे आमचे भुरगे आसात ते जे गोंयकार आसात जेंकां घरांत इतले प्रॅक्टिकली पॉसिबल ना, डिस्टर्बन्स खूब आसता, एकोमोडेशन कमी आसता, स्टडी करपाची फॅसिलिटी तितले बरे नासता, एनवायरमेंट, ते सगळे हांगा येवन 24 hours हांगा स्टडी करतात. आणि हे जे स्टडी रूम 2 आसात ते फ्री ऑफ कॉस्ट. ताचेर कोणाच कडल्यान रुपया सुद्धा घेतलो आसना. नो फायन, नो फी, नथींग इज देर. येवपाचे, आपल्या सोयीनुसार बसपाचे, आपणाक जाय तेन्ना वचपाचे. पण जे कंपार्टमेंट आसात ते कंपार्टमेंट कशें आसा 24 वरां तांकां दिली वयता. थंय इंटरनेट फॅसिलिटी आसा, थंय तांकां AC फॅसिलिटी हांगाय आसा, पूण थंयय आसा AC फॅसिलिटी आसा, कॉम्प्युटर आसात आणि सगळी फॅसिलिटी आसा. स्पेशल इंडिपेंडंट तांचे खातीर बाथरूम सुद्धा आसा. थंय तांचे खातीर नॉमिनल आमी फी घेता 1000 पर मंथ. आणि जर तांच्यांनी फूल 1 year खातीर घेतलो जाल्यार टोटल 10,000 घेता. एक्स्ट्रा 2,000 आसा ते तांचे माफ केले वयता. अशा प्रकारे 24 hours जे रूम आसात, तांचे अपार्टमेंट आसात, कंपार्टमेंट आसा, थंय नॉमिनल फी आसा. आणि स्टडी रूम आसा ते टोटली फ्री ऑफ कॉस्ट आसा. गोंयच्या कानाकोपऱ्यांतले भुरगे येवन हांगा स्टडी करतात आणि त्याचो बऱ्यापैकी उपयोग करून घेतात. ज्यांच्यांनी रिसर्च क्युबिकल्स आसात ते वेटिंग लिस्टार सुद्धा भरपूर जण आसात. असे कमीच क्युबिकल्स आसात आणि त्याच्यामुळे हांगा वेटिंग लिस्टाचेर ज्यादा आसा. एकट्यान सोडले मॅक्झिमम 1 वर्सा खातीर आमी दिता ताका. त्याच्या उपरांत दुसऱ्या भुरग्या वयलो वेटिंग लिस्टा वयलो कोण आसा ताका दितात. चुकून वेटिंग लिस्टार ना जाल्यार जो कोण पयलींचो आसा रिन्यू करपाक सोदतालो ताका दिता. आणि अशें लक्षात येयलां की केन्नाच ते अपार्टमेंट खाली आसा अशें जायना, की सदांच कोण ना कोण तातून ऑफन येवन वेटिंग लिस्टार रावतात. मॅक्झिमम GMCचे जे डॉक्टर आसात, जे आपले नॉर्मल ग्रॅज्युएशन केल्या उपरांत पोस्ट ग्रॅज्युएशन करपाक सोदता किंवा PhD करपाक आसता, ते सुद्धा हांगा कितलेशेच शिकून गेल्यात. IAS ऑफिसर सुद्धा आपले हायर स्टडी खातीर आमचे कंपार्टमेंट घेतात. आणि सेंट्रल लायब्ररीचो जो ह्यो स्टडी रूमाचो जो कॉन्सेप्ट आसा तो बऱ्यापैकी पूर्ण गोवा आणि गोव्यान जे IAS ऑफिसर येतात किंवा इतर ऑफिसर येतात ते उपयोग करून घेतात. त्याचो गोंयकारांक जे अजून खबर ना त्यांच्यानी त्याचो लाभ घेवचो. आणि ही जी फॅसिलिटी आसा स्टडी करपाची 12 वरां 2 स्टडी रुमांनी आणि 24 hours रिसर्च क्युबिकलीन, त्याचो उरलेल्यांनी सुद्धा गोंयकारांनी जे हायर कॉम्पिटेटिव्ह एग्जामीक वयतात त्यांनी त्याचो लाभ घेवचो अशी सगळ्यांक विनंती करता. हांव आतां एका स्टडी रुमाच्या भायर आसा. सेंट्रल लायब्ररी भितर 2 स्टडी रूम आसा आणि प्रत्येक स्टडी रुमाची कॅपॅसिटी 50 जाण बसपाची इतली आसा. आमी पळोवया भितर कितें फॅसिलिटी आसा. हो एक स्टडी रूम आसा आणि हांगा अशी क्युबिकल्स आसा. अशी टोटल 50 क्युबिकल आसा प्रत्येक रुमान भितर. आणि तांकां डेस्क आसा आणि क्युबिकल्स आशिल्ल्यान तांकां लोकांक प्रायवसी मेळटा आणि फूल पिसफूल एटमॉस्फियर आसा हांगा. कोण आवाज करना. प्रत्येक जाण आपल्या कामा भितर बिजी आसा आणि प्रत्येक जाण सिरियसली हांगा काम करता. अशे तरेचे क्युबिकल्स तुमकां दिश्टी पडटा. आणि
खूब लोक हाचो फायदो घेता, खास करून स्टुडंट्स रेग्युलरली येत असता आणि चडशा टायमाचेर क्युबिकल्स फूल असता आणि हो एडवांटेज म्हणजे सकाळची 8 ते सांजची 8 पर्यंत हे हो स्टडी रूम आसा, हे 2 स्टडी रूम आसा ते 12 चालू असता. सो एनी टायम कोणूय हांगा येवन आणि सगळ्यात मोस्ट इम्पॉर्टंट गोष्ट म्हणटा ती ही फ्री ऑफ कॉस्ट आसा, कसले चार्जीस ना. एनीबडी कॅन वॉक इन अँड यूज दिस फॅसिलिटी. सो अशें तरेचो हो स्टडी रूम सेंट्रल लायब्ररीचो. Yeah, my name is Alisha Menezes and I am a teacher at Mushtafin Aryan's Bambulim. I have been using the library resources, especially the study room, to use it to study because it's very peaceful. I like the ambience, and if I need any resource books or reference books, I can always use the library resources. Very grateful. Hi, my name is Dr. Shubham Naik. I'm preparing for my NEET PG exam. And I've been using the library study room facilities for like around 3 to 4 months. And I can say that, this is the best that you can ask for. There's AC and there's a quiet study room environment where there's no disturbance, absolutely free of cost. And you can study peacefully. Many a times it happens that at home there's always some talking or something which is going on, and then you can't study at home. So it's always nice if you can come to the library and use the facilities which are available over here. Thank you. My name is Sarah and I'm coming from Our Lady of the Rosary High School. So right now I'm at the library, Central Library in Panjim, Pato. So this is the study room here and we can study here getting we don't get disturbed at all, and it's quite silent here. For students who cannot study at home or those who have difficulties in studying in loud places can usually come here, and you have a lot of facilities other than this as well. So it's great if you come here, you can have your researches done and complete your work as well. आता हांव आसा दुसरी फॅसिलिटी सेंट्रल लायब्ररीची जी खरीच युनीक अशी फॅसिलिटी आसा आनी खरीच युजफूल फॅसिलिटी आसा ती म्हणटा ती रिसर्च स्कॉलर क्युबिकल्स. आतां हांगा जें आसा, आतां आमी पळयलें स्टडी रूम, आतां हे रिसर्च स्कॉलर क्युबिकल्स आमी पळोवया हांगा कितें कसले फॅसिलिटीज प्रोवायड जाता त्यो. हे आसा क्युबिकल्स, हांगा चार्जीस आसा 1000 पर मंथ और 10,000 रुपीज फॉर 1 year. सो हे कंप्लीट AC आसा हांगा, त्या भायर इंटरनेट फॅसिलिटी आसा, वॉशरूम आसा, अशे वेगवेगळे फॅसिलिटीज हांगा तांकां मेळटा. आनी त्या शिवाय अशे हे 4 जे क्युबिकल आहा हे कंप्लीट क्लोज रूम आसा. सो हांगा तुका डेस्क आसा, चेअर आसा आनी कंप्युटर आसा. ह्यो सगळ्यो फॅसिलिटीज ज्यो जाय त्यो हांगा मेळटा आनी हांगा प्रायवसी मेळटा. हे दारूय लॉक करपाक शकता. अशे तरेची हे 4 रूम आसा. त्या शिवाय ही क्युबिकल्स आसात हांगा. अशे हांगा 5 क्युबिकल्स आसात आनी हांगाय बीन तुमकां डेस्क आनी कंप्युटर सारक्यो फॅसिलिटीज, त्या शिवाय इंटरनेट आनी वॉशरूम अशी सगळ्यो फॅसिलिटीज हांगा प्रोवायड जाता. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट गोष्ट ह्या क्युबिकल्सांची म्हणटा ती हांगा 24 hours हे ओपन आसा. सो वी कॅन वॉक इन एनी टायम दीसभर, केन्नाय आपूण हांगा रजिस्टर जावचें पडटा. आनी हाका इतलो डिमांड आसा की सद्याक कितलेशेच वेटिंग लिस्ट सद्याक आसा, कितलेशेच लोक हांगा येवपाक सोदता. सो इतल्यो ह्या क्युबिकल्सांक डिमांड आसा आनी की खूब युजफूल जाता लोकां खातीर. Hi, I'm Dr. Anush Sardesai Sadat from Panjim, Myanmar, आणि हांव हांगा आतां थोडे म्हयने जाले हांव लायब्ररीन, स्टेट लायब्ररीन आसा, गोवा स्टेट लायब्ररीन. अँड हांगा आमचे क्युबिकल सिस्टम आसा फॉर फ्यू पीपल जांकां रिसर्च की कितें एग्जाम आसा. सो आय एम प्रिपेरिंग हियर फॉर नीट PG एंड माय रिसर्च वर्क. अँड हांगा आमचे अनरिस्ट्रिक्टेड टायमिंग्स आसता. सो इट्स व्हेरी हेल्पफूल आमकां की आमी कितें एग्जाम प्रिपरेशन की कितें रिसर्च वर्क की कितेंय काम आसा आमकां हांगा येवन एटमॉस्फियर अभ्यासाचो आनी कितें करपाचो कितें सगळें मेळटा. हांगा फॅसिलिटीज आसा. वी हॅव एअर कंडिशन फॅसिलिटीज अलॉंग विथ वॉशरूम, क्लिनिंग अँड internet if required, along with computer systems as well if required. And सगळ्यांक जेय preparing for any exams in a short period or a long period time, they hanga येवन बसता and they can study if they want to, and it's a great initiative by whoever has started this. So it's definitely helpful म्हाका.
माझे नाव विक्रांत हरमलकर. आय एम फ्रॉम सालिगाव. For last 1 year, I am using this cubicle, and currently I am preparing for the UPSC and the GPSC. So actually, आमचे आता हिंदूंचे घर तुमकां एटमॉस्फियर खबर आसता नॉर्मली कितें आसता. सो बेसिकली ही फॅसिलिटीज सो म्हाज्या खातीर तर व्हेरी मच हेल्पफूल. कित्या खातीर आनी टायम फ्लेक्सिबल आसता, 24/7 ओपन आसता आनी घरा कितें लॉट ऑफ डिस्टर्बन्सीस आसता. सो वी आर स्टार्टेड द इनिशिएटीव. They're very helpful, and somebody who wanted to avail definitely should try this. Facilities म्हटल्यार हांगासर 24/7 ओपन आसता, प्लस AC, एअर कंडिशनर, इंटरनेट फॅसिलिटी, प्लस वॉशरूम, and that's all. चार्जेस वेगळे असतात. Charges, it's like for a yearly if you take, it's 10,000, and for the monthly it's 1,000. So it's the value for money. Value for money. आणि बेसिकली एक बरें जाता की ते 24/7 ते ओपन आसता, ते एक बरें पडटा. सो हाजो तो खूब फायदो जालो. खूब फायदो जालो म्हाज्या खातीर तरी. हांव अशें हें करता की कोणाकूय जाय जाल्यार इट्स व्हेरी गूड ऑपॉर्च्युनिटीज. कितें सेंट्रल लायब्ररी अशें सकयल स्टडी रूमूय आहा, बट इट्स फॉर लिमिटेड टायमींग 8 to 8. सो आनी कोणाक जर एक्सटेंड टायमींग म्हटल्यार 24/7 जाय जाल्यार हे घेवपाचें. तूं डेली येता? हांव डेली आसता हांगासर. थँक्यू. आमच्या ह्या गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररीन 2 स्टडी रूम आसात, एक रिसर्च क्युबिकल्स आसा. ताचे शिवाय प्रत्येक फ्लोराचेर सिटींग अरेंजमेंट आसात. त्या फ्लोरा वयले आतां समजा फर्स्ट फ्लोरार येयले जाल्यार मॅगझिन्स आसात, न्यूजपेपर आसात. ताच्या शिवाय जवळ जवळ 100 लोकांची बसपाची सोय आसा. ते न्यूजपेपर घेवन, मॅगझीन घेवन, कितें जाय ते ऑफिशियल गॅझेट म्हणा जे कितें जाय ते घेवन थंय बसून वाचू शकतात. सेकंड फ्लोराचेर चिल्ड्रन्स सेक्शनान तशेंच खेळपाचे सगळे आसा, वाचपाचे सगळे आसा. ताचे शिवाय सिटींग अरेंजमेंट आसात. थंय सुद्दां सादारण 50 ते 60 नियर बाय 100 सुद्दां जण बसू शकतात. भुरगे आसूं, व्हडले आसूं जाल्यार त्या फ्लोराचो यूज करूं शकतात. थर्ड फ्लोराचेरूय तशेंच सर्कुलेशन आसा. सर्कुलेशनान जी तुमकां घरा व्हरपा खातीर जी बुकां आसात, लाखांनी बुकां आसात, खंयची जाय ती घेवन व्हरूं शकतात. ताचे शिवाय ते सिटींग अरेंजमेंटूय आसा, थंय सुद्दां बसून जाय जाल्यार वाचूं शकतात. तसोच फोर्थ फ्लोराचेर आमचो रेअर बुक सेक्शन आसा. सगळीं रेअरांतली रेअर बुकां हांगा अवेलेबल आसात. ती थंयच्या थंयच वाचप आसता म्हणून सुद्दां ते नियर बाय 100ची सिटींग अरेंजमेंट आसात. थंयच्या थंय जाय तितलो वेळ बसून कम्फर्टेबल वाचूं शकतात अशी थंय सोय केल्ली आसा. ताच्या शिवाय 5th फ्लोर जो आसा, ज्या फ्लोराचेर रेफरन्साचे बूक आसात, कॉम्पिटिटिव्ह एक्झामीचे बुक्स आसात, जे बऱ्याच वेळा खूब म्हारग असतात, कॉस्टली असतात, इंडिपेंडंटली विकत घेवप सर्वसामान्य मनशाक शक्य नसता. अशा सगळ्या कॉम्पिटिटिव्ह एक्झामीचे, खंयच्याय कॉम्पिटिटिव्ह एक्झामीचें नांव घ्या, ताचे खातीर लागणारी सगळीं पुस्तकां आमचे कडेन अवेलेबल आसा. आनी समजा एखाद्रे अशें खंयचें तरी आसा लेटेस्ट जे आमचे कडेन ना जाल्यार त्या भुरग्यांक सांगचें की आपले हे बूक ना म्हणून. इमिजिएटली ताणें जे सांगलेले बूक आसात ते ताका अवेलेबल करपाची आमची जबाबदारी आसा आनी आमी ती पूर्णपणे पार पडटा. अशा प्रकारे ह्या लायब्ररीन स्टडी रूम आणि क्युबिकल्सा व्यतिरिक्त प्रत्येक फ्लोराचेर स्टडींग बसून थंयच्या थंय अभ्यास करपाची सुद्दां सोय केल्ली आसा. आनी कॉम्पिटिटिव्ह एक्झामीची सगळीं बुकां दवरल्यात जेणे करून आमचे जे गोंयचे भुरगे आसात ते आत्तां पर्यंत कॉम्पिटिटिव्ह एक्झामीक थोडे फाटीं उरतात वचनान, किंवा तितलें वातावरण ना, एनवायरमेंट ना. तांकां हेच्या फुडें तशी वेळ येवची न्ही. बसपा खातीर, सिरियस स्टडी करपा खातीर लायब्ररी आसात. ताचे शिवाय तांचे खातीर लागणारी सगळीं कॉम्पिटिटिव्ह एक्झामीची पुस्तकां सुद्दां लायब्ररीन दवरल्या. आनी हेच्या फुडें तांकां जे कितें तांच्या परिक्षांनी पास जावपा खातीर, फुडें सरपा खातीर जाय ते करपा खातीर सदांच आमची गोवा स्टेट सेंट्रल लायब्ररी प्रयत्न करतली. लायब्ररी तांचेच खातीर आसा, तुमच्याच सगळ्या खातीर आसा. सगळे जण येयात आनी ताचो मोठ्या प्रमाणान यूज करून घेयात. धन्यवाद. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचो येवकार. हांव दिप्ती काकोडकराची टी टायम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया मुखेल खबरो. फटीवाडो नेरुला गॅस सिलिंडराच्या गळटेक लागून आवय पूत जखमी. दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू. फुडलो तपास चालू. मांद्र्या यश शूटिंग अकादमीक सकाळी फांतोडेर लागलो उजो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्याचो अदमास. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकारांका सुमार 30 लाखांचे लुकसाण. देवातय जिवीतहानी. लोटलेच्या नागरिकांचो वेरेणा सनबर्न आयोजनाक विरोध. ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबशा तरणाट्यांक वगडावचो पडला जीव. देखून सरकारान सनबर्नाचेर घालची बंदी. लोटलेच्या ग्रामस्थांची सरकाराक मागणी. ग्रामसभेत सनबर्ना आड थाराव संमत. बेकायदेशीर म्हशींची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोडेच्या सनसोडा वाठारांत गाडी जप्त. शेळले सावन सुरावले व्हरताले म्हशी. फातोडे पुलिशेंत कागाळो. पणजे जुन्या पुलाशेची अवतिकाय. आदाराक लायल्यो धिग्यो. सुवातेत चलता कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय. वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी आनी म्युझियम. स्पेशल रिपोर्ट. आनी श्रावण म्हयन्यांतलो पयलो आयतार व्हडा उमेदीन. मांद्र्या अश्वे हांगासर धार्मीक विधी सयत आयताराची जाली पुजा. आता एक धक्कादायक बातमी. भाटीवाडो नेरुल वाठारांत गॅस सिलिंडराचो गळटेक लागून स्फोट जावन आवय पूत जखमी जाली. दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. फुडलो तपास सुरू. भाटीवाडो नेरुल वाठारांतल्या एका घरांतल्या गॅस सिलिंडराक गळटी. घर बारीक आशिल्ल्यान आनी घराक जनेलां नाशिल्ल्यान गॅस गळटेचें रुपांतर स्फोटांत जालें. ताका लागून हे घडणुकेंत आवय जया शिरोडकार आनी पूत दिलेश शिरोडकार गंभीर जखमी जाली. देखून तांकां उपचारा खातीर सध्या हॉस्पिटलांत दाखल केला. हो स्फोट इतलो खरो आसलो की फाटल्या घराक लेगीत ताचो धक्को बसलो. फाटल्या घराच्या जनेलाचे ग्लास फुटले. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. रिजनल ऑफिसर एचपीचो ताका हें बरोवन आमी हें मागचें पडटलें आनी तें आमी करतले. तांकां लेटर बरोवन एक्झॅक्टली कितें जाला पळय तें कितें आसा जाणा. ह्या बसीचे इन्सिडंट खूब कडेन जाता. ह्या बसीचे हेका अनकॉन्फायन्ड वेपर क्लाउड एक्सप्लोजन म्हणटा. एक आसा ब्लॅवी बॉयलिंग लिक्वीड एक्सपांड वेपरायज एंड देन एक्सप्लोड. हितून खऱ्यांनी न्ही उजो आसता. सरावंडींग उजो आसता आनी मदीं सिलिंडर आसता. पूण ही केस आहा पळय हितून लिकेज जाल्यात. लिकेज जावन हो रूम पॅक आहा. पॅक जावन ती भितरूच उरल्या आनी जेन्ना भितर जेन्ना उरता पळय म्हणजे जेन्ना पेटोवंक वयता कितें तेन्ना तिका स्पार्क जावन ती एक्सप्लोजन जावन तो खंयसरल्यान तरी भायर सरपाक सोदता. सो ताका जागो भायर सरपाचो आसता पळय तो फक्त दार आसता पळय तितूंतल्यान तो भायर सरपाक सोदता. सो तें एक जावंक शकता. पूण आमी हेजेर हें करपाक शकना. फक्त HP डीलर किंवा जे पळय तेंचो रिजनल ऑफिसर आसा पळय तेंचे कडेनूच सारकें एक्झॅक्टली कितें दोना भितरलें किंवा बाकीचें दुसरें कितें एखादें इलेक्ट्रिकली कितें आसूंक शकता तें तेंचे कडल्यान. पूण हितून सिलिंडर ब्लास्ट जावंक ना. हितून सिलिंडर ब्लास्ट जायना.
गॅस आसा पळय ती भायर वयता आनी ती प्रेशरायज जावन उरता ती. आनी कितें दुसरें आसा, LPG इज हेवियर देन एअर. दुसरो तिजो एक्सपान्शन रेशियो आहा पळय 1:273 टायम्स एक्सपांड जाता. म्हणजे तुम्ही चिंता की बारीक हे जर 1 kg पासून जाल्यार तर 273 टायम ती वाडटली. आता कितली वाडले आनी कितलो तेजेर प्रेशर जाला पळय त्या प्रमाणे ती मागीर स्पार्क जातकच ती हें जाता. हांव थंय बसून आमच्या पेपर वाचतालो तेन्ना स्फोट जालो 7:40, 7:35, 7:40 ह्या टायमार जाता. तेन्ना स्फोट म्हाकाय दाखोवना, म्हाका सगळे कानान दोनी बसले त्यावर फुडल्यान उजो येयलो सगळें, दोळ्यांनी कांय दिसना जालें. तशें तो बघलो तें पेपर थंय उडयलो आनी सगळें भितर धांवलो. आतां कितें जालें तें कळना. मागीर थंय भितर जाता आमचो आवाज येयलो भितर कितें वाड्यान उडयला. तितल्यान तसोच हांव भायर येयलो. भायर धांवन येयलो जाल्यार पळयता की भितर आसा. भितर तांकां उलयलो हाडली भायर धांवून माहिती येयली सगळी शेजारी येयली तुमची तांकां भायर काडली. आनी हांव ते पेपर वचून ते प्लास्टीकचे फुडल्यान आसले म्हणून सगळे पळोवचे तेजेर कितें हाडले तितले तेजेर बसून थोडे भितर म्हाजे थोडे व्हडले जनाला तेचे ग्लास फुटले आनी भितर सगळे पळयता शिवड जालो. सगळे आख्खे भितर कोवचे पडलेले सगळे. भाटीवाडो नेरूळ हांगासर आनी आयज सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर एक अशी दुखद घटना समोर येयली. ती म्हटल्यार शिरोडकर फॅमिलीच्या घरांत एक स्फोट जाल्याची खबर. हो स्फोट जेन्ना सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर जालो तेन्ना ही म्हायती पर्वरी पुलिसांक तशेंच पिलेन फायर टिमीक कळना फुडें तेंच्यांनी थेट हांगासर धांव घेतली. जेन्ना पिलेंचे फायर ऑफिसर आनी तेची पुराय टीम हांगासर पावली तेन्ना तांकां अशें दिसून येयलें की जी शिरोडकर फॅमिली आशिल्ली जया आनी तिचो चलो दिलेश शिरोडकर हिका लागच्या कांदोलीम PHC सेंटरान उपचारा खातीर व्हेले. तशेंच तांकां थंयच्यान GMCन प्रिफर करण्यात येयलें. फायर टीम जेन्ना हांगासर पावली तेंच्यांनी रितसर अशी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें. तशेंच पर्वरी पुलीस हांगासर पाविल्ले तेंच्यांनी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना अशें कळण्यात येयलें की काल खंय तरी रातच्या वेळार चुकून मेबी जी गॅस ही आशिल्ली ती ऑन उरली आनी सकाळी जेन्ना जया शिरोडकर जी आसा तिणें जेन्ना गॅस पेटयली तेन्ना हो स्फोट जाल्याची खबर येयली. म्हणटा टी खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागून सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जालां. देवादायीन जीवित हानी जावंक ना मात सामानाचें भरपूर लुकसाण जालां. मांद्रेच्या योगेश पाडलोसकर हांच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जालां. ह्या घडणुकेन जिवीत हानी जावंक ना मात सामानाचें भरपूर लुकसाण जालां. म्हाका येयला 5 सुमार फोन येयल्लो म्हाका. तुमच्या कडेन फोन केलो तेन्ना हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेड फोन फायर ब्रिगेड फोन लागना लँडलायन केलो सरान फोन केलो. मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली आनी पयली आतां हांगा पेट्टा ओके हांगासर येयलो. हे उजो बरोबर ट्राय केलो. उजो बहुत पावना हांगासर येयलो आनी पावलेलो. मागीर गेलो वयर मागीर सर पावलो ते हें केलें आनी आग बी सगळी हें केलें. मागीर फायर ब्रिगेड येयली आनी बालदी थोडें सरांनी पाणी मारलें आनी हाडलें. तितून फ्रीज बी हाडलें. खूब फ्रीज हाडले TV हाडली तें हाडलें. ओके कशें काय लागलें तुका काय कशें कितें काय कळोंक ना. सगळें कितें जालें तें. ओके सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचें एम्युनिशन आहलेलें आनी प्लस गन आहले ते सगळें मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो सर्वर आहले सगळें आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें ना अजून म्हाका काय खबर ना कशें कितें. ओके कोणाक अशें काय इंजुरी बी इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना. फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा. सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. गोमंतक TV खातीर निवृत्ती शिरोडकर. सनबर्न रोमी कोंकणीक समान दर्जो आनी वेर्णा जावपी कोयर प्रकल्प ह्या 3 विशयांचेर लोटलेची ग्रामसभा बरीच थापली. मजगतीं लोटलेच्या नागरिकांनी वेर्णा सनबर्न आयोजनाक ग्रामसभेत विरोध दाखयत सनबर्ना आड थाराव संमत केलो.
सनबर्न, रोमी कोंकणीक समान दर्जो आनी वेर्णा जावपी कोयर प्रकल्प ह्या 3 विशयांचेर लोटलेची ग्रामसभा आपली. लोटलेच्या नागरिकांनी वेर्णा सनबर्न आयोजनाक ग्रामसभेत विरोध दाखयलो. सनबर्नात ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबश्या तरणाट्यांक आपलो जीव वगडावचो पडला. देखून सरकारान सनबर्नाचेर कायमची बंदी घालची अशी मागणी लोटलेच्या ग्रामस्थांनी सरकाराक केला. उपरांत ग्रामसभेत सनबर्ना तशेंच देवनागरी आनी रोमी कोंकणीक समान दर्जो दिवचो म्हूण थाराव संमत जालो. मजगतीं कोयर प्रकल्प आमकां वेर्णा नाकाच म्हणूनय ग्रामस्थांनी विरोध दाखयलो. आमगेले 10 इकरा 12 काजू कापा जाल्यार आमी कोण नाचले न्हू जाम जावन घालून दे बट यो पार्टी सांजना पार्टी टिल मॉर्निंग 5 o'clock 6 o'clock पासून चालू होताय म्हणटोच 101% तिंगा क्लॅरिटी आहा की आनीक रिपोर्ट आहाय एवरी सांजना हाडल्यान तेगेले कितें ना कितें जालो आहा इवन डेथ जाल्ले आहाय आनी डेथाचे रिपोर्ट आहा गुगलाचेर मेळटा की ही डेथ जाली ती ड्यू टू ओव्हरडोस ऑफ अल्कोहोल आनी ड्रग्स म्हणटोच हांव मागता आमगे पावट सगळी आवय बापूय आहाय तेका तरणाटे आहाय तेका हो सांगन मुई आमगे लोटलेनूच पूण आगे गोंया मुई आमगे जावपाक दिवची न्ही सावथला सोडून तूं आगे गोंयांत जावपाक दिवची न्ही. Those people who propose, we oppose. And also, whoever propose, we oppose. आपल्या गोंयांत 40 सुमार ग्रामसभांनी रेजोल्यूशन घेतलेलें आसा. गोंयांत राजभास कायद्यान बदल करूंक रोमी लिपीक देवनागरी संगता एक सारको दर्जो दिवंक रोमी लिपीचो भेदभाव करतात तो थांबोवप. ग्रामसभान थाराव घेवन तो थाराव आमी भारताच्या दिल्ली आसलेल्या लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी कमिशन हाका हे कमिशनाक विनंती करून थारायला. तुमचो आमी स्वागत मागता आनी एक मतान तुमकां ही रोमी लिपी गोंयच्या भास कायद्यान धाडूंक जाय जाल्यार सगळ्यांनी तुमी एक मतान हात वयर काडून वयर म्हणचे. देव बरें करूं. सगळ्यांचो तुमचो सहकार मेळ्ळ्या बद्दल सरपंचाकूय तशें देव बरें करूं. आयज ग्रामसभा डिस्कशनात 3 पॉयंट आसले. एक म्हणल्यार रिगार्डींग डिस्कशन रिगार्डींग सनबर्न फेस्टिवल. सेकंड पॉयंट आसलो रिगार्डींग गार्बेज हँडलिंग प्लांट जो वेर्ना येवपाक आनी थर्ड आहा तो रिगार्डींग रोमी कोंकणीज. सो फर्स्ट पॉयंटाचेर आमी डिस्कशन केलें रिगार्डींग सो अनएनॉमसली इट इज सगळ्यांनी डिसायड केलां आमकां सनबर्न नाका म्हणून सांगलें. सेम वे रिगार्डींग गार्बेज हँडलिंग प्लांट सगळ्यांनी एक्चुली पयलीं ग्रामसभा गेल्ली अपोज केल्ली. आतां सेम टू बी डन नाव सगळ्यांनी अनएनॉमसली सांगला की गार्बेज प्लांट आमकां वेर्ना नाका. रिगार्डींग कोंकणी स्ट्रीट रोमी कोंकणी स्ट्रीट इट इज ओके. The project which is coming, it's supposed to be MRF material recovery center. It may be a wet project and people of the Lotni are fully opposing that project. And anonymous resolution has been adopted now to oppose that project because it is falling under the jurisdiction of village panchayat Lotni. The land belongs to someone else, but the jurisdiction falling under Lotni. And Lotni villages felt that it is having some various problems like waste and all, smell, stinky smell. So many villages felt dead. Last body have sent a letter so many, but we have not received reply from KWMC who is undertaking that project, neither the IDC. So we are awaiting, and again after this resolution I will be sending all the letters again to them
and make sure that at least the technicality shall be cleared, because we are in the villagers, Panchayat body, not aware of what is going on in that project. That is the stand of the villagers. गोमंतक टीव्ही खातीर लोटलेच्यान भीमा पाटील. व्हडलेबाट ताळगांवच्या एका फ्लॅटात उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान वॉशिंग मशीन आनी देवाऱ्याचो लासून कोबर जालो. सुदैवान हे वेळार फ्लॅटांत कोण नाशिल्लो म्हणून जिवीत हानी टळ्ळी. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कैद केल्या उपरांत तांणी घडणूक थार येवन उजो पालयलो. वॉशिंग मशिनाचेर दिवो दवरिल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो दुबाव उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उक्तायलो. आमी तेजी कुशी करता आमी उजो येताले परत इंडियान पळय जाल्यार उजो येताले. आमच्या चेअरमॅनाक गेलो फोन मारपाक गेलो आमी एका फोन मारले म्हणून रोखडेच काढले. आमचे बावी सुद्धा काढले आणि काढून काढले वॉशिंग मशीनात घातलो. भरपूर धुवर आयलो. जुवां आयलो. ओके. कितल्यांक सुमार? 10-10 सुमार. ओके. सो सगळें उजो वॉशिंग मशिनाक लागलो. वॉशिंग मशिनाक खंयचो वाडो आनी कितें आनी काय ना. आमकां पुलीस कंट्रोल रूमांच्यान 10 जावन 12 मिनटांक कॉल आयले फ्लॅटाक उजो लागला म्हणून. आमची इमिजिएटली आमची पणजी फायर स्टेशनाची गाडी आमी स्पॉटाक पावले. एक 5 मिनटां भितर पावले आमी. सो कितें कितें लुकसाण जालां तेंचें? लॉकडावन जाला ते एक वॉशिंग मशीन जाला आनी एक तेजो देवारो आनी बाकीचे बारीक बारीक कितें ते देवारान सामान ते फोटोज बिटोज आहा ते तेजे डॅमेज जाल्या. आनी कितें कारण आसा? तेणें कितें केलां एक तेजी देवाचो तो देवारो तेणें ते वॉशिंग मशिनाचेर दवरलेलो. तो मेल्ट जावन तेका वॉशिंग मशिनाक उजो लागलो. हे कारण एक आसूंक शकता. चड करून हेंच कारण कित्याक तेणें वॉशिंग मशिनाचेर तेणें दवरलेलो. सो ते शॉर्ट सर्कीट मेल्ट जावन तेका उजो पेटला. ओके. ते देवाचे हे आमचे आरत आहा ती आरत आहा ती तेचेर दवरले आनी तेचेर लागून तेका लागून ना तेजेर लागूनच उजो पेटला. सो शॉर्ट सर्किटाचे काही शॉर्ट सर्कीट जावन तेन्ना कोण नासली सगळ्या घरान कोण नासले. घर लॉक आसले. मागीर इमिजिएटली सायडीच्यान तेजे दार उगडले आनी आमकां वचून दिले भितर. ओके. बेकायदेशीर म्हशींची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोड्या सोनसोड वाठारात एक गाडी जप्त केल्या. ही गाडी 3 म्हशी घेवन शेल्डेच्यान सुरावले वताली. मात हे संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान मडगांव आनी कुडचडेच्या बजरंग दलान सध्या फातोड्या पुलिशेंत हे विशीं कागाळ नोंद केल्या. पणजेचो आदिलशाह पॅलेसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. हे पॅलेसीत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालयान वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचें म्युझियमूय आसा. आदिलशाह पॅलेसीच्या अवतिकायेचेर हो स्पेशल रिपोर्ट. हो पणजेचो आदिलशाह पॅलेस. पयलींची विधानसभा, ताका जुने पलाशूय म्हणटात. गोंयच्या दायज आशिल्ल्या ह्या वास्तूची सध्या सारकीच अवतिकाय जाल्या. वचात थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो धिग्यो लायल्यात. ह्या वास्तूंत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासीस आनी हांगासरूच सरकाराचें म्युझियमूय आसा. पयलींच ह्या दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वयल्यान तातूंत हो सगळो कारभार. ह्या विशयी कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारल्यात. ताणें सांगलें ते अशें. एक गोष्ट म्हणल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हे ते ऑफिस थंय ना. ते कला अकादमीचें आमचें ऑफिस जें आसा तें आमी टेम्पररी शिफ्ट केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट कला अकादमीचें वेस्टर्न म्युझीक जें आसा तें आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रेमायस जी आसात अर्थात कला अकादमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिविजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन जें कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक, वेस्टर्न म्युझीक, आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पूण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days or 25 days अशें सुमार लागतले इन्स्टॉल करता.
आमी आसात सद्या आदिलशाह पॅलस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिलशाह पॅलसाची ही जी बिल्डींग आसा ती सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आनी हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता. ही जी बिल्डींग आसा ती आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिलशाह पॅलस म्हणजे तेन्ना हो पॅलस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिलशाह पॅलसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जालेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी उदक गळलेल्या कारणान थंयसर तेंच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिलशाह पॅलसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हे जे म्युजियम आसा त्या म्युजियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हे जे स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक टीव्ही खातीर वर्ष. श्रावण महिन्यात वेगवेगळे सण आमी मनयतात. आठवड्याच्या प्रत्येक वाराक श्रावणात परब आसता. तशेंच ह्या म्हयन्यात येवपी चारूय आयतारांची बायलां पुजा करतात. देखून मांद्रे अश्वे हांगासर आयज श्रावणांतलो पयलो आयतार धार्मीक विधी सयत व्हडा उमेदीन मनयलो. आयतार पुजला. आयतार पुजप म्हटल्यार नेमकें कितें करप आसता? आयतार पुजा म्हणजे पयलीं पुर्वजांची अशी प्रथा आहा. नवीन हका लगीन करून हाडली काय ना पयलीं आयतार पुजप आसता. ते एक म्हयन्याचे श्रावण म्हयन्यानूच ते 4 आयतार येता पुजपाचे. मागीर ते आयतार पुजप आनी 2 आयतार 4 आयतार येयले जाल्यार 2 हांगा घोवागेर पुजप 2 आवयगेर पुजप. ओके. म्हणजे नेमकें कितें करप आसता आयतार पुजप म्हटल्यार? आयतार पुजप म्हणजे ही पत्री काडप सगळी. एक हेजे खोले काडप हेजे घेवप पानां खावची तेजे पुडे करप तेका अशी 2 फुलां लावप एक इडो दवरप पानांचो आनी ही पत्री सगळी कितें म्हणून आदले ते सोश्याचे कान म्हणून शितेचे केस. पत्री म्हटल्यार भायले जी पानां भायली काय काय अशी नडणी येता न्हू ती झाडां ती हाडून आयतार पुजप आसता. म्हणजे निसर्गातली सगळी पानां बिनां हाडून पानां वेली अनंताची पानां म्हणून अशी फूल झाडाची पानां ही सगळी हाडून ती पत्री घालप. शेरवाडा आसता म्हणजे आमकां हांगा मेळना न्हू म्हणून आमी शेरवाडा घालूंक ना. ती धवी पानां शेरवाडा ती घालतात. तो आयतार पुजप. तेका मागीर आतां पुजलो दनपारां मागीर वाडी करून दाखोवप आनी मागीर सांजचो 6 जाली काय व्हरून पावप. पाव म्हळ्यार खंयसर पावप आसता? कुशीन पावपाचो. आपणाक जाता जाल्यार मरासर करप नाजाल्यार 5 करप नाल्यार एकूच करून सोडटा. म्हणजे 1 वर्स करप आनी सोडप. नाल्यार 5 तरी करूंक जाय. खरें ते करप आसता म्हटल्यार हांवें 5 करून सोडले. आतां म्हाजे व्हडले सुनीन 1 करून सोडला. आतां ही धाकटी सून कितले करता पळोवया. म्हाजी आजी आसली न्हू आजेन म्हाजे मरासर केले. सामके अशे जमनीक तेकलेले तोंड म्हटल्यार तरी सुद्दां तेणी आयतार पुजून केल्ले. ओके. आतांच्यांक जायना. म्हणजे बायलांची एक हे कशी श्रावणातली श्रावण म्हयन्यान नये व्हंकले वचून सुरवात जाता मागीर ते करप. उपास आसता. उपास आसता. आयतार म्हणजे गोवा खातीर उपास. फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी आयज कुडचड्यार संडे डायलॉग आयोजीत केला. मात हे विशींची म्हायती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांकां दिवंक ना. विजय सरदेसाय काँग्रेसीक भिता काय कितें असो प्रश्न काँग्रेसीचो मोरेना रिबेलोन केला. आमकां खबर आसली की विजय थिंगा एक मिटींग घेवपा आहा म्हणजे कोण बाजारान जाय खबर चालू आहा. तर आनी एसेंब्लीतूय बी ताणें सांगलें की आपण निलिशा सांगलें डायरेक्ट आपण तुगे कुडचड्यार मिटींग घेत म्हणून. आनी तो एसेंब्ली म्हणजे वॉज व्हेरी वोकल. आनी तेजेर म्हाका दिसलें हो कितें हेका खबराला कितें जाल्यार दाखोवपा सोदता म्हणून. आनी अमिताभूय फोन केलो आमगे प्रेजिडेंटाक तूं आसतलो ते मिटिंगेक. म्हाका कांय सांगना म्हणून लागलो. सो दीस इज लायक मातशें एलायन्स जेन्ना आमी एलायन्सा खबर उलयताय 2022 विजयाले एलायन्स आहले विथ काँग्रेस. आतां आमी फाटीं MP इलेक्शनाक एलायन्सान झगडले. सो जेन्ना तो कुडचड्यार मिटींग घेता the constituency where our president has contested election and will be contesting also in the future. तो तेका भायर दवरता मागीर काँग्रेसी भिता
बारबो काँग्रेसा बारबो गेल करून जालें न्ही मिटींग. दिस इज वॉट आय फील एज अ काँग्रेसमॅन. सो तो आपलो हे व्हडपा सोदता अशें दिसता तुमकां? हांव तेजेर कांय उलोवपाक सोदना, बट इट इज तेणे पळय सद्याक मिटींग पॉलिटींग थारायल्या. ही शूड हॅव टेकन invited the president of the Congress party, Amit Patkar, and he is from that constituency. एक तो प्रेसिडेंट जाता, दुसरो ते गेली ती कॉन्स्टिट्युन्सी. तूं ताका पळय न्हू, तूं ताका भायर दोन तूं कसो कोणाक दाखयता फायनली? आय डोंट नो. सी यू हॅव, इफ यू आर टार्गेटींग BJP, यू हॅव टू बी विथ द काँग्रेस. न्ही काँग्रेसाक बारबो व्हरपाकूच जाय न्हू. दिस इज वॉट आय हॅव टू से. सो अमित पाटकर हेजेर काय उलयना, प्रेस नोट काडना, तुमी कित्याक लागनात न्ही तुमकां? No, that is, see, आमकां कितें न्हू, सी वी आर, आय माय पार्टी हॅड सॅड ऑल्सो. आमकां कितें, वी आर सिन्सियर पीपल कळटा न्हू. आनी वी ऑल्सो वॉट एवर वी फील वी पूट इट एक्रॉस. आनी आमकां नाका द पीपल शूड नॉट गेट मिसडायरेक्शन तांकां जावपा नाका. एसेंब्लीन हांवें चोयलां बरो उलयलां, सगळें बरें उरलें, विजय सगळें बरें उरलें. आनी ऑपोजिशनान एक कंबायन काम केलें हे पार्टी. ऑपोजिशनान एकठांय आसपा जाय न्हू. सडनली तूं मिटींग करता एके कॉन्स्टिट्युन्सीन आमगेल्या अमित पाटकर आयल्या. दॅट इज ऑल्सो ही इज द प्रेसिडेंट ऑफ द पार्टी, काँग्रेस पार्टी. आनी ताका तुमी भायर कितें दवरताय? ताका घेवपा जाय न्ही तुमी. आल्तीन वाठारांतले एके पोरणे इमारतीचो भाग कोसळिल्ल्यान पणजी महानगरपालिकेन ती इमारत मोडपाक सुरवात केल्या. हे काम सुरू आशिल्ल्यान सांतिनेज ते आल्तीन मेरेन रस्तो येरादारी खातीर बंद दवरला. तशेंच लागसारच्या 4 घराब्यांची हॉटेलांत रावपाची सोय केल्या. शेनवारा ती पोरणी इमारत कोसळिल्ली. ताच्या उपरांत महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी त्या इमारतीची पळोवणी करून इमारत मातये भरण करची म्हणून आदेश दिल्लो. I spoke to the PWD roads guy. He's sending one of his engineers and he's also coming. So I will see, I cannot wait now for collector's order or for deputy collector's order. I will start breaking the building now the moment PWD says it's okay. And then we can follow the procedure later. Because now it is an imminent risk of falling. And nobody's life should be risked because of procedure. We will stay here until it gets... Second building चे indication दाखवतात TV collapse होवपाचे. So it's better to break it now only instead of waiting for the... See, that is another building also that might... आणि कोणाक इंजरी ना न्ही? Nani count number. Someone was staying there? Nobody was affected. It was abandoned only there. Okay. Nobody was staying inside luckily. Okay. That is another building also we have to look at over there. We will see. It is already in disaster list, no? Yeah, it is already in. That said so long. 2 more are there over there on the way only. Yeah, so everything will get thing. I have to check and see if they have stability reports done for those buildings. If they are done, then we will ask collector and deputy collector. Okay. Right now, everyone is vacant from here. So we've asked the police to remove the people from the houses just in case, as a precaution, or at least until the work's done. Once the building comes down, then once we clear the building down, then it will be fine. Okay. Then I'll send my trucks and everything to clear everything also. Yeah. Thank you. तिनाक सुमार घालतात. काली पयलीं 2 बी भायर येयली आनी म्हाजो चलो थिंगी खेळटालो म्हणून म्हाका म्हणाली आनी हांव बाबू पळोवपाक ही म्हाका सटकून म्हणाली बाबू बिल्ली म्हणाली सामकी मुगो कपचें पडटा आनी हें जाता म्हणाली अशी मोडोन कशी पडल्यार तसो आवाजूच येवंक लागलो. माती मरे आनी हांवें म्हटलें बिल्डींग आहा म्हटलें पडटा ही तितल्यान म्हटलें हेका सांगलें सगळें म्हटलें आमी सगळें सामान आमचें कितें आसा तें करुया म्हटलें आनी भायर सरूया म्हटलें बेगिना अशें कंप्लेन वचून करुया म्हटलें बाबूच्याकडे वचून. मागीर येताले सेकंड सॅटर्डे न्हू ती बंद न्हू. मागीर कितें करतले पळयलें न्हू फोन केल्यार कोणूच ना कोणाच म्हणलो आतां बाबू ना म्हणलो भायर गेला म्हणून. आनी तितल्यान आमचें कितें जालें मागीर म्हटलें हेका म्हटलें तशें जाल्यार आमी म्हटलें आतां वचूया घरा येवया म्हटलें. घरा येता जाल्यार आमकां न्यू फोन येयलो बिल्डींग पडली म्हणून सांगलें. आनी स्टार्टींग कितली घरां आसतात टोटल तुमची? आमी 2 जाण आमी सकयल 2 जाण भाव 2 जाण वयर रावता 2 जाण सकयल रावता. आनी तेवटेन तिंका फॅमिली खूब हें आहा म्हणजे भंयूच कसो. आनी ते बिल्डींग मदीं न्हू हेवटेन तिंका सामको भंय कसो. आतां आमकां सगळ्यांक ती दोगांनी आमी तिगांक आमकां सगळ्यांक आतां हेणी बाबूच्याड्यान आतां आमकां हॉटेलांत बूक हें दिला बूक हें केला हॉटेलांत रावपाक हें दिला बूक रूम दिला. केन्ना पर्यंत बीन असो ते आतां तेणी 2 दिसां खातीर सांगलां म्हाका आमकां तेणी म्हणून आतां पळया न्हू कितलें. आनी बिल्डिंगाचें काम केन्ना जातलें अशें कितें विचारलां? ना तशें तेणी कांयच सांगूंक ना आमकां केन्ना आमी क्लियर बी जातलें तशें कांयच ना म्हणलें. आनी तरी पूण तुमकां आमी सगळें तुमचें घर सेफ म्हणजे अशें कांय तुमकां हें करी जायना तशें आमी मोडटा म्हणून सांगलां तेंच्यांनी. आनी प्लस डॅमेज सपोज जालेंच जाल्यार तुमकां आमी दिताय सांगलां तें सांगलां तेंच्यांनी आमकां. टी टायम बुलेटिन हांगा सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.
ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. We teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. And we are the only school, sir, and only academy that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता. Down syndrome child who was part of our team. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. So when I talk about focus of skills, we are helping the children to build their confidence, their focus level, their communication and discipline. And with all the skills together, we build up values. So everyone, it's Sanjay on the 24th of June. So with sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us. नमस्कार. 2 दिसां पयलीं सांजावाचें एक पद आमी रिकॉर्ड करता आसतना पावस पडलो ना, पूण सांजावा म्हाका एक चली मेळ्ळें जे वेगळे वेगळे तरेचे डान्स परफॉर्मन्स शिकयता, स्वता डान्स करता आनी एक्टीव ह्या क्षेत्रांत. म्हाका दिसलें अरे वा, डान्स करप हें फक्त संगीत आनी फक्त तितल्याच पुरतें नासताय. तातूंत भितर एक आनंद आसा, तातूंत भितर एक व्यायाम आसा, तातूंत भितर एक सूख आसा. आनी म्हाका दिसलें की ह्याच संदर्भान डान्स आनी आनंद खोस एक बरो इंटरव्यू जावंक शकता. आनी ताजे खातीर हांवें एक अशी व्यक्ती वेंचून काडली ती ह्या क्षेत्रांत भितर बरें काम करता. हांव तुमची वळख करून दितां. सिसील रॉड्रिग्स. सिसीलाची वळख कितें करून दिवप? सिसील हाजे पयलीं राजकारणांत आशिल्लें, म्हणजे आसा अजुनूय. तें इलेक्शन तें लडलां. ते सामाजीक कार्यकर्ते, ते शेतकी कार्यकर्ते. हांवें त्या खुबदां शेताच्या भायर शेतां पुरयनाकात म्हणून आंदोलन करता आसतना सामकें वतान उबे रावन आंदोलन करता आसतना पळयलां. रस्ते रंगयतना म्हणजे स्पीड ब्रेकराचेर स्पीड ब्रेक घालतात पूण ते रंगोवपा जाय तें खबर नासता आनी ती चळवळ सुरू केल्ली. अशें एक चली जाची तुमकां वळख करून दिता आसतना एक वेगळी वळख आज करून दिता हांव. ती डान्स अकादमी चलयता आनी डान्सान ती खूब नवे प्रयोग करता. सिसील, तुका आमच्या स्टुडियोन हांव येवकार दिता. थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्यू. सिसील, तुजें आमी वेगळी वेगळी ही रुपां पळयल्यात आनी तूं एककडेन उलयतना म्हळां की आपूण परफॉर्मिंग आर्ट्सान आशिल्लें, आपूण डान्स करतलें, सो तातूंतल्यान आपूण घडलें. सो ही घडपाची जी पळय प्रक्रिया हो तुजो पळय जो प्रवास आसा तो आमच्या लोकांक तुवें सांगचो. Actually, sir, I started dancing when I was 5 years old, sir. And स्कूलांनी जावन स्टार्ट केलेलें. And when I reached the 9th standard. 5 years old means your mother taught you, your father was interested. My mom and dad love dancing. So as we have our Catholic weddings, so I started dancing ballroom with my father at a very young age. So music and dance was in your house? Yes, sir. Right from the young age. So when I reached the 9th standard and reached 14 years, sir, I was instrumental in forming the first girls dance troupe in Goa, sir. And we started doing stage shows all over Goa. We got so known, sir, that we got an opportunity to represent Goa and on an international platform for Lusophonia, sir, twice. And with that, where everyone watching us and we got known from there, sir, got an opportunity to also do a Konkani movie. I acted in a Konkani movie, sir, did action also. Wow. And also did 2 Konkani theatre. Wow. And there I got an opportunity to sing because the producer said, Cecil, you always dance. Everyone knows you as a dancer. I want you to sing. And that's where I overcame my fear of singing on stage, so that to Konkani songs. Good. And I did that. So with that impact, I did the 2 social songs of mine, which you know, which I've just introduced me with, and those went viral. So with that, all that is there, sir, my main awards, which I would say is when I went on the dance reality show, Dance India, Dance Supermom, in 2013, sir, I had my son was 2.5 years. I went to Mumbai just
just to show that do I have it in me, sir? Do I still have the performing art and represent Goa and show the Goans and the Indians who are watching on ZTV show that we Goans have performing art You in became us. very famous because of that. Yes, sir. Yeah. I became the first runners-up, sir. From there, my whole opportunity to live in performing arts opened up. From there, I got another show on ZTV called Dance Ka Darshan, where it was children versus mums. And then on Z Rishte Award show, sir, I got an award for their big celebration, award celebration, favorite Guru Shishya. Oh. So with the confidence that I have, sir, with the skill sets that I have, like the confidence, the focus, the discipline, the communication is what was instrumental in making me who I am and achieve and, you know, shape me that I am today, sir. Very, very nice. Fascinating. Thank you, sir. Then you started teaching, you know, and तुवें तुजी एक अकॅडमी काडली. सो ते हे सगळो प्रोसेस परत कसो जालो? तुका दिसलें हें सगळें तुजे कडेन जी पळय कला आसा या आर्ट आसा हे नवे जनरेशना कडेन पावची? ऑफकोर्स सर, कित्याक आमी पळयता न्हू, जेन्ना I went on stage, the skill set that I have transformed and made me achieve what I am today, sir. I was passionate to reach it out to more children and to more students in Goa because I want them also to succeed in life. And sir, with that, I started my first dance school in Don Bosco, sir. Father Evan, who's still the principal now, said, Cecil, you encourage boys to dance. Very nice. From there, Green Rosary School, Donna Paula, which is also Our Lady of Rosary School, that principal said, let's do it for the girls. And the third school was Our Lady of Help in Raibandar, which is a co-ed school. And all for little like poor margin of children, we started with them, sir. So seeing these things, you know, all the children dancing together, I realized I was catering to 2,000 children, sir, in just those 3 institutions that I was teaching. Nice. And realized that after training these children, especially the boys, sir, you know how boys is difficult to dance. So the boys This became... was their extracurricular activity? It is or part in the of a class? subject, sir. Oh, Dance. nice, We introduced nice. dance as a subject. Good, Last 10 years, good, sir, I've good. been teaching there. Good. So after seeing the boys practice this, sir, we realized that regular practices help them to be bold, build their confidence level, and this impact I wanted to show to reach out to more children. How can I do that, sir? And because when you get appreciation and when the principal appreciates that the work that you're doing, the teachers appreciate, means I am doing something good. So how can I reach masses? It's when I reached out to Encore, the folks of Encore, and I said, you know, let's co-found Encore Academy of Performing Arts in Goa. So what is this Encore? So because, you know why, sir? Because we are driven with a mission to impact a lot of lives of the children, sir. And our goal is also to, right now, to reach 100,000 students. That is 1 lakh students, sir, in Goa. And I'm proud to say today we are reaching 20,000 students. So coming back to what is Encore all about, sir, we are, actually it's a platform to rejuvenate performing artists and art in India. It was founded in 2018, sir. And after finding out how you can make an ecosystem in performing arts was very important. And the same way doing divisions in it. That is Encore Theatre, Encore Circle, Encore Production, everything, Encore arts. Talent Companies, etc., etc. Okay. So in 2022, we brought it to Goa and launched the Encore Academy of Performing Arts here. So you are doing all these activities through Encore? Through Encore itself, sir. Okay. So what are the actual things you do? So the main thing that we do in school, sir, we teach 5 elements of performing arts. That is theatre, dance, spoken words, music, as well as magic. So when we say magic, sir, children love magic. And when children love a subject, they learn better. So we said in Goa, why don't we start dance? Because dance is my forte. Let's start dance in Goa. And let's bring in the children together, which is very important, sir. And having those, having the children come together and, you know, seeing them do well, that's how we started, you know, bringing in workshops. We started bringing in programs in school. We started teaching in schools as a subject. Plus, we started having evening classes. Plus, we started having summer camp. 6 different cities all over Goa, sir. And Very also, nice. we as an Encore team, we end up performing on stage. So we also Very make nice. sure that we are together. And we are the only school, sir, and only academy
that has reached to 80 schools in Goa and done free workshops. Great. And Really at great. present date, sir, we are doing 80 30. means all over Goa? All over Goa, 80 schools. So right from remote villages, we went where very children nice. just looked at us, hey, English songs, dance कितें म्हणून. हय. अशें So आसा. गोंयच्या गांवगिऱ्या वाठारांत हय. रिमोट एरियन what was the response? So they were stunned. They are very much, I have seen people. They are all into performing Yeah, arts, sir. exactly. They are culturally driven. Exactly. And Goa, when we we have this went there- music and dance in Yes, our sir. blood, And to see and that's what we need to give this exposure, sir, for the Exactly. children. So We तूं need म्हाका that. सांग म्हजो नेक्स्ट क्वेश्चन विल बी तूं आतां तांकां शिकयता तूं तातूंत भितर एक बदल कितें पळयता भुरग्यां भितर? So when you say Badal, sir, we as Encore, we are transforming life, sir. And Exactly. how we are encoring life, Exactly. we are instilling two things. One is skill and Yes. one is values. So when I Exactly. talk about focus of skills, sir, we are helping the children to build their confidence, Yes. their focus level, their communication and discipline. Yes. And with all the skills together, we build up values. Now, how these values are Yeah. in inclusivity, openness, creativity, positivity, and authenticity. Nice. And Very so nice. bringing all this together, sir, we can help succeed the child in their future. I'll give you an example. जायते example has but एक example दिता. एक धाकटेशें चेडू from senior KG in Margaon school. Yeah. So when we started dance education program, she was very shy. She was not dancing. She was running in the classroom and sitting down. So my two instructors, Alosha and Sherwin, noticed this. So Alosha went and inquired with the teacher why she's not dancing. Na teka like na dance करपाक. Teka music येयल्यार न्हू ते कानान हात धरता आनी बोबाड मारता म्हाका नाका बंद कर म्हणून. And never interactive with her peers in the class. So Alosha in the course of time went on meeting her every class that she had, built up friendship and slowly sir, got her onto the dance where all the children dance. Slowly she started moving. So by the time it was mid-level of us teaching of the academic year, she performed on stage with her group of members. Sir. After that, she did a solo dance. So this is what we're saying, sir, that dancing can open up and have म्हाका एक सांग, children like succeed. भुरग्यांक डान्स किंवा परफॉर्मिंग आर्ट्स शिकयतकीर तांच्या एकूण व्यक्तिमत्वान भितर बदल जाता तांचो एकूण कॅरेक्टर तांचो वे ऑफ लायफ course, sir. तांचे स्टडीज Of course, sir, because everything is connected. Because when you have confidence, sir, like I told you, if you build your confidence of your child, she Yeah. can succeed or he can succeed in any field. Yes. Like for me, dance, sports was very important. So today where I am, you all have seen me. Everyone says, "Are Cecil, tu bore uloita." I used to be once upon a time a very shy girl. But performing arts and getting up on stage, and if you have good teachers who can accompany you and train you like I tend to absorb all positivity, sir, from people, and I put that in myself. Okay. And that's why today we go out and we teach a lot of children, sir. तूं ह्या भुरग्यांचो फ्युचर कसो पळयता? तूं तुजे डान्स अकादेमी आसा ती काम करता तुमी स्कुलांनी वतात गव्हर्मेंट मस्ट बी हॅविंग सम कायंड ऑफ पॉलिसी टू प्रमोट परफॉर्मिंग आर्ट्स आनी तांचे टिचर आसात आर्ट टिचर आसात तांचे ड्रामा टिचर्स आसात सो गोंयाक भितर फ्युचर ह्या सगळ्या करिक्युलमाचो कसो तूं पळयता? Sir, I believe, sir, if आमचो गव्हर्मेंट जो आहा न्हू लायक वी आर परफॉर्मिंग आर्टिस्ट आमकां एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळ्ळ्या जाल्यार बिकॉज आय टोल्ड यू वी हॅव ऑलरेडी रिच्ड इन टू थाउजंड्स ऑफ चिल्ड्रन वे वी आर ऑलरेडी ट्रेनिंग देम अप एंड दिस इज वॉट वी वॉन्ट टू इनकल्केट वे यू मेक डांस एज अ सब्जेक्ट टुडे वी आर गोइंग इन टू विलेजेस वी आर गोइंग इन टू सिटी स्कूल्स एंड वी आर ट्रांसफॉर्मिंग लाइफ सर एंड इट्स मेकिंग अ बिग इम्पैक्ट द विजन that I had, like saying that, first we were just like around 1,000 or 2,000 students. Now today we are teaching 20,000 students, sir. Nice. And they are Nice. excelling everywhere. की हें तूं एकलें करपाक शकना नाही. सो तुजे कडेन ही तुजी कंपनी अकादमी तातूंत भितर कितलो स्टाफ आसा तुमी लोकां पर्यंत कशें पावतात कॉलेजींनी स्कुलांनी कशें तुमी धाडटात? Sir, actually, I have a fabulous team, sir, of instructors. You also have met them. Yeah. So definitely you'll vouch for us. So these are the team members, sir, who have come from different from different ways, sir. And we as a company, sir, we just have, like, I would like to talk about first my general manager, that is Anup Arolkar. Then the supervisors, managers, the junior staff instructors who are there, plus the finance department, accounts department, design department, sales, marketing, as well as social media. So we have a team, sir. We are almost 20 of us in the team. And out of this 20, we have 12 passionate instructors and dance teachers who love children, sir. One thing that we do, sir, we have training for our instructors. We make sure that there's fair
and timely compensation given and full support, sir, to our instructors. Like I'll give you an example of one of our teammates, sir. He was working in a toy factory in Valpoi. His name is Aditya. And when he came to know that we are hiring, he just decided to apply. He said, so let's try. Then he start karta performing arts. So today, he is one of the most loved instructors. He choreographs so well with the children. Children love him and he's so passionate in teaching. And he's taking more responsibilities. And today he's a supervisor, sir. 6 months back, he bought a car. Wow, good. So you can see our work, sir, is like, there's always joy and happiness in whatever we do, sir. I have a friend in Bombay. His name is Dr. Natkarni, He's a psychologist. He goes to various companies and give them lectures. He train them. So why not your company also is giving training to companies in Goa? Most of the industrial sector. We are doing that, sir. So as a skill set, we when there are a lot of groups that come down, so we do performing arts. We teach them dance etiquette. Very important, sir. Today, if you see children, they don't know dance etiquette. So we teach dance etiquette, we teach coordination, we teach movement, we teach fitness. So everything connected with dance helps because dance and movement is very important in today's life, sir. Exactly. So म्हजो निमाणो क्वेश्चन तोच. सगळ्यांक हांवें तुका स्कुलाचे बद्दल विचारलें. स्कूल चिल्ड्रन, यूथ, कंपनीज, वेरियस डायरेक्टर्स ऑफ द कंपनीज. तूं जाणटेल्यांक शिकयता म्हजे सारक्या. कारण आतां म्हाका हांव ह्या एजीर पावतकीर म्हाका दिसलें की अरे डान्स शिकपाक जाय आशिल्लो. Sir, you're not Zanto. You have a very young heart, sir, because I have seen you dance and move with me, so I know, sir, you're very young. And sir, we as a company, sir, we teach actually a different range of individuals, right from Dakti Burgi Jeha, toddlers, children, youth, adults, senior citizens, even special children, sir. We make sure that dance is a medium where everyone enjoys, and movement is very important for the body. Exactly. Like I'll give you a few examples if you have time, I'll give you a few. Like when we had our show, we were honored, sir, to teach 20 senior citizens, sir, to perform on stage. Senior citizens of what age? My older student was 84-year-old, sir. 84. Mr. Nabar, if you're watching, Mr. Nabar, definitely. He must be very fit to dance. When he came, he's like, okay, dance class. He just came for the first day. He was amazed and transformed after that. And their show was so good that when I asked him, sir, please give feedback so that you can motivate the youngsters and all, he said, my life is changed and I'm so happy. This young girl that is talking about me, this young girl with her voice and her movements and her command, my body which was not moving also started moving. And he said, I've fallen in love with her. Baila fatlan. आणि म्हाका fallen in love म्हणून सांगला. So Mr. Nabar, I still love you. I love you. And also, this is really and good. also, sir, with this platform, we end up, giving opportunities for children who don't have an opportunity to dance on a big stage. Yes. Like we had our latest show on 13th of May at Kalas. Yes. So we gave opportunities to a small group from Valpoi. Come to Panjim City. Beautiful. Dance on stage. Good. Then we had like our, an NGO group that came in and performed from Chimbel. That is one part of it. And then there was an acrobatic group from Vasco came and performed. But one thing I would like to stress about is a Down syndrome child who was part of our team. Young girl, 18-year-old Down syndrome who loves to dance. And what we're saying is everyone should dance together. No special classes for them. Because then they understand and relate. So what happens, so when they were dancing, Hannah, though she practiced her choreography, she was like kind of forgetting some steps. So this other boy, Archit, came in front of her, sir, and helped her on stage during the dance performance so that she has a focus whilst dancing. And so the presence of mind that boy has, this is what we teach in our dance. Tell me, anybody can Teamwork. dance? Anyone can dance. So anyone. It doesn't require a very elastic body. No, sir. If you have a thought process saying that you want to move your body and you want to feel young, you want to stay young, you want to stay fit, you want to be young. happy. Nice, very because nice, today, yes. sir, if you go to see, there's so much of stress in the world. We are all stressed. We step outside our road, there is stress. Panji to dance, problem can happen. You step outside, there is stress. So how do we de-stress, sir? By staying happy, by having good people around us, by having movement. And that is important, sir. And I think so today that we are doing something special on way happiness through dance. So I आमच्या ऑडियन्साक कितें करया? करून तू म्हाका म्हजे कडल्यान करून घेवंक शकता. पळय हांव
हांव पयर कसो तरी नाचलां हांव जाणा पूण जातलें. Of course, sir. Why not? Why just we will Okay, try. they say no. I'm sure with Sir Raju dancing, you will all get inspired and you all also will start dancing at home. We'll show you a few steps. So since Sanjao is coming close, Yes. as you said, Yes. Sanjao is coming close. Can we teach the audience few steps and teach you also, Of sir? course. And I'm ready. Natya Magir. I'm ready. Okay, sir. Okay, get ready. So everyone, it's Sanjao on the 24th of June. So with sir and along with all of you, please leave your chairs and move and dance with us. Sir, are you ready? Yes. We'll teach the audience 4-5 steps and then we'll dance on music. Yes. So everyone, hands on your hips. So what I want you to do is move your left leg first. Yes. And audience who are watching us, Yeah. move your right leg. Okay. Yeah. So 5, 6, 7, go. Side together, side together, side together, side together. So we'll do a little bit faster. Yes. Okay. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So very good. You have a lovely smile also. Oh, great. Now let's go to the second step. From the second step, so I want you to take your left leg and kick out. All right. Audience who are watching, take your right leg and kick out. So sorry, we'll take out our right leg and you will take out your left leg. All right. 5, 6, 7, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Repeat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Stop. Sir, enjoying? So far, so good? Yes, of course. Sir is very fit. All right. The next step. So I want you to take your right leg in front. So audience, please take your left leg. Clap. Clap. And get your hands back on your hip. All right. So we'll do this twice. 5, 6, 7. Go. 1 and 2, 3 and 4. Now, sir, we'll shift on the other side. Let's take our left leg. Audience, please take your right leg. Okay. From here, we'll go 1 and 2, 3 and 4. So easy? Yeah. Okay. From here, we'll do a clap step from down. Okay. So we'll clap down, taking this. our right leg, clap down and clap up, clap down, clap up. And now from here, sir, take your elbow. Since we are taking our right side, audience, if you are watching, take your left side. All right? Go. 1, 2, 3, 4. So easy? Okay. Okay. Now from here, we'll do the next step. So the next step which we'll do, the one where we're taking in front, the last step. Okay. 5, 6, 7, go. 1 and 2, 3 and 4, 5 and 6, 7 and 8. And if you have somebody at home, face your partner. So face, Okay. turn, sir. Clap, clap. Together, hands back. Now how we'll do it with movement. Okay, Yeah. 5, 6, 7, go. 1 and 2 and 3 and 4 and 1 and 2 and 3 and 4 and pause, sir. Pause. All right. Okay, now the audience, do you want to see us dance, sir and me together? All right. So let's show them. Yes. But sir, something is missing. Costume. Costume kariya? Yes. Okay. Abracadabra. Are sir? Okay. Best this time. Janot. All right. So audience, sir, are you ready? Ready. All right. 5, 6, 7, go. Disco czerwonoja, ure kidy za
आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणे कडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात.
आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात, आम्ही तुमचे खातीर लढतात, आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोयच्या प्रजेचो आवाज. नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार. गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पयश मुखेल खबरो. लोटलेच्या नागरिकांचो वेर्णा सनबर्न आयोजनाक विरोध. ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबश्या तरणाट्यांक वगडावचो पडला जीव. देखून सरकारान सनबर्नाचेर घालची बंदी. लोटलेच्या ग्रामस्थांची सरकाराक मागणी. ग्रामसभेत सनबर्ना आड थाराव संमत. आयतारा ताळगावची ग्रामसभा तापली. रोमी लिपी वांगडा उदक दोंगर कापणीच्या विशयाचेर जाली चर्चा. सगळे प्रश्न जातले सुटावे. सरपंच मारिया फर्नांडिसाचे आश्वासन. भटीवाडो नेरुला गॅस सिलिंडराच्या गळटेक लागून आवय पूत जखमी. दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू. फुडलो तपास चालू. मांद्रे यश शूटिंग अकादमीक सकाळी फातोडेर लागलो उजो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्याचो अदमास. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकार हांकां सुमार 30 लाखांचे लुकसाण. देवादायीन जिवीत हानी ना. बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोडेच्या सोनसोड वाठारांत गाडी जप्त. शेल्डेसान सुरावले व्हरताले म्हशी. फातोड्या पुलिशेत कागाळ नोंद. आणि पणजे जुन्या पलाशाची अवतिकाय. आदाराक लायल्या धिग्यो. सुवातेत चलता कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय. वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी आणि म्युझियम. स्पेशल रिपोर्ट. आता खबरो विस्तारान. सनबर्न, रोमी आणि कोंकणी समान दर्जो आणि वेर्णा जावपी कोयर प्रकल्प ह्या 3 विशयांचेर लोटलेची ग्रामसभा तापली. मजगती लोटलेच्या नागरिकांनी वेर्णा सनबर्न आयोजनाक ग्रामसभेत विरोध दाखयत सनबर्ना आड थाराव संमत केलो. सनबर्न, रोमी कोंकणीक समान दर्जो आणि वेर्णा जावपी कोयर प्रकल्प या 3 विशयांचेर लोटलेची ग्रामसभा तापली. लोटलेच्या नागरिकांनी वेर्णा सनबर्न आयोजनाक ग्रामसभेत विरोध दाखयलो. सनबर्नांत ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबश्या तरणाट्यांक आपलो जीव वगडावचो पडला. देखून सरकारान सनबर्नाचेर कायमची बंदी घालची अशी मागणी लोटलेच्या ग्रामस्थांनी सरकाराक केला. उपरांत ग्रामसभेत सनबर्ना आड तशेंच नेवनागरी आणि रोमी कोंकणीक समान दर्जो दिवचो म्हूण थाराव संमत जालो. मजगती कोयर प्रकल्प आमकां वेर्णा नाकाच म्हणूनय ग्रामस्थांनी विरोध दाखयलो. क्लॅरिटी आहा की आनीक रिपोर्ट आहाय एवरी सांजना हाडण्यान तेगेले कितें ना कितें जालो आहा. इवन डेथ जाल्ले आहाय आनी डेथाची रिपोर्ट आहा गुगलाचेर मेळटा की ही डेथ जाली ती ड्यू टू ओव्हरडोस ऑफ अल्कोहोल आनी ड्रग्स म्हणटोच हांव मागता आनी एक पावट सगळी आवय बापूय आहाय तेका तरणाटे आहाय तेका हो सांगन खूंय आमगे लोटलेनूच पूण आख्या गोंया आमी जावपाक दिवची न्ही. जावपाक सोडून तूं आख्या गोंयांत जावपाक दिवची न्ही. आख्या गोंयांत 40 सुमार ग्रामसभांनी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. गोंयांत राजभास कायद्यान बदल करून रोमी लिपी देवनागरी संगता एक सारको दर्जो दिवन रोमी लिपीचो भेदभाव करतात तो थांबोवप.
ग्रामसभा ठराव घेऊन तो ठराव आम्ही भारताच्या दिल्ली असलेल्या लिंग्विस्टिक मायनॉरिटी कमिशन हाका हे कमिशनाक विनंती करून धाडला. तुमचो आम्ही स्वागत मागता आनी एक मतान तुमकां ही रोमिलिटी गोंयच्या भास कायद्यान धाडूंक जाय जाल्यार सगळ्यांनी तुम्ही एक मतान हात वयर काडून गोंय म्हणजे whatever it is taken, give it to all the authorities. In fact, the managing director and chairman addressed to managing director and chairman of IDC to our MLA, Alice Singora, because he also had a habit after to say after I own so second, third is to the tourism minister. आयज ग्रामसभा डिस्कशनाक 3 पॉयंट आसले. एक म्हणल्यार रिगार्डींग डिस्कशन रिगार्डींग सांगोन फेस्टिवल. सेकंड पॉयंट आसलो रिगार्डींग गार्बेज हँडलिंग प्लांट जो वेन्ना येवपा आनी थर्ड आहा तो रिगार्डींग रोमी कॉंग्रेस. सो फर्स्ट पॉयंटाचेर आमी डिस्कशन केलें रिगार्डींग सो अनएनोमसली इट इज सगळ्यांनी डिसायड केला आमकां सनबर्न नाका म्हणून सांगलें. सेम वे रिगार्डींग गार्बेज हँडलिंग प्लांट सगळ्यांनी एक्चुली पयलीं ग्रामसभा घेयल्ली अपोज केल्ली. आतां सेम टू बी डन नाव सगळ्यांनी अनएनोमसली सांगलो की गार्बेज प्लांट आमकां वेन्ना नाका. रिगार्डींग कोंकणी स्ट्रीट रोमी कोंकणी स्ट्रीट इट इज एपल. The project which is coming, it's supposed to be MRF material recovery center. It may be the wet project, and people of the Lotni are fully opposing that project. And anonymous resolution has been adopted now to oppose that project because it is falling under jurisdiction of village panchayat Lotni. The land belongs to someone else, but the jurisdiction falling in Lotni. And Lotni villages felt that it is having some various problems like waste and all, smell, stinky smell. So many villages felt dead. Last body has sent a letter from me, but we have not received reply from JWMC who is undertaking the project, neither the IDC. So we are awaiting, and again after this resolution I will be sending all the letters again to them and make sure that at least the technicality shall be cleared, because we are in the villagers, panchayat body, not aware of what is going on in that project. That is the stand of the villagers. गोमंतक टीव्ही खातीर लोटलेच्यान भीमा पाटील. आता एक धक्कादायक बातमी. भाटीवाडो नेरूल वाठारात गॅस सिलिंडराचे गळटेक लागून स्फोट जावन आवय पूत जखमी जाले. दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. फुडलो तपास सुरू आसा. भाटीवाडो नेरूल वाठारांतल्या एका घरांतल्या गॅस सिलिंडराक गळटी. घर बारीक आशिल्ल्यान आनी घराक जनेलां नाशिल्ल्यान गॅस गळटेचें रुपांतर स्फोटांत जालें. ताका लागून हे घडणुकेंत आवय जया शिरोडकार आनी पूत दिलेश शिरोडकार गंभीर जखमी जाली. देखून तांकां उपचारा खातीर सध्या हॉस्पिटलांत दाखल केला. हो स्फोट इतलो खर आसलो की फाटल्या घराक लेगीत ताचो धक्को बसलो. फाटल्या घराच्या जनेलाचे ग्लास फुटले. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. रिजनल ऑफिसर HPचो ताका हें बरोवन आमी हें मागचें पडटलें आनी तें आमी करतले. तांकां लेटर बरोवन एक्झॅक्टली कितें जाला पळय तें कितें आसा जाणा ह्या बसीचे इन्सिडंट खूब कडेन जाता. ह्या बसीचे हेका अनकॉन्फायन्ड वेपर क्लाउड एक्सप्लोजन म्हणटा. एक आसा ब्लॅवी बॉयलिंग लिक्वीड एक्सपांड वेपरायज एंड देन एक्सप्लोड. तितून खऱ्यांनी न्ही उजो आसता, सरावंडींग उजो आसता आनी मदीं सिलिंडर आसता. पूण ही केस आहा पळय हितून लिकेज जाल्यात. लिकेज जावन हो रूम पॅक आहा. पॅक जावन ती भितरूच उरल्या आनी जेन्ना उरता पळय जेन्ना पेटोवंक वयता कितें तेन्ना तिका स्पार्क जावन ती एक्सप्लोजन जावन तो खंयसरल्यान तरी भायर सरपाक सोदता. सो ताका जागो भायर सरपाचो आसता पळय तो फक्त दार आसता पळय तितूंतल्यान तो भायर सरपाक सोदता. सो तें एक जावंक शकता. पूण आमी हेजेर हें करपाक शकना. फक्त HP डीलर किंवा जे पळय तेंचो रिजनल ऑफिसर आसा पळय तेंचे कडेनूच सारकें एक्झॅक्टली कितें दोना भितरलें किंवा बाकीचें दुसरें कितें एखादें इलेक्ट्रिकली कितें आसूंक शकता तें तेंचे कडल्यान. पूण हितून सिलिंडर ब्लास्ट जावंक ना. हितून सिलिंडर ब्लास्ट जायना. हितून गॅस आसा पळय ती भायर वयता आनी ती प्रेशरायज जावन उरता. ती आनी कितें दुसरें आसा LPG इज हेवियर देन एअर. दुसरो तिजो एक्सपान्शन रेशियो आहा पळय 1:273 टायम्स एक्सपांड जाता. म्हणजे तुमी चिंता की बारीक हे जर 1 kg पासून जाल्यार 273 टायम्स ती वाडटली.
आतां कितली वाडल्या आनी कितलो तेजेर प्रेशर जाला पळय त्या प्रमाणे ती मागीर स्पार्क जातकीर ती हें जाता. हांव थंय बसून आमच्या फुडल्यान पेपर वाचतालो तेन्ना स्फोट जालो 7:40, 7:35, 7:40 ह्या टायमार जाता. तेन्ना स्फोट म्हाका दाखोवना, म्हाका सगळे कानान दोरी बसले आनी त्या बरोबर फुडल्यान उजो येयलो सगळो, दोळ्यांनी कांय दिसना जालें. तशें थंय बसलो थंय पेपर थंय उडयलो आनी सगळो भितर धांवलो. आतां कितें जालें तें कळना. मागीर थंय भितर जाता आमचो आवाज येयलो भितर कितें वाड्यान उडयला तितल्यान तसोच हांव भायर येयलो. भायर धांवन येयलो जाल्यार पळयल्यार ती भितर आसा. भितर तांकां उलयलो हाडली भायर धांवून मागीर ती येयली सगळीं शेजारी येयली खुर्ची तांकां भायर काडली आनी हांव ते पेपर वचून ते हेजे प्लास्टीकचे फुडल्यान आसले पूण सगळे कोच तेजे कितें आसले तितले तेजेर बसून थोडे भितर म्हाजे थोडे व्हडले आमचे जनाला तेचे ग्लास फुटले आनी भितर सगळे कोयत्याचो शिवड जालो. सगळे आख्खे भितर कोयते पडलेले सगळे. भातीवाडो नेरूळ हांगासर आनी आयज सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर एक अशी दुखद घटना समोर येयली ती म्हटल्यार शिरोडकर फॅमिलीच्या घरान एक स्फोट जाल्याची खबर. हो स्फोट जेन्ना सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर जालो तेन्ना ही म्हायती पर्वरी पुलिसांक तशेंच पिलेन फायर टिमीक कळना फुडें तेंच्यांनी थेट हांगासर धांव घेतली. जेन्ना पिल्यांचे फायर ऑफिसर आनी तेची पुराय टीम हांगासर पावली तेन्ना तांकां अशें दिसून येयलें की जी शिरोडकर फॅमिली आशिल्ली जया आनी तिचो चलो दिलेश शिरोडकर हिका लागच्या कांदोलीम PHC सेंटरान उपचारा खातीर व्हेले. तशेंच तांकां थंयच्यान GMCन प्रिफर करण्यात येयलें. फायर टीम जेन्ना हांगासर पावली तेंच्यांनी रितसर अशी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें. तशेंच पर्वरी पुलीस हांगासर पाविल्ले तेंच्यांनी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना अशें कळण्यात येयलें की काल खंय तरी रातच्या वेळार चुकून मे बी जी गॅस ही आशिल्ली ती ऑन उरली आनी सकाळी जेन्ना जया शिरोडकर जी आसा तिणें जेन्ना गॅस पेटयली तेन्ना हो स्फोट जाल्याची खबर येयली. म्हणटा TV खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोतीकर. मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागून सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जालां. देवादयीन जिवीत हानी जावंक ना मात सामानाचें भरपूर प्रमाणात लुकसाण जालां. मांद्रेच्या योगेश पाडलोसकर हांच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जालां. ह्या घडणुकेन जिवीत हानी जावंक ना मात सामानाचें भरपूर लुकसाण जालां. म्हाका येयला 5 सुमार फोन येयलो म्हाका. सेक्युरिटीन फोन केलो तेन्ना हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेड फोन आतां फायर ब्रिगेड फोन लागना. लँडलायन केलो सरान फोन केलो मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली आनी पयली आतां हांगा पेट्टा ओके हांगासर येयलो हे उजो पळोवपाक ट्राय केलो. उजो वत पावना हांगासर येयलो आनी पावलेलो मागीर गेलो वयर मागीर तेन्ना सर पावलो ते हें केलें आनी आग बी सगळी हें केलें मागीर फायर ब्रिगेड येयली आनी बालदी थोडें सरान बी पाणी मारलें आनी हाडलें. आमचे भितर फ्रीज बी हाडले खूब फ्रीज हाडले TV हाडले तें हाडलें. ओके कशें काय लागलें तुका काय कशें कितें काय कळोंक ना सर सगळें कितें जालें तें. ओके सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचे एम्युनिशन आहलेले आनी प्लस गन आहले ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो सर्वर आहले सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें अजून काय खबर ना कशें कितें. ओके कोणाक अशें काय इंजुरी बी इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. गोमंतक TV खातीर निवृत्ती शिरोडकर. व्हडलेवाड ताळगांवच्या एका फ्लॅटाक उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान वॉशिंग मशीन आनी देवाऱ्याचो लासून गोबर जालो. सुदैवान हे वेळार फ्लॅटात कोण नाशिल्लो म्हणून जिवीत हानी टळ्ळी. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी घडणूक थळार येवन उजो पालयलो. वॉशिंग मशीनाचेर दिवो दवरिल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो दुबाव उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उक्तायलो. तेजी कुशी करता आमी उजो येताले म्हणून परत इंडोनी पळय जाल्यार उजो येताले. आमच्या चेअरमॅनाक गेलो फोन मारपाक मागीर गेलो आमी हेका फोन मारले म्हणून रोखडेच काडले. आमचे बावी सुद्दां काडले आनी दारू काडले वॉशिंग मशिनाक घातलो. सो भरपूर धुंवर येयलो. उजो येयलो. ओके कितल्यांक सुमार 10 सवा 10 सुमार. ओके सो सगळें उजो वॉशिंग मशिनाक उजो लागलो. वॉशिंग मशिनाक खंयचो वाडो आनी कितें आनी काय ना. आमकां पुलीस कंट्रोल रूमांच्यान 10 जावन 12 मिनटांक कॉल आयले फ्लॅटाक उजो लागला म्हणून. आमची इमिजिएटली आमची पणजे फायर स्टेशनाची गाडी आमी स्पॉटाक पावले. एक 5 मिनटां भितर पावले आमी. सो कितें कितें लुकसाण जालां तेंचें लॉकडावन जाला ते एक वॉशिंग मशीन जाला
आनी एक तेजो देवारो आनी बाकीचे बारीक बारीक कितें ते देवारान सामान ते फोटोज बिटोज आहा ते तेजे डॅमेज जाल्या. आनी कितें कारण आसता तेणें कितें केलां एक तेजी देवाचो तो देवारो तेणें ते वॉशिंग मशिनाचेर दवरलेलो तो मेल्ट जावन तेका वॉशिंग मशिनाक उजो लागलो हे कारण एक आसूंक शकता. चड करून हेंच कारण कित्याक तेणें वॉशिंग मशिनाचेर तेणें दवरलेलो शॉर्ट सर्कीट मेल्ट जावन तेका उजो पेटला. ओके ते देवाचे हे आमचे आरत आहा ती त्याच्यार दवरले आनी तेजेर लागून तेका लागून ना तेजेर लागूनच उजो पेटला. सो शॉर्ट सर्किटाचे काही शॉर्ट सर्कीट जावन तेन्ना कोण नासली सगळ्या घरान कोण नासले घर लॉक आसले मागीर इमिजिएटली सायडीच्यान तेजे दार उगडले आनी आमकां वचून दिले भितर. ओके बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोर्डा सोनसोडा वाठारात एक गाडी जप्त केली. ही गाडी 3 म्हशी घेऊन शेल्डेच्यान सुरावले वताली. मात ह्या संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान मडगांव आनी कुडचडेच्या बजरंग दलान सध्या फातोर्डे पुलिशेंत हे विशीं कागाळ नोंद केल्या. पणजेचो आदिलशाह पॅलेसाची सामकी ओतिकाय जाल्या. हे पॅलेसीत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय आनी वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराच्यो म्युझियमूय आसा. आदिलशाह पॅलेसीच्या ओतिकायेचेर हो स्पेशल रिपोर्ट. हो पणजेचो आदिलशाह पॅलेस, पयलींची विधानसभा, ताका जुने पलाशूय म्हणटात. गोंयच्या दायज आशिल्ल्या ह्या वास्तूची सध्या सारकीच औतिकाय जाल्या. वचात थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो धिग्यो लायल्यात. ह्या वास्तूंत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासीस आनी हांगासरूच सरकाराचे म्युझियमूय आसा. पयलींच ह्या दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वयल्यान तातूंत हो सगळो कारभार. ह्या विशयी कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारल्यात ताणें सांगलें ते अशें. एक गोष्ट म्हणल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हे ते ऑफिस थंय ना. ते कला अकादमीचें आमचें ऑफिस जें आसा तें आमी टेम्पररी शिफ्ट केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट कला अकादमीचें वेस्टर्न म्युझीक जें आसा तें आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रिमायस जी आसात अर्थात कला अकादमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिविजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन जें कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक, वेस्टर्न म्युझीक, आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पूण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days or 25 days अशें सुमार लागतलें इन्स्टॉल करपाक. आमी आसात सध्या आदिलशाह पॅलस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिलशाह पॅलेसाची ही जी बिल्डींग आसा ती सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आनी हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता. ही जी बिल्डींग आसा ती आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिलशाह पॅलस म्हणजे तेन्ना हो पॅलस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिलशाह पॅलेसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जालेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा. तेंच्यांनी उदक गळलेल्या कारणान थंयसर तेंच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिलशाह पॅलेसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हे जे म्युझियम आसा त्या म्युझियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हे जे स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक TV खातीर वर्षा आश्वेकर.
आयतारा जाल्ल्या ताळगांव ग्रामसभेत रोमी लिपी वांगडा उदकाचो दोंगर कापणीचो विशय फुड्यान आयलो. ह्या वेळार रोमी लिपीक समान दर्जो दिवपाच्या थारावाचेर कसलोच निर्णय जावंक ना. थळाव्यांनी दिल्ल्या थारावाची प्रत आमी सरकारा फुडें मांडटले असो पंचायतीचो निर्णय आसा. तशेंच उदक आनी दोंगर कापणीचे प्रश्न बेगोबेग सुटावे करतले अशें आश्वासन सरपंच मारिया फर्नांडीस हांणी दिलें. दोंगर कापणी उदकाचो प्रश्न सुटावे करपाक ताळगांव पंचायत अपयशी थारला. गांवांत रस्तो वाडोवपाक सुवात ना जाल्यार 10 मीटर रस्तो कशे वाडयतले असो प्रश्न थळाव्यांनी उपरासलो. पंचायतीची मेलिंग सिस्टम फेल. आमी धाडिल्ले मेलिंग पंचायती कडल्यान केन्नाच जाप मेळूंक ना असो सिसिलाचो आरोप. Asking for equal status for Romi Lipi. Okay, most of the Goa panchayats have already taken the resolution. Because see, now 80% of the population are using Romi Lipi for their, Konkani writing. We cannot write in Devanagari. So I request everybody to be asking for equal status for Romi Lipi. Shortage in a sense like आमचो तालिगांवचो प्रॉब्लम उदकाचोच म्हणून इट इज एवरीवेर पीपल आर हॅविंग अ प्रॉब्लम ऑफ वॉटर. आमच्या तालिगांव उदक येयलें जाल्यार सकाळचें येता त्या लोकांक सांजचें येता. दॅट इज वॉट इश्यूज काडलेले हो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जावपाक जाय म्हणून सीएमा कडच्यान फुडें घातलं एंड वी आर होपिंग इट वील डेफिनेटली कितें प्लॅनिंग घातला प्रपोजल कितें घातला. प्रपोजल तेणी घातलेलें आसा लायक मोस्टली सोसायटी जावन आमची हायड्री आसा आनी वॉटर पंपींग शॉर्टेज लायक तांकां बारीकूय उदक येता म्हणून खूब जाणांचे प्रॉब्लम जाल्लेले आसा. बट टू दीस एक्सटेंट MLA जेनिफर Monserrat is taking a initiative to finish this problem as soon as possible. That is not. So you support a CM statement? You support CM statement? रेझोल्युशन घेतल्या की रोमी कोंकणीक कोंकणी आनी देवनागरी दोन्ही बरोबर इक्वल स्टेटसा खातीर आमी रेझोल्युशन आतां रिजॉल्व केला. आदल्या पंचायतीन आदल्या ग्रामसभेन आमी एक रेझोल्युशन मांडलेलो की आमच्या वाठारान उदक ना लोकां कडेन. उदक नासतना तुमी कोणाकूय कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिनाका. न्ही पळय कन्स्ट्रक्शन आहा ती येवंक उपकारो ना. तरी पूण हें कितें कोत्ता न्ही कन्स्ट्रक्शन लायसन्सां दिता. एक पळय कन्स्ट्रक्शन लायसन्स तेणी दिल्या आतां 150 फ्लॅट येवपाच्या मागीर थिंगा आनी 500 फ्लॅट येवपाच्या. आमी पळय ऑलरेडी तालिगांव रावता त्या लोकांनी उदकाक कितें करपाचें कळ्ळें. म्हणजे आमकां उदक मेळना पूण तुमी नया लोक हाडटा आमच्या वाड्यान आमच्या गांवान आनी तांकां उदक दिवंक सोदता. सो दीस तालिगांव पंचायत एंड द तालिगांव ग्राम सभा इज अ कंप्लीट फार्स. कित्याक उलोवंक जाय त्या सरपंचान ती उलयना पूण आमी उलयता तितले ते कडेन कांय रिस्पॉन्स ना आनी कांय सांगपाक ना. फकत ती म्हणटा नो वी वोंट टेक दीस रेझोल्युशन, वी वोंट टेक दॅट रेझोल्युशन, वी वोंट डिस्कस दीस मॅटर, वी वोंट डिस्कस दॅट मॅटर. आनी कांय फायदोच ना आनी वयल्यान ते इन्सल्ट करता. आता इतले कॉम्प्लेक्सीस भरपूर आहा की आमच्या सोसायटीन पासून उदकाचे प्रॉब्लेम आहा. एवरी समर सीजन आमकां टँकरी हाडपाक जाय एंड एवरी सोसायटी इन तालिगांव इज गेटिंग वॉटर. सम पीपल फ्रॉम द डे दे एंटर इन टू द सोसायटी तांकां उदकाचे प्रॉब्लेम आहा आनी लाखांनी ते उदकाक पयशे दिता. सो हाव इज दीस गोईंग अहेड. सेकंडली इज अनदर इश्यू दॅट वी रेस्ड अप वॉज हिल कटिंग. तुम्ही जाणा की वॉट हॅपन इन केरला आणि ते फ्लड जावन लोक मेल्या पासून थिंगा अजून पासून बॉडीज रिकवर करता. वाय आर वी वेटिंग फॉर दॅट ऑपॉर्च्युनिटी. सीएमान लेटली सांगला की बाबा ऑल दिस हिल कटिंग दॅट इज हॅपनिंग ऍक्शन टू बी टेकन ऑफ. येस ऑर नो ऍक्शन शुड टू बी टेकन ऑफ. विनायक सामंता सयत ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. आल्तीन वाठारांतले एके पोरणे इमारतीचो भाग कोसळिल्ल्यान पणजे महापालिकेन ती इमारत मोडपाक सुरवात केल्या. हे काम सुरू आशिल्ल्यान सांतिनेज ते आल्तीन मेरेन रस्तो येरादारी खातीर बंद दवरला. तशेंच लागसारच्या 4 घराब्यांची हॉटेलांत रावपाची सोय केल्या. शेनवारा ती पोरणी इमारत कोसळिल्ली. ताच्या उपरांत महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी त्या इमारतीची पळोवणी करून इमारत मातये भरून करपाचो आदेश दिल्लो. So I spoke to the PWD roads guy. He's sending one of his engineers and he's also coming. So I will see, I cannot wait now for collector's order or for deputy collector's order. I will start breaking the building now the moment PWD says it's okay. And then we can follow the procedure later. Because now it is an imminent risk of falling.
nobody's life should be risked because of procedure. We'll stay here until it gets. सेकंड बिल्डिंगेचे इंडिकेशन दाखयता ती कॉलेप्स But it's जावपाची better to break it now only, instead of waiting for the. See, that is another building also that might. आणि कोणाक इंजरी ना न्ही Nani count number. कितली घरां It affected? was abandoned only there. Okay. Nobody was staying inside, luckily. Okay. That is another building also we have to look at over there. We'll see. It is already in disaster list, no? Yeah, it is already in. That's taking long. Two more are there over there on the way only. Yeah, so everything will get thing. I have to check and see if they have stability reports done for those buildings. If they are done, then we will ask collector and deputy collector. Right now, everyone is vacant from here. So we've asked the police to remove the people from the houses, just in case, as a precaution, or at least until the work's done. Once the building comes down, then once we clear the building down, then it will be fine. Then I'll send my trucks and everything to clear everything also. Yeah. Thank you. तिनाक सुमार घालतात कारी पयली दोन बी भायर येयली आनी म्हाजो चलो थिंगी खेळटालो म्हणून म्हाका म्हणाली आनी हांव बाबू पळोवपाक ही म्हाका सटकून म्हणाली म्हाका बिल्डींग म्हणाली सामकी कपचे पडटा आनी हें जाता म्हणाली अशी मोडोन कशी पडला तसो आवाजूच येवंक लागलो पडटा ही तितल्यान म्हटलें हेका सांगलें सगळें म्हटलें आमी सगळें सामान आमचें कितें आसा तें करुया म्हटलें आनी भायर सरूया म्हटलें बेगिना अशें म्हटलें कंप्लेन वचून करुया म्हटलें बाबा वचून पळयतालें सेकंड सॅटर्डे न्हू ती बंद न्हू मागीर कितें करतलें पळयलें आनी फोन केलें कोणाच ना कोणाच म्हणलो आतां बाबू ना म्हणलो भायर गेला म्हणून आनी तितल्यान आमचें कितें जालें मागीर म्हटलें हेका म्हटलें तशें जाल्यार आमी म्हटलें आतां वचूया घरा येवया म्हटलें घरा येता जाल्यार आमकां न्यू फोन येयलो बिल्डींग पडली म्हणून सांगलें आनी स्टार्टींग कितली घरां आसतात टोटल तुमची आमी दोग जाण आमी सकयल दोग जाण भाव दोग जाण वयर रावता दोग जाण सकयल रावता आनी तेवटेन तिंका फॅमिली खूब हें आहा म्हणजे भंयूच कसोय आनी ते बिल्डींग न्ही न्हू हेवटेन तिंकां सामको भंय कसो आतां आमकां सगळ्यांक ती दोगां आनी आमी तिगांक आमकां सगळ्यांक आतां हेणी बाबुलचाड्यान आतां आमकां हॉटेलांत बूक हें दिलां बूक हें केलां हॉटेलांत रावपाक हें दिलां बूक रूम केन्ना पर्यंत बीन असं ते आतां तेणी दोन दिसां खातीर सांगलां म्हाका आमकां तेणी म्हणून आतां पळया न्हू कितलें आणि बिल्डिंगाचें काम केन्ना जातलें अशें बी कितें विचारलां ना तशें तेणी कांयच सांगूंक ना आमकां केन्ना आमी क्लियर बी जातलें तशें कांयच ना म्हणलें आनी तरी पूण तुमकां आमी सगळें तुमचें घर सेफ म्हणजे अशें कांय तुमकां हें करी जायना तशें आमी मोडटा म्हणून सांगलां तेंच्यांनी आनी प्लस डॅमेज समज जालेंच जाल्यार तुमकां आमी दिताय सांगलां तें सांगलां तेंच्यांनी आमकां गोमंतक टुडे बुलेटीन हांगाच सोंपता हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. एक बात तो साफ है, अगर नैक A++ है तो बेस्ट है. जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितलीं गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात, आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात.
आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उभे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय नाही, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. हांव आसा दिवाडे, आनी दिवाडे हे एक निसर्ग संपन्न अशें बेट आसा. इट्स एन आयलंड. चारी वटेन उदक आनी सगळे वटेन ग्रिनरी, सगळीं शेतां इतली सुंदर दिसता. पावसान तर सामकी हांची निसर्ग उठून येता. आनी हांची फक्त निसर्गच न्ही, हांची घरां सुद्दां इतली सुंदर आसा आनी ती पळोवपा खातीर लोक खंयच्यान खंयच्यान येता. चडशीं ओल्ड पोर्चुगीज आर्किटेक्चराचीं घरां आनी इतली बरे तरेन मेंटेन केल्लीं आसा आनी हाजे खातीर दिवाडे खूब फेमस आसा. पूण आनीकय एक कारणा खातीर दिवाडे फेमस आसा आनी हांगा खुबशे ट्युरिस्ट हांगा येता मुद्दाम सोदत. हीच ती प्लेस ज्या जाग्याचेर लोक खंयच्यान खंयच्यान येतात. स्पेशली ट्युरिस्ट येता आनी गोंयचेय लोक खूब जाण येता. हें आसा बार, म्हाज्या फाटल्यान तुमकां दिश्टी पडटलें. आनी बाराचें नांव आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट. अशें कितें स्पेशल आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटा भितर, कितें गोश्ट ते टेस्ट करपा खातीर हांगा स्पेशल येता ती आमी पळोवया. चलात तर. पोर्तुगीजांनी गोंयान 500 वर्सां पयलीं काजूचें झाड हाडलें आनी हे काजूच्या झाडान पूर्ण गोंय कवर केलें आनी तें आमच्या इकॉनॉमी खातीर सुद्दां आयज इतलें इम्पॉर्टंट जाल्लें आसा. आनी त्या शिवाय आमच्या पुर्वजांनी ह्या काजूच्या झाडाचेर वेगवेगळे तरेचे एक्सपेरिमेंट केले आनी तातूंतल्यान जायते प्रॉडक्ट तयार करपाचो प्रयत्न केलो. आनी सगळ्यांत इम्पॉर्टंट प्रॉडक्ट ह्या काजूचो पासून आमच्या पुर्वजांनी तयार केलो आनी तो म्हणजे काजूची फेणी. आनी ही काजूची फेणी फक्त गोंयानूच मेळटा आनी ताज्याच खातीर हाका GI टॅग मेळिल्लो आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटान दिल्लो आसा. जी काजूची कारण हांगाच ती काजूची फेणी जाता आनी खंयच गोंय भारतभर खंयच जायना अशे तरेचो हो काजूची फेणी. आनी ताजेर ट्युरिस्ट सुद्दां इतले सामके पिशे आसता की स्पेशल लोक हांगा येता काजूची फेणी ट्राय करपा खातीर आनी त्या शिवाय काजूची बुराकय ट्राय करपा खातीर. सो आमी अशेंच आयल्यात आमच्या दिवाडी आयलंडाचेर आनी हांगा आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट. हाजी स्पेशलिटी म्हणजे ह्या आयलंड बार रेस्टॉरंटाचो ओनर जो आसा तो अनिल दुर्भाटकार हांणी एक नवो प्रयोग हांगा केला आनी तांणी फेणीक एक वेगळ्या लेवलाचेर व्हेल्या. सो ती स्पेशलिटी म्हणजे तांणी फेणीचे जवळ जवळ 18 वेगवेगळे तरेचे फ्लेवर्स तयार केल्या. आमी हाजे पयलीं आयकल्लें कॅज्यू फेणी, त्या शिवाय आमकां 1-2-3 फ्लेवर आमकां खबर आशिल्ले, थोडे काडटाले. पूण 18 तरेचे फ्लेवर काजू फेणीचे अनिल बाबान हांगा तयार केल्या. तो एक खरोच इनोवेटीव असो हें आशिल्लो आनी ताजे खातीर मुद्दम पळोवपाक आयल्या की बाबा हे कसले कसले फ्लेवर आसा हांगा आनी ह्या फ्लेवरा खातीर ते गोंयच्यानच न्ही तर भारतभरचे लोक हांगा एट्रॅक्ट जाता आनी ते मुद्दम पळोवपाक येता की हे कसले हे डिफरंट टायपाचे फ्लेवर ट्राय करपा खातीर स्पेशल भारतभरच्यान वेगवेगळे ट्युरिस्ट एरियांतल्यान भारतांतल्यान येता हांगा मुद्दम पळोवपा खातीर आनी ते टेस्ट करपा खातीर. सो आमी आतां पळोवया हे कसले कसले फ्लेवर आनी तांणी ते कशी तयार केले, तांकां कशी कल्पना आयली हें आमी तांचे कडेन जाणून घेवपाचो प्रयत्न करया. ताजे पयलीं सर्वांत आमी तांचे कडेन उलोवचे पयलीं हांव तुमकां मुद्दम हो मेनू वाचून दाखयता. हो आसा तांचो मेनू आनी ह्या हाचेर आतां ऑलरेडी 18 फ्लेवर काजूचे मेनूचेर मेन्शन केल्ले आसा. सो एक खंयचे खंयचे फ्लेवर, एक म्हणजे काजू फेणी जी नॉर्मल विदावट फ्लेवर काजू फेणी आसा. त्या शिवाय आयलंड स्पेशल मसाला म्हणून ताजे एक फ्लेवर आसा. त्या शिवाय वंडर म्हणून एक फ्लेवर आसा. त्या शिवाय पुदिना फेणी म्हणून वेगळी केल्ली आसा.
जिरा, बडीशेप फेणी, जिंजर फेणी, जामून फेणी, कोरिएंडर फेणी, लेमन ग्रास फेणी, कार्डमम फेणी, कॉफी फेणी, पी अरोमा म्हणून ताजेर एक कोड वर्ड यूज केला. त्या शिवाय रिलीज फेणी, मसाला फेणी आणि लास्ट म्हणजे स्टार फेणी, गार्लीक फेणी आणि तिकी फेणी. सो अशे तरेचे 18 फ्लेवर्स तांणी तयार केल्या आणि तांणी ते प्रत्येक फ्लेवर डिफरंट टायपाचो आसा, ताका वेगळी टेस्ट आसा आणि म्हणून लोक हांगा स्पेशल येता हे वेगवेगळे फ्लेवर्स फेणीचे ट्राय करपा खातीर. सो आमी आतां अनिल बाबा विचारया. अनिल बाब, तुमी फेणी फ्लेवर वेगवेगळे करपाची तुमकां कल्पना खंयच्यान आयली आनी तुमी केन्ना हें सुरू केलें? जाली 25 वर्सां जाली हे फेणी नांव आसा. स्टार्टींग आमी अशें हाडटाले एकामेकाक चड आमी हें उलोवन एकामेका कडेन डिफरन्स चेंजीस करून बीन अशें आमी फेणी हाडटाली आनी करताले. आयज पयलीं स्टार्टींग हांवें मसाला हाडलो, देन मागीर हें हाडलें, जिरा हाडलें, मागीर लेमन ग्रास हाडलो, मागीर अशें 2-3 फ्लेवर हाडून हांव आपल्या चलयतालो. मागीर एकदां कंपिटिशनाक पडलो, हांगा पडलो, मागीर ते एकार एक अशें चालूच उरले. जायते फ्लेवर केले, जायते हेचे आउट ऑफ वेक वचून हांवें ते करून घेतल्या. येता कोणें म्हाका ना सांगला, हांव दुसरे वचून करून घेतल्या. पूण एकट्या कडेन डिपेंडंट रावना हांव. डिपेंडंट हांव कोणाच कडेन रावना. कारण तुमी फेणी काडना, घेवचे करचे पडटा. एक कित्याक तेंचो ओपिनियन घेता, ते काडटा तेवूय घेता. थोडे कडेन हांव ज्या लुगारात चेंजीस करपाक जाय त्या लुगारात चेंजीस करून हांव घेता. आतां स्पेशल आमी काडला गंजण काडलेले आहा, म्हणजे आमी लेमन ग्रास हो वेगळो फ्लेवर तयार केल्लो आसा. देन पी आमचो आयलंड स्पेशल हो एकदम युनीक प्रॉडक्ट कसो आसा. देन वंडर जाल्यार विचारूच नाका, लोक सारके पिशेता. ते म्हाका सदांच विचारता लोक, वंडर म्हणल्यार कितें? आतां एकूच सांगता, वंडर म्हणल्यार यू मस्ट ड्रिंक आनी यू वंडर युअर सेल्फ, देन यू कम टू नो वॉट इज वंडर. ओके, सो पितिगे तुमकां इफ यू वंडर वॉट इज इनसायड, दॅट इज द आन्सर ऑफ दॅट. गेस ताका सांगता हांव. तर नांवां तुमी सांग बरी तुमी इमॅजिनेशन आनी हें यूज करून नांव दवरल्या. दवरला तशें की दवरला की बाबा तें कोणाक कळोवंक उपकारना. जायते जाण म्हाका चॅक करपाक येयले, आमचे व्हडले व्हडले कूक सुद्दां येयले, चॅफ सुद्दां येयले, कितें आहा काय म्हणून. ते तुमचो फॉर्मुला सामको सिक्रेट तुमकां कोणाक खबर नासता? ना ना ना, काटेल्याक खबर आहा, पूण काटेल्याक खबर ना की हांगा परत हांव आनी चेंज करता म्हणून. ओके, तुमी हांगा हाडून तो आतां आनीक एडिशनल कितें एडिशनल करपाक जाय तें आमी करता. कळ्ळें तुका? इवन बाकीचे आमचे फ्लेवर आसा, आतां सगळे फ्लेवर आसा. हांव तो स्टार म्हणून काडला. एक्चुअली म्हाका चड मेडिसिनाचो स्टॉक आसा. तेन्ना हांव म्हाजें वाचन बीन जायतें आसता, तेन्ना हें अशें करूं कितें जातलें? तो म्हाजो सदांच क्वेश्चन मार्क जालो. एक्सपेरिमेंट करीत आसता. हय हय हय. इवन ही आतां वंडर फेणी म्हणटा ती 2 वर्सां ट्राय केली काडटलो म्हणून. पूण लोकांचे सदांच पयलें गेलां कितें काडटा न्हू त्या लोकांचे ओपिनियन पयलें घेता. 105 सॅम्पल ऑल ओव्हर इंडिया हांवें दिला. ऑल ओव्हर इंडिया 105 सॅम्पल हांवें दिल्या आनी लोकांचे ओपिनियन घेतला, बाबा हो काडू काय नाका. थोडे सटन आहा म्हाजे सटन प्रोडक्ट आहा ते हांव सदांच तशें केल्या. बाकीचे मागीर आनीक आतां तरी काडपाचो स्टार एक काडला हांवें. तुमकां फीडबॅक कसो येता मागीर लोकां कडच्यान जेन्ना तुमी 100% म्हाका म्हणटा गो हेड. हांगा येयल्ले लोक प्रत्येक जाण येता, दे गो हॅपिली, दॅट इज माय एसेट. थोडी नांवां आसा तुमची ती अशी कोड काय दिसता, पी अरोमा कितें आहा सांगपाचें? इट इज पी अरोमा म्हणटा धाकटे तशें प्लांट आसा. कितें एक्चुअली ते जाण पी अरोमा म्हणटा प्लांट आसल्या कारणान तें कितें तें आदी जाणटी मनशां कितें त्या धाकट्या ल्हान भुरग्यांक दितालें. कितें पूण एकट्या कोणें काडलेलें तेणें म्हाका दिलें ना. हांव म्हणलें कित्याक करचो ना, आय कॅन ट्राय माय सेल्फ. आनी म्हाका जिद्द आसा हांव करपाची. आय नेवर डिपेंड अपॉन वन पर्सन. हांव केन्नाच कित्याक हे मनीस कितें आसा एक एकदां जेलसी आसा, ना म्हणली ना. कितें तेन्ना कितें जाता तुमकां पयलीं आपूण जें कितें करता तें आपल्याक पयलीं खबर आसपाक आनी लोकांचे हय तेन्ना लोकांचे पयले ओपिनियन म्हाजें सदांच कितें आहा तूं लोकांचे ओपिनियन घेता. हांव तो सगळो मसालो विकता. हांव तांकां कितें आहा तांकां विचारता, बाबा तुमचे प्रॉब्लेम हेजेर कितें आसा? ना हांव आसाच पळयता. कितें मागीर आसा विचारता तांकां, मागीर तुमचें ओपिनियन कितें हेजेर कितें आहा? वेर हॅव टू गो चेंजीस, कितें करपाक जाय? आय चेंज फास्ट. म्हाका ती एक
टॅक्टीक आसा करपाची असं हें आसा ना कित्याक आतां डिलींग विथ 25 years ते खूब जाले. लोकांचे फीडबॅक घेवन हय लोकांचे फीडबॅक घेतल्या शिवाय केन्ना प्रोसीड जायना. कितें मेन म्हाका म्हणटा ते कस्टमर. आय ऑलवेज गिव फर्स्ट प्रायोरिटी टू कस्टमर, दुसरी कॅटलॅक आनी तिसरी म्हाजी. कितें हांव हितून हो न्हू पूण कितें आसा जेन्ना लोकांनी बरें म्हटलें काय ना तें म्हाका बरें दिसता. म्हाजे कडेन बरें आसा म्हणून हांव लोकांक सांगून हांव तशें तें हांव बिलीव करिना. लोकांनी सांगूंक जाय बाबा हे तुवें केलां तें. हातूंतलो सगळ्यांत मोस्ट पॉप्युलर फ्लेवर खंयचो आसा सगळ्या लोकांक आवडटा तो? आतां मोस्ट पॉप्युलर फेणी जाल्यार आयलंड स्पेशल जाल्या आनी वंडर जाल्या. आयलंड स्पेशल मसाला आनी वंडर. तातूंत तुमी खूब आयटम्स घालता काय? स्पायसीस सगळे आसता वेगळे स्पायसीस. एक्चुअली बेजी सांगपाचें म्हळ्यार स्पायसीस म्हळ्यार लोकांक अजुनूय खबर ना स्पायसिंगाक मेडिसिनल इफेक्ट आसा. आमी फक्त मसालो खाता म्हणल्यार कितें दुसरें खाता म्हणल्यार एक्चुअल खबर ना बाबा मसालो आमी कित्याक खाता पळय तो म्हाका तशें दिसता. कितें तेन्ना मेडिसिनल प्रॉपर्टीज आसा. इवन कोरिएंडर सुद्दां तपाय आसा. इवन अदरवायज सुद्दां फेणी पयलीं लोक हाजे खातीर घेताले न्ही वेगवेगळे. आतां एक स्पेशल कोरिएंडर आहा. कोरिएंडर आमी एकट्याक काडून कित्याक लायली पळय आमचे आदले जाणटे शेतान वयताले खडणी काडटाले तेन्ना ते कोथमिरीचें उदक व्हरताले रिलीज हीट काडपा लागून. पण आतां हांव पळयता कितें जायते अशे कस्टमर येता आनी ते पोटान वळटा म्हणटा पोटान बरें ना कितें येता म्हाका तूं कितें वखद आहा कितें सद्या आमदार पयलीं सुवात तूं पयलीं कोरिएंडर घेया पयलीं मातशें रिलॅक्स जाया. पूण हे जायत्या डॉक्टरान सुद्दां म्हाका टेस्ट केल्लो आसा कितें पूण तांकां सुद्दां बरें दिसलेलें आसा ना म्हणली ना कितें पूण तांकां सुद्दां एक रिलीफ मेळ्ळें आसा. आतां हो तो स्पेशल मसाला नॉर्मल मसाला म्हाजो आहा लास्ट मसाला पळय आहा तो सुद्दां कितें आतां आमच्या थोड्याक थंडी जाली कितें जालें लोक हांगा येता घेतल्या उपरांत लोकांक तें बरें दिसलां. लोकांचो अजुनूय म्हाका रिस्पॉन्ड बरो आसा. इवन थोडे कितें म्हणटा आपणाक जोर येता जोर येयले म्हणून हांव कितें म्हणटा काय जाणा इल्ली मार म्हणटा ती 1-2 पॅक मार. तुमी आतां हे हांगा सद्या डॉक्टर जाल्या. हय थोडे दोतोर म्हणटा म्हाका थोडे म्हणटा हांव म्हणटा इल्ली मार रे मार आनी आनी कितें जर वचत ना जाल्यार व्हर आनी घरा बरी आंगाक बरी काड आनी न्हीद शेगात. पूण अशें आयकलां कितें आंगाक तर लायली तुवें न्हू एक 5 मिनटान तुजें आंग मातशें बर्न आवट जळ्ळ्यार घेता. मागीर जे पळय तुका एक हें सरता न्हू उजो भायर सरता म्हणजे उदक स्वेट भायर सरता न्हू टोटली अशें. पयलीं जाणटेले बीन हे यूज करताले फेणी वेगवेगळे जाणटेले आतां मसालो म्हणटा तो आदी आनी ते कितें बुजू लावन कितें तरी करताले तें करता. पूण आतां कितें आहा तशी फेणी आतां आदल्यो नावूय हांगा आतां सांगपाचें म्हणल्यार आतां कितें आहा प्रत्येकान चेंजीस केल्ले आपले काडपाचे कशें आहा पळय ते नांव माने तितले प्युअर आतां पयले भशेन मेळना ना प्युअर मेळना. आमचें कितें आतां आदली पळय हें पळय स्ट्रेंथ पळय आहलेले तितकी आतां काडिना आमचें कितें आहा लोकांचे आमचे थोड्यांचे मांडणी अशें आहा कितें बाबा तुमी इतके आमच्यो बिजनेस करता मांडल्या तुमी इतको खरी कित्याक काडटा अशें हांवें एकट्या कडच्यान आयकलां तुमी खरी इतको कित्याक काडटा आमकां कितें 2 क्वॉर्टर मांडल्यार ते मदीं एका क्वॉर्टरान तयार जाता. आमी खातले की आमी जोडटले कितें तेंचे वांगडा. पूण तेंचे बजेटीक पळोवन तेंच्यांनी मातशें स्लो डावन केल्लें आहा. आदीं कितें 25 काडटाले हांवें 25 सुद्दां काडून दिल्या. हांवें सगळे कडच्यान सोरो हाडला काणकोणच्यान पोतान हांगा वेलागोवा सालय बिचोले साकळे जाल्यार पूण मागीर सेलेक्शन म्हाका जेन्ना कळ्ळें की डिफरन्स वेगवेगळे कडेन ट्राय करून तुमी खंय तरी तेन्ना पयलें की बाबा हें अशें आसा तेन्ना मागीर हांवें कितें केलें सटन मनीस धरले अमकेच तितून तेंच्यान काडून घेता. पूण आजून तुमच्या तांचे आतां एक बॉन्डिंग तयार जालां तुमकां ती क्वॉलिटी तुमकां खबर आसा. क्वॉलिटी तांकां सांगता हांव पयशे हे सगळेच न्हू लोकांक तुमचे लोकां पर्यंत तुमचे बरें दिलें म्हाका उमेद इतर तुमी काडटल्याकूय उमेद कितें काडटल्याकूय उमेद. तें कितें आसता हांव जेन्ना बिजनेस करतलो तेन्ना तुका बिजनेस मेळटलें कितें म्हाजे बिजनेस सगळे हांगा लोकांचे कस्टमर डिपेंड आसता ते कशें तुमचे मेनली तुमचे कस्टमर हॅप्पी करपा खातीर आनी तुमची क्वॉलिटी हे तुमचो मेन मोटो आसा. आतां तुमी हेच इतले फेवर जाले तरी आनीक म्हाका तुमची काडपाची आनी म्हाजी एकूच काडपाची इच्छा आसा की बटरफ्लाय एक्चुअली नांव दिलां बटरफ्लाय एक्चुअली बटरफ्लाय इज अ प्लांट सडनली थट्ट करून तकलेन कोणाचें वचपाचें ना तें म्हणजे इट इज अ कोड खेळला म्हणजे कोडूच न्हू तें एक्चुअली हॅड नॉट गिवन अ कोड बट तें काडटलो
शुअर फुडल्या वर्सा काडटलो 100%. हे सगळे चडशे आसा ते प्लांट एक्सट्रॅक्ट हे प्लांट हे आतां पळय बटरफ्लाय काडूंक सोदता न्हू, इट्स अ प्लांट. सद्या मागीर एकूच धाकटें हें प्लांट आसा तें आतां परत रिटर्न आतां पावसान चड आहा पडटा म्हणून तें म्हाका तें ट्रान्सप्लांट करूंक मेळना. की आनी एका म्हाका फ्रेंडानूच सांगलां की काडटे तें आपूण तुका सपोर्ट करता. इवन वंडर सुद्दां काडपाक तेजोच एकट्याचो म्हाका सपोर्ट एकटो फ्रेंडाचो तो म्हाका हें काडून पळय ट्राय कर बरें आहा. आनी खरें म्हणचें जाल्यार आतां ह्यो आतां इवन आतां हे पळय काडल्या न्हू, स्टार बी सुद्दां काडल्या न्हू, युरीक एसीड बीन तितून वचपाक जाय. कित्याक म्हाज्या वाचनान जेन्ना म्हाका मेळ्ळा न्हू त्या प्रमाणे तूं सांगूंक शकता की युरीक एसीडा बीन ते एकदम बरें अशें म्हाका दिसता. कितें अशे फ्लेवर्स आनी गोंयान कोणी काडूं नाशिल्ले. काडटा लोक काडटा अशें न्हू, थोडे काडटा पूण कितें आसा काडलें म्हणून उपकार ना. तेजी फेणी तेजो स्टँडर्ड दवरप मेनटेन करप हो मेन. सगळेच म्हाजे कडेन आतां सगळ्यात दुसरे कडेन आहा हें ना. तें तुका सांगलां हांवें म्हाका हाडटा तें हांव कोणाक दिना. म्हाका दिसलें कोण एकट्यान कोणें तें म्हाका बोट दाखयलें तें हांव रोखडो चेंज करता. म्हाका चेंज करपाची केपेबिलिटी आसा आनी म्हाजे कडेन सगळे फ्लेवर आसा. कशें कितें करूंक जाय कितें ना तें म्हाका सगळें हेज्यातून कळटा सांगपाचें म्हणल्यार. कित्याक लोकांनी म्हाका असो सपोर्टूय दिल्लो आसा की ते म्हाका सदांच म्हणटा गो हेड. इतली वर्सां 20 वर्सां तुमी हें करता, तुमी इतले एक्सपर्ट जाले आसता फेणीक आनी ताची मिक्सिंग आनी बाकीच्या फ्लेवरां भितर सारकें मिक्सिंग तें आसता चालूच आसता. कितें चालूच आसता. आनी हांगा स्पेशल लोक येता ह्या फेणी खातीर. खंयच्यान लोक येता? म्हाका ऑल ओवर इंडिया येता. आतां सुद्दां बाबा ट्युरिस्ट येवपाचें आहा. कितें ट्युरिस्ट येता. आतां म्हाका कितें काणकोणच्यान म्हण तूं, वाळपयच्यान म्हण तूं, साखळेच्यान म्हण तूं, मागीर पणजे, म्हापसा कस्टमर म्हाका आसा. शिवोले जायते कस्टमर म्हाजे आसा. पेडणे स्पेशली ते फेणी लागून जाता चडशे फेणी लागून. आनी तितून आनी कितें मातशें गोवन फूड केल्लें आसा की लोकांक सांगता हांव चड हें करिना पूण कितें जाता मातशें तेवूय हांवें टोटली गोवनूच दवरलेलें आसा की गोवन मसालो आमी स्वता ओन तयार मसालो करता आनी तो लोकां पर्यंत आमी दिता. लोकूय हांगा येता खाता एन्जॉय जाता. कितें हें म्हाजें व्हडलें एसेट आहा खरें सांगपाचें म्हणल्यार. म्हाका तें येना पयशे येता पयशे वयता कितें म्हाका त्या हितून हें कांय ना. पूण कस्टमर सॅटिस्फाय जावन वता. आनी लोकल तुमी फ्लेवर ताका फेणीच न्ही इवन जेवण सुद्दां तुमी प्युअर सारकें तुका कोणाक तशें आमी आतां सद्या आमी एकूच रायस प्लेट सर्व करिना. ती म्हणजे कितें आमी ताका रिजन आसा जाय ते पूण दिले जाल्यार आमचें कितें वडपाक जाय तें आमचें किचन घरान लागता म्हणल्यार. पूण आमी कितें आहा त्या हितून आतां फुडाराक पळय चिंतता फुडें हें करपाचें चेंजीस करपाचें हें कितें जाय पळय तें. पूण फुडल्या वर्सा हांव मसालो काडटलो शुअर. बटरफ्लाय काडटलोच. खूब आसात आनी आतां पळय हांगा पळय फ्लेवर दाखयल्ले आसा पळय हे आतां जिंजराक सगळ्यांक खबर आहा. ही वेलची म्हणून बरी आहा. आतां कितें किरायतें हाडलां हांवें किरायतें म्हणून लोकांचो अजून बरो रिस्पॉन्स म्हाका मेळोना. किरायतें मागीर स्टार म्हणून हेका 2-3 तरेचे फ्लेवर आसा. आज लोकांचे जायते समज कितें जालो किराय स्टार म्हणल्यार स्टार एनीज म्हणटा. एक्चुअली इट इज नॉट स्टार एनीज. मागीर वंडर जाणा तुमी हांगले वेलची एक कोरिएंडर बीन पुदिना आनी एक तुमी आतां दाखयलें म्हाका तो किरायतें म्हाका सांग. सो हें एक्चुली पयलीं किरायतें म्हणून तें मेडिसिनल प्लांट आसा ताजोच तुमी तो घालून तो काडून तेणें काडलेले आहा तेणें कोणें काडलेले आहा पळय ते. पूण फुडल्या वर्सा हांव आनी चेंजीस करून काडटलो सारकें शुअर 100%. आतां हाडला ते लोकांक कितकें बरें वयता तें हांव सांगूंक नकळो. पूण फुडल्या वर्सा आनी काडटलो हांव चेंजीस करतलो किरायत्यान. तितून किरायत्यान चेंज करतलो की आनी कितें कितें यूज करून तें हांव तें करतलो. पूण म्हाजे हिसपान तें लोकांक किरायत्याक डिमांड येतलो अशें म्हाका दिसता. सद्याक दुसऱ्या कडच्यान हाडलां पळोवपाक टेस्टी परस ते हाजे खातीर चड हेल्था खातीर म्हाका चड लोक डायबिटीज बीन एका तेका तुका सगळ्यांक ते मेळोंक बरें रिजल्ट मेळटलो. इवन आतां म्हाजे कडेन हें आसा कोरिएंडर बीन हें आमचें गार्लीक आहा. गार्लीकूय बरी आहा. मागीर तिकी आसा ती एक्चुअली कॅलेस्ट्रॉल बीन एकदम बरी. तिकी वेलची सुद्दां कॅलेस्ट्रॉल म्हणटा ते वेलची सुद्दां पळय आसा न्हू ती कॅलेस्ट्रॉल कंट्रोल करता. आनी हे जे कोण तुमी हे जे कोण ट्युरिस्ट हांगा येता ते कशें कितें हें करता कितें थोडे शॉर्ट्स घेता काय तेंची कितें बॉटल्स व्हरता काय? ना ते शॉर्ट्स घेता. थोड्यांक लायक जाता न्हू थोडे मागीर हें करता बाटली मागता. पूण तेंचे मेन प्रॉब्लेम कितें जाला ते व्हरपाक भियेता गाडयांनी बीन.
ते लीक जायत म्हणून ना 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 लीक न्हू आडयता न्हू आडयल्या पण डिमांड करता न्हू पयशे हांकां तेका आतां कोण प्लॅनान बीन वयता न्हू ते 1-2 बाटले व्हरता तेजी अटॅक आहा म्हण तांकां खबर आहा पूण बाकीचे पळय गाडयांनी बीन वयता न्हू तांकां ते येता प्रॉब्लेम ड्राय घेता की ताचे कितें मिक्स करता हांव तांकां कितें सांगता पयलीं घेया पयलीं घेतल्या उपरांत तुमी इल्लें घेया तोंडान धरा गळ्या तोंडान आनी मागीर जितकें स्लो जाता तुजे कडेन तितकें स्लो कर आनी मागीर कितें काय डिफरन्सिएशन हें कळपाक जाय म्हणून एक लिमका यूज कर लिमका यूज केल्या उपरांत कितें जाता तुका ओरिजिनल टेस्ट आनी कितें घातल्या उपरांत टेस्ट कितको आसा तो कळटा कितें वेदर फीट ओ नो हांव चडशीं लोकांक कोक दिवंक वचना कित्याक कोकान चड हें आसा न्हू शुगर आहा पूण हांव चडशीं प्रिफर करता लोकांक लिमका दिया म्हणून कितें म्हाका तशें हें कांय ना आनी केन्ना केन्ना कस्टमरांक सांगता बाबा लिमीट जाला हो सदांच सोरो डेंजर सोरो आहा तो मात स्ट्रॉंग आसता तो लागता बेगीन कळना बेगीन लागता मागीर तुका पियेता तुका पियोवपाक लायतलो आनी मागीर राडो उडयतलो हांव सांबाळून म्हणटा कितें तें मात तांकां सांगता हांव कितें पूण ते हॅप्पी जावन वता हॅप्पी जावन वयता सगळे हॅप्पी जावन वयता कम्पेर्ड टू बाकीचे जे ड्रिंक्स आसता ताचे परस ते म्हणटा बाकीच्या ड्रिंक्सा पेक्षा दीस इज व्हेरी नायस म्हणटा कितें आमी असले पळोवना थोड्या कडेन मेळटा म्हणटात पूण ते कलर आसता हांवें म्हणलें ते कलर आसता पळय तेंची ती प्रोसेस तेंचो काडपाचो वेगळो आहा पूण म्हाजी जी आहा ती डिस्टिलेशन प्रोसेसान काडलेली आहा इन्फ्यूज फेणी डिस्टिलेशन प्रोसेसान काडलेली आसा तेन्ना हेका व्हडलें कांय ना खंयची मागीर तूं फेणी माग इट इज टोटली क्रिस्टल वायट तुमी मागीर मिक्स करना तुमी ते जेन्ना डिस्टील जाता तेन्नाच प्रोसेसान जे आहा तें जाता तेन्नाच तो फ्लेवर घालता तेन्नाच फ्लेवर घालून ते काडप आसता कितें आनी म्हाका हे जायते जाणांनी सपोर्ट केला की सर फुडें कर रे तूं आमी आहा न्हू मेन इम्पॉर्टंट की तेंचो सपोर्ट जाय तूं म्हाजें बरें म्हण ते फेणी काडपी लोक आसा कारण तेच निमाण ते हें करपाचें त्या टायमाचेर तांकां तें एड करपाचें कितें करपाचें केन्ना केन्ना सांगता चेंजीस करून जाल्यार सांगता पूण थोडे करता थोडे करिना पूण कितें आसा तुमी रावता थंय वचून तेन्ना हें करतना काय ते आपूण जावन करना ना ना तशें रावन कांय फायदो ना विस्वास व्हडलो न्हू विस्वासार चलपाक जाय न्हू तें तशें हें ना कितें खूब जाणांनी म्हाका केलें ट्राय केलें म्हाका अशें की खंयच्यान हाडटा कितें हाडटा तें म्हणलें तुमकां कित्याक लागता तें लागना कांय गोश्टी अश्यो आसता ते सिगरेट दवरचें पडटा नाजाल्यार ताका व्हॅल्यू असो उरना बिजनेसान तुका व्हॅल्यू असो कांय उरना कितें ना तुका अशें न्हू म्हाज्यान डिस्क्लोज करया तशें प्रॉब्लेम कांय ना पूण कितें आसा ते सिगरेट आसता ना हें न्हू तें तुका सांगल्यार म्हाका वंडर जाय तें विचारता हांवें म्हणलें तुमी वंडर विचारता कित्याक म्हाका तुमी सांगलें आनी तुमी कितें तरी प्रायज दवरिल्ली खंय वंडर लास्ट इयर हांवें प्रायज दवरलेलो कोण सांगता न्हू 1-2-3 तितून हे त्या वंडरात तुमी फेणी भितर कितें इंग्रेडियंट्स कितें घातले सांगता ते सांगता न्हू एक बॉटल फ्री कोण दवरूं ना कोणाक कडेन जालें जायते जाण येयले पळोवपाक ना टेस्ट करून पयली ना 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 अजून म्हाका लोक येता थंडी बीन जायना वचना जाली काय आमी एंटीबायोटिक्स अमके घेतले तमके घेतले इल्ली फेणी दी कितें दिता तूं पूण हांव तांकां दिता वंडर दिता हांव सांगता तांकां वंडर दिता नाल्यार आयलंड स्पेशल दिता पूण कोवीड टायमार सुद्दां हांवें जायती फेणी विकली लोक म्हाका आजुनूय म्हणटा देवान तुजेर बेसां घालूं म्हणटा थोडे आमी कोविडा एक इंजेक्शन घेवन आसता आजुनूय म्हणटा आमी बरे आहा आनी आमी साल्वार केले म्हणटा तुवें तें म्हाजें न्हू तें सगळें देव चक्रांक गुणोवपाचें देवाच्या तातीन आहा न्ही ती खंय पावोन कितें करपाचें आहा पळय तें पूण आपूण सो आमी आतां पळयलें की इतली तरेच्यो फेणी अनिल बाब काडटा आनी ते ताजे आपल्या कस्टमरांक तो कसो इतलो इम्पॉर्टन्स दिता ताजी क्वॉलिटी तो सामकी ताजे प्रायम ताजें हें आसा आनी अशेच परिस्थितीन भितर आमी ताजी हो बार चलता लोक येता एन्जॉय करता वता आनी सगळ्यांत मोस्ट इम्पॉर्टंट पार्ट ह्या आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटाचो तो म्हणजे ताजें लोकेशन आतां हें लोकेशन आसा ताजें नांवूच आसा आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट बिकॉज इट इज ऑन द आयलंड दिवाडे आयलंडाचेर आसा आनी दिवाडे इतलें सुंदर आयलंड आसा इतलें सुंदर प्लेस आसा चारी वटेन ग्रिनरी आनी तांचें हें जें बार ताजें लोकेशन आसा तें सुद्दां एक्झॅक्टली मिडल ऑफ द फिल्ड आनी चारी वटेन ग्रिनरी आसा सो ताजो ताका एडवांटेज आसा आनी त्या फेणीच्या फ्लेवरा भितर हांचें एनवायरमेंट आसा हांचें जें ग्रिनरी आसा ती आनीक भर घालता सो ताजे खातीर लोक आनीक एन्जॉय जावपाक शकता आनी बरी वारें आनी पावसान तर हांगा सांगपाची गरज ना इतले तरेचो एटमॉस्फियर हे पावसान आसता सो आमी हांगा हांच्यान भायर सरया म्हणजे पळयलें
आनी हें आयलंड आनी हें आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट एक युनीक अशें आसा आनी युनीक गोश्टी अनिल बाब करता हांगा वेगवेगळे तरेचे एक्सपेरिमेंट्स करून आनी फेणी भितर तांणी एक तरेचें आपल्याचें नांव तयार केलां तें हाजे फुडेंय उरतलें कारण तांचे अजून पर्यंत हें सोंपूना तांची इच्छा आसा की आनीकय वेगवेगळे तरेच्यो आतां 18 फेणी ऑलरेडी जाल्यो फ्लेवर्साच्यो आतां आनीकय नवे नवे फ्लेवर्स सोदून काडपाची तांची इच्छा आसा आनी ती फुडले खेपे बटरफ्लाय आनी फुडें आनी कितें कितें मेळटा तें आमी पळोवया. अनिल बाब थँक्यू आमचे कडेन उलयलें म्हणून. हांव बसला आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटान आनी हांगा बसतकच तुमकां हो व्यू मेळटा. इतली सुंदर क्लायमेट हांगा सगळी पूर्ण ग्रिनरी चारय वटेन शेतां आनी ग्रिनरी थंड वातावरण बारीक बारीकसो पावस पडटा आनी पक्ष्यांचो चिवचिवाट सगळे कडेन इतलो सुंदर एटमॉस्फियर हांगा आसा आनी एक वेगळोच तरेचो मजा येता हांगा बसपाक. आनी आमचे बरोबर आसा ही फेणी आनी ही आयलंड स्पेशल फेणी आनी ह्या फेणीची स्पेशलिटी म्हणजे ही तांची मोस्ट पॉप्युलर फेणी आनी हांगा सगळ्यो चडश्यो ज्यो फेणी आसा त्यो चडश्यो क्रिस्टल क्लियर आसा तांकां कसलोच कलर ना कारण ते डिस्टील करता ताजे पयलींच हे सगळे फ्लेवर घातिल्ले आसता डिस्टिलेशना नंतर घालनात फ्लेवर म्हणून हे सगळे क्लियर तुमकां दिश्टी पडटले. आनी ही फेणी आयज आमी अनिल बाबा कडेन आतां उलयताले आनी ताणें सांगलें आमकां की फेणी कशी टेस्ट करप आनी कशी एन्जॉय करप कारण ताणें आतां तांकां खूब अनुभव आसा ह्या फेणीच्या फिल्डा भितर फाटले 20 वर्सां ते फेणी तयार करता फेणीचे फ्लेवर तयार करता आनी लोकांक दिता. सो तांणी सांगलें म्हाका सगळ्यांत पयलीं खंय फेणी घेवप आनी एक्चुली थोडे लोक भितर मिक्स करतात पूण मिक्स करता ताका तितलो व्हडलो फ्लेवर तुमकां पूर्ण येवपाचो ना. तुमकां खरो जर फेणीचो फ्लेवर जर टेस्ट करपाक जाय जाल्यार विदावट मिक्सिंग ड्राय फेणी घेवपाक जाय आनी ती पयलीं खंय पयलीं ताजो वास घेवप ताजो सुगंध घेवप आनी ताजे नंतर मागीर ताजो एक घोट घेवप आनी तो घोट तोंडान असो सारको घोळप आनी तेन्ना तुमकां त्या हाजो टेस्ट येता ती टेस्ट तूं एन्जॉय करपाक शकता आनी ताजे नंतर तो स्लोली गळ्यांतल्यान सकयल देंवप एकदम झप करून घोट मारप ना. झप करून घोट मारप जाल्यार तुमकां उस्की येवपाक शकता नाजाल्यार एकदम अशें सफोकेशन जाल्या भशेन दिसपाक शकता कारण ती स्ट्रॉंग आसता आनी ती तुमकां कळटा सारकी सकयल देंवतना. सो म्हणून स्लोली सकयल देंवप गळ्या कडच्यान. सो ही एक टॅक्नीक आसा फेणी पिवपाची. आतां आमी ती एक टॅक्नीक करून पळोवया की कशी दिसता तें. बरें दिसलें आनी खरी फेणी कशी आसता आनी ताजो टेस्ट खरो एक्सपिरियन्स हातूंतल्यान येता आनी तो डिफरन्स कळटा आनी एक वेगळो तरेचो आनंद आनी वेगळो तरेचो एक्सपिरियन्स हातूंतल्यान मेळटा. आमी आयलंड एंड बार एंड रेस्टॉरंट हांगा आयले आनी आमी हांगा जे मालक अनिल दुर्भाटकारा कडेन उलयले आनी ताजे आमी पळयलें कितल्यो तरेच्यो फेणीज आनी कितले तरेचे फ्लेवर फेणींचे हांगा अवेलेबल आसा आनी तांणी कसले कसले एक्सपेरिमेंट्स केल्या. तांणी जर ज्या फेणीचे तांणी इतल्यो एक्सपेरिमेंट केल्या आनी ते इतले हाजे तांच्यांनी फाटले 15-20 वर्सां काम केलां. वी कॅन कॉल हिम अ फेणी मॅन ऑफ गोवा अशी म्हणपाचें इतली तांणी ह्या फेणीचेर काम केल्लें आसा आनी वेगवेगळे फ्लेवर तांणी तयार केल्ले आसा आनी फेणीक तांणी एक वेगळ्या उंचायेचेर व्हरून सोडला कारण हांगा वेगवेगळे तरेचे लोक येता गोंय भायरच्यान येताच त्या शिवाय गोंयच्या भायल्यान येता वेगवेगळ्या राज्यांतल्यान येता आनी ते स्पेशल तांची फेणी टेस्ट करपा खातीर येता. आमी फेणी तांची टेस्ट करून पळयली आनी एक अजून पर्यंत आमी जी घेतली ताजो फ्लेवर अजून तोंडां भितर आसा आनी तो जो वेगवेगळ्या स्पायसिसांचो तो फ्लेवर एक वेगळीच एक एक्सपिरियन्स म्हणटा तशें आनी दिता आनी प्रत्येक मनशान हें ट्राय करपा जाय अशे तरेचे हो फ्लेवर्ड फेणीचो एक्सपिरियन्स आनी ताचो भितर हें हांचें जें एनवायरमेंट आसा ताचो आनीक भर पडटा. सो अशे तरेचें हें आयलंड बार एंड रेस्टॉरंट दिवाडेचें युनीक आसा आनी ताचे ओनर आनीक युनीक आसा आनी तांचें काम अशेंच फुडें चालू उरतलें आनी ते तांणी ती इच्छा पळय जाल्यार ते आनीक नवे नवे तरेचे फ्लेवर हाका एड करत रावतले हातूंत दुबाव ना. सो आमी आतां हांच्यान भायर सरता आनी आमी आयलंड बार एंड रेस्टॉरंटाक आनी दिवाडेकूय निरोप दितात.
पारुल यूनिवर्सिटी के प्लेसमेंट्स का कोई रिप्लेसमेंट नहीं, इसलिए टॉप कंपनीज की फर्स्ट चॉइस आप तो समझ ही गए होंगे। जॉइन पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात। आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही। आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात, तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर। आम्ही लढतात गोंया खातीर, आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर। तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही। नमस्कार, गोमंतक टीव्हीचे तुमकां सगळ्यांक मायमोगाचे येवकार। गोंयभरच्यो म्हत्वाच्यो खबरो घेवन हांव दिप्ती काकोडकर गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां पयलीं पळय मुखेल खबरो। लोटलेच्या नागरिकांचो वेर्णा सनबर्न आयोजनाक विरोध, ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबश्या तरणाट्यांक वगडावचो पडला जीव, देखून सरकारान सनबर्नाचेर घालची बंदी। लोटलेच्या ग्रामस्थांची सरकाराक मागणी, ग्रामसभेत सनबर्ना आड थाराव संमत। आयतारा ताळगावची ग्रामसभा तापली, रोमी लिपी वांगडा उदक, दोंगर कापणीच्या विशयाचेर जाली चर्चा, सगळे प्रश्न जातले सुटावे, सरपंच मारिया फर्नांडिसाचे आश्वासन। हटीवाडो नेरुला गॅस सिलिंडराच्या गळटेक लागून आवय पूत जखमी, दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू, फुडलो तपास चालू। मांद्रे यश शूटिंग अकादमीक सकाळी फातोडेर लागलो उजो, शॉर्ट सर्किट जाल्ल्याचो अदमास, उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकार हांकां सुमार 30 लाखांचे लुकसाण, देवादायीन जिवीत हानी ना। बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोडेच्या सोनसोड वाठारांत गाडी जप्त, शेल्डेसान सुरावले व्हरताले म्हशी, फातोड्या पुलिशेत कागाळ नोंद। आणि पणजे जुन्या पलाशेची अवतिकाय, आदाराक लायल्या धिग्यो, सुवातेत चलता कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय, वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी आणि म्युझियम, स्पेशल रिपोर्ट। आता खबर विस्तारान। सनबर्न, रोमी आणि कोंकणी समान दर्जो आणि वेर्णा जावपी कोयर प्रकल्प या 3 विशयांचेर लोटलेची ग्रामसभा तापली। मजगती लोटलेच्या नागरिकांनी वेर्णा सनबर्न आयोजनाक ग्रामसभेत विरोध दाखयत सनबर्ना आड थाराव संमत केलो। सनबर्न, रोमी कोंकणीक समान दर्जो आणि वेर्णा जावपी कोयर प्रकल्प या 3 विशयांचेर लोटलेची ग्रामसभा तापली। लोटलेच्या नागरिकांनी वेर्णा सनबर्न आयोजनाक ग्रामसभेत विरोध दाखयलो। सनबर्नांत ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबश्या तरणाट्यांक आपलो जीव वगडावचो पडला, देखून सरकारान सनबर्नाचेर कायमची बंदी घालची अशी मागणी लोटलेच्या ग्रामस्थांनी सरकाराक केला। उपरांत ग्रामसभेन सनबर्ना तशेंच देवनागरी आणि रोमी कोंकणीक समान दर्जो दिवचो म्हूण थाराव संमत जालो। मजगती कोयर प्रकल्प आमकां वेर्णा नाकाच म्हणूनय ग्रामस्थांनी विरोध दाखयलो। क्लॅरिटी आहा की आणि रिपोर्ट आहे एव्हरी सनबर्न हाडल्यान तेगेले कितें ना कितें जालो आहा, इवन डेथ जाल्ले आहाय आणि डेथाची रिपोर्ट आहा गुगलाचेर मेळटा की ही डेथ जाली ती ड्यू टू ओव्हरडोस ऑफ अल्कोहोल आणि ड्रग्स म्हणून हांव मागता आमकां एक पावट सगळी आवय बापूय आहाय तेन्ना तरणाटे आहाय तेका हो सनबर्न हुंय आमकां लोटलेलूच, पूण आख्या गोंयांत हुंय आमी जावपाक दिवची न्ही। सावथ गोंय तूं आख्या गोंयांत जावपाक दिवची न्ही।
आख्या गोंयांत 40 सुमार ग्रामसभांनी रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. गोंयांत राजभास कायद्यान बदल करून रोमी लिपी देवनागरी संगता एक सारको दर्जो दिवन रोमी लिपीचो भेदभाव करतात तो थांबोवप. ग्रामसभान थाराव घेवन तो थाराव आमी भारताच्या दिल्ली आसलेल्या लिंग्विस्टीक मायनॉरिटी कमिशन हाका हे कमिशनाक विनंती करून थारायला. तुमचो आमी स्वागत मागता आनी एक मतान तुमकां ही रोमी लिपी गोंयच्या राजभास कायद्यान धाडूंक जाय जाल्यार सगळ्यांनी तुमी एक मतान हात काडून गोंय म्हणचे. Whatever resolution taken, give it to all the authorities. In fact, the managing director and chairman addressed to the managing director and chairman of IDC to our MLA, Alice Sindora, because he also had a habit after to say after the you so second, third is to the tourism minister. आज ग्रामसभा डिस्कशनात 3 पॉइंट आले. एक म्हणल्यार रिगार्डिंग डिस्कशन रिगार्डिंग सायमन फेस्टिवल. सेकंड पॉइंट आसलो रिगार्डिंग गार्बेज हँडलिंग प्लांट जो वेन्ना येवपाक आनी थर्ड आहा तो रिगार्डिंग रोमी कॉंग्रेस. सो फर्स्ट पॉइंटाचेर आमी डिस्कशन केलें रिगार्डिंग सो अनएनोमसली इट इज सगळ्यांनी डिसायड केला आमकां सनबर्न नाका म्हणून सांगलें. सेम वे रिगार्डिंग गार्बेज हँडलिंग प्लांट सगळ्यांनी एक्चुली पयलीं ग्रामसभा घेयल्ली अपोज केल्ली. आतां सेम टू बी डन नाव सगळ्यांनी अनएनोमसली सांगला की गार्बेज प्लांट आमकां वेन्ना नाका. रिगार्डिंग कोंकणी स्क्रिप्ट रोमी कोंकणी स्क्रिप्ट इट इज ओके. The project which is coming, it's supposed to be MRF material recovery center. It may be the wet project, and people of the Lotni are fully opposing that project. And anonymous resolution has been adopted now to oppose that project because it is falling under jurisdiction of village panchayat Lotni. The land belongs to someone else, but the jurisdiction falling in Lotni. And Lotni villages felt that it is having some various problems like waste and all, smell, stinky smell. So many villages felt about that. Last body has sent a letter so many, but we have not received reply from JWMC who is undertaking that project, neither the IDC. So we are awaiting, and again after this resolution I will be sending all the letters again to them and make sure that at least the technicality shall be cleared, because we are in the villagers, panchayat body, not aware of what is going on in that project. That is the stand of the villagers. गोमंतक टीव्ही खातीर लोटलेच्यान भीमा पाटील. आता एक धक्कादायक बातमी. भाटीवाडा नेरूल वाठारात गॅस सिलिंडराचे गळटेक लागून स्फोट जावन आवय पूत जखमी जाले. दोगांचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. फुडलो तपास सुरू आसा. भाटीवाडो नेरूल वाठारांतल्या एका घरांतल्या गॅस सिलिंडराक गळटी. घर बारीक आशिल्ल्यान आनी घराक जनेलां नाशिल्ल्यान गॅस गळटेचें रुपांतर स्फोटांत जालें. ताका लागून हे घडणुकेंत आवय जया शिरोडकार आनी पूत दिलेश शिरोडकार गंभीर जखमी जाली. देखून तांकां उपचारा खातीर सध्या हॉस्पिटलांत दाखल केला. हो स्फोट इतलो खरो आसलो की फाटल्या घराक लेगीत ताचो धक्को बसलो. फाटल्या घराच्या जनेलाचे ग्लास फुटले. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास सुरू आसा. रिजनल ऑफिसर एचपीचो ताका हें बरोवन आमी हें मागचें पडटलें आनी तें आमी करतले. तांकां लेटर बरोवन एक्झॅक्टली कितें जाला पळय तें कितें आसा जाणा ह्या बसीचे इन्सिडंट खूब कडेन जाता. ह्या बसीचे हेका अनकॉन्फायन्ड वेपर क्लाउड एक्सप्लोजन म्हणटा. एक आसा ब्लॅवी बॉयलिंग लिक्वीड एक्सपांड वेपरायज एंड देन एक्सप्लोड. तितून खऱ्यांनी न्ही उजो आसता, सरावंडींग उजो आसता आनी मदीं सिलिंडर आसता. पूण ही केस आहा पळय हितून लिकेज जाल्यात. लिकेज जावन हो रूम पॅक आहा. पॅक जावन ती भितरूच उरल्या आनी जेन्ना उरता पळय म्हणजे जेन्ना पेटोवंक वयता कितें तेन्ना तिका स्पार्क जावन ती एक्सप्लोजन जावन तो खंयसरल्यान तरी भायर सरपाक सोदता. सो ताका जागो भायर सरपाचो आसता पळय तो फक्त दार आसता पळय तितूंतल्यान तो भायर सरपाक सोदता. सो तें एक जावंक शकता. पूण आमी हेजेर हें करपाक शकना. फक्त HP डीलर किंवा जे पळय तेंचो रिजनल ऑफिसर आसा पळय तेंचे कडेनूच सारकें एक्झॅक्टली कितें दोना भितरलें किंवा बाकीचे दुसरें कितें एखादें इलेक्ट्रिकली कितें आसूंक शकता तें तेंचे कडल्यान. पूण हितून सिलिंडर ब्लास्ट जावंक ना. हितून सिलिंडर ब्लास्ट जायना.
गॅस आसा पळय ती भायर वयता आनी ती प्रेशरायज जावन उरता ती. आनी कितें दुसरें आसा, LPG इज हेवियर देन एअर. दुसरो तिचो एक्सपान्शन रेशियो आहा पळय 1:273 टायम्स एक्सपांड जाता. म्हणजे तुम्ही चिंता की बारीक हे जर 1 kg पासून जाल्यार तर 273 टायम्स ती वाडटली. आता कितली वाडल्या आनी कितलो तेजेर प्रेशर जाला पळय त्या प्रमाणे ती मागीर स्पार्क जातकूच ती हें जाता. हांव थंय बसून आमच्या फुडल्यान पेपर वाचतालो तेन्ना स्फोट जालो 7:40, 7:35, 7:40 ह्या टायमार जाता. तेन्ना स्फोट म्हाकाय दाखोवना, म्हाका सगळे कानान दोनी बसले आनी त्या बरोबर फुडल्यान उजो येयलो सगळो, दोळ्यांनी कांय दिसना जालें. तशें थंय बसलो थंय पेपर थंय उडयलो आनी सगळो भितर धांवलो. आतां कितें जालें तें कळना. मागीर थंय भितर जाता आमचो आवाज येयलो भितर कितें वाड्यान उडयला तितल्यान तसोच हांव भायर येयलो. भायर धांवन येवन जाल्यार पळयल्यार ती भितर आसा. भितर तांकां उलयलो हाडली भायर दवरली. मागीर ती येयली सगळीं शेजारी येयली खुर्ची तांकां भायर घाली आनी हांव ते पेपर वचून ते हेजे प्लास्टीकचे फुडल्यान आसले पूण सगळे कोण तेजे कितें आसले तितले तेजेर बसून थोडे भितर म्हाजे थोडे व्हडले जनाला तेचे ग्लास फुटले आनी भितर सगळे कोयत्याचो शिवड जालो. सगळे आख्खे भितर कोयते पडलेले सगळे. भाटीवाडो नेरूळ हांगासर आनी आयज सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर एक अशी दुखद घटना समोर येयली. ती म्हटल्यार शिरोडकर फॅमिलीच्या घरान एक स्फोट जाल्याची खबर. हो स्फोट जेन्ना सकाळी 7:30 ते 8 वरांचेर जालो तेन्ना ही म्हायती पर्वरी पुलिसांक तशेंच पिलेन फायर टिमीक कळना फुडें तेंच्यांनी थेट हांगासर धांव घेतली. जेन्ना पिल्यांचे फायर ऑफिसर आनी तेची पुराय टीम हांगासर पावली तेन्ना तांकां अशें दिसून येयलें की जी शिरोडकर फॅमिली आशिल्ली जया आनी तिचो चलो दिलेश शिरोडकर हिका लागच्या कांदोलीम PHC सेंटरान उपचारा खातीर व्हेले. तशेंच तांकां थंयच्यान GMCन प्रिफर करण्यात येयलें. फायर टीम जेन्ना हांगासर पावली तेंच्यांनी रितसर अशी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें. तशेंच पर्वरी पुलीस हांगासर पाविल्ले तेंच्यांनी हांगासर इन्वेस्टिगेशन केलें तेन्ना अशें कळण्यात येयलें की काल खंय तरी रातच्या वेळार चुकून मे बी जी गॅस ही आशिल्ली ती ऑन उरली आनी सकाळी जेन्ना जया शिरोडकर जी आसा तिणें जेन्ना गॅस पेटयली तेन्ना हो स्फोट जाल्याची खबर येयली. तो म्हणटा TV खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागून सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जालां. देवादयेन जिवीत हानी जावंक ना मात सामानाचें भरपूर प्रमाणात लुकसाण जालां. मांद्रेच्या योगेश पाडलोसकर हांच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फांतोडेर सकाळी उजो लागलो. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचें लुकसाण जालां. ह्या घडणुकीन जिवीत हानी जावंक ना मात सामानाचें भरपूर लुकसाण जालां. म्हाका येयला 5 सुमार फोन येयलो म्हाका सेक्रेटरीन फोन केलो तेन्ना हांव हांगासर येयलो. फायर ब्रिगेड फोन आतां फायर ब्रिगेड फोन लागना मागीर लँडलायन केलो सरान फोन केलो मागीर हांगा फायर ब्रिगेड येयली आनी पयली आतां हांगा पेट्टा ओके हांगासर येयलो हे उजो पळोवपाक ट्राय केलो उजो वत पावना हांगासर येयलो आनी पावलेलो मागीर गेलो वयर मागीर तेन्ना सर पावलो ते हें केलें आनी आग बी सगळी हें केलें मागीर फायर ब्रिगेड येयली आनी बालदी थोडें सरान बी पाणी मारलें आनी हाडलें आमचे भितर फ्रीज बी हाडलें खूब फ्रीज हाडले TV हाडले तें हाडलें. ओके कशें काय लागलें तुका काय कशें कितें काय कळोंक ना सर सगळें कितें जालें तें. ओके सो टोटल एक अरावंड 25 लॅक्स आमकां लुकसाण जाल्लो आसा. भितर आमचे एम्युनिशन आहलेले आनी प्लस गन आहले ते सगळे मेल्ट जाल्लेले आसा. लॅपटॉप आहलो सर्वर आहले सगळो आमचो कंप्लिटली डिस्ट्रॉय जाल्लो आसा. ओके कितें कशें कितें खातीर लागले बी कितें ना अजून काय खबर ना कशें कितें. ओके कोणाक अशें काय इंजुरी बी इंजुरीज कोणाक काय जाल्लें ना फक्त सगळें डॅमेज जाल्लेलें आसा सगळें मेल्ट जाल्लेलें आसा. गोमंतक TV खातीर निवृत्ती शिरोडकर. व्हडलेवाड ताळगांवच्या एका फ्लॅटाक उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान वॉशिंग मशीन आनी देवाऱ्याचो लासून गोबर जालो. सुदैवान हे वेळार फ्लॅटात कोण नाशिल्लो म्हणून जिवीत हानी टळ्ळी. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी घडणूक थळार येवन उजो पालयलो. वॉशिंग मशिनाचेर दिवो दवरिल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो दुबाव उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उक्तायलो. तेजी कुशीक रावता आमी उजो येताले म्हणून परत इंडोनी पळय जाल्यार उजो येताले आमचे चेअरमॅनाक गेलो फोन मारपाक मागीर येयलो आमी हेका फोन मारले म्हणून रोखडेच काडले आमचे बावी सुद्दां काडले आनी दारू काडले वॉशिंग मशिनाक घातलो. सो भरपूर धुंवर येयलो. उजो येयलो. ओके कितल्यांक सुमार 10 सवा 10 सुमार. ओके सो सगळे उजो वॉशिंग मशिनाक लागलो. वॉशिंग मशिनाक
खंयचो वाडो आनी कितें आनी काय ना आमकां पुलीस कंट्रोल रूमांच्यान 10 जावन 12 मिनटांक कॉल आयले फ्लॅटाक उजो लागला म्हणून आमची इमिजिएटली आमची पणजे फायर स्टेशनची गाडी आमी स्पॉटाक पावले एक 5 मिनटां भितर पावले आमी. सो कितें लुकसाण जालां तेंचें? लॉकडावन जाला ते एक वॉशिंग मशीन जाला आनी एक तेजो देवारो आनी बाकीचे बारीक बारीक कितें ते देवारान सामान ते फोटोज बिटोज आहा ते तेजे डॅमेज जाल्या. आनी कितें कारण आसा? तेणें कितें केलां एक तेजी देवाचो तो देवारो तेणें ते वॉशिंग मशिनाचेर दवरलेलो तो मेल्ट जावन तेका वॉशिंग मशिनाक उजो लागलो हे कारण एक आसूंक शकता. चड करून हेंच कारण कित्याक तेणें वॉशिंग मशिनाचेर तेणें दवरलेलो सो ते शॉर्ट सर्कीट मेल्ट जावन तेका उजो पेटला. ओके ते देवाचे हे आमचे आरत आहा ती हय तेचेर दवरले आनी तेचेर तेका लागून ना तेजेर लागूनच उजो पेटला. सो शॉर्ट सर्किटाचे काही शॉर्ट सर्कीट जावन तेन्ना कोण नासली सगळ्यां घरान कोण नासले? घरान कोण नासले घर लॉक आसले मागीर इमिजिएटली सायडीच्यान तेजे दार उगडले आनी आमकां उठून दिले भितर. ओके. बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्ल्या प्रकरणात फातोडा सोनसोडा वाठारात एक गाडी जप्त केली. ही गाडी 3 म्हशी घेऊन शेल्डेच्यान सुरावले वताली. मात ह्या संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान मडगांव आनी कुडचडेच्या बजरंग दलान सध्या फातोडे पुलिशेंत हे विशीं कागाळ नोंद केल्या. पणजेचो आदिलशाह पॅलेसाची सामकी ओतिकाय जाल्या. हे पॅलेसीत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय आनी वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराच्यो म्युझियमूय आसा. आदिलशाह पॅलेसीच्या ओतिकायेचेर हो स्पेशल रिपोर्ट. हो पणजेचो आदिलशाह पॅलेस, पयलींची विधानसभा, ताका जुने पलाशूय म्हणटात. गोंयच्या दायज आशिल्ल्या ह्या वास्तूची सध्या सारकीच अवतिकाय जाल्या. वचात थंय ती गळटा. हे पळयात आदारा खातीर ह्यो अश्यो धिग्यो लायल्यात. ह्या वास्तूंत कला अकादमीचे प्रशासकीय कार्यालय चलता. ते भायर वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासीस आनी हांगासरूच सरकाराचे म्युझियमूय आसा. पयलींच ह्या दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वयल्यान तातूंत हो सगळो कारभार. ह्या विशयी कला आनी संस्कृतीक मंत्री गोविंद गावडेक विचारल्यात. ताणें सांगलें ते अशें. एक गोष्ट म्हणल्यार डायरेक्टर ऑफ आर्ट अँड कल्चर हे ते ऑफिस थंय ना. ते कला अकादमीचें आमचें ऑफिस जें आसा तें आमी टेम्पररी शिफ्ट केल्लें आसा. दुसरी गोष्ट कला अकादमीचें वेस्टर्न म्युझीक जें आसा तें आमी नेक्स्ट वीक म्हळ्यार आमी आमच्या ओरिजिनल जी प्रिमायस जी आसात अर्थात कला अकादमी जी आसा थंय आमी शिफ्ट करतले. ती बिल्डींग जी आसा ती डिविजन 1 PWD पळयतात आनी ताजो ताबो जो आसा तो JD कडेन आसा. त्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन जें कितें आसा तें हांव चड कांय दिवपाक शकना. वी आर ओन्ली टेम्पररी आमी थंय शिफ्ट जाल्ले आसात इन ऑर्डर टू आमचें हें काम चलतालें म्हणून. पूण डेफिनेटली म्हाका दिसता इंडियन क्लासिकल म्युझीक, वेस्टर्न म्युझीक, आमची लायब्ररी जी आसा ती नेक्स्ट वीक म्हळ्यार कला अकादमी इन हाऊस जातली. ऑलरेडी कॅन्टिनाचें काम आमी ऑलरेडी सुरू केल्लें आसात. पूण डेफिनेटली फक्त एडमीन ऑफिस जें आसा तें आमगेलें फर्निचर घालपाचें जें काम जें आसा तें सुरू आसा आनी इट वील टेक अनदर 20 days or 25 days अशें सुमार लागतलें इन्स्टॉल करपाक. आमी आसात सध्या आदिलशाह पॅलस जे आसा ते आनी हांगासर ओल्ड सेक्रेटरीएट अशें सुद्दां म्हणटात. जाल्यार आदिलशाह पॅलेसाची ही जी बिल्डींग आसा ती सारकी म्हणजे ओल्ड स्ट्रक्चर आनी हेरिटेज बिल्डींग आमी म्हणपाक शकता. ही जी बिल्डींग आसा ती आनी ह्या बिल्डिंगेची जर परिस्थिती आमी पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सारकी दोळ्यांतल्यान दुकां येता. ही पयली म्हणजे आदिलशाह पॅलस म्हणजे तेन्ना हो पॅलस कसो आशिल्लो आनी आतां जर ह्या आदिलशाह पॅलेसाची परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच बिकट अशी परिस्थिती जालेली आसा. खरी जर परिस्थिती पळयत जाल्यार हांगासर सगळें जें आसा ती म्हणजे दिगी लावन दवरलेली आमकां दिश्टी पडटा. खंयसर उदक गळटा तें आमकां दिश्टी पडटा.
पडटा. तेंच्यांनी उदक गळिल्ल्या कारणान थंयसर तेंच्यांनी तस्त बालदी दवरलेली सुद्दां आमकां दिश्टी पडटा. जाल्यार ह्या आदिलशाह पॅलेसाची सारकी बिकट परिस्थिती जाल्या. आनी हांगासर म्हत्वाचें म्हटल्यार हे जे म्युजियम आसा त्या म्युजियमान हांगासर भुरगीं म्हणजे आमचे युनिवर्सिटीची भुरगीं सुद्दां हांगासर येवन जी आसा ती म्हणजे हे जे स्ट्रक्चर आसा ताचे बद्दल स्टडी करपाक सुद्दां गोंयांतलेच न्हय तर गोंया भायले सुद्दां म्हणजे स्टुडंट आसा ती हांगासर येवन हांगासर स्टडी करतना म्हणजे आमकां आतां जर आमी पळयत जाल्यार दिश्टी पडटा. गोमंतक TV खातीर वर्षा आश्वेकर. आयतारा जाल्ल्या तळगांव ग्रामसभेत रोमी लिपी वांगडा उदकाचो दोंगर कापणीचो विशय फुड्यान आयलो. ह्या वेळार रोमी लिपीक समान दर्जो दिवपाच्या थारावाचेर कसलोच निर्णय जावंक ना. थळाव्यांनी दिल्ल्या थारावाची प्रत आमी सरकारा फुडें मांडटले असो पंचायतीचो निर्णय आसा. तशेंच उदक आनी दोंगर कापणीचे प्रश्न बेगोबेग सुटावे करतले अशें आश्वासन सरपंच मारिया फर्नांडीस हांणी दिलें. दोंगर कापणी उदकाचो प्रश्न सुटावे करपाक ताळगांव पंचायत अपयशी थारला. गांवांत रस्तो वाडोवपाक सुवात ना जाल्यार 10 मीटर रस्तो कशे वाडयतले असो प्रश्न थळाव्यांनी उपरासलो. पंचायतीची मेलिंग सिस्टम फेल. आमी धाडिल्ले मेलिंग पंचायती कडल्यान केन्नाच जाप मेळूंक ना असो सिसिलाचो आरोप. Asking for equal status for Romi Lipi. Okay, most of the Goa panchayats have already taken the resolution because see now 80% of the population are using Romi Lipi for their Konkani writing. We cannot write in Devanagari, so I request everybody to be asking for equal status for Romi Lipi. Shortage in a sense like आमचो तालिगांवचो प्रॉब्लम उदकाचोच म्हणून इट इज एवरीवेर पीपल आर हॅविंग अ प्रॉब्लम ऑफ वॉटर. मागीर आमचे तालिगांव उदक येयलें जाल्यार सकाळचें येता त्या लोकांक सांजचें येता. दॅट इज वॉट इश्यूज काडलेले हो प्रॉब्लम सॉर्ट आउट जावपाक जाय म्हणून CMाक कडच्यान फुडें घातलं एंड वी आर होपिंग इट वील डेफिनेटली कितें प्लॅनिंग घातला प्रपोजल कितें घातला. प्रपोजल तेणी घातलेलें आसा लायक मोस्टली सोसायटी जावन आमची हायड्री आसा आनी वॉटर पंपींग शॉर्टेज लायक तांकां बारीकूय उदक येता म्हणून खूब जाणांचे प्रॉब्लम जाल्लेले आसा. बट टू दीस एक्सटेंट MLA जेनिफर मुन्सिराल इज टेकिंग अ इनिशिएटिव्ह टू फिनिश दिस प्रॉब्लम सून एज पॉसिबल. That is not. So you support a CM statement. You support CM statement. रेझोल्युशन घेतल्या की रोमी कोंकणीक रोमी कोंकणी आनी देवनागरी दोन्ही बरोबर इक्वल स्टेटसा खातीर आमी रेझोल्युशन आतां रिजॉल्व केला. आदल्या पंचायतीन आदल्या ग्रामसभेन आमी एक रेझोल्युशन मांडलेलो की आमच्या वाठारान उदक ना लोकां कडेन. उदक नासतना तुमी कोणाकूय कन्स्ट्रक्शन लायसन्स दिनाका. न्ही पळय कन्स्ट्रक्शन आहा ती येवंक उपकारो ना. तरी पूण हे कितें करता न्ही कन्स्ट्रक्शन लायसन्सां दिता. एक पळय कन्स्ट्रक्शन लायसन्स तेणी दिल्या आतां 150 फ्लॅट येवपाच्या मागीर थिंगा आनी 500 फ्लॅट येवपाच्या. आमी पळय ऑलरेडी तालिगांव रावता त्या लोकांनी उदकाक कितें करपाचें कळ्ळें. म्हणजे आमकां उदक मेळना पूण तुमी नया लोक हाडटा आमच्या वाड्यान आमच्या गांवान आनी तांकां उदक दिवंक सोदता. सो दीस तालिगांव पंचायत and the Taligaon Gram Sabha is a complete farce. कित्याक उलोवंक जाय त्या सरपंचान ती उलयना पूण आमी उलयता तितले ते कडेन कांय रिस्पॉन्स ना आनी कांय सांगपाक ना. फकत ती म्हणटा नो वी वोंट टेक दीस रेझोल्युशन, वी वोंट टेक दॅट रेझोल्युशन, वी वोंट डिस्कस दीस मॅटर, वी वोंट डिस्कस दॅट मॅटर आनी कांय फायदोच ना. आनी वयल्यान ते इन्सल्ट करता. आता इतले कॉम्प्लेक्सीस भरपूर आहा की आमच्या सोसायटीन पासून उदकाचे प्रॉब्लेम आहा. एवरी समर सीजन आमकां टँकरी हाडपाक जाय अँड एवरी सोसायटी इन तालिगांव इज गेटिंग वॉटर. सम पीपल फ्रॉम द डे दे एंटर इन टू द सोसायटी तांकां उदकाचे प्रॉब्लेम आहा आनी लाखांनी ते उदकाक पयशे दिता. सो हाव इज दीस गोईंग अहेड. सेकंडली इज अनदर इश्यू दॅट वी रेज्ड अप वॉज हिल कटिंग. तुम्ही जाणा की वॉट हॅपन इन केरला आणि ते फ्लड जावन लोक मेल्या पासून थिंगा अजून पासून बॉडीज रिकवर करता. वाय आर वी वेटिंग फॉर दॅट ऑपॉर्च्युनिटी. CMन लेटली सांगला की बाबा दिस ऑल दिस हिल कटिंग दॅट इज हॅपनिंग ॲक्शन टू बी टेकन ऑफ. येस और नो ॲक्शन शुड टू बी टेकन ऑफ. विनायक सामंता सहित ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक TV.
गोंय कोणाच्याच बाणाक लागून निर्माण जावंक ना. आदिवासी समाजाक लागून गोंयचें अस्तित्व तिगून उरिल्लें आसा. शिक्षण, संघर्ष, सरकारी कामां मेळ्ळ्यांत, तशेंच राजकारणांत वांटेकार जायात आनी गोंयचो सांबाळ करात अशें गोमंतकाचे संपादक संचालक राजू नायक हांणी आदिवासी संघटनेच्या कार्यावळीर उलोवप केलें. संघटनेची दिशा सामाजिक, सांस्कृतिक सगळ्यात व्हडली दिशा राजकीय दिशा, पॉलिटिकल थॉट. म्हणून हांव बरें आयज एक सॉंग शिकरात मुखार सरा दुसऱ्या शिकयात म्हणून एक सॉंग करतो. एज्युकेशन इज पॉलिटिक्स. शिकपाक आंबेडकर म्हणून शिकात आनी झूज दियात, संघर्ष करात, झगडात. आदिवासी भुरग्यांनी तोच संदेश आमचो. तुम्ही झगडात, शिकात आनी झगडात. तुमच्या रायट्सा खातीर झगडात आनी तुमचे गोंय सांबाळून दवरपा खातीर झगडात. ही गोंय तुमची, ही गोंय तुमी घडयल्या, ही गोंय जर आज उरले आसत जाल्यार तुमकां आदिवासी गोंयांत कितें करूं ना. आदिवासी पयले पंगडांनी गोंय घडयलें. आमी जर परशुराम हो उद्देश करतात. परशुराम म्हणजे इज ए मीथ, एक दंतकथा, ती घडयली दंतकथा. कित्याक एक बाण मारलो गोंय घडलें, बाण मारून गोंय घडना. ही एक मारशी आनी दरदर आशिल्ली. हांगा सगळे मातयेन सगळें उदक भितर आयिल्लें. हांगा उदक फाटल्यान वचचें पडलें. ते फाटल्यान व्हरून थंय शेतां पिकोवची पडली. रावपा खातीर लोकांक घरां तयार करची पडली. लोकांक इतलेंच न्हय, हांगा नुस्तें पागपा खातीर खाजनां तयार करची पडली. खाजनां भितर जे पळय खारें उदक येता, त्या खाऱ्या उदकान शेतां रोवपा खातीर तशे तरेची शेतां, तशे तरेची बियो तयार करची पडली. इतलें सगळें येदें व्हडलें काम आदिवासी केलां. आनी आदिवासी ताजे कितें मेळ्ळें? रवींद्र जाल्यार सांगतो अजून एससी कम्युनिटी रिजर्वेशन ना, अजून विधानसभेत तांचो खरो आवाज पावना, अजून राजकीय झूज सुरू जावंक जाय. ज्या लोकांनी झूज दिलें तांकां फाटल्यान दवरलें, वेगळेच लोक सत्ता भोगतात. म्हणून हांवें म्हणलें तशें शिकात, झूज दियात, तुमचो अधिकार मेळटा. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता. हांव दिप्ती तुमची रजा घेता आनी अपडेटेड खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. पारुल यूनिवर्सिटी का ऑनलाइन MBA प्रोग्राम, आपके प्रमोशन का एलिवेटर. पारुल यूनिवर्सिटी, वडोदरा, गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढतात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आमी बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आमी तुमचे खातीर लढटात. आमी तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आमी गोंयचे प्रश्न मांडतात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक, सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आमी तुमचे प्रश्न मांडतात.
तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. लोटलेच्या ग्रामसभेत सनबनाचो विषय तापलो. लोटलेच्या नागरिकांनी वेर्णा सनबन आयोजनाक ग्रामसभेत विरोध दाखयलो. सनबनात ओव्हरडोस जाल्ल्यान खुबशा तरणाट्यांक आपलो जीव वगडावचो पडला. देखून सरकारान सनबनाचेर कायमची बंदी घालची अशी मागणी लोटलेच्या ग्रामस्थांनी सरकाराक केली. उपरांत ग्रामसभेत सनबना आड तशेंच देवनागरी आनी रोमी कोंकणीक समान दर्जो दिवचो म्हणून थाराव संमत जालो. मजगती कोयर प्रकल्प आमकां वेर्णा नाका म्हणूनय ग्रामस्थांनी विरोध दाखयलो. भाटीवाडो नेरूल वाठारांत गॅस सिलिंडराच्या गळटेक लागून स्फोट जावन आवय पूत जखमी जाली. दोगांयचेर हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसात. घर बारीक आशिल्ल्यान आनी घराक जनेलां नाशिल्ल्यान गॅस गळटेचें रुपांतर स्फोटांत जालें. ताका लागून हे घडणुकेंत आवय शिरोडकर आनी पूत दिलेश शिरोडकर गंभीर जखमी जाली. देखून तांकां उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केला. हो स्फोट इतलो खर आशिल्लो की फाटल्या घराक लेगीत ताचो धपको बसलो. फाटल्या घराच्या जनेलांचे ग्लास फुटल्या. मांद्रेच्या यश शूटिंग अकादमीक आयतारा फातोडेर सकाळी उजो लागून सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जाला. देवादयेन जिवीत हानी जावना, मात सामानांचे भरपूर लुकसाण जाला. शॉर्ट सर्किट जाल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो अदमास आसा. उजो लागिल्ल्यान धनी योगेश पाडलोसकर हांकां सुमार 25 ते 30 लाखांचे लुकसाण जाल्या. ह्या घडणुकेत जिवीत हानी जावना, मात सामानाचे भरपूर लुकसाण जाले. आयतारा मध्य प्रदेशाक एक एअरक्राफ्ट विमान क्रॅश जावपाची घडणूक मुखार आयल्या. ह्या घडणुकेन 2 पायलट जखमी जाले. सुमार 1:30 ही घडणूक घडल्या अशें कळटा. इंजिन फेल जाल्ल्यान हे विमान क्रॅश जालां अशें कळटा.
व्हडलेबाद ताळगावच्या एका फ्लॅटांत उजो लागलो. उजो लागिल्ल्यान वॉशिंग मशीन आनी देवाऱ्याचो लासून गोबोर जालो. सुदैवान ह्या वेळार फ्लॅटांत कोण नाशिल्लो म्हणून जिवीतहानी टळ्ळी. थळाव्या लोकांनी उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत तांणी घडणूक थळार येवन उजो पालयलो. वॉशिंग मशिनाचेर दिवो दवरिल्ल्यान हो उजो लागिल्ल्याचो दुबाव उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी उक्तायलो. फातोडेचो आमदार विजय सरदेसाय हांणी कुडचड्यार संडे डायलॉग आयोजीत केला. मात हे विशींची म्हायती काँग्रेस प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकार हाका दिवना. विजय सरदेसाय काँग्रेसीक भियेता काय कितें असो प्रश्न काँग्रेसीचो मोरेनो रिबेलोन केला. आल्तीन वाठारांतल्या एका पोरण्या इमारतीचो भाग कोसळिल्ल्यान पणजे महापालिकेन ती इमारत मोडपाक सुरवात केल्या. हे काम सुरू आशिल्ल्यान सांतिनेज ते आल्तीन मेरेन रस्तो येरादारी खातीर बंद दवरला. तशेंच लागसारच्या 4 घराब्यांची हॉटेलांत रावपाची सोय केल्या. शेनवारा ती पोरणी इमारत कोसळिल्ली. ताच्या उपरांत महापौर रोहित मोन्सेरात हांणी त्या इमारतीची पळोवणी करून इमारत मातये बरवण करची म्हणून आदेश दिल्लो. बेकायदेशीर मशीनची तस्करी केल्या प्रकरणात फातोडा सोनसडो वाठारांत एक गाडी जप्त केल्या. ही गाडी 3 म्हशी घेवन शेल्डेच्यान सुरावले वताली. मात ह्या संबंधी कायदेशीर कागदपत्रां सापडूंक नाशिल्ल्यान मडगांव आनी कुडचडेच्या बजरंग दलान सध्या फातोडा पुलिशेंत हे विशीं कागाळ नोंद केल्या. पणजेच्या आदिलशाह पॅलसाची सामकी अवतिकाय जाल्या. हे पॅलसीत कला अकादमीचे प्रशासकी कार्यालय आणि वेस्टर्न म्युझिकाच्यो क्लासी चलतात. ते भायर थंय गोंय सरकाराचे म्युझियमूय आसा. वचत थंय गळटी लागल्या. पयलींच हे दायज वास्तूची ही अशी दशा आनी वेल्यान तातूंतच हो सगळो कारबार.
श्रावण महिन्यात वेगवेगळे सण आम्ही मनयतात. आठवड्याच्या प्रत्येक वाराक श्रावणात परब आसता. तशेंच ह्या महिन्यात येवपी चारूय आयतारांची बायलां पुजा करतात. देखून मांद्रे आशवे हांगासर श्रावणांतलो पयलो आयतार धार्मीक विधी सयत व्हडा उमेदीन मनयलो. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो, आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठतात, खुबशी ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपलां कितें? ह्या दर्यान कितली गुपितां आपल्या पोटांत लिपयल्यात. गोमंतक टीव्ही. आमी बातम्यो खोलायेन सोदतात. आमी खोलायेन वचून बातम्यांचो सोद घेतात. आम्ही बातम्यांची फाटपुरवण करतात. आम्ही तुमचे खातीर लढतात. आम्ही तुमच्या फाटल्यान उबे रावतात. गोमंतक टीव्ही, गोंयच्या प्रजेचो आवाज. आयतारा ताळगांवां जाल्ले ग्रामसभेत रोमी लिपी वांगडा उदकाचो दोंगर कापणीचो विशय फुडें आयलो. ह्या वेळार रोमी लिपीक समान दर्जो दिवपाच्या थारावाचेर कसलोच निर्णय जावं ना. थळाव्यांनी दिल्ल्या थारावाची प्रत आमी सरकारा फुडें मांडटले असो पंचायतीचो निर्णय. तशेंच उदक आनी दोंगर कापणीचे प्रश्न बेगोबेग सुटावे करतले अशें आश्वासन सरपंच मारिया फर्नांडीस हांणी दिलां. सांतिनेज हांगा धोकादायक आशिल्ली बेकायदेशीर इमारत मातये भरवण करपाक सुरवात केली. ह्या वेळार स्लॅबाचे कांय कुडके एका घराचेर पडिल्ल्यान घराचे बरेच लुकसाण जालें. घरच्यांक हे विशीं आदींच सूचित केल्ल्यान सुदैवान कोणाकूच जिवीतहानी जावं ना.
सेगीत पडपी पावसाक लागून मुंबईत सध्या साथीच्या दुयेंसांनी वाड जाल्या. लेप्टोस्पिरोसिस, डेंग्यू, मलेरिया ह्यो केसी चड प्रमाणात पळोवपाक मेळटा. सगळ्यांनी काळजी घेवची. तशेंच आंग दुखणें, तकली दुखप सारकेली कसलीय लक्षणां दिसून आयली जाल्यार लागसारच्या भलायकी केंद्रात दाखल जावचें अशें आवाहन दोतोर करपाक लागल्यात. आम आदमी पार्टीन सनबर्न आयोजका आड पणजे पुलिशेंत कागाळ नोंद केल्या. सनबर्न आयोजना खातीर गरजेचे परवाने घेनासतना आयोजकांनी तिकेटी विकपाक सुरवात केल्ल्याचें आपान आपले कागाळीत म्हणलां. हालींसराक झिका व्हायरसाच्या केसींनी वाड जायत आसा. एडिस हेझळार चाबल्यार झिका व्हायरसाचो संसर्ग जाता. आंग, तकली दुखप ही झिका व्हायरसाची मुखेल लक्षणां. सध्या पुण्यात 73 झिका व्हायरसाच्या दुयेंतींची नोंद जाल्या. केसी वाडिल्ल्यान सध्या थळाव्या लोकां मदीं भिरांत पातळ्या. आयतारा मांद्रेची ग्रामसभा रस्त्याचे विशयावयल्यान बरीच तापली. आस्कावाडा मांद्रे ते हरमल वचपी मुख्य रस्त्याचेर जायते कडेन फोंडकुलां पडल्यात. भौशीक बांदकाम खात्यान ही फोंडकुलां 3 दिसां भितर पुरयली ना जाल्यार रस्ता रोको आंदोलन करतले अशी शिटकावणी मांद्रेच्या थळाव्यांनी दिल्या. तशेंच बेकायदेशीर दोंगर कापणी आनी गटारांच्या विशयावयल्यान ग्रामसभेत चर्चा जाली. दोन 2022च्या वेंचणुकेत गोंयांत मुस्लीम मतदारांची संख्या 85,000 आशिल्ली. 2027त आनीक 10 ते 12% वाडटली. गोंयांत मुस्लिमांचो आंकडो वाडतूच आसा. तांची हांगा वोट बँक तयार जावपाक दिवनाकात अशें विभाग संचालक राजेंद्र भोबे सांगता. अशें जालें जाल्यार ताचो फटको भाजपाक बसतलो. हे विशींची कल्पना आपणे भाजपा फुडाऱ्यांक दिल्या अशेंय तांचें म्हणणें.
शिवोले वाठारांतल्या रस्त्यांचेर फोंडकुलां आसात, ताका लागून जायते ल्हान व्हड अपघात जावपाक लागल्यात। हाका लागून ती फोंडकुलां बेगोबेग पुरवपाची मागणी थळाव्यांनी केल्या। ह्या वाठारांतल्या रस्त्यांची जाल्ली बाबत परिस्थिती सरकाराच्या लक्षांत हाडून दिवपा खातीर शेनवारा लक्ष्मीनारायण देवळा लागसारच्या जंक्शनाचेर व्हड प्रमाणात थळाव्यांनी आंदोलन केलें। एसटी समाजाक राजकीय आरक्षण मेळपाचे लागीं निश्चित जाल्ले आसतनाच आता भंडारी समाजाकूय आरक्षण दिवपाची मागणी जावपाक लागल्या। बस्तनी संघटनेचो अध्यक्ष सुदीप तामणकारान भंडारी समाजा खातीर राजकीय आरक्षणाची मागणी केल्या। ताच्या कोतान भंडारी समाजा खातीर खंय 12 मतदारसंघ आरक्षीत करचे। गांजे उसगांव वाठारांत फाटल्या 3 दिसांच्यान उदकाची पुरवण सारकी जाय नाशिल्ल्यान लोकांचे हाल जाल्यात। पावसाच्या उदकाचेर निंबून रावचें पडटा म्हणून थळाव्यो बायलो सांगतात। सोमार मेरेन उदकाची पुरवण सुरळीत करूं ना जाल्यार 25 MLD उदका प्रकल्पाचें काम बंद करतले म्हणून थळाव्यांनी शिटकावणी दिल्या। येवपी स्वातंत्र्य दिसा खातीर GRPन पुलिसां खातीर परेडीचे प्रशिक्षण सत्र आयोजीत केला। ह्या प्रशिक्षण सत्रात कर्नाटक पुलिसांचो लेगीत आस्पाव आसा। 13 ऑगस्ट मेरेन ही सत्रां चलतली अशी माहिती प्रशिक्षण अधिकारी सुचिता देसाय हांणी दिल्या। कुळ्या वाठारांतले बँक ऑफ इंडिया बँकेचे ATM फाटले कितलेशेच दीस जाले बंद आसा। दूधसागर धबधबो पळोवपाक मोठ्या प्रमाणात पर्यटक कुळ्या येतात। तांकां तशेंच थळाव्या लोकांक ATM बंद आशिल्ल्यान त्रास जाता। देखून संबंधीत प्रशासनान हाची दखल घेवन हे ATM चालू करचे अशी मागणी थळाव्यांनी केल्या। पणजे मार्केटात मोठ्या प्रमाणात नुस्तें येवपाक सुरवात जाल्या।
कर्नाटक, केरला आणि तामिळनाडू सावन ताजें नुस्तें येवपाक सुरू जालें. मात गोंयचें नुस्तें अजून मेरेन मार्केटांत येवना. सध्या मडगांवच्या होलसेल मार्केटांतल्यान नुस्तें हाडटात. गोंयचें नुस्तें येवपाक आनीक थोडे दीस लागतले म्हणून नुस्तेकार बायलां सांगतात. उटंगाराच्या पडिल्ल्या पावसाक लागून पणजे खुबशीं झाडां हुमटून पडल्यात. अशें आसतनाय पणजे महानगरपालिकेच्या कर्मचाऱ्यांनी हाची दखल घेवन ही झाडां कातरून रस्त्या कुशीकूच दवरिल्लीं. 10 ते 15 दीस जावन गेले तरी ही कातरिल्लीं झाडां आसात तशींच आसा. हाका लागून अपघाताची शक्यताय न्हयकारूं येना. बेगोबेग ही कातरिल्लीं झाडां उखलून रस्तो येरादारी खातीर सुरळीत करचो अशी मागणी जावपाक लागल्या. दिवचले रानभाज्यो महोत्सव उमेदीन जालो. खोतीगांव काणकोणच्या आदिवासी महिला मंचा वतीन आयतारा आयोजीत केल्ल्या ह्या महोत्सवाक दिवचलच्या बायलां कडल्यान प्रतिसाद मेळ्ळो. दिवचल पालिका सभाघरान ह्या रानभाज्यांच्या महोत्सवाचे आयोजन केल्ले. ह्या महोत्सवात रानात फुलपी वेगवेगळ्या प्रकारच्या भाज्यांचे प्रदर्शन मांडिल्ले. ते भायर आदिवासी मंचाच्या बायलांनी तयार केल्ले वेगवेगळ्या प्रकाराचे पौष्टिक खाद्यपदार्थ विकपाक दवरिल्ले. महोत्सवाक आयिल्ल्या बायलांनी भाज्या सयत वेगवेगळ्या खाद्यपदार्थाची खरेदी केली. तेल वापरिनासतना भाज्यो कश्यो शिजोवप ताचे प्रात्यक्षिक ह्या वेळार दाखयले. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही. तुमचो टीव्ही. आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्ष तुमचे खातीर. आम्ही लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर. तुमचो टीव्ही, गोमंतक टीव्ही. ह्या दर्याक पळयतकीर म्हज्या मनांत खुबशे तरंग उठटात, खुबशीं ल्हारां उसळटात. ह्या दर्याच्या पोटांत लिपला